Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I rise in support of my cut motions and oppose the demand. I will speak on demand number 76, which is electricity. First thing is, I want to bring to the attention of the House that when there was underground cabling being done, there was no proper monitoring activity which was being done. The contractor with his workers came, they just were digging left, right, center, and they were breaking the gutters, they were breaking the cross drains, and there was absolutely no proper control. It was like fury at rage, the way they were cutting. Following that, the restoration works. I've already brought it to the attention of the Honourable Chief Minister and the Honourable Power Minister. The restoration that they claim is of two parts. One part is relating to restoration of the gutters, the drains, the cross drains, which have been broken. And after that will be the tarring which will be done by the PWD. PWD refuses to do the work unless these people have put it. And it's only like a ping pong which is going on between one to the other. We have to phone them, we have to threaten them, and then they come with their laborers. Suddenly they disappear. And I think this may be across other constituencies whether you are facing this problem. The contractor, if it is part of his contract, he is bound to fulfill it, and you are bound to ensure it is done. Otherwise, our works consequently are getting delayed. Smart meters we have spoken. Honourable Speaker, after this underground cabling has been done, we are still facing, not just in areas where the underground cabling has been done, but in other areas. I can understand the other areas, but in underground cabling also we are having frequent power outages. Now this generally is blamed because of the falling of the trees, but there are other causes also which insulators are going, and then you are having problems with the transformer. We are having low voltage and permanent fluctuations, which should not have happened once your underground cabling has been done. I know that you will say that we have not taken the low tension lines underground, but it should not happen. The frequency in which it is happening, it should not have happened. The transmission and distribution lines losses. In your LAQ unstart 48, you have given me that answer, which shows that the department has done well to control the transmission and distribution losses, bringing it down intrastate to 7.67%. The causes for this TND, but transmission and distribution losses, you know, are commercial losses, technical losses, and we can minimize the technical losses if you have upgraded instruments and machineries, including your jumpers and everything which are more recent. I think if you invest in that and you get it, and even transformers, because long distance of a line will give you low voltage at the end of the line. So if we can have more transformers being put up, I think that will go a long way to controlling this power voltage fluctuations or the low voltages. I ask one question to the Honourable Minister as to that last time you have given us a list of power defaulters which runs in lakhs of rupees. What action has been taken to recover the amounts due from them? Because any small man, if he is defaulting, maybe 2,000, 5,000, the department issues notice, next month they come to cut their electricity. But this person continues, this big entities, I say, big losses are there, not only on department, but I'm sure that these will be considered along with the losses of the department for the purpose of justifying a raise in our tariff hike. So I believe that you should take action immediately. There's another suggestion I wish to make, that whenever we are having these kind of situations where you're having, sometimes you have to have a shutdown for whatever reason, try to have something on your portal where you can put a notice. So at least people can look up, someone can know. Because very often the complaint is that your helpline is not reachable. Sometimes I believe it's not made reachable because they know this is the problem, we will keep saying the same reply, so they switch it off. So nobody knows and they're in the dark.
Fortunately for us, we have made WhatsApp groups in different panchayats, so different areas. So they tell us there is no light and we find out and we answer to them. But it should not be like one gap on our behalf should not be that as if we are running the electricity department. It should be the department itself, we should come out with a system. I'm not asking you to send an SMS to every consumer. Portal with that information. Then, safety kits. In LAQ number 49, you have said that you have already provided safety kits to everybody. But you have also said that in respect of the newly appointed, I'll just read that, safety toolkit and safety shoes to the newly recruited line helpers and contractual staff workers of various divisions is being issued through tender number 6 of 25-26 safety shoes, tender number so and so, and toolkit is 18 of 24-25 is in progress. My only concern is tomorrow they should not get shocked because you're putting them on the field. So I think you should expedite the safety kits for them. Other thing is I want to point out is about pruning of trees. Now the pruning of trees, we have a schedule which you have a shutdown because you are going to prune trees. But then it is getting repeated again and again, where again we are having the shutdowns again. I can understand a tree unexpectedly bent. I can understand a branch unexpectedly came down. But if this kind of regularity is happening in pruning, it means the activity is not being carried out promptly and in time. That means no proper planning and execution. So my request is, please make it that you will have it all right. You can say that Monday, Wednesday, Friday in these areas we will do, and then we'll repeat the cycle next week because you can't keep for the whole day closed. I understand that also. So please make sure, because otherwise each shutdown causes inconvenience, people get upset, people can't work, and now today a lot of them do work from home. And then placement of meters, which we had spoken about, placement of meters, that is causing a grave concern. I think that schedule, I understand that even meter readers are having people where the dogs are coming and catching them and biting them. But if the meters are going to be replaced by smart meters, our question is, even that 10,000 what they were speaking of is not that you're charging us 10,000 for shifting. But for us to shift the meter and put it outside, we will have to bring all the power supply cables from this point and take it back into the house. You are not charging, it will cost us, it will cost the consumer the money. How can you show me, just show me, if someone has paid, just show me. No, not to the department, please understand. I have to make a provision where it will be outside. Then I have to make sure the connection of the wire comes to that point. You will bring it from out to here. And then from here to the inside of the house, I'll have to do it. Please understand, if it is a compound wall is there, then what do? I'll take the cables from here to there. Right now your cables are coming right into the meter. No, I don't know. I got it. You understood. So there will be some expense. I'm not saying maybe 10,000, maybe some 5,000. Something will have to be done to make this arrangement. Then bring it out. And then, because what I'm saying, you're already coming with smart meters. You can postpone the date by a few months. And meantime, you can have your smart meters. By the smart meters, I don't think you'll need necessarily to visit the consumer's house every month. You can check it. If you find that there's a variation, if you find that there is some suspicious activity, go and check it, surprise or otherwise, and that way you can check it up. So these are all the things which I wish to place before the Honorable Minister, and that's what I would. Jennifer Mansara. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to speak on demand number 76. First and foremost, I would like to thank the Honorable Minister and his department for undertaking various works in Talegaon constituency. Conversion of all high tension wires to underground cabling has been completed in Talegaon constituency, and a small section which was in Karanzalim, which I had raised during the last assembly session, is also complete. I would like to thank the Minister for keeping his word on that. Also like to thank the Minister and his department for completing all LT underground cabling in different wards, like in ward number 1, 3, 4, 5, 13, 14, ward number 2 and 7, which covers an area from Donapal to Karanzalim
Bartlem, Tonka and Odshell. Some of these areas used to face frequent power cuts, especially during the rains because of the wind and also because of palm leaves falling on it. Fortunately, this monsoon we didn't have such incidents. Similarly, conversion of underground cabling from IWAU DTC to Alfred DTC in Karanzalem has also been completed. This was another issue raised in the last assembly. I would like to thank the Minister for completing that as well. I would also like to thank the Minister for installing and commissioning transformers under the RDSS at Durgawadi behind Manipal Hospital, Sagar Society, Shankarwadi and near Gopika Vihar. Another reason for thanking the Minister is for procuring and providing skylift machines. I think this was a demand made by many of my colleagues, including myself. So now the skylift machines have been given to all subdivision offices, including one for Talegaon. This benefits maintenance of lines and also provides safety to the linesmen who used to earlier climb the ladder to complete their or to attend their work. I believe this is a step, a very crucial step for functioning of the department at the ground level. In addition, the department has also procured a single phase, fully automated van-mounted cable fault locator, which is essential and it's faster in detecting faults in underground cabling. With the result, the response is quick for restoration. I would also like to congratulate the Minister for the new state-of-the-art substation at Salegaon, which is due to be commenced soon. This substation will fulfill or benefit part of North Goa, specifically the coastal belt, but will also take the load of the Kadamba station, which will reduce, which will help the Tiswadi Taluka. I would like to bring to the information of the Minister we have about 6 to 7 linesmen who are transferred or either retired. So I request the Honorable Minister to please fill in these posts. And I also would like to thank the Minister for expediting safety gear for the linesmen, for the staff. But also I would like to suggest to the Minister to make it mandatory, because I know some of them have gear but they don't use it. I have a few works which are ongoing in my constituency. There are some ongoing works, some which have been tendered, and I would like to thank Minister for issuing 2 work orders to me. I would just like the Minister to please expedite the same. I can give him a list of the works. There are quite a few. I won't go into detail of all the works. I would like to make another suggestion about a change in corroded poles. So maybe taking this up in a phased manner, maybe an inspection could be done of the same, and wherever the poles are corroded, maybe it can be taken up in a phased manner. Installation of street lights in the lane between Zarina Tower to Santines. The tender process is also almost complete. And shifting of poles is another issue I have due to the widening of the road, especially at Odshell Junction, to Our Lady of Lourdes Chapel near Bay 15. The estimates of the same have been done and sent for divisional approval. Minister may kindly look into this. Then I have conversion of LT overheads to underground from Shankarwadi to Community Hall. Administrative approval is already done. No, estimates are done, sorry, and it's gone for administrative approval. So Minister may please look into this as well. Yes. Lastly and most importantly, I would like to thank and congratulate the department for their work ethic and for the service that they provide to Talegaon, which is 24/7. Be it the E. Prakash Sir, AE, Mr. Beg, JE, the linesmen and all the other staff of the department. And this is only possible because of the support of the Minister and his work ethics and the interest that he takes in completing all the work, and whatever he has promised so far and whatever demands were made in the assembly, he has
fulfilled all those demands. Thank you, Speaker, sir. Ullas Thanekar. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता कट मोशनाक ओपोज करता स्पीकर सर माननीय मंत्री आवर मिनिस्टर आनी कॉंग्रेच्युलेशन करता की त्यांनी खूबशी आमची नावेली मतदारसंघात कामां करून दिल्या जावं ते अंडरग्राउंड केबलिंग जे अजूनही काम चालू आसा पण म्हाका एक सांगू सोदता की जे अंडरग्राउंड केबलिंग काम सुरू जालें ते मंथ ऑफ मे आनी जे सगळे रस्ते खणून उडयल्या डिगींग केला आनी खुबश्या लोकांक प्रॉब्लेम जाता ह्या खातीर तुमी ते जे ऑर्डर्स जर दितना मातशे टायमार दिवचे अशें म्हाका दुसरें म्हाजो सदांच एक डिमांड आसता आनी गेल्ल्या फावटी हांव उलयल्लें आनी आयज म्हाजो तो क्वेश्चन आसलेलो पूण तो आयज येवना की आमचे 5 पंचायती हे 5 पंचायतीची एक रुमडामूळ पंचायत आहा ती सब डिविजन 2 आनी दवर्ली आकेबाज नावेली आनी तळावली ही सब डिविजन 3 आसा सो म्हाजी मागणी आहा की ती एकूच पंचायती दुसऱ्या डिविजनान आसा ती तुमी ह्या डिविजनान 3 घालपाची आनी त्या खातीर तुमकां म्हटलें तुमी आन्सर दिला की म्हाका एक ताका ज्युनियर इंजिनियर जाय पडटलो लायनमॅन वायरमॅन 3 जाय पडटले एसिस्टंट लायनमॅन 4 जाय पडटले लायन हेल्पर 6 मिटर रिडर 1 आनी एक हायर ऑफ व्हेकल टू अटेंड फ्यूज कॉल हे जर तुमी जर दिले जाल्यार हो प्रश्न आमचो सॉल्व जातलो कितल्या वर्साची मागणी आहा मिनिस्टर सदांच केन्ना ना म्हणना पूण हे तेणी ते मातशें आत्तां आमचो क्वेश्चन आशिल्लो पूण काही कारणां लागून तो येवना पूण ताका एश्युरन्स दिता हें काम हांव ताचें करता थँक्यू स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की पावसान झाडां खांदयो ज्यो लायटीच्या तेकोन ज्यो आसता त्यो लागता आनी स्पार्क जाता आनी त्या खातीर प्री मन्सून ही कटींग करपाक जाय सो आमच्या मतदारसंघान अशी खुबशी कामां ही प्री मन्सून जावपाक जाय अशी जावना हांवें कन्सर्न इंजिनियराक इन्फॉर्म केला आनी तेणी करता अशें म्हटलां पूण म्हाजें म्हणणें आहा की ते प्री मन्सून जावपाक जाय पावसाच्या पयलीं कारण हे जे स्पार्क जाता तुका लोकांचे घरांतल्यो जे फ्रीज बी आहा ताका वोल्टेज कमी येता आनी मातशे प्रॉब्लेम जाता ह्या खातीर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा त्या प्रमाणे स्ट्रीट लायट ज्यो आसता त्यो आमी जेन्ना सांगता तांकां ते चलना ते काडून व्हरता आनी ते मागीर दुसरे घालपाक तांकां टायम लागता सो म्हाजें म्हणणें आहा की जेन्ना स्ट्रीट लायट करता तेज्या बरोबर ती दुसरी तेंच्यांनी घालून दिवची अशें म्हणून आनी दुसरें एक केन्ना केन्ना स्ट्रीट लायट ह्यो दिसभर चालू उरता रातच्यो बंद आसता तेजेर तुमी मातशें स्टाफान लक्ष दिवपाची गरज आसा आमच्या बाकीच्या जे डिविजन 3 स्टाफ थोडो कमी आहा लायनमॅन जाय लायन हेल्पर जाय हे तुमी आमकां बेगीनूच दितले अशें समजता आनी थँक्यू स्पीकर सर श्री गोविंद गावडे. Speaker sir, demand number 76 and demand number 86 एका सपोर्ट करता आसतनाच कट मोशनाक विरोध करून स्पीकर सर हांव इतलें सांगपाक सोदता फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम गेटिंग द फर्स्ट टायम ऑपॉर्च्युनिटी टू थँक द एंटायर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट during the National Games 2023 which has been hosted by the Goa government. And especially I would like to mention the Chief Engineer, Shri Stephen, who has given the best services to the entire Goa for the successful organization of the National Games. Coming to the electricity demand, हांव एक गोष्ट म्हाका दिसता आदरणीय मंत्री आसा ताका काही गोष्टी खबर आसा आमचे मार्सेल आनी खांडला हो जो भाग जो आसा तो एक डेव्हलपिंग एरिया आसा आनी इलेक्ट्रिसिटीची चड गरज असल्या कारणान आमी एक सबस्टेशन डिमांड केल्लें आशिल्लें प्रोसेसू खूब फुडें पावल्ले आसात पूण 3 वर्सां जालीं ते अजून पर्यंत काही गोष्टी इश्यूज आसात ते रिजॉल्व करून जाता तितले बेगीन ते सबस्टेशन एक टेंडर काडून ते कंप्लीट करून घेवचें अशें ही म्हजी मागणी आदरणीय मंत्र्या कडेन आसा त्याच बरोबर 11 kV अंडरग्राउंड केबलिंग वर्क एट मार्सेल टाउन बेतकी बाणस्तरी ओरगांव एरिया त्याच प्रमाणे आमचे प्रियोळ केरी सावयवेरें वळवय ह्या भागान आमच्यो LT लायन सुद्दां उरिल्ल्यो आसात त्योय मातश्यो लक्षांत घेवन एस्टिमेट्स तयार आसात रेडी आसात ते कित्याक मुखार वचना ताजेर थोडेश्यो काही गोष्टी जबाबदारी घेवन ते स्पीडअप करचें अशी एक मागणी करता हांव मुद्दम एक लक्ष वेधपाक सोदताच खास करून आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे CE आसात त्याच बरोबर आमचे बाकीचे सगळे आमचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर्स आसात AE आसात किंवा JE आसात म्हजो मतदारसंघ हो शेती प्रधान मतदारसंघ
आणि खेड्यापाड्यानं वसिल्लो हो मतदारसंघ. बरेचशा ह्या 7-8 वर्साच्या काळात आम्ही ज्या जाग्याचेर एक्सेस नाशिल्लो थंय आमी एक्सेस बाय प्रॉपर रोड कन्स्ट्रक्ट करून पावयलेलो आसा. पूण म्हजे पयलींच्यो इलेक्ट्रिकल लायन्स ज्यो आशिल्ल्यो त्यो कुळागरांतल्यान आयिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी ज्या वेळाचेर मनसून जेन्ना येता पावसाचो ज्या वेळाचेर येता त्या वेळाचेर झाडां पडटात आनी ही इलेक्ट्रिसिटी लायन्स ज्यो आसात ते तुटतात. मॅक्झिमम म्हजे मागणी आसात आनी हे सगळ्यो काही गोष्टी इंजिनियर्सांक खबर आसात खंय नवो कन्स्ट्रक्शन रोड बांदिल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे हांव म्हजे प्लॅनिंग पॉयंट ऑफ व्यू ज्या वेळाचेर म्हणटा त्या वेळाचेर हांव सदांच एक लेटर करता PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की मुखार ह्यो रस्ते आमी एक्झिक्यूट करपाचे आसा ताजेर तुमी लायट घेवपाची गरज आसा आनी नवी लायन ज्या वेळाचेर आमी घालतले किंवा आमी नवी केबलिंग आमी करतले त्या वेळाचेर म्हजे अर्ज आसा एक हावसाक आनी खास करून मंत्र्याक सांगपाक सोदता की ताजे जे लायट फिक्चर्स जे आसा प्रोविजन जे आसात ते एस्टिमेटाकूच तुम्ही आज इन्क्लूड करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कशें आसा आमी नव्या रस्त्याचेर स्ट्रीट लायट ओडटात किंवा आमी डॉमेस्टीक लायट ओडटात पण केबलिंग आमी ओडटात परंतु ताका लायट घालपाक खांबे ब्लँक आसतात आनी आमकां परत परत कॉन्स्टंटली आमचे विलेज पंचायतचे सरपंच आसात पंच मेंबर आसात ते आमच्या फाटल्यान लागतात. हो विशय जो आसा तो प्लॅनिंग पॉयंट ऑफ व्यू ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्षांत घेवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. दुसरी गोष्ट जशें आदरणीय सभासद श्री उल्हासबाब तुयेकारान म्हणिल्ले आसात की बरेचश्यो काही गोष्टी आमी पळयल्या नंतर थोडेशे लायटीचो करंट फ्लक्च्युएशन येता. सगळ्योच काही गोष्टी आमच्या हातान आसता ह्यो दृश्टिकोन पण तातून फायन म्हज्या मतदारसंघान हे खूब काही गोष्टी लागता आणि ज्या जाग्याचेर आमी केबल घालूनात आमी ट्रान्सफॉर्मर सुद्दां आमी चेंज करून पळयले पण तरी आसतना हो जो विशय जो आसा तो सुटावो जायना. आमचे नवे जे अंडरग्राउंड जे केबलिंग आज ऑलरेडी घातिल्ले आसात थंय RMB आसता रिंग मेन युनिट्स आसता 11 kV खातीर आनी तुजे EV पॅनल्स आसतात. हे पॅनल्साचे लोकेशन जे आसा हे लोकेशन्स कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता आपल्याक जाय तसो सोदून काडटा पूण ज्या जाग्याचेर बरी आनी फाटल्यान रस्तो वायडनींग पॉयंट ऑफ व्यू हे लक्षांत घेवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कारण ज्या जाग्याचेर आमकां फाटल्यान जर व्हरपाक मेळटा आनी जर आमकां खंयचोच जर लँड ओनर जो आसा किंवा सरकाराची जागा आसा ती मदींच न घालता आसतना एक्स्ट्रीम बॉर्डरीचेर घालप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कारण अशी 2-3 RMB आमी म्हाज्या कन्सर्न्ड एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरा कडेन कॉर्डिनेट करून असिस्टंट इंजिनियरा कडेन कॉर्डिनेट करून मागीर आमी ते रिप्लेस करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. एकदां फायनल जालें म्हणटकीर तातूंत आनी परत बोवाळ जावपाक जायना जालें म्हणल्यार कितें जाता लोकां भितर एक पॅनीक निर्माण जाता. ह्योय काही गोष्टी आज EV पॅनल इन्स्टॉल करता आसतना आनी RMB युनिट इन्स्टॉल करता आसतना लक्षांत घेवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. बरेचशे म्हजे मतदारसंघात जितली हे आसात आमचे ऑफिसीस जे आसात सब सेंटर्स जे आसात तातूंत भितर सध्या ओल्ड एज स्टाफ आसा म्हणजे दे आर ऑलमोस्ट ऑन द वर्ज ऑफ द रिटायरमेंट पण परंतु हेंकां रिप्लेस करचे बरोबर एक प्रॉपर ब्रेक जावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान लक्ष घेवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. आनी एक गोष्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय वी आर नॉट वर्किंग फॉर द कॉन्ट्रॅक्टर वी आर वर्किंग फॉर द लोकल्स एंड वी आर वर्किंग फॉर द पब्लीक. हांव एक परत ज्या वेळाचेर हांव कॉर्डिनेशनाचो विशय हांव सदांच ह्या सभागृहांत मांडिल्लो आसा. म्हाका दिसता असेंब्ली हावसान भितर आमचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आहा PWD आनी तेच प्रमाणे आमचे चीफ इंजिनियरूय आसा. अशे तरेचे डायरेक्शन्स आदरणीय मंत्र्यान दिवपाक जाय किंवा हे एक कॉर्डिनेशनाचो विशय आसा. बरेचशे आमी केबल्स घालतात किंवा खांबे वायडनींग रोड जाता पण मदीं खांबे जे असतात ते आमी सांगले नंतर रिप्लेसमेंटा खातीर मागीर फुडाकार घेवपाक ताचे पयलूच फुडाकार घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. कारण अशे कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ले आसात आनी एक गोष्ट केबल जेन्ना आमी ट्रेंचिंग जेन्ना करतात त्या वेळाचेर तितलो पोर्शन केबल घातलो नंतर तो बंद करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. हांव म्हजें एक उदाहरण दितां. ह्याच केबाक लागून एक आमचे 20 वर्साचे भुरग्याक जवळ जवळ 1 वर्स बेड रिडन जावचे पडले. त्या मातयेचेर तेजी 2 व्हिलर गेली आनी त्या खुणक्याक पडलें आनी तेजो एंटायर पांयो गेल्लो आहा.
आता ह्या दृष्टिकोनांतल्यान ताका आतां प्लेट घातिल्ली आसा ही सगळी जबाबदारी कोणाची इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दॅट इंजिनियर्स किंवा ह्या मंत्र्यान त्यो काही गोष्टी सांगप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें कोणाक आसा त्यो हॉस्पिटलान 1 वर्स जालें त्यांचे अर्निंग सोर्स कांय ना ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी बारीक बारीक कशें आसा लायट दिली म्हणून जावपाक जायना पण जेदे वेळाचेर आमी बारीक मायक्रो प्लॅनिंग आमी जेदे वेळाचेर करतले तेदे वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी आटोक्यान व्हरपाक शकता आणि त्याच प्रमाणे म्हाका इशू तसो कांय ना पण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी घातल्यो जाल्ले नंतर बारीक बारीक इशूज हे मेजर जातात आणि सरकाराचें किंवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें नांव जें आसा तें पिड्यार जावपाक जायना ताका आमकांय थोडेशें आमचेर घेवचें पडटा आणि म्हणूनच हांव इतलेंच मागतलो आणि खास करून प्रिय मतदारसंघात जेदे वेळाचेर काम करता कारण म्हाका एवरी कॉर्नर म्हाका खबर आहा म्हाका पाठ आसा एक कोऑर्डिनेशन करचें एक PWD इंजिनियर की आमच्या रस्त्या खातीर केन्ना आमी पायपलायन घालतले किंवा आमी डांबर घातिल्ले आसात आयले आनी रस्तो खणलो आपल्याक जाय तशें तें जावपाक जायना कारण लोकांक कांय खबर नासना लोकांक त्यो काही गोष्टी आमकां आयकच्यो पडटात हेजेर थोडीशी लक्ष आदरणीय मंत्र्यान दवरचें अशें एक मागता आणि रिन्युएबल एनर्जीचेर बरे मुखार काम करचें अशें एक मागता आणि म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिले बद्दल हांव स्पीकर सर तुमचे आभार व्यक्त करता डॉक्टर शेट्टी सर आजचे जे डिमांड आसा तांकां हांव सपोर्ट करपाक उबो रावलो आनी ऑपोज द कट मोशन सगळ्यात पयलीं हांव गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री आनी आमचे पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर हांचे मना पासून हांव धन्यवाद म्हणटा आमकां जी 33 kV लायन आशिल्ली जी थिवीच्यान लामगांव आमच्या सबस्टेशनार वचपाक जाय आसली ती तांच्यांनी 38 crores घालून ऑलरेडी काम सुरूय केलां फावंडेशन स्टोन जाल्लें आसा दुसरें म्हटल्यार आमचे जे लामगांवचे सबस्टेशन आसलें ते खूब बिल्डींग ओल्ड आसली ताची फायल ऑलमोस्ट जाल्ली आसा खुबशीं बरी कामां जाल्ली आसात काल म्हज्या येयला आमचे अडवलपाल अंडरग्राउंड 11 kV जाल्ले आसात पण तरी आनी खुबशीं कामां जी आसात प्रोसेसान आसात हांव मंत्र्याक सांगलेली आसात तरी अराउंड 140 कोटीची सुमार कामां जी प्रपोज आसा म्हज्या मतदारसंघात आणि जी फक्त प्रपोज म्हणजे लक्झरी म्हणून न्ही तर इट इज अ नीड ऑफ ओवर आसा ती करपाक जाय सगळ्यात पयलीं आमची लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट येता ते लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक IDCन ऑलरेडी 4000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली आसा थंय सब स्टेशन स्टार्ट करपाक जाय म्हाका दिसता ताचो एस्टिमेट केल्लो आसा अराउंड 39 crore आसा मंत्री बाबान तो जाता तितलो बेगीन करपाक जाय कित्याक लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट ऑलरेडी आमी एक फेज ऑलरेडी आमी प्लॉट दिले दुसरी फेज 4 दीस पयलीं हे केले पेपराचेर पब्लीश केला सो ते 1 म्हयनोभर आमी प्लॉट दितले सो त्या खातीर तांकां ते कंपनी फॅक्टरी जर सुरू करतले जाल्यार सबस्टेशनाची गरज आसा दुसरी म्हणटात ती एक लायन थिवीच्यान साल सबस्टेशनाक वता आनी ती साल सबस्टेशनाक गेली काय ती 33 kV आणि आमचे कितें जाता थिवी टू साल किंवा थिवी टू लामगांव ही मदीं खूब हे आसा जंगल आसा झाडां आसा त्यामुळे स्पेशली पावसांत खंयची जर एक फानी तुटली जाल्यार सबंद दीस लायट नासता म्हणजे पोरू ह्या पावसाक जावंक ना पोरू मिनिस्टराक खबर आसा सीईकूय खबर आसा 7 वरां म्हज्या मतदारसंघात लायट नासली संक गेल्या ती रातचे 1 आयला आनी हांव 12 मंत्र्याक फोनूय केला आणि ते 12 म्हणजे फोन करून हांव कितें सांगपाक जाय तें सांगला हांव खूब कन्सर्न आसता असल्या बारीक बारीक गोश्टीचेर सगळ्यात पयलीं आतांच जशें म्हजे ऑनरेबल कलीग गोविंद गावडे उलयले आमचो मुख्यमंत्री काम करता मिनिस्टर काम करता सीई काम करता पण कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात न्ही ते आतां कोणाचे बरें मागता हें म्हाका खबर ना ते हांव त्या अडवळपाल गांवांत गेलो आतां सुद्दां म्हाका सांगता ते कॉन्ट्रॅक्टर माती काडल्या ती तशीच आसा इंजिनियराक आमी सायटीर गेले काय फोन करता बाबा इंजिनियर काम करता बट आय एम टेलिंग यू जस्ट टेक दीस एज अ सजेशन कंप्लेंट म्हणून न्ही तुम्ही जेन्ना येदी व्हडली कामां दिता इन क्रोड्स थंय एक स्पेसिफीक जेई नाल्यार कोण तरी इंजिनियर अपॉइंट करात तो कॉन्ट्रॅक्टर येता आणि खंय आपणाक जे बरें दिसता तसो तो रस्तो फोडून वयता आता रस्तो फोडलो काय सांगता लोकांक आज सर्व्हिस जाय सी एक लक्षात दवरा लोकांक आज आमच्या कितें जाला सर्व्हिस बरी जायी दे आर हॅप्पी बट वी वॉन्ट अ वाव फॅक्टर ना आसा मेळटा सर्व्हिस रस्तो फोडलो काय कंप्लेन जाता आनी मागीर तो रस्तो कोणी रिइन्स्टेट करता हेची झगडी जाता स्पीकर सर तुझ्या मतदारसंघात तुवें खूब हे केला आसतले लोक तुझ्या उलयता कित्याक हांव तुज्याच मतदारसंघात रावता सो ते जे रस्ते फोडले मागीर म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा PWDनी रिजिस्टर करचे PWD हातून झगडी जातात आणि तेतून खूपशे लोकांचे कंप्लेनी येतात म्हणजे स्पेसिफिक कंप्लेनी आसात जशे मंत्र्यान आणि आमचे
ऑनरेबल कलिग गोविंद गावडेन सांगले कोण पडला हे म्हाका दिसता प्रत्येक म्हज्या मतदारसंघात पडला पण आम्ही जर कंप्लेन घेऊन येत जाल्यार तुमकां म्हणटले डेव्हलपमेंट नाका काय म्हणून आमकां डेव्हलपमेंट जाय सगळें जाय पण आमी हेचो अर्थ आमचे कोणी पडपाक जाय अशें ना तो म्हाका कळना की खंय कनेक्शन कितें जाता वयर पर्यंत बरें आसा सकयल मातशें पळोवचें पडटलें मंत्र्यान सिरियसली नोट घेवचो पडटलो आनी हायट म्हणजे कोण थंयसर कॉन्ट्रॅक्टर आसता कोण ताका सुपरवायज करता आमी कोणाक केन्ना केन्ना हांव तर सबंदीस मतदारसंघात भोंवत आसता तो मेन कॉन्ट्रॅक्टर बी केन्ना दिसनातूच ना केन्नाच दिसोंक ना इतले कामां जाल्ली जाल्यार मंत्री बाब तुमी हातूंत हेचेर लक्ष घालात तुका आनी ते तुमचे ते केबल घालता ते ट्रान्सफॉर्मराक खंय कनेक्ट केले काय ना ते देवाक खबर ना सो वी आर रियली वंडरिंग खरंच का आणि आमकां कशें आसा मंदिरात कसं दिसता प्रत्येक मतदारसंघात आपण 100 कोटी दिले 100 कोटी कशे मंत्री उलयता तुम्ही न्हू भुरग्याक पैसे दिले म्हणून भुरगो शिकाना शिकून घेवचो पडटा सो पैसे दिले म्हणून कामां जाता ना पीपल हॅज टू से इट इज अ गुड वर्क आमकां लायटीक बाबा प्रॉब्लेम ना आमकां सरसरीत लायट मेळटा परत परत वचना हाय वोल्टेज जायना हो लोकांचो रिजल्ट जाता फाल्यां तूं पैसे घालूंक नाका आनी जर लोक खुश आसा जाल्यार कित्याक पैसे घालपाक जाय म्हजो प्रश्न तो आसा दुसरे म्हणटात स्पीकर सर आमचे 102 मीटर रिडर आसा म्हाका दिसता 2014 हांकां दवरलेले हे डेली वेजीस थोड्यांक म्हाका दिसता हातून परमनंट केले ते बाकीचे बाबडे 2014 ते आता 2025 11 वर्सां आसा थोड्यांची 45 वर्सां जावन गेली आसतली सो तांचे त्या भुरग्यांचे भवितव्य आसा आयदर तांकां परमनंट करचें ना कितें तरी सोल्युशन काडपाचें तिसरे म्हणटा ते म्हाज्या मतदारसंघात एक स्मॉल पोर्शन आसा म्हणजे कितें आता एक थोडी एरिया लामगांव सबस्टेशन म्हणजे लायट दिता आनी थोडी सात तो नानोड्या पिस्ते वाड्या म्हणून आसा हांव आमच्या इकूय सांगलो आसा जाल्यार 100 फावटी तकलीफ व्हडली ते लोक केन्नाच खुश ना मंत्री बाब प्लीज आयक त्या लोकांचे सदांच कंप्लेनी चुकोवन बी तूं नानोड्या येवंक नाका म्हाका कितें म्हणटा तें बरें तुका म्हटलें म्हाका वायट दिसतलें हांव खरें सांगता त्या पिस्त्यान म्हणटा ते लोक कशेच खुशी ना सी बाब तूं आयकता प्लीज लक्ष घाल तुमकां दिसता कितें जेन्ना आमदार फोन करून सांगता तापयता तुमकां दिसता आमदार तापयता आमदार बेश्टो तापयना आमकां 100 लोकांचें आयकचें पडटा रातच्या 12 आयकचें पडटा सकाळच्या 6 आयकचें पडटा म्हाका मजा आसता मनशाक कोण जर कंप्लेन करना हांव कांयच तोंड उगडिना पण ह्या पिस्त्यान तो आसा तुमकां चॅलेंज आसा फुडली असेंब्ली येवच्या पयलीं सॉर्ट आउट करून दियात हांव स्पेसिफीक जागा सांगता घरां सांगता तुमकां म्हजे कडेन खुबशे कडेन तुमी ट्रान्सफॉर्मर वाडयल्यात आय एम व्हेरी हॅप्पी खरंच तुमी बरें काम केलां हेचो अर्थ कांयच ना 2च मिनटां घेता स्पीकर सर म्हापशाचे लायनमॅन आमी हालीं वर्क चार्ज बेजीस दवरल्यात तांकां पहिल्या म्हयन्याचे 7 तारखेपर्यंत पगार मेळना आमच्या बिचोलच्यान बी मेळटा सगळें मेळटलो तांचे म्हाका ह्या म्हयन्याच्यान सगळें मेळटलो तांकां स्पेसिफीक मेळना म्हणजे थंय कितें तरी तांचो बिलिंग बी इश्यू आसतलो मेन इश्यू सांगता म्हज्या मतदारसंघांतल्यान 220 केवी लायन वता तिलारी टू आमोणा आतां म्हाका दिसता जेन्ना ही लायन वता तेन्ना देर आर सर्टन स्पेसिफिकेशन ह्या लायनीच्या सकयल म्हणजे कितें यू शूड नॉट हॅव एनी स्ट्रक्चर ताका क्लियरन्स एरिया जाय मिनिस्टर बाब म्हाका मुद्दाम ही लायन म्हज्या मतदारांक खंय वता कित्याक फाल्यां कितेंय डेंजर जालो जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलो खरीच हे लायनीचे जे सगळे फॉलो केला काय पळय म्हणजे कळ्ळें न्ही ती लायन वता त्याच्या सकयल वॉट आय गेट इन नॉलेज लोकांचे स्ट्रक्चर बी कितें ते आसा इलिगली प्लीज ते अलाव करू नका तुमचो जो कोण ही लायन पळयता 220 केवी फ्रॉम तिलारी टू आमोणा ताका मातशें पळोवपाक सांगात जर आनी कितें आसा जाल्यार एक्शन घ्या फाल्यां नाल्यार तुमचे केसो आसा वायट जातूच न्ही सगळे गाडी आमदाराक येता आनी तुमकां येतात सो त्याच्या पयलीं ही तुमी काळजी घेवपाची लास्ट एक तुमी जे व्हेकल लायतात तुमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात तुम्ही रूल काढलात हांव सीई कडेन उरला की 5 वर्सांनी ती व्हेकल बदलपाची कशी 5 वर्सांनी व्हेकल बदलतलो तो बाबडो टॅक्सी लायता तो सादो मनीस तो लोनार काडटा 4 वर्सांनी त्याचे लोन सोंपता आणि 1 वर्सांनी परत खंयचे पयशे हाडून नवी व्हेकल घेतलो आरटीओ हांगा 15 वर्सां व्हेकल फीट करता ते तुम्ही 5-8 वर्सांनी कितें केलां ताका 10-12 वर्सां करा न्ही गरीब लोकांक सगळे कायदे खंयचे हे मातशे बदलपाचे बाकी काम बरें करता खास करून आमचो ई आणि ए काम बरें करता देव बरें करता मायकल लोबो स्पीकर सर अत्यंत महत्वाची डिमांड इलेक्ट्रिसिटी आणि न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी हाच्या डिमांडाक सपोर्ट करताना मिनिस्टर सगळेच जण थँक्यू म्हणटले कित्याक एक 4000 कोटी 4 ते काय 3.5
4,000 कोटी खंयच्याच मंत्र्याक मेळोंक ना न्ही खंयच्याच डिपार्टमेंटाक हय आणि सगळ्या गोंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी म्हणजे प्रत्येक आमदाराक तुवें 11 KVA अंडरग्राउंड केबलिंग दिले हितून समस्या खूप झाली म्हणजे लोकांक खूप त्रास झाले जे केबल घालतना पावस येयलो मागीर 4 महिने बंद तितून खुबशे जाण हितूनय पडले म्हणजे कॉर्डिनेशन जे सगळे जाण उलयले इन शॉर्ट सांगूंक सोदता की मातशे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर्सांनी ते कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगूंक जाय ते मातशे तेका रेड टेप लावपाक जाय म्हणून खंय कोणो ओपन दवरला पळय थिंगा आनी तेका मातशी माती वयर धरूंक जाय नाजाल्यार कोण वचून रातचो भितर पडटा स्पीकर सर मिनिस्टरान बरें काम केलां आमचे 220/110/33 KVA सब स्टेशन सालिगांव ऑलमोस्ट कंप्लीशन स्टेजीचेर पावला मिनिस्टरान एक थिंगा येवन इन्स्पेक्शन करचें चीफ इंजिनियर बाब स्टीवन बरें काम करता इलेक्ट्रिसिटीचें नांव मातशें वयर येयलां आदी सगळेच जाण गाळी मारताले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आतां थोडे तेंप जालो आनी आमचो बाब निलेश काब्रालूय आहलो पयलीं तेणेंय बरें काम केलें आनी तूंय बरें काम करता आतां मातशे लोक उलोवपाक लागले की डिपार्टमेंट हॅज इम्प्रूव्ड बरो चीफ इंजिनियर मेळलो तुमकां सुपरिटेंडिंग इंजिनियरूय बरे आहा तुमचे JEE सगळे बरे आहा काम बरें करता पूण काम करतना म्हाका दिसता टायम बाउंड आसपाची गरज आहा टायम बाउंड म्हणजे कितें आमकां सांगलेले लास्ट हय 4,000 crores म्हणते विजय 4,000 कोटी 4,000 कोटी कोटी म्हणजे व्हडली कोटी न्हू स्पीकर सर हांव कित्याक सांगूंक सोदता टायम बाउंड लास्ट इयर आमचें इनॉग्रेशन आसलें हें जावपाक आसलें मागीर मोदेकाट टावर लायन घालपाक मातशी लेट जाली एक थोडी स्पॅनां उरल्या कोलवालेसून जे टावर लायन येता सगळे शेतकारां कडेन बसून आमी मिटींग केली सालिगांव आसूं गिरी आसूं पार्रा आसूं आमचो बाब सालिगांवचो आमदार केदारूय येयल्लो थिंगा सगळ्यांक एक्सप्लेन करपाक खुबशे त्रास जाले आमकां आनी ते शेतकाऱ्यांकूय मातशें कम्पेन्सेशन दिलां तें सारकें दिवचें म्हणजे ताका खूब उणें दिलां कम्पेन्सेशन ते मातशें वाडोवन दिवचें हें म्हाजो एक तुका रिक्वेस्ट आहा स्पीकर सर टेल एंडाक एक बाग आहा आमचो कोस्टल बेल्टाचो टेल एंड जो आहा हो एक बाग आहा आनी एक शिकेरे आहा हिंगा 2 कडेन सब स्टेशन जाय आतां आमकां इतलो पावर येतलो म्हणटा की लायट वयची ना कित्याक आमकां डायरेक्ट कनेक्टिविटी फ्रॉम कोलवालेसून जी आमकां लायन येतली आतां जे न्यू सबस्टेशन आमचे स्टार्ट जाले 220/110/33 KVA तितूनसून आमकां बरो पावर येतलो पूण आमकां सब स्टेशन 2 जाय बागा पार्किंग लॉटाचेर एंड जे रिवर आनी रोड सोंपता पळय थिंगा सारके रिवरा देगेक आनी एक ताज्या कडेन जागो जो आहा हो आमचो हेतून आहा आमच्या डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझमाचो जागो आहा थिंगा एक पंचायतीचोय जागो आतां एक्वायर केला सो खंयचो सुइटेबल आहा ते तुमी पळयात तुमी एक दीस विजीट करा आमचे हाफ डे घेया फ्रॉम 2:30 ऑनवर्ड्स टील 5:30 6 o'clock हे सगळे सोंपोवपाक जाता कित्याक द हायेस्ट रेव्हेन्यू जनरेशन अमंग द कोस्टल बेल्ट ऑफ गोवा आमी दिता तुमकां शिकेरे टू बागा अप टू आरपोरा नागवा वी आर गिविंग यू हायेस्ट रेव्हेन्यू जनरेशन एज फार एज कमर्शियल बिलिंग इज कन्सर्न आणि आमचे 11 KVA जो तर अंडरग्राउंड जाला 10 वर्सां पयलीं आमकां LT अंडरग्राउंड करपाची गरज आहा जो तर तुमी म्हणटा सगळे बरे फॉरेन ट्युरिस्ट येवपाक जाय इंडियन ट्युरिस्ट येवपाक जाय थिंगा वयर सगळे केबल्स आनी वायर्स दिसता सगळे वयता थिंगा सो आमकां LT अंडरग्राउंड केन्ना स्टार्ट जातले हे तुवें आयज सांगपाची गरज आहा कित्याक LT अंडरग्राउंड दुसऱ्या जाग्यांनी स्टार्ट जाले कोस्टल बेल्टाक तुमी फर्स्ट प्रायोरिटी म्हटलेले 10 वर्सां पयलीं सांगलेले फर्स्ट प्रायोरिटी फॉर कोस्टल बेल्ट ते जावंक ना आजुनी स्पीकर सर न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी आनी हे दोनूय सेम आहा पूण हितून जो तर आमी पावर दितले लोकांक जाल्यार सगळीं गव्हर्नमेंट ऑफिसां तुमी अंडर सोलर एनर्जी हाडपाची गरज आहा आख्खे वर्ल्ड इज ट्रान्सफॉर्मिंग इनटू सोलर कित्याक वयता थिंगा इलेक्ट्रिसिटीची म्हणजे खंय तरी कोळसो कोल जोवयता म्हणजे कोळसो म्हणटा आमी तो जोवयता आनी आमकां इलेक्ट्रिसिटी मेळटा कोणाक तरी थिंगा त्रास जाता सो आमी गोवा शूड बी अ मॉडल
in the state of India we should go on new and renewable energy, that is solar. हे आमकां स्कोप खूप आहा पूण आमी खंय तरी एक्सप्लॉयट करिना. हे सभागृहाक हांवें केन्ना सांगलेले 5 वर्सां पयलीं, हे सभागृह पयलेच आमकां हाडले. The house, this August house should have been under solar energy. हांव रिक्वेस्ट करता की हेणे तुमकां हे करपाचें, एक लेटर बरोवपाचें स्पिकरान की हे you should set an example from this house. मागीर सेक्रेटरिएट, मागीर ऑल गव्हर्नमेंट ऑफिसीस, सगळीं स्कुलां, हायर सेकंडरी, कॉलेजीस, युनिव्हर्सिटी, ऑल दीस यू ब्रिंग इन अंडर दीस फर्स्ट. तितलो तुजो पावर उणो जातलो, कन्झम्पशन उणो जातलें. फायनली बील कोण फारीक करता? हें सरकारूच करता. आनी कंपल्सरी सगळीं जी हॉटेलां येतात, न्यू हॉटेल्स विच आर कमिंग, गेस्ट हाऊसेस विच आर कमिंग, म्हणजे तांकां कंपल्सरी तुम्ही सोलर एनर्जीचेर वयचे, पार्टली सोलर एनर्जीचेर वयचे आनी तो सगळो पावर जो आहा ट्रान्सफॉर्मरान घालून म्हणजे ग्रिडान दिवचो नाल्यार तांकां यूज करपाक, म्हणजे जे कितें इकूंक शकता ते इकूंक शकता, थंय जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, एरियल बंच केबलिंगाचें हांव उलयल्लो गेल्या वर्सा. शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन एरियल बंच केबलिंग घातलेलें आनी हे एकूय कनेक्ट जावना. स्पीकर सर, हे कनेक्टूच जावना. आनी हे 145 crores म्हाका दिसता टोटल जे आहा. हे आमकां एक आन्सर मेळ्ळो हेचेर, हेणे घातलेलो बाब संकल्पान घातलेलो दिसता म्हाका तो. एक आन्सर मेळ्ळो तो तेचे एरियाचो 145 crores. सेम आमकां हेतून आहा. हे हांव क्वेश्चन आन्सर पळयतालो तितून तेजो हांवें घालूंक ना आमचो ह्या फावटी, गेल्या फावटी घातलेलो. शिवोलेमूय तळेच आहा, म्हणजे 150 crores. अशें म्हाका दिसता एक 450 crores सुमार आहा. तेन्ना म्हाका आन्सर दिल्लो तुमी 450 crores. हेचेर तुम्ही कमिटी काढलेली, चीफ सेक्रेटरी पॉवर आणि अनेक लोक मेंबर, म्हणजे यू हॅव कॉन्स्टिट्यूटेड अ कमिटी दॅट यू विल होल्ड अ रिस्पॉन्सिबिलिटी अँड टेल. स्पीकर सर, हे मातशें इम्पॉर्टंट आहा. हे हांव आन्सर सोदता मिनिस्टरा कडलो. टेक्निकल ऑफिसर, एक सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर, तुम्ही कमिटी काढून आमकां दिला पळय आनी हे कमिटीचे फायंडींग कांयच जावना, कित्याक कमिटी एकदांय बसोंक ना. तुम्ही सांगला बीन तांकां बसोनाका म्हणून. केलो CS गेले न्ही दोनूय, हय, दोन पण तो नवो येतलो. No, न्यू चीफ सेक्रेटरी येतलो ते जाल्ले जाता. गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, बट 450 crores इज आवर मनी, टॅक्स पेयर मनी. टोटल 110 crores. 145. म्हाका आन्सर दिला 145. 145. So if it is cut also, 110 crore is taxpayer money. आमचे. So taxpayer money, responsibility should be with that company, no? म्हणजे आता जी कंपनीन घातला बंच केबलिंग, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, फेल जालो जाल्यार कंपनी शुड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. पयशे रिकवरी जावपाक जाय. हांव इतलेंच म्हणटा. I am not saying that some engineer has done this or somebody has done this. ह्या मिनिस्टरान केला, त्या मिनिस्टरान केला. त्या टायमार जो कोण आसलो आनी त्या टायमार जो कोणे टेंडर घेतला तोच सांगूंक शकता तुका कितें जालां पळय. तेचेर इन्क्वायरी सारकी करा. आमचे पयशे ते 110 कोटी रिटर्न येवनी. स्पीकर सर, हे इम्पॉर्टंट आहा. I had asked this question last assembly. आयज पोत्तून सांगता हांव, 110 कोटी आमचे, म्हणजे 145 तुम्ही दिला आन्सर. हिंगा दिला पळय ब्लॅक अँड व्हाईट. 145 तुम्ही जो तर आन्सर दिला जाल्यार अराउंड 110 crores आहा वयते. अशें म्हणजे कट शॉर्ट करून म्हणजे 110 कोटी ताका फारीक केल्या. 110 कोटी इज नॉट स्मॉल अमाउंट. आमी लोकांनी टॅक्स फारीक केला तें. सो तूं केन्ना रिकवरी करतलो हे? तेजेर केन्ना केस जातली? ताका केन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक आपयतले? ते तुम्ही ताका केन्ना इन्क्वायर करतले आनी ताका कितले पयशे रिटर्न दिवपाक लायतले ते म्हाका आयज तुम्ही सांगा. म्हणजे आन्सरान हो तुमचो आयज आमकां आन्सर येवपाची गरज आसा. स्पीकर, यू होल्ड अ पर्सन हू इज रिस्पॉन्सिबल, नो? आय एम नॉट टेलिंग यू दॅट बी आफ्टर आवर इंजिनियर्स. आमचे इंजिनियराचे काय ना ते काम. इंजिनियराची फॉल्ट नाही. तो कॉन्ट्रॅक्ट दिला, तेणे केबल घालूंक जाय आनी कनेक्ट करूंक जाय. सो कोणे हू इज रिस्पॉन्सिबल, यू टेल अस. स्पीकर सर, solar energy tu what action you will take in the state of Goa in phase manner te amka सांगपाची गरज आहा. ना जाल्यार we will only talk on
new and renewable energy, and nothing will happen because last 10 years we are talking in this August House that solar power will replace म्हणून म्हणजे we will bring down the burning of coal somewhere where we are getting the power. So हे केन्ना पासून तू करतलो ते सांगपाची गरज हा. आणि अनेकदा तुका देव बरें करूं म्हणटा की बरें काम जालां आमचे, लोकांक त्रास जाल्या, कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी पीपल, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, इवन आमचे डेप्युटी स्पीकराची कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक त्रास जाल्या. बट दीस वील म्हणजे फ्युचरान आमकां बरें जातलें. म्हणजे 11 kV अंडरग्राउंड जाली, तितून LT अंडरग्राउंड जाली, आमची पाटली LT अंडरग्राउंड स्टार्ट केल्या तुम्ही, पूण मेन कोस्टल बेल्टाक अजूनही जावना. ही केन्ना जातली ती तुम्ही सांगपाचें. थँक्यू स्पीकर सर. संकल्प आमोणकर. 110. I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 76, electricity. Speaker sir, सगळ्यांत पयली I would like to thank our honorable minister for power, Sri Sudhin Davlikar. कित्याक जे आमी लास्ट असेंब्ली, मनसून असेंब्ली जो विषय मांडलेलो हांगा, कित्याक आमकां बकेट माउंटेन क्रेन दिवची म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमचे एश्युरन्स दिलेले आमकां हावजान, कित्याक आमी तुमकां बकेट माउंटेन क्रेन दितले म्हणून, आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमचे उतार पावून आमकां सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक तुमी ही बकेट माउंटेन क्रेन दिले. तेज्या लागून तुमकां हांव खरेंच मनान काजानसून आनी आख्ख्या आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकां कडसून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आयज खुबसो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाक लागला फॉर रिपेअर ऑफ फिक्चर्स, लेईंग ऑफ लायन्स, ट्री कटिंग्साक लागून ताका सगळ्याक लागून जावपाक लागलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पावर श्री सुदीन ढवळीकर एक आख्ख्या डिपार्टमेंटाच्या भितर बरें काम आख्ख्या गोंय भितर चलयलेलें आसा. तेज्या लागूनय ताका हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे आमचो ऑनरेबल म्हाजो फ्रेंड जो आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो चीफ इंजिनियर आसा बाब स्टिफन फर्नांडीस, तेज्या आदेशान, तेज्या सपोर्टान आयज गोंय भितर खूब बरें काम चल्लेलें आसा आनी सदांच ताका आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा. तशेंच स्पीकर सर, हांव मुद्दाम तुमकां सांगता, आमचे बोगदा सब स्टेशन आसा, ते बोगदा सब स्टेशनान आमकां 1-2 स्टेशन ऑपरेटराची एक खंय तरी शॉर्टेज आसा. सो हांव मागता तुमचेर हे जे 2 स्टेशन ऑपरेटर आमकां बोगदा सब स्टेशनाचे जाय ते बेगीनच्या बेगीन दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे आनी एक हांव मुद्दाम तुमच्या नजरेक हाडपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, कित्याक जे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक जो पावर सप्लाय जाता तो आमच्या वेर्णा सब स्टेशना कडसून येता टू बोगदा सब स्टेशन आनी वाया कदंबा बस स्टेशन, म्हणल्यार वास्कोचे जे कदंबा बस स्टेशन आसा वाया थंयसून येता. सो हेच्या लागून कितें जाता, जेन्ना पावर इंटरप्शन असल्या कारणान आमकां खूब त्रास जावपाक लागता मुर्मुगांव, कित्याक हे सगळे डायरेक्ट येना वाया येवपाक लागलेले आसता. इन व्यू ऑफ द अबाउट आमी असो प्रपोजल मांडलेलो आसा ऑफ 33 kV पावर केबल डायरेक्टली फ्रॉम वेर्णा टू बोगदा सबस्टेशन, आनी हेजो प्रोसेस एस्टिमेट बीन ऑलरेडी जाल्लेलो आसा आनी इट इज बीन सेंड फॉर टेक्निकल सँक्शन. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की हेजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन हे आमचे फायनलायज करून हेजो टेंडर जावन हे बेगीनच्या बेगीन आमी इनॉग्रेशन करुया हेजे, कित्याक हेजो फायदो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जातलो. आनी जेन्ना पावर दुसऱ्यांक कमी पडटलो जसो कदंबा बस स्टेशन वास्कोचे, मागीर हर्बर बस स्टेशन, ड्युरींग एमर्जन्सी आमी तांकां सप्लाय करूंक शकतले. हे समज 33 kV पावर केबल डायरेक्टली आमकां जर मेळपाक लागलेलो. सो हांव मागता आमच्या चिफा कडेन हेचेर मातशें लक्ष घालून हो बेगीनच्या बेगीन करून घेवचो. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे नजरेक हाडपाक सोदता, देर इज ओन्ली 1 ट्रक माउंटेड क्रेन फॉर डिव्हिजन 11. डिव्हिजन 11 म्हटल्यार आख्खे आमचे मुर्मुगांव तालुका येयलो, म्हळ्यार मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी येयली, वास्को येयली, दाबोली येयली, कोर्तालीम अप टू सांकवाल. हेच्या भितर डिव्हिजन 11 भितर एकूच आमकां ट्रक माउंटेड क्रेन आसा. सो हांव मागता कित्याक ही खरीच गरजेची आसा, कित्याक हे ट्रक माउंटेन क्रेनान इज व्हेरी युजफूल फॉर स्टोर रिलेटेड वर्क टू ट्रान्सपोर्ट एंड ट्रान्सफॉर्मर, पोल्स एंड अदर एसेसरी. सो हेच्या लागून हांव मागता कित्याक आमकां आनी एक क्रेन दिवची ह्या डिव्हिजन 11 वास्कोच्या, कित्याक हेच्या बद्दल आमकां 2 मेळ्या कामां आमकां खूब हेजी म्हणल्यार कन्विनियन्स जातले. कित्याक आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना हांव ही ट्रेन मागता जाल्यार म्हणटा कितें आमचे कडेन ऑलरेडी ट्रेन आनी खंय धाडलेली आसा. सो एकूच असल्या कारणान आख्ख्या तालुक्यान ती भोंवता अप टू सांकवाल कुठ्ठाळे पर्यंत. सो आनी एक दिल्या उपरांत
ही जी मोठी क्रेन असता पळय ती आमी प्रत्येक डिव्हिजनाक एक एक दिल्या येता कथाची तुम्ही जर प्लॅनिंग केलें आनी दीसभर 2 दीस तुमकां एक्स्ट्रा क्रेन जाय तुमकां मेळटली प्लॅनिंग तशें आसपा जाय इंजिनियराचें की आमकां फाल्यां 3 क्रेनी जाय 3 क्रेनी आमी अवेलेबल करता सर ऍक्च्युली पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता सगळ्या डिव्हिजन तुम्ही एक एक ट्रेन आनी एक एक्स्ट्रा ट्रेन सगळ्या डिव्हिजनाक दिले जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जण एग्री जातले एक एक डिव्हिजन आनी सर तुम्ही करूंक शकता आता मायकल बाबान सांगला 4000 कोटी बजेट आसा तुजो सो हेज्या लागून म्हाका दिसता हे करपाक तुमकां व्हडलेशे डिफिकल्टी जावपाना स्पीकर सर परत उलयतना हांव तुमकां एक सजेशन दिता स्पीकर सर फक्त आमचे मिनिस्टराक कित्याक एवरी टायम आमकां ही कंप्लेन येता जेन्ना जेन्ना मॉन्सून स्टार्ट जाता तेन्ना सगळ्यांची कंप्लेन आसता कित्याक रेनकोटाक लागून अदर रिक्वायर्ड मॉन्सून एसेसरी लायक सॅन्डल सेफ्टी टूल किट एंड सेफ्टी शूज हे फक्त इतलेच रिक्वेस्ट तुम्ही दिता ना न्हू हे आमचे डिपार्टमेंट दिता बट फक्त हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता हे म्हयन्याचे मेच्या म्हयन्याक दिवचो पावस स्टार्ट जाल्या उपरांत तुम्ही जुलयाच्या एंडिंगाक दिल्लेले आसा पावस जावन गेल्या उपरांत कितें फायदो आसा स्पीकर सर हे दिवचे सो हे मागता कितें एवरी इयर मेच्या म्हयन्याक हो दिवपाक तुम्ही मातसो इनिशिएटीव घेवचो म्हणून स्पीकर सर तशेंच उलयतना आमचो एक इश्यू आसा तुमकां खबर आसा मिनिस्टर जी बोगद्यार ट्रेडिशनल पाथवे आसा जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे क्वॉर्टर्स आसा थंय आसा तो आनी तो विशय ऑलरेडी एक लेटर इश्यू जाल्लेले आसा कित्याक तेजे इन्स्पेक्शन जावचे सर्वे जावचे अजून पर्यंत जावना ते पर्यंत थंयसर तुमी अजून पर्यंत तसले ते एक्शन घेवना मागता कित्याक थंयसर एक्चुअली इश्यू आसा कित्याक थंयसर बारीक बारीक लोकांची घरां आसा आनी ते लोक जाणटे लोकांक थंयसून भायर सरपाक ती एकूच वाट आसा फाल्यां कोणी बरो ना जालो जाल्यार एम्ब्युलन्स तरी वचोंक जाय तेंच्या दारा कडेन नाजाल्यार ते एम्ब्युलन्स सुद्दां पावपाना सो अशी ते परिस्थिती तुमी स्वता येयल्या उपरांत तुमकां थंय कळटलें सो बाकीचे कितें असलें जाल्यार आमकां खंय तरी कॉन्फिडन्सान घेया आमकां कन्सल्ट कराका बिश्टे खंयच्या ऑफिसराक धाडून थंय इश्यू करनाका म्हाका कॉन्फिडन्सान घे आनी त्या प्रमाणे आमी ते घेवन फुडें या स्पीकर सर आतां आमचो कलीग म्हाजो बाब मायकल लोबो उलयलो म्हाका दिसतालें स्पीकर सर आमचो पयलींचो म्हणल्यार आमचो मिनिस्टर ऑफ पावर 2 वर्सां पयलीं खूब इंट्रस्ट घेतालो म्हाका खंय दिसता ताजो इंट्रस्ट आतां कमी जाल्लो आसा हे एरियल बंच केबिलिंगाच्या बाबतींत मातसो तूं खंय तरी फाटीं वयपाक लागलेलो आसा साहेब जो तूं एग्रेसिवली आसलेलो आमकां हावजान तुवें उतार दिल्लेले कमिटी फॉर्म केलेली कित्याक पळय हे 145 crore मिस एप्रोप्रिएशन जे जाला इन फेल्ड एरियल बंच केबिलिंगाच्या प्रोजेक्टा भितर तेजेर आपूण इन्क्वायरी बसयतलो हे पयशे रिकवर करतलो म्हणून बट खंय तरी दिसता की तुमी मातसो थंय फाटीं पडलेलो आशिल्लो हांव मागता ही तुमी कमिटी केल्यात बट हे कमिटीचें कितें जालां म्हाका खबर ना तुमी म्हाका आन्सर दिला त्या हिसपान तुमी म्हटलां कितें जी एकूय अजून पर्यंत मिटींग जाल्लेली ना सो मागता मिनिस्टर हेचेर बेगीनच्या बेगीन तुवें लक्ष घालून हे आमचे सॉल्व करून दिवचे लास्ट उलयतना स्पीकर सर मागता कितें ज्या हिसपान आमचो चीफ काम करता स्टीफन फर्नांडीस त्याच प्रमाणे आख्खे आमचे मुर्मोगांवचे जे स्टाफ आसा स्पेशली आमचो एई जेई आमचे जे मुर्मोगांवचे लायनमॅन आसा वायरमॅन आसा हे जे फिल्डाचेर काम करता खरेंच बरें काम करता आनी तुमकां परत एकदां ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा कित्याक ज्या हिसपान तुजो आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलो आसा थँक्यू व्हेरी मच स्पीकर सर राजेश फळदेसाय स्पीकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक उबो आसा स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटीचेर उलोवपाक उबो आहा स्पीकर सर सगळ्यांनी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचें कॉंग्रेच्युलेट करता त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याचें बी कारण जवळ जवळ म्हाज्या मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा ती 60 कोटीची सुमार केल्ली आसा तेका लागून तेजें अभिनंदन करता कारण जेन्ना जेन्ना आमी फोन करता आमकां हांगा ट्रान्सफॉर्मर ना इवन आमचो स्टीफन फर्नांडीस साहेब सुद्दां आमी जेन्ना फोन मारता फोन घेता आनी आमकां प्रत्येक टायमाक आमकां सहकार्य करता इन केस जर तेका जर केन्ना फोन लागना जाल्यार सुद्दां आमी आमचो भोवे म्हण मिलिंद भोबे सर तेका सुद्दां आमी फोन मारता तेय आमकां खूब सहकार्य करता मिनिस्टर आमकां करताच करता प्रत्येक टायमाक मिनिस्टराक आमी केन्ना बिजी आसा म्हणून एक एकदां फोन करना पूण खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता स्पीकर सर म्हाका खूब गर्व दिसता सांगपाक कारण म्हाज्या मतदारसंघान ह्या फावटी इतलें बरें काम जाल्लें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग कारण आमच्या वाठाराक सगळीं झाडांच आसा आमचे सांतिस्तेव म्हण किंवा दिवाडे म्हण किंवा कुमारजुवा म्हण बाकीच्या सगळ्या हितून म्हण खोल्लेन म्हण हितून जाता कशें स्पीकर सर जेन्ना पावस येयलो तेन्ना झाडां पडप वायरी लागप आनी कितें जावप आनी 8-8 दीस 3-3 दीस लायटच नासलेली पण ह्या फावटी आमकां अशें व्हडलेशें कांयच प्रॉब्लेम येयले ना तेका लागून हांव आमच्या मंत्र्याचें खरोखरच अभिनंदन करता त्याच बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्याचें बी स्पीकर सर
एकूच म्हाका मंत्र्या कडल्यान मातशें आश्वासन जाय जेन्ना आमी आयज पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर आमी वयता फावंडेशन घालता अंडरग्रावंड केबलिंग आमी सुरू करता जो आयज पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा पळय तेका हांवें आयज पर्यंत केन्ना पळयलें ना एवरी टायम जेई बसता स्पीकर सर आनी जेन्ना आमी फावंडेशन घालता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराचें काम कितें स्पीकर सर ना तेज्या अंडर येवं पण तेणी आतां म्हाका आन्सर करपाक जाय कारण आमचे आतां जवळ जवळ 16 तारखेर आतां आमची बोनेरां म्हण येता धाकटी त्याच बरोबर 23rd आमची व्हडली बोनेरां येता स्पीकर सर लास्ट टायम तुमी येयल्ले स्पीकर सर त्याच बरोबर आमचो सांगोड येता 31st दीस मंथ मागीर परत आमचो फुडल्या म्हयन्यान सप्टेंबरान 2 तारखेर आमचो सांगोड येता गोळ वाड्या वयलो स्पीकर सर रस्त्याची जर परिस्थिती जर पळयत पयलीं बरें सुंदर रोड आसलेले मे बी आमकां तें जाय जे अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें जाय त्याच बरोबर मंत्र्यान कितें करूंक जाय म्हाजें एक सजेशन आसा आयज आमी जर अंडरग्रावंड केबलिंगाक लागून ते रोड खणटा इतले हाल जाता स्पीकर सर देवळ्या हॉटेल आमच्या दिवार आसा जे वाशे वयल्यान येता तेन्ना ते एक हॉटेला अक्षरशः मनीस थंय पडटा हांव आतां फोटोय हाडल्यात जवळ जवळ 350 फोटो काडून हाडल्या स्पीकर सर एवरी टायम क्रिसमसाक सुद्दां होच प्रॉब्लेम आमकां जालो क्रिसमसाक म्हणत क्रिसमसाक आमचो आमी बरे पद्दतीन क्रिसमस करता लोकांच्या दारान गेल्यार आख्खो डस्ट आनी धूळ रोड फोडलेले आसा आमी कितें करता लास्ट टायम स्पीकर सर हांव स्वताचे पयशे मोडून हांवें थंय रोड करून दिले खुबशे लोकांक स्पीकर सर हांव म्हाजें इतलें सजेशन आहा मंत्र्याक जेन्ना तुमी रोड फोडटा ते सोलिंगूय तुमीच करूंक जाय एटलिस्ट तुम्ही पेच वॉक तरी तुम्ही करूंक जाय फोडटा तशें दवरता तितून कितले गाडयो भुरगीं सकाळ फुडें भुरगीं पडटा स्पीकर सर कारण मुद्दम जावन सांगता आमचे दिवाडेन पळय सांतीस त्यो पळय अक्षरशः ती माती परत शेतान वयता हांव म्हणटा कितें जे पळय तुमी काम करता ते कामाक तांकां प्रॉपर कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां आमकां तरी कॉन्टॅक्ट करून दिया आमकां मेळोंक जाय कारण आमी एवरी टायम तुमकां सांगूंक शकना काम तुमी 1 नंबरचें करता आनी 4000 कोटी तुमच्या डिपार्टमेंटाक पळय दिल्या ते म्हाका दिसता खंयचेच डिपार्टमेंट दिल्ले ना इतले बरे सुद्दां आसून स्पीकर सर हितून मातशें आमकां प्रॉब्लेम जाता आतां रोखडेच आमचो गणेश फेस्टिवल येतले आमचे गणपती हे येतले चतुर्थी येतली तेन्ना स्पीकर सर कशें आख्खे वाटेक जे रोड पळय फोडल्या अक्षरशः एक फूट रोड भितर गेल्ले आसा आतां करप कोणी हे आयज सुद्दां हांवें आमच्या हांगासर आमचे खोर्ले पंचायतीन म्हणजे त्या एक वाठाराक असो रोड पिड्यार जाला अक्षरशः लोक बोवाळ मारता आतां पळय कॉन्ट्रॅक्टराक आफोन हाडून हांवें स्वताक सांगला एटलिस्ट म्हळ्यार तूं काम कर तें हांव म्हळ्यार तुका पयशे दिता आनी हें पळोवपाक जाय ना स्पीकर सर भुरगीं बी पडटा सकाळी स्कुलाक वयतना म्हणजे इतले तुम्ही डॅशिंग मनीस आहा इतले सगळे नॉलेजेबल आहा तुम्ही काम बेस्ट करता आनी हे इलेशे कामाक लागून लोकांक त्रास जावपाक जायना ह्यान फुडें सुद्दां जे पळय आमचे रोड आसा स्पीकर सर हे सुद्दां तुवें सातत्यान हितून आतां ओल्ड गोवा परत काम करतले तुमी मातशें लक्ष घाला कारण पळय तुमी इतले सारखे जाण आसलेले मनीस त्या कॉन्ट्रॅक्टराक एटलिस्ट बाबा कुमारगांव मतदारसंघान 60 कोटीचे बाबा तूं काम करता कोण कॉन्ट्रॅक्टर वो आज पर्यंत केन्ना पळयल्लो ना ते जेई आनी हेच कॉन्ट्रॅक्टर कशें दिसता कारण वयता तेन्ना फावंडेशन घालपाक तेच आसता सो त्यांचो एटलिस्ट कॉन्टॅक्ट जर मेळ्ळो जाल्यार आमी तांकां फोन मारून रिक्वेस्ट करूं शकता बाबा मातशें एटलिस्ट थंय सोलिंग तरी करून दी बरें तुमकां लॉगरां जाय हांव फोन मारून लॉगरां सुद्दां हाडून दिता पण करतलो कोण जे काम तुमचें तें आमी कशें म्हण करतले आतां तीच फायल जर आमी फॉरवर्ड करतले परत ती 15-20 फावटी दुसरे डिपार्टमेंटान PWDन धाडचे पडटा हें कशें जातलें मागीर फोडटा कित्याक त्याच बरोबर तुमी प्रोविजन करून दवरा की बाबा जेन्ना पळय रोड फोडटा तेन्ना त्याच बरोबर तुमी तो सोलिंग करून एटलिस्ट पॅच वॉक करा आतां आमचे आतां कुमारगांव आमी 2 दीस पयलीं गेला प्रत्येक टायमा आमीच करतले तुमी कॉन्ट्रॅक्ट 60 कोटीचो दिता एक प्रोविजन म्हण बारीकशें कितें तरी करा स्पीकर सर म्हाका स्पीकर जालें स्पीकर सर म्हाका दिसता मंत्री आमचो सारको बरो मंत्री सामको बेस्ट म्हाका सदांच सहकार्य करता हांव तेजें अभिनंदन करता आनी जे हांवें कितें सांगलां जे म्हाजें कितें डिमांड आसा हांवें सजेशन दिल्लें आसा तो पूर्ण म्हाका दिसता म्हाका खात्री आसा ते म्हाजें केन्नाच तो ना म्हणचो ना कारण तेका लागूनच आमचो मतदारसंघ आसा आनी म्हाज्या मतदारसंघाची खुबशी तेका नॉलेज आसा तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करता येणाऱ्या थोडेशे दिसान ते आमचे सगळे पॅच वर्क जे पळय कितें आसा ते मातशें आमकां मिनिस्टरान करून दिवचें थँक्यू स्पीकर सर दिव्या राणे Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 76, electricity. पहिली म्हणटा ते आमचे माननीय पावर मिनिस्टराचे खूप खूप अभिनंदन आणि धन्यवाद देव बरें करून म्हणटा तुमकां की तुमी आमचे फ्रॉम फर्स्ट इयर आमकां जे कितें इश्यू आशिल्लो पावराचो मेन इश्यू आशिल्लो परत परत लायट वताली म्हणून हांव प्रत्येक असेंब्लीन जीव घातालें की आमचें कितें तरी तुमी करचें म्हणून आनी तुमी ताबडतोब
लक्ष घालून आमकां कोट्यांनी रुपयाचे अंडरग्राउंड केबलिंग सँक्शन केले म्हणून तुमकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे अख्खे डिपार्टमेंट तुमचे सी स्टीफन फर्नांडीस खूब बरें काम करता. आमकां तुमी पळय जे ई दिल्या देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमकां वल्लभ सामंत दिल्या, खूब सामकें नंबर 1 ई आमकां दिल्या तुमी आनी ताजे खातीर जी कामां जी इतली बेगीन जाल्या म्हाका दिसता नाल्यार जावपा नाशिल्ली की इतले एक 1.5 वर्साच्या काळात इतले 127 किलोमिटर्स HT लायन जाल्ली आसा आमच्या भागान. खूब थँक्यू म्हणटा तुमकां की फायनली आमचे HT लायन आमची 127 किलोमिटर्स अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें आसा. कितें कितें उरलां तें हांव मागीर उलयतां पूण पयलीं हांव उलयतां थँक्यू म्हणपा तुमकां की तुमचे खातीर आमकां नवे ट्रान्सफॉर्मर मेळ्ळे. जे पोन्ने ट्रान्सफॉर्मर आशिल्ले ते अपग्रेड जाले आनी त्या कारणा खातीर कितलेशे पावर फ्लक्च्युएशन जाताले, पावर आवटेजीस जाताले ती खुबशे कमी जाल्या. पण कितलेशे थोडे उरताच कित्याक सगळ्या कडेन अजून काम काबार जावना. प्लस आमचे वाळपयचे सबस्टेशनूय बी आसा तेंय बी अपग्रेड करपाक जाय म्हणटकच त्या कारणा खातीर अजून जे फ्लक्च्युएशन्स आसा आवटेजीस आसा ते एकदम जावना आनी कित्याक खुबशे कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग उरलाय बी. पण पयलीं तुमकां खूब थँक्यू म्हणटा की तुमी हें कंप्लीट केलां. प्लस 33 kV अंडरग्राउंड केबलिंग आमोणा टू वाळपय सबस्टेशन तेंय कंप्लीट जालां. आमी एडिशनल व्हेहिकलाची मागणी केल्ली ती तुमी आमकां 2 एडिशनल व्हेहिकल्स दिल्यो. फायनली बकेट क्रेनाची आमी मागणी केल्ली ती तुमी आमकां बकेट क्रेन दिली. सो खूब जे आमकां पळय आमची टेरेन इज व्हेरी डिफिकल्ट न्ही ताजे खातीर आमकां ही बकेट ट्रेन जाय पडटाली. LED स्ट्रीट लायट्स खुबशे कडेन आमच्यो LED स्ट्रीट लायट्स दिल्या तुमी. फ्रॉम अंडर सांखळी सब डिविजन तुमी दिल्ल्यो आसा, अंडर वाळपय सब डिविजन खुबश्यो LED स्ट्रीट लायट्स दिल्ल्यो आसा. पण खुबश्यो LED स्ट्रीट लायट्स उरल्याय बी. अंडर गेडा आमचे पयले 15 KWP आमचे होणाचे आमचे पंचायत बिल्डींग ती फायनली सोलर पावर प्लांट आमचो पंचायतीचो कमिशन जालो अंडर आनी फंड केल्लो आमचे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडान पण अंडर योर डिपार्टमेंट. सो ह्या ग्रीन इनिशिएटिव्हा खातीर खूब खूब तुमकां धन्यवाद की फायनली विच हॅज बीन इन्स्टॉल्ड अंडर द नेट मिटरिंग सिस्टम. आनी हो जो ह्याचे खातीर जो पावर आसा तो आमच्या होंडा पंचायतीक पयलीं मेळटलो आनी सरप्लस पावर मागीर विल बी एक्सपोर्टेड टू द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. सो हाजो हो ग्रीन इनिशिएटिव्हा खातीर खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक, आमच्या होंडा पंचायतीक. हांव मागता की जे आमचे न्यू LED इन्स्टॉलेशन्स आसा जी जाता तितले बेगीन तुमी प्रायोरिटी दिवन आनी आमचे स्ट्रीट लायट्स जे उरल्या ते मातशे बेगींतले बेगीन करचे म्हणून स्पेशली आतां गणेश चतुर्थीची आतां आमचे सण आसा जो इतलो आमकां खबर आसा आमच्या गोंयभर कशें साजरो करता तो ताजे खातीर प्रत्येक जाण आमचे कडेन येता, प्रत्येक पंच मेंबर आमचे कडेन येता की आमचे लायटी घालून दियात म्हणून जाता तितले बेगीन हे जे LEDचे पळय इन्स्टॉलेशन जाता ते मातशे गणपती पयलीं तर केले जाल्यार खूब ताजो फायदो जातलो आमकां. आमचे 33 आनी 11 kV सबस्टेशन होणाचे हे प्रपोजल म्हाका दिसता आनी 33 kV HT लायन इट हॅज बीन ऑलरेडी मूव्ड. लँड एक्विजिशन प्रोसेस चालू आसा आनी सबस्टेशनाचो इट इज इन प्रोग्रेस म्हणपाचें. पण आनी हाजो फायदो आमचे होणा IDC आनी पिसुल्ले IDC since it is both in Porrier constituency खूब high level power consumers आसा आनी they also rely on this 33 kV supply. आनी कितें जाता हांचे न्यू इंडस्ट्रीज येता म्हणटकच एडिशनल लोड पडटा करंट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर. सो मागता की जाता तितले बेगीन आमकां हे 33 आनी 11 kV सबस्टेशन होणा तुमी बेगींतले बेगीन कमिशन करून दिवचे आनी जे कितें ऑन टॉप प्रायोरिटी आनी जे कितें तुमकां ताजे बरोबर जी 33 kV HT लायन जाय ती बी ताजे बरोबर बेगींतले बेगीन दिवची. कित्याक थंय आमचे होणा नवो फुटसाल ग्रावंड जाला आनी एक नारायण नगर नवो फुटबॉल नवो ग्रावंड जाल्लो आसा. सो हाका खूब पावर कन्जम्पशन जाता. बाकीचे कडेन आमचे ग्रावंड्स आसा म्हणटकच नवें तर आमकां सबस्टेशन मेळ्ळें होणा ताजो खूब फायदो जातलो आमकां 33 kV तर सबस्टेशन मेळ्ळें जाल्यार. आनी रेनोवेशन आनी ऑगमेंटेशन ऑफ 33 आनी 11 kV सबस्टेशन एट वाळपय आतां म्हणिल्ल्या भशेन दीस सबस्टेशन वॉज कमिशन्ड इन द 1990s आनी कितें जालां ताका अर्जंट रेनोवेशन आनी ऑगमेंटेशन जाय बिकॉज इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो खूब इट्स एजींग
आणि रुटीन तुम्ही मेंटेनन्स करतात पण एक्झिस्टिंग जी सिस्टम आसा सब डिविजन ऑफिसान ती इट्स आउटडेटेड आणि इट इज नॉट compatible to the modern 33 and 11 kV underground cabling which you have taken up over entire Sattari. So हे मातशे बेगीतले बेगीन हे renovate आणि augment करचे 33 and 11 kV line कित्याक ह्याच सबस्टेशना खातीर जे आमचे पावर फ्लक्च्युएशन्स आणि पावर आउटेजेस जाता हे ह्याच सबस्टेशना खातीर जाता. सो तुम्ही तर 2 minutes तुम्ही तर हे मातशे बेगीन तर तुम्ही हे रेनोवेट केलें जाल्यार हाजो खूब फायदो जातलो आनी आमकां अनइंटरप्टेड आनी रिलायबल एफिशियंट पावर सप्लाय मेळटलो. आमकां खूब मॅन पावर शॉर्टेज आसा इन सब डिविजन 3 आणि मागता की कित्याक आमची एरिया खूब वास्ट आसा सो एक तो लायन हेल्पर जेन्ना एक एरियान वता तेन्ना खूब टायम लागता ताका बाय द टायम ही फायंड्स फॉल्ट्स ते म्हणसर दुसरो कॉल येता ताका दुसऱ्या पंचायतीचो ह्या खातीर मातशे एडिशनल लायन स्टाफ मातशे तुमी घालचे म्हणून इन वाळपय सब डिविजन 3 आणि कित्याक इट वील जस्ट सिग्निफिकंटली इम्प्रूव द सप्लाय आणि जे इश्यूज आसा ते बेगीतले बेगीन सॉल्व जातले. हाय मास्ट आणि 3 and 4 आर्म पोल हे रिक्वायरमेंट आमचे प्रपोजल्स म्हाका दिसता एक 9 प्रपोजल्स गेल्या सबमीट हांव वाचना ती नांवां पण 9 प्रपोजल्स आसा सबमीट फॉर हाय मास्ट आणि 3 and 4 आर्म पोल्स ते बेगीतले बेगीन तुमी आमकां दिवचे म्हणून मागता तुमचे कडेन. आणि 40 किलोमिटर्स अंडरग्राउंड केबलिंग काम work is in progress and 29 kilometers ache underground cabling estimates are still pending. So हे जे आमचे कितें pending आसात 40 kilometers begin करात आणि 29 kilometers जे pending आसा ते तर complete केले जाल्यार आमची full Sattari will be totally underground cabling आमचे complete जातले आणि म्हाका खात्री आसा की in the next 1 year this pending estimates also will be completed आणि काम सुरू जातले. पण एकच मागता की जेन्ना बाकीचे सगळे आमदारचे इश्यू तोच आसा की जेन्ना काम करता तुम्ही तेन्ना मातशें मागता तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टरां कडेन ते खणटात आनी वतात पण तो मागीर इश्यू आमकां आयकुचो पडटा फ्रॉम द लोकल्स कित्याक खणिल्ले सामके डेंजरस इश्यू आसता ते खणटा तेन्ना तांणी ताबडतोब माती घालून भरपाक जाय ते आणि there is some discoordination between your department and PWD. तांकां PWDक सांगल्यार ते म्हणटात it is power departmentचे power departmentak सांगल्यार ते म्हणटा PWDचे काम म्हणटकच तुमचे कॉन्ट्रॅक्टर करता म्हणटकच तुम्ही जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग खणटात ते तेन्नाच ती माती भरून तर ते पॅक केले आणि तुम्ही तर ते सोलिंग करून तर कित्याक आमचे नवे रस्ते हॉट मिक्स केल्ले खणून उडयल्या सो ताजे खातीर खूब प्रॉब्लेम जाता आमकां. आणि लास्ट उलयता आसतना अंडर गेडा जे आमी ऑलरेडी तुमची एक पंचायत आमकां ऑलरेडी तुमी दिल्ली आसा कमिशन जाल्ली आसा आमची होर्णा पंचायत आणि ताजो फायदो खुबसो जाल्लो आसा पण आमकां तर ग्रीन इनिशिएटीव तर प्रमोट करपाक जाय डिक्रीज कार्बन एमिशन तर आमकां डिक्रीज करपाक जाय आणि आमचे सूर्यदेवाचे पावर तर फुल आमकां तर यूज करपाक जाय जाल्यार आय थिंक वी हॅव टू हॅव सोलर पावर अक्रॉस ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसीस आणि ऑलरेडी सर्क्युलर गेल्लो आसा तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान 26 फेब्रुवारी 2025 आणि हालींच 15 मे 2025 दिस एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो एक सर्क्युलर गेल्लो आसा टू ऑल द तुमचे डिपार्टमेंटाक की सगळे एस्टिमेट्स काडा म्हणून फॉर ऑल द गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आणि आमच्या सत्तरीन जी गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आसा आमी ऑलरेडी नोट घाल्ली आसा तुमकां की आमची जी गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आसा ती सोलर पावर कमिशन करची म्हणून आमचे जे कितें बिल्डिंग्यो आसा आमचे सत्तरी भागान त्यो गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स आसूनी ती वाळपय पुलीस स्टेशन आसूनी की ZAO बिल्डिंग आसूनी की एक्सायज आसूनी की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसूनी वेटनरीचे आसूनी की सिव्हिल सप्लाय फायर स्टेशन ही सगळी आमची गव्हर्मेंट स्टेशन गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा आमच्या वाळपयची सत्तरीची ती तर तुम्ही सोलर पावर तर केलो ताजो कितलो फायदो आमकां जातलो आमच्या सरकाराक जातलो आमकां जे कितें बाय करचे पडटा दुसऱ्या नेबरिंग स्टेट्सांतल्यान फ्रॉम द सेंट्रल ग्रीड ते आमकां सेविंग्स जातले आमचे आमकां सगळ्यांक खबर आसा आणि प्लस आमचे इलेक्ट्रिसिटी बिल्सूय बी आमची सगळ्यांची कमी जातली म्हणटकच मागता की जे कितें आसा ते बेगीतले बेगीन आमकां कमिशन करून दिवचे. परत एकदा खूब खूब देव बरें करून म्हणटा तुमकां आनी तुमच्या पुराय टिमीक की तुमी फायनली आमकां जी आमची मागणी आशिल्ली अंडरग्राउंड केबलिंगाची
आमकां त्रास जाताले 70 भागान पावरा खातीर ते तुमी सोडयले खुबशे 50% सोडयले आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या 1 वर्सा भितर 100% आमकां फुल फ्लेज बरे पैकी पावर मेळटलो म्हणून देव बरें करून थँक्यू स्पीकर सर. Dalton Costa. Please don't be repetitive with your speeches. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved in my name. Speaker sir, before I begin, I would like to extend my heartfelt gratitude to the Honorable Power Minister Bab Sudhin Davlekar for completing the long pending electrical works for the people of Kepe. Speaker sir, Michael and 4,000 कोटी दिलाय म्हणून BJP म्हाका दिसता खबर आहा key to BJP success is Bab Sudhin Davlekar mon. Key to BJP success. So that is why I think so 4,000 crores has been given. Nala kon kona itu dina. Thank you BJP. So that is the reason for 4,000 crores. Speaker sir, also take this opportunity to thank our chief engineer, our superintendent engineer, amgele assistant engineer Bab George, Bab Sanjeev, and Bab Bhatt, along with the entire team, JEs, for their support in addressing the electrical issues faced by my people. Their cooperation and dedication have played a crucial role in enabling me to complete nearly 65% of the required works in my constituency. Speaker sir, भरपूर काम केला आणि म्हाका सदां दो opposition सदां टिका मारताय मी, but definitely I thank you because lot of work has been completed. Underground cabling जाऊन ते आमगेले खोला जाऊन आमगे केप्यां जाऊन जायत कडेन जाला. So I really thank आणि तेश कोन आमगे एक ही आहा आमगेलो बाब चीफ इंजिनियर के कॅबिन बाब मिलीन केन्नाय चीफ बिजी जाल्यार आमी ताकाय फोन मारताय. ही हॅज ऑलवेज बीन कॉपरेटिव्ह. स्पीकर सर, 10 आमकां हाय मार्क्स दिले. हांव मुद्दम मेन्शन करता फुडें रुलिंगान मेळ्ळें कितें तुमकां कळना, बट वॉट एवर हॅज बीन गिवन इज गिवन. सो आय थँक द ऑनरेबल पावर मिनिस्टर आनी बाब चिफाकूय व्हडले हाय मार्क्स, एंड वी हॅव डन अ गुड थिंग बाय इन्स्टॉलिंग इट एट द prominent places like temples, churches, and the main junction. So I really thank you for all these things what you have done. Speaker sir, few things I am getting, but some parts in my constituency still do not receive proper electricity. And which are these places? These are places in the town. Hamge Masalkar aap ye hobara. Instant there is a group of campaign news one. But if you see in that group, 70% complaints come regarding the power failures, low voltage. So just see, Amona, I have made some estimates, Masalkar and Kela. So just see this area, and it is very sad that the main town area is facing these issues. You won't believe some places in the town still don't have three-phase connection, some houses. I don't know all these years kids but there are places where some wards like Amona, St. Francis Xavier Colony, in got three-phase connection. In fact, I have made a request, I think so, that estimate also has been prepared. Just see, the low voltage issue has to be sorted out. Speaker sir, although all the staff, areas high, with all the 3 AEs, staff have been very cooperative. I again thank all the staff, from the lineman, the driver, till the JE, AE, Muntos, all and now I'm really thankful to them. Speaker sir, last session, I had raised concerns about how the people of Kepe were misled by putting foundation stones. In a similar way, last term, they had said that there was land identified for substation in Bali. And when I answer it is clearly mentioned that the process of identifying the land for a 33/11 kV substation. And why I require this substation, Speaker sir, is I think so chief will understand, and the engineer, you can take suggestion from the engineers. So Kepe, it's a very lengthy up to Karmalghat, Barshe, Morpilla, Fatorpa, Arne. It is not feasible. Enko काम करबाय ना लोकांक दिसना. कित्याक आतां आमगे कोणाक आमदारान थोडा 5 मिनिट लायट गेल्यार लोकांक त्रास जाताय. लोकांक स्वता सगळें मेळपा जाय with the instant, with the fingertip. But that so much it is, and the झाडांतल्यान आतां underground, I will come to the demand also. वयल्यान झाडांतल्यान दोंगरांतल्यान it's a hilly terrain. It is not accessible, and people feel that within 10 minutes current should come. So I feel that nearly it's a required substation in Baldi. How to acquire it and what is to be done, it is your lookout. But I urge the government for a substation Baldi which can cater to these places, villages what I have mentioned.
Speaker sir, there are 8 transformers in Nakeri Betul Panchayat which are not been underground cabling the connect kelna. So I urge the honorable minister, the 8 Nakeri Hatinga Bondoi, Amge Tinga, you will have to connect these 8 transformers underground because these also areas are all covered with huge trees. आणि तिंगा काम करू मेळे पोतपोतून पावर फेले आता मासे वार मारले ना लोक मेमडार पास येलो ना वाऱ्याचेरी तुमगे लाईट होतले पासा की जातो काय म्हणून so if you can connect one major part of Nakeri Betul Khola is underground but this Bondoi Nakeri in this area 8 transformers are there which has to be connected to underground. I urge the minister to look into this matter and sort out this issue. Speaker sir, there are some points which I have already raised with the chief engineer. The contractor and I have the details, I can share it. Tengele details mukai depth जाऊ underground cable चे तुगेले आणि जायत procedure they are at fault. I have the detail. I will bring it to your honorable minister. What are the faults? Because sir, staff is a major problem. There are, in fact, whenever I have asked the chief engineer, he has been kind enough to give me staff. But I feel more staff is required. Amge Badli, Amge Bitlang. Again, there is an issue. Betul substation, Amgele, Amka, Kanangini, because now IDC is coming up with huge projects on that government land, IDC land. ONGC is coming, putting up a big convention centers, which will cater 5,000 people in one convention center. Huge development is going on in Kanangini. There's a big university which has come. More tourism related projects are coming. So there is land. Here land is not an issue. We have land. IDC almost 12 lakh square meters land is there. I urge the government, honorable minister, तुम्ही मासे पिन मला जातले कित्या ते तुजेरी आहे परपणान बीजेपी सो मासे सांग आणि एक आमकां सबस्टेशन कोर ती जागा तुकडे जाग ना म्हणपान ना बिकॉज दिस इज नीड ऑफ द स्पीकर सर आता गणपती आमगे येवपा लागले चवथ बोगले पावली अजून म्हाका सुद्दां मेनी प्लेसीस जे गणपती विसर्जन कोताय देर आर लॉट ऑफ प्लेसीस where there is no light temporary gata मध्ये काण होता but those places have some scientific importance की त्या this area people come in the evening they sit then दोन दिवसांक रातसांक घाताय light काण होता permanent solution has to be there आणि की जाता आमी सांगू पडा every time जय बाबा थिंग light घाल गणपती विसर्जन आहा so I urge the government all these places to make a permanent solution for this Ganpati Visarjan places so that there is proper lighting. Because sir, Zaidkod in Maksud Kola, before I in fact became a MLA, Nelia Shabha Power Minister, then Kola, Nagurme Mutinga, Maksud I am Sotaja Chadis pole gun, I light gailo. That was a big achievement for me. In fact, it was a good sign before I became a MLA. Speaker sir, Magdista, there are some places, Tinga Azun Amka, Tore Gorant, Maksud ek don Gorant light in I will speak to the Tazun Solarache Gailo, I think. I will speak to the honorable speaker to Chief Agode and just see that I will speak to the chief engineer so they get power. Speaker sir, and I am Kalikani Sailam. Linesmen I think are proper safety gears before they start. Last year, in fact, I had given some linemen raincoat, gloves, Dille. So, bus just see that safety protocols have strictly followed. Kita ko janna mai munis mota 20 lakh an dil mudai tumi 20 lakh an muncha jiv potun geu paina 20 lakhs or even 20 CR for a family when he loses someone close is not sufficient. See, you make strict protocols for you. Keep someone in charge if they use or don't use. Motri my solid department are non-board matai. But if something is fault is on from their side, that also have to be considered. So the utla sarkara gadi malyo, department gadi malyo. But we have to also see that someone maintains it. Dili muna on gorako doli ani huing gaili bagra ita sa raincoat gele glove gele ezapa dena. So you should see that they whatever tools shall give, they should be used when they are working. Speaker sir, amgele tode yeah Maksoda transformers, I will again bring to the notice of the engineer. They Maksoda refurbish korpa there because lot of transformer oil leakage, uzo is so that has to be taken into account. Speaker sir, my demand is that underground cabling for the village panchayat of Morpilla, Anik Barshe,
And you had spoken to you also, you said you will take it under ST something, I think so, estimate has already been done. Morpilla, Barshe, Doni, Panchating, Maksud, underground cable is need of the hour. Please see that you take up this matter urgently. As I have said, local light and definitely after education here, Zala, there are a lot of things which we go online. So electricity is a major issue. So please see that you take up this issue. Both the places, village panchayat of Morpilla and village panchayat of Barshe, both the places underground cabling is a must. Because sir, Magdista, just 2 minutes. Branch cabling at Ulela. I have two places where branch cabling is an issue. One in Amona, Tingai, branch cabling, and in Nuve. So I don't know what was the fault, and Sahil Japarana 150 or 45 crores. You see who is the contractor and book him for whatever fault he has done. Otherwise, like this, everyone will be scot-free, accountability na zatli. So I urge you have to take steps in doing it. Speaker sir, when I speak about demand 86, new and renewable energy, the proactive steps have to be taken by the government. Speaker sir, but when we are having this source that God has given us, I think so the government has to be very firm and much of an effort to get this. Speaker sir, EV vehicle Sokani kan ulele, panik this ulele. To me, the subsidy instead of bringing this, promoting this, I think so Sarkar reverse hota, padla nahi tha. So see that whatever cases have been pending, you get it sorted out and encourage people. So we also can tell people, oh, you are getting subsidy, why you don't change it from petrol or diesel to EV. So just see that you do it, and I feel with all this, you will look into my demands and sort it out. Thank you, Speaker sir. Alesh Lawrence. I rise to support the demands. Speaker sir, talking about Power Minister and Power Department, how Swadhan Tanka Engota, I always, appreciate their services. And this is my 4th term, and 4 term, I am lucky, people from Kurturi have voted me, and lucky to see the difference. Previous term, old conductors kadle, and line चलयताले. आमकडे एक गाडी नासलेली. कितें जालें जाल्यार रातीची. आमकडे एक हे नासलो, एक मोबायल तुगेलो हेय नासलो, कितें क्रेन नाशिल्ली. आमकां टॉर्च नासले. आमकां शूज नासले. एक धाकलोसो इन्सिडेंट दिता. And why I appreciate them. मुगे एक मानेल मारलो एक लाइनमैन. His name is Amteka, short from Moray Park म्हणटाले तेका. He was a very nice guy. In the night, 3 o'clock in the morning, हांव जेन्ना first time आमदार जालो. तेतून लोक म्हणपाक लागले मुगे प्रिडिसेसर सारकी नाहा म्हूण तुका कितें करता काय लायट वयता म्हणपाक लागले डेली. हांव 3 वरांचेर रातीचो 8 दीस हांवें मॉनिटर केलें कित्याक लायट वयता काय म्हूण. आनी 3 o'clock from a guide wire, he climbed on the pole. From a guide wire, he went on the transformer, on the guide wire. Guide wire म्हणटा support wire आसता तेजेर चडलो आनी ट्रान्सफॉर्मराचेर चडलो. Literally, I followed him because thinking that he might fall and I might even help him. I followed him when he was climbing. So I was so scared. That was the situation. Now, new Amdars, I'm happy. Amgele Congress Amdar and Tugele Amdar, I appreciate Kotam. Kurtori Makte Opos Kotai. Te Kurta Sarke Gani Kotai Department Aji. Itu Gani Kotai, I joined on Shokzala. Dogani Amdar joined, Elton joined. I was listening Elton carefully. विजय म्हणून सगळे खबर आहा ती तो मातशें बंद जाली हें न्हय आहाय काँग्रेसीचे सारके दोगोय म्हाका ओपोज करताय बट आय हॅव बीन कंटिन्युअसली फॉलोइंग अप माय वर्क आय वॉन्ट टू एप्रिशिएट द चीफ इंजिनियर तेगेले स्टाफ जेई सारको लायनमॅन टू द लास्ट मॅन ही इज द लास्ट मॅन हू इज हेल्पिंग हे सदां पंप माता एक ट्रान्सफर कर तेक ट्रान्सफर कर एक काड तेक काड कांय न्ही आम कितको त्रास काडटाले आमी खबर आहा फ्रॉम वे टू वे आज तुका हांव सांगता नाव आय एम गिविंग यू सम हिंट्स तुगेले मेन लायन्स कमिंग फ्रॉम एनटीपीसी लायन्स तुगेले लायन्स वर्क ऑन दॅट नाव तेय मातशे वीक जाले सगळे लायन ते केले हाय टेन्शन लायन सगळ्यांक रिप्लेस केले एलटी कोना जाल्यार जाता एटलीस्ट रिलीफ इज देर आय हॅव ब्रॉट माय ट्रिपिंग्स आमगे ट्रिपिंग्स कितें जाले त्यो फॉर द लास्ट 3 years म्हणजे 3 years बॅक
आख्खें एज्युकेशन घेवन तुगे डिपार्टमेंटान घेवन गेले आमगे लायट ट्रान्सफॉर्मर ना आनी कितें ना अंडरग्राउंड ना म्हणून. So 2024 on 70 trippings were there in Kurtori and 43 were there on 33 kV. In July 24, 90 were there and 33 kV ची 14 ahli. In June 25 आता 22 on 11 kV आणि other feederaचे 33 kV चे 8. See the difference. That difference is because of the underground. I fought for the underground completely for all my charity term. All the successive governments. I'm surprised that BJP government, Elton BJP government उलयता तेन्ना हांव सांगता हांव काँग्रेसाक हांव झगडटालो सदांच. मुगे अंडरग्राउंड कित्याक जायना काय म्हूण हांव सदां झगडटालो. Never I stepped low, never stepped back to fight for my underground cabling. And I have been criticized by the same MLAs. I'm quite happy to see the difference. In the house it is one and opposite it is one. आज underground cabling I दाखलीशी खबर सांगता. I'm making it public for people to know also what is happening. How this Delhi-based party is bullshitting people. आज आमी तुगेले यहाँ कितें underground तुगे cabling आहा तेका restoration मासोता. लोक काय नको म्हणटाय. They think they are abroad. कित्याक तुगे जालना आज हें केलना आज तुवें underground केलां कित्याक restoration केलना काय म्हणटाय. They should do it. That contractor should do it. Now I'm asking you. How are you going to answer this question? Because the underground cabling is done by electricity department. The restoration is done by PWD. थोड्यान आपणाचे restoration हेजेर गेले नॉमिनेशनाचे कोण गेले आम्ही फॉलो प्रोसिजर केला. आज सांगो तुका आज पेपराचेर आज फेसबुकाचेर गेला आम्ही हे केलं मग कितें आम्ही रेस्टोरेशन केलें तें ओगड्याचें रेस्टोरेशन केलें म्हूण सोलिंग केलां आनी कितें आज फेसबुकाचेर गेला हांगा हांव गेला कोणाक संपादक समजा आज फेसबुकाचेर गेला कितें म्हूण गेला आपण केलें म्हूण टेंडर मग गेलो त्या टेंडराक तांकां विचार एका कामदाराक विचार आम कितू भोंवपा पडटा एक टेंडर एप्रूव करपाक टेंडर एप्रूव करपाक कितू धांवपा पडटा टेंडर मुगलोच फेसबुकाचेर गेला आपण केलें म्हूण that is why they lost otherwise they would have not lost. This is the problem with them. We are working here and measure can आवाज समजले anyway no problem आमच्या वयर कोण आहा he is there to see. ठीक आहे सर talking about monsoon आता I am just listing out my works. Overhead 11 kVA 51 crores. Renovation 12 crores of improvement. 11 kV underground cabling 7 crores. Erection of transformers 82 lakhs. Talking about erection of transformers आमगेले सगळे न्यूज आले. I am telling the minister also that transformer जे old आहे minister old transformers आहे ते old transformers तुम्ही आता न्यू गायले try and salvage them and use them somewhere. It is public property. So जाय transformer आमगेले old आहे जाय आमगे आहे किती हा poles आहे. I am the fellow who is used old poles आहे ते काढलेले आम्ही use केले. Department knows about it. Erection of 200 kVA distribution 17 lakhs. आणि एशकोन आमगेले almost 50-60 crores maybe even more. I think it's more. I have not calculated it, but we have done cabling only of 60 crores. I think more than 70-80 crores we have done work. Now line stuff, shortage stuff, machina, street light panel maintenance, street light paneling machine maintenance, street light is tripping zata, try and do something about it. Upgrading of the control room, see if you can work out. Then 33 kV line from Raya to Ponda substation is coming to the Bitolata, Tiata underground main line. I think part of the work has been done. 33 kV, Kunkoli, Raya and joining that this, I'm happy to tell you, I'm thankful that you have completed Kunkoli, Raya and both also is complete. So it is quite good that we have done a lot of things. Most important, one more thing, I'll take another 2-3 minutes, speaker sir. Street lights on Nuve Alne bypass. Depending as items are all. I've been following up with the PWD. First PWD used to do it. Now it is given to power department. Very important is sarki urgent aha. Tinga chicken waste hote loka tras hota hai ratiche. Then safety of linemen. Just see that safety of linemen has been taken care of. आता even तुगेले linemen
आनी देखो फॅसिलिटी दिवपा मेळटा आनी एक्स्ट्रा लायनमॅन दिवपा मेळटाय जाल्यार इट कुड बी ऑफ हेल्प. Speaker sir, talking about all this work, electricity chair, I want to tell you that Amgele. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Now there are any thode issues high department. You are quite a capable minister. Just look into the high tension things because the main lines coming from outside the state. The power lines are quite weak as per my knowledge. It is pending for a long time. And I used to wonder at one time, kitkon light edo kaimon, kiten trip zale ram kitkot like kaimo because the main power line comes from there. So Speaker sir, all the work, transformers, we had about 75 transformers. We have taken it to almost 95 transformers in the Kurtori village only. We have put the best of systems in place. Like Amgele Zotor Hui trips zata, Amgele Zotor Ponda substations, Ponda to get power station as Sayana, the Lam can divert Kurpak. We have done a lot of systems. I have to thank the department. The department has been very good. And one small thing I also want to tell you, the department, irrespective, the safety standards, the way they are working, it is unbelievable. It is not easy. It is not so easy like people to criticize. Ek tashilo tek card mudpak very simple. Ek transfer kor, ek ani kit kor mudpak very simple. But I would request the department. Ani dekho tenka insurance policy kon, itiang kon zoto tenk engoro meta, tenk zoto elkoro meta. And one last thing, आमगे संकल्प सदा सांगत मागा ते बांच केबलिंगाचे, ते बांच केबलिंगा तो विसरलो. डिपार्टमेंटान जायत कोणी बांच केबलिंग गेले ते फेल जाले. No, this is why I am telling you because responsibility on the officer उरोन जाई. नाजाल्यार officer पोत्तून आनी कित mistake करतलो, पोत्तून ते कोण accountability जावना. It is public money after all. Because sir, don't forget about that Nuwe pipeline. Nuwe street light, very important. Too long, Nuwe Raji Motors. Nuwe Raji Motors. Then I have been raising some issues also about together transport vehicles. See that you pay them a little extra if you can, because some of them have issues. I kit kela, I to get department दोन vehicle, I मुगले लायले आणि कोणा नाव कित्याक ते दोन दिसांनी येता मागीर ते जायना मागीर ते राव नाही तुगेले रेट मातशे हा म्हणून सो ते रेट दोन व्हेकल नाका आमकां बट एटलीस्ट एक व्हेकल पूण बरी मेळ जाल्यार विथ हाय दीस आमकां बऱ्या पडटा आनी विथ रिस्पेक्ट टू आतां तुगेली क्रेन्स बी आहा क्रेन्साचे वन मोर इश्यू इज देर यू हॅव नो लेबर्स टू कट द ट्रीज यू हॅव नो तुका आमी आमी कोत्ताय. So because new lines uttasana, when the contractor is given tender to put new lines, what about cutting the trees? There are a lot of issues. Log jagona yeta, apna झाड मान दाख munta, kon munta झाड मार, kon munta thege मार, apna के मान नाका. All these issues are there. How next you are going to settle these issues, or are you going to, or do one thing? Underground high tension and LTA constituency kaba कर. So that झाडा any problem ना. नाल्यार तुवें स्टेप मारलेली ट्रिटमेंट केला थोड्यांगे दोनी केला थोड्यांगे आमगे केला सो ना इट्स ओके आय अंडरस्टँड नाल्यार तुवें थोड्यो थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार करपा जाय आसली हें खबर मुगे आतां दोन इश्यू आहाय आतां पार्ट ऑफ आवर कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी इज गोईंग इन कुंकोलीं तें म्हाका जावन तेश पडटा आनी पार्ट ऑफ लिटल बीट ऑफ हावजींग बोर्ड इल्लीशी पार्ट आहा ती दवरली पडटा सो इफ यू कुड करेक्ट दोज थिंग्स एंड ब्रिंग इट बॅक I finish. Speaker sir, with this I think I have raised some pertinent issues. I have thanked the department and I want the department also to be of extra service. Thank you. Praveen Alekar. Speaker sir, I rise to speak on demand and oppose the cut motion. Demand number 76. Speaker sir, हांव आमच्या पावर मिनिस्टराचे आयज मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्या डायनेमीक चीफ मिनिस्टराचे आनी तशेंच आमचो चीफ इंजिनियर स्टीवन
तेजेय बी हांव आयज मनाक आजून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट सगळे AE सगळे लायनमॅन हेल्पर्स तांकांय बी, कित्याक हे आयज आमच्या पेडण्यान खूब बरें काम करता. आनी जो पावर मिनिस्टर आहा तेणी पेडण्याक लागून बऱ्यान बरें आयज काम करून दिल्लें आसा. जे आयज आमकां जे स्ट्रीट लायट म्हणून हेच्या पयलीं म्हाका दिसता सगळे कडेन स्ट्रीट लायट एका रोडाचेर काळोखूच आसलो. आयज सगळ्याक उजवाड घालून दिल्लो आसा आमच्या पावर मिनिस्टरान. आनी ना म्हटल्यार आमकां 379 हे पोल्स अवेलेबल करून दिल्ले आसा. आनी फिचर्स ते इलेक्ट्रीक फिचर्स 634 आयज हे दिल्ल्या अरावंड कॉस्ट 1 crore 12 lakhs. हे बऱ्यान बरें हे काम आमकां करून दिल्ले आनी बाकीचे आयज थोडेशे उरलेले आसा ते बी एज फास्ट मंत्र्यान करून दिवचे. तशेंच आयज आमच्या खुबश्या गांवांनी आमच्या लायटीचे प्रॉब्लम जाताले, फ्लॅक्च्युएशन जाताले, तशेंच आमच्या लो वोल्टेज जाताले. ताका लागून आयज मंत्र्यान बरें डिसिजन घेवन तेणी आयज ट्रान्सफॉर्मर जे आयज रिनोवेट करून आमकां दिल्ले आसा आनी ते ना म्हटल्यार 22 ट्रान्सफॉर्मर ते कॉस्ट अरावंड 1 crore 22 lakhs. आयज हे काम बऱ्यान बरें करून दिल्लें आसा. कित्याक लोकांक खूब त्रास जाताले, आमच्या फ्रीज म्हणा नाका TV लोकांची चलन आहले अशे खुबश्या गांवांनी. ते आयज आमकां बऱ्यान बरो हो पावर हे करून दिल्लो आसा. तशेंच आयज आमकां 33 kV अंडरग्रावंड केबलिंग आनी 11 kV अंडरग्रावंड केबलिंग हे आमच्या पेडण्यान हे बऱ्यान बरें हे काम करून आतां चालू आसा. हे आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा. ना म्हटल्यार अमावंट आसा 98 crore 26 lakhs. हे आतां ऑलरेडी काम चालू आसा. पूण म्हाका दिसता जे आयज काम आसा ते मातशे रोड खोडलेलो आसा जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक खूब त्रास जाता. ताका लागून एज फास्ट मंत्र्यान हांगासर तांकां सांगून ते लोबर तरी दाळून घेवचे. कित्याक आतां चवथूय आसा, लोकांच्यो गाडयोय वयतल्यो, नाल्यार गाडयो खंयसरूय ते खड्ड्यांनी रमोंक शकता. ताका लागून एज फास्ट हे काम करून दिवचे. तशेंच अर्जंट रिक्वायर्ड अ न्यू कंट्रोल रूम एट पेडणे सबस्टेशन टू मॉनिटर द manage of growing power demand and ensure timely fault detection of maintenance. जाता तितले फास्ट हे काम करून दिवचे मंत्र्यान, कित्याक आमकां खूब प्रॉब्लम जाता ताका लागून. आनी वी ऑल्सो रिक्वेस्ट अर्जंटली आमच्या एक्सटेंड करपाचो पावर हांगासर 6.3 MVA आसा ती एटलिस्ट 10 MVA करून दिवपाचें. कित्याक आतां पेडण्यान सारक्या गांवांत आतां खुबशे आतां डिवेलप जायत आसा. ताका लागून हे जाता तितलें इनक्रीज करपाची आतां गरज आहा, कित्याक इन फ्युचर आमकां प्रॉब्लम जावंक शकता. ताका लागून तशेंच म्हजो डिमांड आसलो जे पळय आयज गणेश विसर्जन आमच्या पेडण्यान खूब कडेन अशें गणेश विसर्जन आहा. आनी जेन्ना गणेश लागीं पावता तांकां एवरी टायम सगळ्यांक रिमांड दिवचो पडटा, कित्याक थंयसर ते फिचर्स लायट घालतात, हॅलोजन लायट घालतात. ताका लागून मंत्र्याक म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, एक पर्मनंट सोल्युशन हे करून दिवचें. हांगासर जे पळय विसर्जन आसा हांगासर पर्मनंट हे सोल्युशन काडून दिवचें म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. आनी जाता तितले बेगानूय ते लायटी घालून दिवच्यो. आनी आमकां पेडण्याक लागून एक सब स्टेशन आमच्या कासारवण्या गांवांत हांगासर आमकां एक दिवपाची खूब गरज आसा. कित्याक आतां फ्युचर्स आतां आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत आतां डिवेलप जायत आसा. ताका लागून आमकां एक सब स्टेशनाची खूब गरज आसा. एज फास्ट हे काम आमचे बेगीन करून दिवचे. तशेंच आमच्या अंडरग्रावंड केबलिंग जे आमच्या थोडे गांवांतले करपाचे उरलेले आसा 11 kV ते म्हाका दिसता त्या हितून एस्टिमेटान हे घेवंक नासलेले. जाल्यार तोरशा गांवा सारके इब्रामपूर गांवांत आनी धारगळे हे तिनूय गांवांनी म्हाका दिसता हे एस्टिमेट घेवंक नासलो. धारगळे म्हाका दिसता सगळ्याक न्हू थोडे कडेन धारगळे आहा. इब्रामपूर आनी तोरशा ह्या गांवांत सारके म्हाका दिसता घेवंकूच ना. ताका लागून हांगासरूय बी हे अंडरग्रावंड केबलिंग हे दिवपाचें. थँक्यू स्पीकर. Rudolph Fernandez.
to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयतना म्हाका चडांत चड देव बरें करूं म्हणपाचें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, कित्याक आमकां इतल्या बऱ्यांतलो बरो मिनिस्टर मेळलेलो आहा गोंयांत इलेक्ट्रिसिटीचे डिपार्टमेंटान. बऱ्यांतले बरें तेणें सगळे रस्ते केल्ले अंडरग्रावंड, तशेंच आख्ख्या गोंयांत तेणें काम केलां. आनी हे फॉल्ट डिटेक्शन मिशीन तेणें हाडलां आनी इतलें बऱ्याक पडलां की नाजाल्यार कितें जातालें केन्नाय तर लायट गेली कितें मिस्टेक जाली जाल्यार हिंगा थिंगा फोडचे 10 जाग्याचेर फोडचे पडटाले आमकां फायंड आवट करपाक डिटेक्शन. हे मिशीन हाडून तुवें खुबशे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा, ताका लागून हांव तुका थँक्यू म्हणटा. तशेंच कितें आसता केन्नाय रोड कटींग करता तेन्ना म्हाका एक मागपाचें आसलें तुका कडेन की रोड कटींग करतना रोडाचो जो लेयर आसता तो म्हाजे हिसपान न्हू ब्लेडीन कातरपाचो. जेसीबीक ब्लेड येता तो तर ब्लेडीन कातरलो न्हू जाल्यार कितें जाता रोड तुका फुटोवंक पावना. नाजाल्यार कितें जाता जेन्ना जेसीबीन ते पळय रोड फोडटा तेन्ना रोडाचे व्हडले व्हडले कपशेच वयता. कमी ते फर्स्ट लेयर तर ब्लेडीन कातरीत मागीर तेणी ती बारीक बकेटाची बकेट घालून जेसीबी तेन्ना माती काडून तेन्ना काम करचें. हें तुका बऱ्याक पडटलें कित्याक रोड चड पिळेर जागोवचे ना. तशेंच कितें जालां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक डिमांड आसलो की अंडरग्रावंड हें घालपाचो केबलींग एसटी लोकांक, कित्याक तेंची घरां आहा आनी तिंगा खूब प्रॉब्लम जाता. ती प्रायोरिटी दिलेली आहा म्हाका आनी एस्टिमेट म्हाका काडून ती फायली फुडें गेलेली आहा. ती मातशी म्हाजी एसानी मातशी बेगी पास करून दिवची. तशेंच कितें आहा आनीक एक काम सांगतलो म्हणल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें आसता भरपूर कंजेशन घरां आहा, चड घरां आहा आनी कितें आसता वायर सगळे वयल्यान गेलेले आहा आनी फाटल्या दिसांनी आमच्या एकलो मनीस मेलो घरचें काम करताना वायराक टच जालो आनी एकलो मेलो. ताका हे जायना जावपाक हांव मागता हयसर कंजेशन घरां आहा थिंगासर जे एलटी लायन आहा आमची ती अशी अंडरग्रावंड तर केली जाल्यार हे एक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सारकें चडांत चड अशें बरें जातलें. तशेंच कितें आहा एक आतां न्यूली आमकां आमच्या मिनिस्टरान एक हें घाल्लेलें आहा, तुवें लायटीचे खांबे घाल्लेले आहा फ्रॉम हिरा पेट्रोल पंप टू बांबोली आमच्या मेडिकला कडेन. ते कितें जालां थिंगासर ते खांबे आतां सद्याक PWCच्या अंडर आहा. ते गरज आहा ते आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या अंडर घेवपाक आनीक नाजाल्यार कितें जाता आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ते काम करूंक मेळना आनी तिका सदांच कावप जाता. तशेंच कितें आसता केन्नाय खांब्यांक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खांब्यांक कितें आसता एक वायराचे व्हडलो बंच जालेले आहा आनी पळोवपाकय बरें दिसना आनी कितें आसता एक पाट शॉर्ट जाता आनी रातच्यो वा केन्नाय लायटी बी वयता आनी लोकांक कशें त्रास जाता. ते मातशें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें की ते बंच जाल्यार ते मातशें क्लियर करपाक ते एक बरें जातलें. तशेंच हांदे जेन्ना आमची बकेट क्रेन आमची भाऊन म्हाका दिसता पयलीं तुवें म्हाका दिलेली आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक फर्स्ट आनी तुवें थँक्यू म्हणटा ताका लागून. आनी कितें जाता जेन्ना बकेट क्रेन घेवन हांव कट करपाक येता हांबे तेन्ना वायरांक बट्टच जाता ते एक पाट मोठे खांदे आसता आनी ते मागीर डिपार्टमेंट कितें म्हणटा मोठे खांदे कातून ना म्हणटा. ताका लागून तेजेरय मातशें कितें सोल्युशन काडून करचें कित्याक नाजाल्यार ते प्रॉब्लम सॉल्व जायना. तशेंच आतां गणेश विसर्जनय आतां पावलो लागीं आनी एटलिस्ट एक 10 दीस आदी तर बरें लायटींग तर जालें सगळ्या जाग्याचेर गणेश विसर्जन करता थिंगा जाल्यार हे आमच्या सगळ्या लोकांक अशें बऱ्याक पडटलें. तशेंच न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी हेजेर उलयतना अवेरनेस करपाची गरज आहा. खुबशे आमच्या लोकांक ही स्कीम जायी मात कितें अवेरनेस ना ताका पब्लिसिटी जावंक जाय आनीक तांकां अशें प्रोमोट करतलो जाल्यार पब्लिसिटी इम्पॉर्टंट. ही पब्लिसिटी करपाची आनी लोकांक ही अवेरनेस करूंक जाय की लोकांक कितें दिसता एक पाट ताका दिसता सोलर घातलो जाल्यार हेजेर सनलायटीचेर चलतलें म्हणून तांकां थोड्यांक खबर ना की ती सोलराचो पावर ग्रिडाक वयतलो तेंची लायट नॉर्मल आसतली म्हणून. हे अवेरनेस तांकां करपाची गरज आहा. आनी कितें आहा एक मागणें आहलें की थोड्या लोकां कडेन कितें आसता पयशे आसता थोडे लोक तुका डायरेक्ट पयशे फारीक करूंक शकता. अशें एक 10 KB दिवपाक गेलो जाल्यार एक 5 लाख कितें मोरलेस जाता तेजे आनी सबसिडी दिवपाक घेवन अबावट 2 लाख मोरलेस कितें जाता. थोड्या लोकां कडेन आसता पयशे दिवपाक पण थोड्या लोकां कडेन आसना. ताका लागून थोड्या लोकांक कोणाक पळय खुशी आहा घालपाची तांकां तर अशें EMI केली जर तूं तेजें आतां बील येता तर एक 2,500 ते 3,000 म्हयन्याक ताका तर अशें 2,500 ते 3,000 ताका तर EMI तर लायत आनी ते तर सोलर ताका घालून दीत आनी तेजे अमक्या वर्सांनी मागीर तेजे पयशे भरले 4-5 वर्सां लागतील ताका पयशे भरपाक. आनी ही स्कीम तुका 25 years वयर
ताका हें आहा कितें तें गॅरंटी आहा आनी 25 years मेरेन तांकां खूब बेनिफीट जातले चडशे बायलांक हें बऱ्याक पडटलें हें काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टराक केन्नाच दिसचें ना हे स्वताच मिनिस्टराचें तें बऱ्यांतले बरें काम केलेलें उरतलें तशेंच दुसरें कितें जाता थोडे लोक कितें आहा न्हू थोडे लोक तुका आमचे अशें रातचे बा केन्ना वयता एक एक कडेन बा वाटी आसता बारीक बारीक थोडे लोक आमचे पयस आसता घरां तेंची आनी कितें आसता न्हू पयस घरां एकूच घर आसता मात तिगाय गरज आमकां केन्नाय लायटी घालपाक आंबेबा घालपाक नाल्यार कितें जाता एकूच घर आहा आनी अशें जावपा ना की इतले पयस कित्याक भायर घालून दिवया कित्याक आंबे घालया अशें आमी करप एक एक पाट बरें जायना आनी हांव जाणा मिनिस्टर आमचे वयले केन्नाच पळयना ताका लागून अशी पयस घरां कोणाक पळय लायट ना कोणाक पळय अशें वाटेल्ल्यान शेतांतल्यान चलचें पडटा तांकांय तर अशी लायट घाल्ली जाल्यार सगळ्यांक आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें थँक्यू सर Speaker Naik. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 76, electricity. Speaker sir, demand start करच्या पयलीं हांव ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक मना काळजांतल्यान प्रेज करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यो मॅक्झिमम अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जालेलें आसा ऑलमोस्ट 90%. आनी जे तुमी पावर प्लांटूय आमचे सब स्टेशनूय हाडटा तेकाय लागून देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या वतीन तशेंच आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन ते केन्नाय कितें आसूं एक फोन कॉलाचेर आमकां कितें सपोर्ट आसा कितें इश्यूज आसा जाल्यार आमकां ते रिजॉल्व करपाक सपोर्ट करता सो पयलीं स्टार्ट करच्या पयलीं ऑनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ इंजिनियर तांकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा स्पिकर सर माझी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती इट इज डिवायडेड इंटू 3 डिफरंट सब डिविजन्स स्पिकर सर रेस मगूज पंचायत आनी नेरूल पंचायत कम्स अंडर कलांगूट सब डिविजन पिलेन सालिगांव सांगोल्डा एंड पार्ट ऑफ रेस मगूज अगेन कम इन पर्वरीम सब डिविजन आनी गिरीम आसा हे म्हापसा सब डिविजनाक हे जाता सो स्पिकर सर आमकां भरपूर त्रास जाता 3 सब डिविजनां तुमी एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक स्लोली चेंज करपाक चालू केल्या म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी भरपूर व्हडली हांव रिक्वेस्ट करता आनी डिमांड करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की हे सब डिविजन जे आसा हे आमकां सालिगांवाक लागून एक सेपरेट सब डिविजन करचें जे करून आमच्या सगळ्या लोकांकूय बरें पडटलें आनी म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी समस्या ज्यो आसा आमच्या हितून त्यो निर्माण न जाता आमकां सुरळीतपणान इट इज गूड पूण आनीक सगळें कितें प्रोसेस आसा तें आमकां करपाक बरें पडटलें सो हितून थोडे ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालचें स्पिकर सर सगळे ट्रान्सफॉर्मर आसता स्पेशली ट्रान्सफॉर्मर जे खंय झाडां खूब आनी अशें जंगलान कशें आसा थंय म्हाका दिसता सोलर लायट घालपाची एक गरज आसा सोलर लायट कित्याक जाल्यार एवरी टायम जेन्ना लायट वता आनी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायन मॅन जावं लायन हेल्पर ते काम करूंक येता तांकां भरपूर त्रास जाता म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी ना ते टॉर्च घेवन काम करचें पडटा सो एवरी अशें म्हणजे खांचीक आसलेले जर ट्रान्सफॉर्मर आसात जाल्यार थंय एक सोलर लायट ऑनरेबल मिनिस्टरान जरूर घालची स्पिकर सर शॉर्टेज ऑफ स्ट्रीट लायट्स आनी होल्डिंग क्लॅम्प्स सिन्स आमचे गणेश फेस्टिवलूय लागीं येता म्हाका दिसता जी हें शॉर्टेज आसा हितून एडिशनल स्टॉक आमकां चवथी पयलीं सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिवच्यो सगळ्या पंचायतींक दिवच्यो जे करून इनसफिशियंट स्ट्रीट लायटीक लागून जे एक्सिडेंट ह्या दिसांनी जायत आसा तो ताका लागून जर टायमली ते सगळे थंय स्ट्रीट लायट घालूंक पावले जाल्यार हे एक्सिडेंटूय आमकां कमी करूंक जातले आनी जी स्ट्रीट लायट आसा लोकांक म्हणजे रातचे वचपाक लागून हेजो भरपूर फायदो जातलो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की गणेश फेस्टिवलाच्या पयलीं तेंच्यांनी ह्यो सगळ्यो म्हणजे शॉर्टेज आसा ही कंप्लीट करची स्पिकर सर हांवें ते दिसाय सांगलेलें की NH-66 गणेश विसर्जन पॉयंट आसा थंय जो गिरी मेन हायवेचेर येता आनी सर्वीस रोडाचेर येता आनी अगेन आमचे सालिगांव जंक्शन हे दोनूय कडल्यो स्ट्रीट लायटी अजून पर्यंत भेटना म्हणजे 2-3 दीस जाले आनी स्पिकर सर थंय कंटिन्युअसली एक्सिडेंट ही रेट वाडत आसा तुम्ही आता पयला असेल 2 दीस पयलीं मेजर एक्सिडेंट सालिगांवान 2-3 जालेले आसा सो स्पिकर सर म्हाका दिसता ही स्ट्रीट लायट घालपाची गरज आसा आनी टायम टू टायम म्हणजे इन मान्सून स्पेशली ही सारकी म्हणजे चलता हेजे केअर घेवपाक जाय स्पिकर सर कितें जाला थंय अंडरग्रावंड केबलिंग करच्या टायमान थोडे केबल्स आहा ते फोडून उडयल्या हायवेचें काम तेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना PWDनूय थोडे केबल जे आसा हे पंक्चर जालेले आसा पूण ओवर द इयर्स म्हणजे हेका जावन आतां 2-1 वर्सां जालीं
थंय एई आसा तो फक्त थंय ब्लेम घेवन आमी न्ही तो PWDन फोडला म्हणटा पूण फायनली म्हाका दिसता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा PWD डिपार्टमेंट आसूं नाल्यार पावर डिपार्टमेंट आसूं दोनी फायनली लोकांक लागून काम करता आनी गव्हर्मेंटाचे दोन डिपार्टमेंट सो म्हाका दिसता हेका लागून हांव स्पेसिफिकली डिमांड करता की हे बेगींतल्या बेगीन रिजॉल्व करचें म्हणून स्पीकर सर शिफ्टिंग ऑफ पोल्स आमी एक रिक्वेस्ट केल्ली गिरी पंचायत जी आमची आसा तेंचे कडेन फंड्स कमी आसल्या कारणान थोडे आमी एडिशनल पोल्स मागलेले स्पेशली सेंट एंथनी वाडो आनी ह्या वाड्याचेर आमी कंटिन्युअसली फॉलो अप करता ते पूण म्हाका दिसता हे रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड इट इज सिन्स लिबरेशन टायम तेन्नाच्यान आसा पोल्सूय पिड्ड्यार जाले आनी वायरी आसा लायन आसा कंडक्टर्स आमी म्हणटा ह्योय पन्न जालेल्यो आसा तुमी इतले स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टरान इतले आमकां म्हणजे आमकां कन्स्टिट्युएन्सीक हेल्प केला पूण म्हाका दिसता हितून जर हे गिरी जे आसा पंचायतीक जर हेल्प करूंक पावले आनी एडिशनल पोल हे करूंक पावले जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें नोट करून घेया हे म्हाका फायदो जातलो स्पीकर सर आय डिमांड बकेट माउंटेड क्रेन एक बकेट माउंटेड क्रेन सगळे कन्स्टिट्युएन्सीक दिला तशें सालिगांवांकूय एक मेळ्ळी जाल्यार आमकां फायदो जातलो नाजाल्यार एवरी टायम आमकां म्हणजे आमी रिक्वेस्ट केली जाल्यार आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन सगळे कडेन भोंवून पावता म्हणल्यार आमकां टायम जाता सगळी बरी बरी कामां जायत आसा सो होय एक हांव रिक्वेस्ट करता की ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां दिवचें म्हणून स्पीकर सर स्पेशली ड्युरींग अंडरग्रावंड केबल्स एक्सकवेशन जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता एक्सकवेशन करच्या पयलीं रिस्टोरेशन ऑफ रोड्स जे आसा PWD डिपार्टमेंटा कडेन हे सायमल्टेनियसली जावपाची गरज आसा नाजाल्यार एवरी मन्सून मोस्ट ऑफ द कन्स्टिट्युएन्सीन खरें बरें काम नो डावट आनी जें अंडरग्रावंड केबलिंग काम जालां स्पेशली कोस्टल एरियाज ज्यो आमच्यो आसा थंय म्हणजे एवरी डे दिसाक 10 फावटी लायट वताली त्यो सगळ्यो आयज म्हाका दिसता म्हयन्यान एकदां सुद्दां वचना इतली थंय म्हणजे आमकां फायदो जालेलो आसा नो डावट जेन्ना एक्सकवेशन जाता आनी रोड खणले गेले वता तेन्ना स्पेशली मन्सुनान थंय फाटल्या दिसांनी खंयचो सिमेंट टँकर गेलो जावं सायडीन जर गाडयो आयल्यो रोड लोकांक गाडयो सारक्यो चलोवंक मेळना सो हो सगळो इश्यू येत आसता सो हेका लागून हेन्सफोर्थ जेन्ना कितेंय काम करता जाल्यार म्हाका दिसता PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी पावर डिपार्टमेंटान सायमल्टेनियसली हे काम करपाची गरज आसा स्पीकर सर जस्ट 1 मोर मिनिट स्पीकर सर सालिगांव IDC कडेन जे काम कंप्लीट जालां थंय अजून माती जी आसा हेंच्यांनी अजून काडूंक ना कॉन्ट्रॅक्टरांनी हांवूय कॉन्स्टंटली टच आसा हेंच्या पूण ही काडल्या ना म्हणून थंय सगळें उदक भरून वता सो हांव रिक्वेस्ट करता की IDC टू सालिगांव सकयल्या कडले हे माती सुद्दां आसा रोड सायड ती बेगींतल्या बेगीन काडची स्पीकर सर सब स्टेशन सालिगांव वर्क बरे पेसान चालू आसा आनी आमचे कडल्यान कितें कॉपरेशन जाय हांव जावं आमची पंचायती जावं ते कंटिन्युअसली कॉपरेट करीत आसा आमचे फार्मर्स आसा तेंच्यांनी तुमकां बऱ्या तरेन कॉपरेट केला ते सगळे पावर हे घालपाक लागून लायन्स घालपाक लागून म्हाका फक्त इतली रिक्वेस्ट आहा की आमकां अश्योरन्स दिवचें की हे केन्ना कंप्लीट जातलो पळय तो आमकां आशा आसा की बेगींतल्या बेगीन हो कंप्लीट जावन म्हाका दिसता आमचे सगळे बार्देस म्हणून ह्या प्लांटाचो आमकां फायदो जातलो बिकॉज जस्ट वन मोर लास्ट इवन रिन्युएबल एनर्जी जी आसा म्हाका दिसता द PM सूर्यग्रह Ghar Bijli Yojana is a central government scheme launched in 15 February 2024. So ही स्कीम म्हाका दिसता बऱ्या तरेन आमी इम्प्लिमेंट जर केली जाल्यार आमकां ग्रीन एनर्जी प्रमोट करपाक लागून भरपूर फायदो जातलो आनी लास्ट एकूच पॉयंट की EV व्हेकल्स आनी सोलर स्ट्रीट लायट्स आमी आमच्या हितून चड घालपाची गरज आसा कित्याक ग्रीन एनर्जी आमी आनी सरकार म्हणून प्रमोट करपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की सोलर स्ट्रीट लायट्स सुद्दां ज्यो आसा आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केल्या बेगींतल्या बेगीन आमचे मेन जंक्शन्स आसा ते आमकां तुमी करून दितले म्हणून थँक्यू I rise to support the demands listed today and oppose the cut motions. Regarding demand number 76, electricity. पहिले म्हणटा ते आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा आमकां नेव पावर सबस्टेशन of capacity 40 MVA at Bade Asagaon costing ₹28 crores तुवें येयलो आनी inaugurate केल्या thank you very much the work is in progress but request to you त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ते बेगाच्या बेगान सोपोवपाक we should commission that substation very soon and there should be a provision for subdivision office over there आता आमकां कितें जाता शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 AE आनी 3 JE one for वेल्ला काणका one for आसगांव अंजुना आनी one for 3 villages of शिवोली so एक सब डिविजन ऑफिस where it is a central point कित्याक आसगांव बादे म्हणटा ते central point for
for my Sholi constituency. आणि हे जे जागो हा तो आसगांव कोविंदाचो, सो त्यांचे पेमेंट अजूनही जावंक ना. सो एज अ मातशें लूक इन टू इट बिकॉज दे आर गोईंग ऑन आस्किंग मी. I really thank our C. Stephen and his entire office. They are very, very helpful. All, JE, सगळेच तुमचे, you are really blessed and gifted with good set of officials. आमचे अंडरग्राउंड केबलिंग 90% झाला म्हणटा पळय तो हे. सम इज वर्क इन प्रोग्रेस म्हणटा ते सोडिया आनी वॉशेल आनी आमचे आसगांव टू अंजुना. पूण एक तेंबेर अंजुना म्हणटा ते तेंबेर अजूनही टेंडरूय जावंक ना. नाल्यार आख्खो कॉन्स्टिट्युएन्सी जातले आनी ते एक जाग्यार उरतलो. तो ताजो मातसो एकूच जागो तेंबेर अंजुना हो टेंडर प्रोसेस मातशें वेगन करचें ना जाल्यार आमचे आतां पावस जाले म्हणटकूच रस्ते करपाक वयतले आनी मागीर परते फोडपाक आय डोंट वॉन्ट दॅट. सो तो टेंडर करून दिल्यार म्हाजें 100% काम पूर्ण जातलें. रिगार्डिंग एज युजल एवरी इयर तुमी गणेश विसर्जन जितले पॉइंट्स आहा तिचोर एक्स्ट्रा फोकस घालून दिताच. सो ह्याय वर्सा आमचे रिक्वेस्ट आहा की जितले आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गणेश विसर्जन पॉइंट्स आहा जागे आहा तिचोर एक्स्ट्रा ते LED लायट्स घालून दिवचे. पोल्साचेर इलेक्ट्रिसिटी पोल्स ज्या सुवातेर आहा तेजेर आमी खूब पावटी पळयतात एडवर्टिजमेंट असतात. So everywhere advertisement. So how will your linesman, I don't know how he is climbing on that. That is first point of hindrance for that linesman. हे तुम्ही मातशे पळोवचे. आमचे हितून जाल्यार सगळे पोल्सांचेर येद्दे व्हडले बोर्ड ऑफ डिफरंट शेप्स अँड सायझीस ते पळोवचे. आणि सेकंडली तुमचे लायन्समॅन हुएवर इज क्लायबिंग द पोल, मेक इट मॅन्डेटरी. म्हाका खबर आहा आमच्या तुमचे ऑफिस दिता तांकां हेल्मेट आनी कितें कितें. मेक इट मॅन्डेटरी. आमचे भुरगे अर्दे फावटी चिंतात जाता म्हणून आपल्या कडेन अँड देन दे गेट शॉक्स. इट इज वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस दीस. मेक इट मॅन्डेटरी फॉर देम टू वेअर दोज सेफ्टी गियर्स. Regarding street light, okay, street light provided by other departments which are not functioning and it is to be repaired by electricity department. The department does not have market rate approval for repairs of different types of fixtures. The work gets delayed and there is increase in public complaints. For example, amche Milton Circle to Viswati Temple Junction, amche Vella Kankyan, ते काम केल्ले GTDC ते डिवायडर आणि ऑर्नामेंटल लाईट्स घातलेले. आता अख्खीच सगळेच पोल देर इज नो, दे आर नॉट फंक्शनिंग बिकॉज युअर डिपार्टमेंट डजंट हॅव दोज फिक्चर्स ऑर वॉट एवर इट इज. सो हेंय मातशें पळोवचें की GTDCन तुमकां रिक्वेस्ट घातलाच आसतलो टू टेक ओवर. ते कार्ड आनी LED लायट्स म्हूण घालून दिवचे आमकां दिसून, नाल्यार आख्खो काळोख पडटा. And especially when this Ganesh festival of ours is coming very close by. Each numbers are not given electric connection. Yeah, mashe poche. You should coordinate with Panchayat Minister and each numbers जितले दिल्यात त्यांका electric connection दिना. आमचे सगळे गांव बाळ येतात आणि आमकां विचारतात. I don't have a full-time JE for my Sholing. आता 1-2 वर्सां सुमार जाली सर म्हाका फूल टायम JE दिवचो. आमचे ट्रान्सफॉर्मर्स फायल इज पेंडिंग फॉर 6 ट्रान्सफॉर्मर्स ऑफ 200 kVA फॉर एक्सपेंडिचर सँक्शन. आमकां आतां बेगीन मेवता जाल्यार मातशें प्लीज स्पीकर सर. देन शोली मारना फ्रॉम हावसिंग बोर्ड कमिंग डावन टू शोली मारना, दॅट स्ट्रीट लाईट that is also pending for expenditure sanction. हेजे पळोवचे. आमचे सोडिया स्पेशली तो तुमचो कोण कॉन्ट्रॅक्टर हा तो अंडरग्राउंड हे केला ते केबल केला. there is no coordination between that your contractor and the PWD contractor at all. येतात फोडले PWD contractor सांगूना ते सांगूना आमदारापासून सांगिनात ते येले फोडले आणि गेले आणि आता आमच्या लोकांच्या सोड्याच्या लोकांक सारखे त्रास जाला. दॅट
परते फिलिंग सारकें करूंक ना थंयसर लोबरां घालून काम सारकें करूंक ना मागीर अंडरग्राउंड केबलिंग ऑफ LT line from Theatre Junction to SFX. Expenditure sanction is awaiting. Repair of LED street light is given at Margaon. Amcha lokank you should keep sufficient stock or keep one repair station at Penjim also, so that one is in Margaon, one is in Penjim. Renovation of LT line in VP Oshel, where insulated cables and conductors will be laid. Ye expenditure sanction pending ha sir. And interlinking of 11 kVA of Morji feeder with Sholi feeder. केन्ना म्हापशेची फिडरान साकून लायट गेली म्हणटकूच आमकां मोरजेन साकून पूण कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन येता ते दॅट फायल इज ऑल्सो अवेटेड फॉर एक्सपेंडिचर सँक्शन हेंय पळोवचें. सेंट एंटनीज चर्च LT लायन अंडरग्राउंड करची म्हणून घातलेली दॅट वर्क हॅज टू बी टेंडर्ड. मागीर रेनोवेशन ऑफ LT ओवरहेड लायन एट गुडे एंड दांडा ऑफ चेंजिंग ऑफ कंडक्टर्स विथ पोल्स हेंय तुमी मातशें पळोवचें. सेकंडली द स्मार्ट मिटर काडूंक सोदतात पळय ते आख्खे गोंयभर येतले तेजे कॉस्टिंग कितें जातलें आमच्या एवरीबडी हॅज दॅट फियर एंड एन्झायटी. आय थिंक यू ऑल शूड प्लीज लूक इन टू दीस. आतांच जाल्यात 4-5 वर्सां पयले आमी ते डिजिटल मिटर घातलेलो आतां स्मार्ट मिटर. You please look into it that people's pockets are not made more this. लोकांक कॉस्टिंग कितले पडटले ते सांगचे आमकां रिप्लाय दिता तेन्ना. रिगार्डिंग सोलर न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी सगळे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट पयले सोलर करचे आनी ऑल स्ट्रीट लायट्स सोलर एबल्ड. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Vijay Sadasa. Speaker sir, I rise to support the cut motions. I have moved and opposed the demands. Speaker sir, demand number 76. Power portfolio सुदिनाकडे हा, पण power मुख्यमंत्र्याकडे हा. सरकार म्हणता अच्छे दिन काणकोणा सारख्या तालुक्यात पुराय दीस लाईट असता तो सुदीन. लाईट खात्याचो मंत्री ताच्या लायटीचो स्विच मुख्यमंत्र्यान आपल्याकडे दवरला. एका काळार पावर मिनिस्टर तो पॉवरफुल मिनिस्टर आता ताका केला पॉवरलेस मिनिस्टर कसो तूं सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर म्हजे पयलीं आमदार खूब उलयले आनी शिवोले कलंगूट म्हापश्यां पार्ट ऑफ सालिगांव रिइन्स्टेटमेंट PWD सारकी करना वो कितें तरी घुसपालां म्हळ्यार खंडा केबल अंडरग्राउंड केबलिंग घालता इलेक्ट्रिसिटी आनी रिइन्स्टेटमेंट करता PWD चो टेंडर हे 4 मतदारसंघात दिला 120 कोटी आणि 120 कोटी बाय नॉमिनेशन आणि ते काम इनकम्प्लीट आहा आणि गाळी कोण खाता सुदीन. सो अशे भशेन तुका पॉवरलेस केला. स्पीकर सर हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी कित्याक कंप्लीट करूंक ना? कित्याक तुजो डिपार्टमेंट गाळी खाता? हे कोण मनीस आणि कितें तांचें कनेक्शन इतलें फावोर जावपाक? हांव नांवां म्हजे कडेन आहा सगळे देवाची नांवां बिवा आसा तातूंत साई समर्थ आनी कोण हे ते सानियाल मोंतेरो चड वचना फुडें कित्याक सगळे भायर येतले आनी कितें तें तुमचें नॉमिनेशन म्हणटा तें कळटलें. स्पीकर सर इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा तो डिपार्टमेंट लिटरली पावर्स एवरी होम, एवरी बिजनेस, एवरी हॉस्पिटल इन गोवा. And yet today the only thing it seems to power consistently is public anger and frustration. Speaker sir, म्हज्या मतदारसंघात एक दीस मंत्री आयिल्लो ताका एक फिडराचो इश्यू आहा आनी मागीर तुमी एक सेपरेट टेंडर पास केलो कुंकळच्यान आमचे कडेन तो आतां लास्ट स्टेजीन आसा. पूण तोच मनीस जो तुजेर त्या दिसा उलयलो तो शिशीर कडकडो म्हणून ताणें म्हाका आत्तां मेसेज घाल्या की तूं उलयता तें आपल्याक पळोवंक मेळचें ना म्हणून. कित्याक ते अंबाजी ऑपोजिट PWD ओल्ड मार्केट एरिया हांगा आउटेजीस आहा देड वर उरतात. आज जो तूं उलयता तें लायव्ह आपल्याक पळोवंक मेळचें ना हें ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा. सो स्पीकर सर हांव मंत्र्या कडेन मागता पयलो डिमांड म्हज्या मतदारसंघा खातीर की एक म्हाका तूं कन्झर्वेटीव एश्युरन्स दी. आमी आज खंयचे तारखेक आहा? आमी आहा 4 ऑगस्टाक
हांव तुजेर कन्झर्वेटीव एस्टिमेट मागता की हे सगळे पेसांव आहा ते हेच वर्सान काबार करुया ह्या वर्सान एक्चुअली तुजें काम एज पर टेंडर म्हाका दिसता हे म्हयन्यान काबार जावंक जाय हे म्हयन्यान न्ही जाल्यार पावस मातसो वतकर जावंक जाय पण हांव म्हणटा हे वर्सान करुया रेजिनाल्डाचे स्पीकर सर तुजी सिटीमेंट आयकून म्हाका सारकें हें दिसलें ताजेर तूं सिटीमेंट हें कर तो पावडो सारको सांगतालो कशे ताजे हाल करतात ते तशेंच हाल तुजे जाल्यार नकळो हांव स्पीकर सर 2024-25 state has recorded an average of 778 power outages per day. That adds to 2,84,244 complaints of power failure in just 1 year. Over that, there are 50,000 complaints of faulty meters and billing errors. Speaker sir, is this some remote village? And are we in 1950 pre-liberationच्या पिरियडान बी आसा काय आमी 2025 आहा पण हे 2025 आणि हे गोंय आणि सपोज टू बी टुरिझम हब सपोज टू बी IT डेस्टिनेशन सपोज टू बी एन इंडस्ट्रियल बेस स्पीकर सर एट दिस टाइम our electricity department should I think replace the helpline greeting saying welcome to the dark side. Speaker sir, एक जेन्ना गोंयकार पावर कटाचेर फोन करता की लायट गेली म्हणून ताका एक स्टँडर्ड आन्सर मेळटा कितें तें इनकमिंग फेल्युअर आता कितें स्पीकर सर हें what is the mystery behind this incoming failure? Is it a technical term or a stock excuse handed out like toffees chocolate दिल्ल्या भशेन सपाट करून incoming failure? हांव एक दीस बाब स्टिवना बरोबर आमचे मतदारसंघाचे इश्यूज एक दीस डिस्कस करतात तेन्ना ट्राय केली ताणें फोन मारलो ताकाय ती टॉफी मेळ्ळी ताकाच करून सारकी ऑन द स्पॉट गोल्ड स्पॉट की बाबा इनकमिंग फेल्युअर म्हणून स्पीकर सर हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस म्हाका दिसता मंत्र्यान एक एक्सप्लेनेशन दिवंक जाय हावजाक आनी गोंयाक क्लियर एक्सप्लेनेशन की ही जे डिपार्टमेंटाची रिप्लाय आहा मे बी एन इवेसिव रिप्लाय आर वी सपोज टू स्वॉलो इट एंड sit quietly in the dark? Is this what you expect us to do? Speaker sir, there is a cruel irony. जेन्ना जेन्ना गोंयकार आपले बिल फारीक करूंक शकना तेन्ना डिपार्टमेंट इनकमिंग फेल्युअर म्हणून सांगता ताजी इनकमिंग काय ना तुमचे मिटर ताड आहा ह्या दिसांनी लोकांचे ना सो तो म्हणटा आपल्याचो इनकमिंग फेल्युअर आहा स्पीकर सर सो तेन्ना तुमी सिंपथी कितें दितले ताका तेन्ना तुमी एक लिनियन्सीन पळयतले पावर कट करतले काय कपाट करून विदाउट हेजिटेशन पावर कट करतले हो स्पीकरचा प्रश्न हा सो मागीर ताजे खातीर हांव एक मागता आनी आय स्ट्रॉंगली डिमांड that whenever there is a power cut, the consumer must be compensated. You compensate the consumer. आणि तुवें पळय स्पीकर सर सुदिनान सारकें राजकारण कशें आसा कशें जातलें आनी कितें जावन गेलें आनी कितें जावन गेलें तें परतें जावंक शकता हें ताका सारकें खबर आहा हवामान राजकीय हवामान सारको तो जाणा कसो धरप तो पूण ताणें पळय ओदळ सारकी एग्जांपलां दिली खंयची दिली तेलंगणा कर्नाटका आनी खंयचे दिले पंजाब आतां हांव तुका एग्जांपल दिता 3 दिल्ली गुजरात आनी महाराष्ट्र म्हणटा तो तुजो सारको आमीग मुख्यमंत्री जाला गुजरात म्हणटा ते जाल्यार तुमची मॉडेल स्टेट आनी दिल्ली म्हणटा ते ह्याच दिसांनी तुमी कशें तरी घेतलें बेंजीक तूं ओदळ टॉन्ट मारतालो कशें तरी गेलें म्हणून स्पीकर सर हांगा prolonged outages trigger automatic compensation. हांगा कायदो आहा लायट गेली सरकार पेज द म्हळ्यार कॉम्पेन्सेशन तुका मेळटा हांगा ना हांगा खंय मेळटा हांगा काय मेळना स्पीकर सर कायदो आहा जाल्यार इम्प्लिमेंट कर हांगा इनकमिंगाचेर इनकमिंग फेल्युअर म्हण तुमी उत्तरां दितात स्पीकर सर आमचे परफॉर्मन्स ऑन अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय इज नॉट जस्ट बॅड इट इज शेमफुल स्पीकर सर आता EHN नंबर आता EHN नंबर म्हळ्यार कितें एनेबलिंग हाऊस नंबर खूब जाण म्हणटात ते इलेक्टोरल हाऊस नंबर इलेक्शना खातीर केल्ले म्हणटे पूण जावं कितें जावं ते तांकां नवी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनां कित्याक दिना कितें स्पीकर सर ह्योय गोवन फॅमिलीज हे हांगा जनरेशन हांगा राविल्ले आहा तांची नांवां इलेक्टोरल रोलार आहा ते टॅक्सीस फारीक करता तांचे घराक एक फॉर्मल नंबर और सर्वे रिकॉर्ड ना हाजे खातीर तांकां लायटूच दिवप ना हें सारकें स्पीकर सर इलेक्ट्रिसिटी म्हणटी 2025 लक्झरी न्ही इट इज अ बेजीक नेसेसिटी
आणि जेन्ना तुम्ही स्वयंपूर्ण म्हणून सांगतात तेन्ना आर यू लिव्हिंग युअर पीपल इन डार्कनेस ओवर अ टेक्निकॅलिटी? This is, Speaker sir, not just a policy failure, it is institutional cruelty. Speaker sir, Ata, let us not forget the larger truth. What is the larger truth? That Goa does not generate its own electricity. We are completely dependent on other states. एक shutdown गोयच्या भायर म्हळ्यार आमची स्टेट बेसिकली हॅज टू प्लंज इन टू डार्कनेस. इतले सगळे असताना तुमचो एकूच मंत्र चालू असता स्वयंपूर्ण गोय म्हणून. स्वयंपूर्ण कशें जातले स्पीकर सर आमी जे म्हणसर आमची पावर जनरेट करूंक शकना हे स्वयंपूर्ण गोय म्हणटा तो फक्त स्लोगन. इट इज जस्ट द हॉलो पॅकेट ऑफ चिप्स, बिग अँड फ्लॅशी ऑन द आउटसाइड, फुल ऑफ एअर इन द इनसाइड. स्पीकर सर 5,000 कोटी गेल्या 2 वर्सांत मोडल्या. पुढे रिझल्ट कितें? 77% ऑफ आउटेजेस आर ड्यू टू फ्यूज ब्लोआउट्स, 12% ड्यू टू डिस्ट्रीब्युशन फॉल्ट्स, 4% ड्यू टू हाय टेन्शन अँड अंडरग्राउंड केबल फेलियर्स. Speaker sir, aging transformers, rusting poles and crumbling substations make up the backbone of the department. Verna Industrial Estate on scheduled shutdown announced for 12 hours. Speaker sir, तुझे industrial estate IDC Verna shutdown सांगितलं 12 वरां, stretch झालो 40 वरां. It paralyzed manufacturing and costing crores of loss. Speaker sir, goincho power demand per day is 540 megawatts, peaking to 750. This is already exceeding the capacity of our existing infrastructure. Projections say that even with the planned upgrades, they won't be, your growing demand will not be met. So while our transformers are burning out, the government still hasn't created a serious plan to offset peak demand with solar energy, especially the midday spikes. Speaker sir, आता हांव staff welfareचेर येता. Backbone of the department is the people. Speaker sir, आज मंत्र्यान सकाळी सांगले की लाईन हेल्पर आणि मीटर रिडर हांकां आपूण काडचो ना, स्मार्ट मीटर हाडटलो पूण तांकां आपूण दवरतलो. सो तांची रिडंडन्सी जावची ना आनी ताजे खातीर ते रेग्युलरायझेशन ऑफ दीस लायन हेल्पर्स एंड मीटर रिडर्स हो हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, जे लोक एज लिमीट क्रॉस जाल्या ताका सरकारान स्पेशल प्रोविजन करचें पडटलें. यू कॅनॉट यूज देअर स्वेट एंड स्कील फॉर डिकेड्स and discard them like burnt out fuses. Speaker sir, आमचो लाइन स्टाफ म्हणटा तो सगळ्यांत डेंजरस एनवायरमेंटान काम करता. आतांच दिलायला लोकांनी सांगले ते भशेन. Yet work staff have no proper insurance. One accident and their family becomes destitute. Speaker sir, हाजे खातीर mandatory insurance coverage for every work charge staff member in the department हे हांव डिमांड करता. Speaker sir, आता ओव्हरहेड लाईन्स आहात त्यो आमी अंडरग्राउंड करतात. बाब रेजिनाल्डान तुजो स्पीकर सर सांगले कितलो त्रास घेवन तेजे अंडरग्राउंड करपाक ताणें फुडें घेतला आनी ते फुडें कशें वता. पूण एक रियालिटी आहा स्पीकर सर, जेन्ना एक केबल फॉल्ट जाता तेन्ना अर्द तालुको काळखान पडटा. आनी हे सगळे फॉल्ट फायंडींग मशीन कितली आहा तुमचे कडेन? एकूच आहा. पयलीं काबराच्या टायमार ती शिडी ती एकूच आसताली, ती ताजी म्हणून सांगताले. म्हाका समजना स्पीकर सर, हो डिपार्टमेंट काय हो कितें? अरे तूं अंडरग्राउंड 5,000 कोटीचे अंडरग्राउंड केबलिंग घालता, फॉल्ट फायंडींग एकूच आहा मशीन. कितें ही फकाणां स्पीकर सर? सो आय डिमांड इमिजिएट प्रोक्युरमेंट ऑफ एडिशनल केबल फॉल्ट फायंडींग डिटेक्शन युनिट्स. स्पीकर सर, substations are like weak hearts. Every 6.3 MVA transformer upgraded to 10 MVA, every 10 MVA to 20 MVA. And speaker sir, एक ट्रान्सफॉर्मर जेन्ना ब्लो आउट जाता, neighbors are sitting in darkness for days. This is not rocket science, Speaker sir. This is just basic planning. Speaker sir, recruitment rules. Hiring line staff without ITI qualifications is like invitation to accidents. Speaker sir, एक amendment हाडपाची गरज आहा जंय ITI mandatory करतात line हेल्परांक आनी updated engineering cadre rules जे modern technology reflect करतात ते हांगा हाडप. स्पीकर सर, आमचे लायन वर्कर्स म्हणटा ते तांकां आज मेरेन सायकल अलावन्स म्हण दिता. कोण सायकल घेवन येता? तुझ्या गांवांत तरी कोण येता? सगळ्या कडेन मोटरसायकल आसतली. सो 1970चे हे तुजे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे टायमा वयल्यो खबऱ्यो ह्यो त्योच घेवन आहात तुमी. त्यो मातश्यो आतां पेट्रोल अलावन्स बी कर तांकां. जी रियलिटी रिफ्लेक्ट जाता तशें कितें तरी कर. स्पीकर सर, आमच्या स्टाफांक आउट ऑफ स्टेट धाडटात बेसीक सेफ्टी ट्रेनिंगाक. भरपूर पयशे तूं मोडटा. हांगा ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट कित्याक करना? स्टिफन बरो आहा, सगळ्यांनी स्टिफनाक प्रेज केला,
ऑलमोस्ट टू द एक्सटेंट दॅट श्रीमंत रोकडो आतां चिंततलो की बाबा ह्या सायडीन आपुणूय कित्याक भाशण दिवप ना काय म्हणून आमदार बिमदार जावन सो ताणें ताका एक सांग PSU फंडींग करून एक बरें डेडिकेटेड ट्रेनिंग सेंटर घाल by which you can build local capacity. Speaker sir, 2025 line staff are still using their own mobile phones. मंत्र्याचे पसून फोनाक बिल गव्हर्नमेंट फारीक करता ताका गरज आसा अशें म्हणना पूण फारीक करता तुजें आसूंक जाय तें अदरवायज ऑफिशियल सीम आनी मोबायल कम्युनिकेशन नेटवर्क म्हणटा तें आसपाक जाय हें तांकां दिवंकूच जाय तुमी आनी एक कंप्लेंट ऍप कंज्युमरांक विथ रियल टायम रिपोर्टिंग आनी ट्रॅकिंग हें गरजेचें स्पीकर सर आतां CAGन गव्हर्नमेंटाक अनकलेक्टेड एरियाजांचेर फायर केला सगळ्यांनी आज सकाळी दाखयला कशे 608 कोटी रुपया तुम्ही कलेक्ट करूंक ना हे जेन्ना 608 कोटी रुपया तुम्ही कलेक्ट करूंक ना तेन्ना तुमकां खंयची कापाजत जाता एक मनशाचे 2000 रुपया बिला खातीर ताजें इलेक्ट्रिसिटी डिस्कनेक्ट करपाक तुमच्याच सरकारान पयलीं 123 कोटी फारीक करूंक ना तातले तातूंत तुमी 301 कोटी कॉन्ट्रॅक्टरांक फारीक करूंक ना स्पीकर सर सिन्स 2020. So how do you expect timely repairs when workers themselves are running on credit? Speaker sir, ही जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना हांव तुका वगीच सांगता हें जें तुजें अंडरग्रावंड म्हणून आहा पळय ह्या दिसांनी हांव केन्ना शुक्रार मेरेन आमी हांगा बोवाळ घालतात शेनवारा हांव म्हणजे भाटान वता आनी भाट म्हणल्यार म्हणजे मळकर्ण्या वतना स्पीकर सर थंय तिळामोळ टू शिरवय आतां आमदार कोण तो मदीं मातसो एल्टन लागता चड म्हाका दिसता मंत्री लागता आनी बाब निलेश काब्रालूय लागता तिळामोळ टू शिरवय टू जांबावले रिवणा टू केवणा स्पीकर सर परिस्थिती कितें आहा जाणा तूं इट इज लायक अ कॅनल इन बिटवीन द रोड रस्त्याची परिस्थिती हांव तुका व्हिडिओ शेअर करता पळय तूं आनी हांव मागता बाब सुभाष फळदेसायाक ताणें मुख्यमंत्र्याक मातसो व्हरचो जेवपाक बी आपल्या थंयच्या इको टुरिजम बी कितें केलें तें परिकाराचे चल्याचे थंय बी व्हरचें मातशें कळपाक बाबा लोकांची परिस्थिती कशी आहा ती ओगी तुम्ही व्हडल्यो इतल्यो 50 गाडयो फुडें घेवन गेले म्हणून जायना तें आनी शॉक ऑब्जर्वर बरें घाले म्हणून दिस इज अ कॅनल इन बिटवीन द रोड ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर वर्क्स हॅव बीन कॅरीड आउट बाय गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फॉर लेईंग अंडरग्राउंड काम केन्ना सुरवात जालें एंड ऑफ एप्रील NOC तुम्ही PWD कडच्यान घेतलीच ना कॉन्ट्रॅक्टर कोण शाश्वत इलेक्ट्रिकल JV विथ क्रिएटिव्ह एंटरप्रेन्युअर कोण हो क्रिएटिव्ह आहा he is very creative he has created a canal in between the road and this is called underground cabling speaker sir complaint gali केप्या police station contractor बरो powerful ताजेर फक्त FIR घेतले फायल केल्या एक्शन जायना तो सुभाष फळदेसायचो कोण वळखीचो कितें तुका हे लोक कंप्लेंट करना आता तो मंत्री ही कॅनॉट स्पीक बट आय एम क्वायट शुअर तुका तो मंत्री तुवें कितें घरान बसपाचो मंत्री न्ही तुवें भोंवपी मंत्री तूं भोंवपाक गेलोच आसतलो आनी हें जर तुका दिश्टी पडटा तुवें तुजे दोळे खरेंच चॅक करचे विश्वजितान नवें कितें तरी ते कॅम्प पाडल्या तातूंत चॅक कर स्पीकर सर आनी मुख्यमंत्र्याक मातसो मुद्दाम थंय व्हर त्या रस्त्यांतल्यान देवाक तरी म्हणून व्हर कित्याक ह्या दिसांनी श्रावण चल्ला जांबावले सोमारा वचपाकूच मेळटा कितें स्पीकर सर आतां बंच केबलिंग म्हणटा तें बाब संकल्पान काडला अशें दिसता म्हाका तो आतां बंच केबलिंगाची वस्त म्हाका दिसता विसरले तुमी तो दोळ्यान अशें तेंच जाता स्पीकर सर हें कितें जालें संकल्पान इन्व्हेस्टिगेशन मागला तो कोणाचेर मागता एक एडॉप्टेड BJP MLA एक आदले BJP मंत्र्याचेर इन्व्हेस्टिगेशन मागता वालर ताका स्पीकर सर कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन जर मूव करूंक बी मेळटालें जाल्यार हांव मूव करपाचो कित्याक दीस इज द एक्चुअल स्टेट ऑफ अफेर्स की जें तुमी कितें खालां कितें गुड्डीला सावन केल्या ती तुम्ही पोचोवंक सोदतात ही पोचोवंक तशी जायना आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता तुमी ताका आतां मंत्री केलो जाल्यार तो ओगी रावतलो मंत्री करना तो असो मारीत रावतलो आपलो एक फार आनी मारीत राव स्पीकर सर ना जाल्यार मंत्री केल्यारूय पडटलो कित्याक फिक्स जालो म्हणटले स्पीकर सर आतां ताजे इश्यूचेर हांव चड उलोवना कित्याक ऑलरेडी ही मस्ट हॅव स्पोकन काल स्पीकर सर दांडेवाडो टू गुडी म्हण तो असोच रस्तो तुमी GD केबल वर्किंगा खातीर खडला लेफ्ट अनअटेंडेड बाय कॉन्ट्रॅक्टर फॉर द लास्ट 4 months काबराल घरा कडेन थंय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतना ताका लागूंकूच जाय तें स्पीकर सर काल एक मिक्सर ट्रक पडलो लकीली ड्रायव्हर साल्वार जालो आतां कोण हातून रिस्पॉन्सिबल स्पीकर सर हे जे सेफ्टी इश्यूज येतात वायल एक्झिक्युटींग अंडरग्राउंड केबलिंग हे म्हाका दिसता तुमी सारके एड्रेस करपाक जाय
स्पीकर सर आता गव्हर्नमेंटान मॅन्डेटरी केला की इन्व्हर्टर आणि डीजी सेट घालपाक परमिशन घेवंक जाय म्हणून. इज दीस रेट्रोस्पेक्टिव्ह ऑर प्रोस्पेक्टिव्ह हे कितें म्हणजे घरा इन्व्हर्टर आहा तो रेट्रोस्पेक्टिव्ह काय प्रोस्पेक्टिव्ह कितें कित्याक लास्ट टायम कायदो खंयचो जुवारीक सांगिल्लो म्हाका की ना ते प्रोस्पेक्टिव्ह म्हणून तो जुवारीक लागना म्हणून कायदो पब्लिकाक लागता जुवारीक लागना म्हणून हें तुमीच सांगिल्लें स्पीकर सर. आनी एक मागता हांव आतां स्ट्रीट लायट म्हणटा तूं इलेक्ट्रिसिटी बिलान घालता पूण स्ट्रीट लायटाक तुजें बजेट प्रोविजन कितें आहा आसा लोकां कडच्यान पयशे घेवप आनी लायटी घालपूच ना मागीर हें बरें आहा सरकार फटींग जालो कार्पेट फटींग लिसेन्स आशिल्ले चोड तुमी आनी लोकां कडच्यान तुमी पयशे घेता जाल्यार लायट घालपाक प्रोविजनूच करना हें कितें स्पीकर सर. स्पीकर सर आतां फाटोवड्याचे इश्यूज आहा जे हांव मंत्री फास्ट करतलो अशें हांव धरतां ते चीफ इंजिनियराकूय आमी आतां इतलो जय जयकार केला. Replacement of 160 dilapidated HDGI poles, conversion of overhead wires, eastern bypass illumination, replacement of 485 street light poles, SCTC 33 kV metering cubicles, ह्यो 2 पेंडिंग आहा ते करून घेवचे आनी नवो सोंसडो सब स्टेशन करचो बेगींतल्या बेगीन ते हो म्हजो डिमांड स्पीकर सर. आतां हांव येता डिमांड नंबर 86 न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी. स्पीकर सर न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जीचेर जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना गोंय एक क्लीन सेल्फ रिलायंट फ्युचराचें पळोवंक शकता पूण आज मेरेन तुमची कितें आहा परिस्थिती यू आर रनिंग ऑन एक्सक्युजीस एंड हॉट एअर जस्ट लायक दीस पॅकेट ऑफ चिप्स big and loud on the outside but mostly empty inside. Speaker sir, तुमचे बजेट 62.9 crores गेल्या वर्सा आशिल्लें ते 62.1 crore केला. तुमचो रिवाइज्ड एस्टिमेट 123 कोटी आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन 15 कोटी जाला. Speaker sir, म्हाका कळना how does the government expect to meet its renewable targets on a starvation diet? कोण मोठो बी जातकर हे बी पळय कशें जालें आतां सामकें बारीक जावन सामकें हे आवळ्ळे तसलो तो स्टार्वेशन डायट हे स्टार्वेशन डायटाचेर तूं कशें तुजें टार्गेट करतलो म्हाका कळत ना स्पीकर सर. Let us talk about these targets. Speaker sir, as of July 2025, less than 18% of the solar rooftop installation target for financial year 24-25 has been met. Just see, less than 18%. My passing बुझूना, काटार पास भी जाएगा तो सामको fail. Goa's installed capacity is just 22.89 megawatts against the 150 megawatts target set by center. Deadline आता push केला 2030. But at this pace, I think you will have to go up to 2050. मैं आमी आनी उरचे ना. ना रे 22.89 तुवेलो टार्गेट करा 150. Speaker sir, गोयचो सरकार आमकां लेक्चर करता स्वयंपूर्ण गोयचे. रियलिटी पळय 30 crores in central and state subsidies for solar and biogas projects remain unutilized or stuck in bureaucratic limbo. Speaker sir, स्वयंपूर्ण एनर्जी आमी कशें जातले when our biggest contribution to green power is paperwork. Speaker sir, instead of generating energy, the department is generating files. हे तुमचे परिस्थिती. सोलर सबसिडी सेंट्रल शेअर रोखडो येता स्टेट शेअर येत ना. तुम्ही मन की बात पळयतात आता लोक म्हणतात धन की बात टाइम जाला धन की बात पैसे काढा फक्त मन की बात पळयले आणि सगळे आमदार घेतात आम्ही आमच्या वर्करा बरोबर मन की बात पळयली मन की बातान कितें जालें तांचे पैसे येतात तुमचे पैसे येना खंय वता. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिक व्हेकल्स 2294 applications for two-wheeler EV subsidies are still pending out of 4699. For three-wheelers, 18 out of 26 pending. For four-wheelers, only 14 out of 600 pending. म्हळ्यार कितें तूं जर पयशेकार गाडी जर घेवंक शकता जाल्यार तुका सबसिडी मेळटा. मोटरसायकल जर आहा जाल्यार ताका मेळना. तुमी आम आदमीचो सरकार न्हीच बारीक मनशाचो न्हीच तुमी गरीब मनशाची चिंतीत ना. स्पीकर सर, सो तूं जर कॉमन मॅन स्कुटरीचेर आहा तुवें रावपाचो झिरकत रावपाचो. स्पीकर सर, इज दीस ग्रीन पॉलिसी और क्लास पॉलिसी? Speaker, the charging infrastructure is another joke. As of March, there were just 38 charging stations in the whole state. खंय ती चड करून पेट्रोल पंपांचेर. Excuse कितें? PSUs are facing issues with connections and tariffs. Speaker sir, PSU जर कनेक्शनाचो इश्यू जालो जाल्यार कॉमन गोंयकाराची परिस्थिती कितें? एग्रीकल्चर विजन. Speaker sir, गोवा विजन डॉक्युमेंट म्हणून आहा तो 7000 सोलर एग्रीकल्चर पंप्स प्रॉमिस करता. ह्या वर्सा फक्त 559 एप्लिकेशन मेळ्ळी
तातूंतली 154 इम्प्लिमेंट जाली 404 पेंडींग आहा. स्पीकर सर, आता म्हाका दिसता तुमकां आमच्या शेतकऱ्यांक सोलर पंप केन्ना मेळटले आनी तो इलॉन मस्क जेन्ना मार्सार पावतलो आनी फ्लॅग लायतलो तेन्ना आमकां मेळटलें अशें दिसता न्ही. स्पीकर सर, बायोगॅस विजन डॉक्युमेंट म्हणटा की 200 डोमेस्टीक अँड इन्स्टिट्यूशनल बायोगॅस युनिट एज अ शॉर्ट टर्म गोल. As of today, only 33 exist. This is not underperformance, this is negligence. Speaker sir, the lot runs deep. Over 30% of key technical posts in the directorate are vacant as of July 2025. Salary budget has been cut from 110 crores to 105 crores. Speaker sir, we are cutting staff and cutting pay in a department that cannot meet basic targets. This isn't green policy, it is an obituary. Speaker sir, transparency. Applicants for off-grid systems report incomplete information on the state website. Zero clarity on timelines and no functional grievance portal. Speaker sir, मंत्र्यान एकदा सांगले की आपण 1 मेगावॉट सोलर प्लांट गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीन घालतलो. हे 2 वर्सां पयलीं सांगिल्लें. आता खंय आहा तें? एक्झॅक्ट ऑन पेपरूच आहा. स्पीकर सर, म्हापशा एक वेस्ट टू एनर्जी पायलट प्रोजेक्ट केलो. इट वॉज फॉर्मली इनॉग्रेटेड इन 2024. नॉट कमिशन. काय बरें पळय, फक्त गोंया अशें जावंक शकता की तूं रिबन कापता एक वस्तूक जी ना बुजून न्हय आनी यू कॅन फॉरगेट अबाउट इट कम्प्लिटली. सारकें विसरून वचपाचें. आमचे असले तर हें उलयना जाल्यार म्हापशाचो जो वेस्ट टू एनर्जी म्हणटा लोक विसरले. स्पीकर सर, नेट मिटरिंग म्हणटा सिंपल सिस्टम. खंय तो वेर हाऊसहोल्ड्स और बिझनेसीस विथ सोलर पॅनल्स कॅन सेंड एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी बॅक टू द ग्रीड अँड गेट क्रेडिटेड फॉर इट. पॅनल्स कॅन सेंड. स्पीकर सर, हे सगळें कित्याक करतात की बील देंवचें आनी रिन्युएबल एनर्जी ऑप्शन एडॉप्ट जावपाक मातसो एक पुश मेळचो. पूण स्पीकर सर, एक डिले कित्याक जाता? बिकॉज ऑफ इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन फेलियर्स. स्पीकर सर, बेसिकली हे एनर्जी ट्रान्झिशन न्ही, दिस इज लायक अ ब्युरोक्रेटिक ट्रॅफिक जॅम. Speaker sir, how can we call ourselves self-reliant when the most basic needs of power we depend on other states? A grid shut down outside Goa and we are plunged into darkness. One file stuck in the department and renewable energy comes to a standstill. Speaker sir, our demand karta ki every technical vacancy म्हणते बेगीन भरची, pending subsidies दिवच्यो, timelines fix करच्यो for rooftop and agriculture solar schemes. Stop punishing the common man with EV subsidy delays and favor the elite. Speaker sir, commission the 1 megawatt GEC plant and Mapsa waste to energy plant without further excuses. Speaker sir, Sarkar's failure to fund, staff and implement its own renewable energy goals is not only poor planning, it is lack of commitment to sustainable development. Goa cannot afford to talk about Swayam while actively undercutting its own green energy future. Speaker sir, एकूच minute. गोयचो power sector is running on borrowed time and borrowed energy. एक साइडीन आमी स्वयंपूर्ण म्हणतात while importing every single unit of power from outside. On the other hand, we slash the renewable energy budgets and delay solar and biogas projects that could actually make us self-reliant. Speaker sir, एक shutdown कर्नाटकान महाराष्ट्रान जालो जाल्यार आमी हांगा काळखान पडले. हे स्वयंपूर्ण न्ही. This is just like that slogan printed on the packet of chips. Flashy outside, full of air inside. Speaker sir, हाजे खातीर हांव मागतां की हे जे we have to invest seriously in generation, transmission and renewable adoption. Until we fix the implementation failures and start compensating Goans for the daily inconvenience of power cuts, we will remain a state of darkness with bright speeches. Goa needs power, clean and uninterrupted. That is the minimum we owe to the people. Thank you, Speaker sir. Honourable Member Sri Venzi Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, to start on the 3 years development जे म्हणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे घडला तेजी हांव पयलो उलयतलो एक 5 मिनटां आनी मागीर 10 मिनटां ज्यो जावपा जायो सरकारा वडीसान. Speaker sir, I think we need to appreciate the work of the entire team that is working for the Benaulim constituency. जावं तो आमगेलो सुपरिटेंडेंट इंजिनियर बाब सामंत, आमगेलो AE मोराईस, JE सिद्धेश, महेश, साहिल आनी तेंगेलो सगळ्याहून वडील जो आहा आमगेलो चीफ इंजिनियर स्टेफन. अ डेडिकेटेड टीम. आमगे जे 2022 जेन्ना हांव ह्या हावसा भितर सरलो लोकांक म्हाका धाडलो आनी आमी एक विजन मांडले
जे विजन स्टेप बाय स्टेप कितकोन बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंट वर्क ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर टुवर्ड्स दी इलेक्ट्रिसिटी एंटायर प्रोफाईल हे आम्ही विजन मांडटा आसा पयलीं चिंतिल्लें की आमगेले लायन केबल्स आनी मास जे आहाय जे पोल आहाय ते सगळे आमी रिप्लेस करपा जाय आनी ते फायली हाटल्या लागून आज 2 वर्सां जाले ऑलमोस्ट 80% वर्क इज कंप्लीटेड इन द 7 villages ऑफ बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड वन थिंग गुड टू मेन्शन इज 2 वर्स हे सक्सेसफुल काम जाला आनी एक एक्सिडेंट जालो ना हांव सेफ्टीचे उलयतलो पूण आवर पॅरामाउंट थिंग वॉज काम चालू आसतलेंच पूण आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक एक्सिडेंट जालो ना एक लायन मॅना कांय वयरसावन कोणी पडना चुकोन कांय जालें ना सो दॅट वॉज द बिगस्ट अचिवमेंट वॉट आय वूड टेक that everybody work with safety keeping in mind although the department is not providing safety gears which I will speak on the later part. दुसरे म्हणटा ते आमी आमगेले अपग्रेड करपाक next level of upgradation म्हणटा ते underground cable from शेल्डे to बाणाले अंडरग्राउंड केबल कित्याक हे केबल सगळे वयल्यान सो येताय शेल्डे टू रावणफोंड येता रावणफोंड टू मडगांव येता मडगांव सोन बाणाल येता आनी हे केबल जेन्ना वाऱ्याचे हालताय तेन्ना आमकांय लायट वयता सो ते मिटिगेट करपाक अंडरग्राउंड केबलिंग कॉमेस केल्लें आतां हे अंडरग्राउंड केबलिंग कॉमेस करून सारकें सालजोरा पावोन सालजोरा सोन वेस्टर्न बायपासा कडच्यान येवन ऑलमोस्ट सकयल्यान थिंग पावलो आहा आणि हिरवा इन्फ्रा एनर्जी प्रायवेट लिमिटेड हे 33 kV डबल सर्किट अंडरग्राउंड केबल हे करता हे गेले काम स्पीकर सर जायते त्रास जाले लोकांक हेणे काम करता आसतना उदका पायपलायन होली हेणे केबल पावस हेच पयलो उंचूच सोडून गेले आनी अजून देखून सकयल्यान जरी तरी तूं गेलो जाल्यार तोराशीर म्हणली एक रेस्टॉरंट आहा त्या रेस्टॉरंटा कडेन तेणे पावस बेगीन येयलो म्हूण बिस्तो बेत घालून सोडो आणि तो बेत्या काम आज जायते एक्सिडेंट जातात ते मातशे तार्यार घालचे बिकॉज इट इज अ बिग कॉन्ट्रॅक्ट इट इज गोइंग टू टेक लॉट ऑफ टाइम सो ही हॅव टू मेक शुअर दॅट ही इज पुटिंग द रोड बॅक इन ऑर्डर वेन ही इज डुईंग हीज वर्क स्पीकर सर हे येल मुटरी आता नेक्स्ट म्हणटा ते आमगेले सबस्टेशन आहे 2022 चीफ इंजिनियर आणि आपली टीम येऊन आम्ही इन्स्पेक्शन केले आणि कार्मोना अपग्रेड करपाक सबस्टेशन आणि बाणाले सबस्टेशन अपग्रेड करपाक हे ऑलरेडी आम्ही प्रपोजल घायलो आहा ऑलरेडी एस्टिमेट जाल्या सगळे जालो आहा हे बजेटा मागोता हे दोन्ही सबस्टेशन वयर काडपाक सो दॅट ते GIS सबस्टेशन जावपाक बोकोन बाणाल्यान ताके आहा ते मोडून घेवपाक आणि नये GIS सबस्टेशन बेनावलीम विलेजींत हे करून घेवपाचे ऑलरेडी लास्ट लेवल ऑफ फायनान्सा पावलो आहा हे आमी हे बजेटा जात ते भाशेन अप्रूव करचे आणि हे अपग्रेड करचे तेन्ना आमगेले ऑलमोस्ट 80% म्हाका दिसता नेटवर्क जो आहा इलेक्ट्रिसिटी सप्लायाचो हो तार्यार पडटलो आमी जे पोल चेंज केले ते पोलाचे आता न्यू पोल दिले थिंगा आमी स्ट्रीट लायट घालपाचे उरले ते स्ट्रीट लायटीचे 2-3 फायल्यो ऑलरेडी दिलो आहे 1-2 फायल वर्क ऑर्डर येवपाची उरली आहा तेही मागता ते क्लियर करपाक कित्याक पावसा लोक काडका पडलो जरी जरी जात जाल्यार पावस काबार जाचे पयलीं आणि दिवाळी पयलीं लोकां सगळी लायट तार्यार घालची ह्या न्यू पोलाचेर सो दॅट इट इज इन प्लेस बिकॉज ह्यो गोश्ट्यो जाल्यो डेव्हलपमेंटाच्यो ओके अप्रूव जालो थँक्यू ह्यो गोश्ट्यो डेव्हलपमेंटा जाल्यो जायते हाय मास्ट पयले सो हाडले आनी जायते हाय मास्ट मुगेले टायमाक घायले नाव द प्रॉब्लम वॉट आय सी इज हाय मास्टा मेंटेनन्स ना एक AMC काडपाची गरज आहा मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून म्हाका सदां गोंयभर तुमी हाय मास्टाच्यो AMC काडपाक गरज आहा एक जरी तरी तुमच्यान एक इन्व्हेंटरी करपाक जाता की प्रत्येक हाय मास्टा कितू आहाय त्या विलेजींनी आनी तेच मेंटेन करपाक कित्याक आतां इन्व्हेंटरी मुगे घेतालो हिंग हेच पयलो सो दॅट जायते हाय मास्टाचे लॅम्प चलनाय आनी ते लॅम्प ताऱ्या घालपाक गरज आहा बिकॉज नाजाल्यार हाय मास्ट बिस्तो आहाय उबे आनी तेका लायट आसना सो आय थिंक दीस हॅज टू बी डन सेकंड थिंग इज monsoon every year not only in Benawalim constituency all over Goa everybody faces the issue of trimming of the trees in trimming of the trees mechanism of budget separately दवरूंक जाय आम मुठाय पंचायत कोतली पूण आमगे जाय त्यो ल्हान पंचायत आहाय आनी ते ल्हान पंचायतीक पयशे नाय ते ट्रिमींग करपाक सो म्हाका सदां हो सपोर्ट सिस्टमांतल्यान डिपार्टमेंटा दिवपाक जाय मॅन्डेटरी दे हॅव टू डू ट्रिमींग ऑफ ऑल द ट्रीज दॅट आर कमिंग ऑल द ब्रांचीस दॅट आर कमिंग ओवर द ट्रीज स्पीकर सर दुसरे म्हणटा ते आमकां कोलवा एक सबस्टेशन जाय न्यू सबस्टेशन हांवें जायतो मुवमेंट करून जायत्यो मिटिंगे घेयल्यो आहा आमी एक भाटूय आयडेंटिफाय केलो आहा आजकाल भाट मेळना आमकां टुरिजमा भाट आहा आमकां फिशरीजा भाट आहा कोलवा पूण हे इंटर डिपार्टमेंटा मदीं इतुली वर्सां कोऑर्डिनेशन जालें ना
हे कोऑर्डिनेशन जात जाल्यार हुंचे जाल्यार एक फिशरीजाचो लुगार दिवचो आनी सबस्टेशन करचो. जरी तरी फिशरीज आमकां दिवपाक शकना, आमी एक कुंडाची जमीन चलोवहा, वय ती एग्रीकल्चर जमीन, बट इट इज नॉट बीन कल्टिवेटेड फॉर सेवरल लॉंग इयर्स. सो जरी तरी ती जमीन सगळे इंटर डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन ती जमीन जरी तरी आमच्यान ती एक 2,500 स्क्वेअर मिटर आहा, ती जरी तर थिंग एक पावर सबस्टेशन करपा जाता. आय थिंक दिस इज वॉट वी हॅव टू एटलीस्ट प्लॅन, इफ नॉट फॉर दिस बजेट, द नेक्स्ट बजेट. बिकॉज दुसरें म्हणटा तें, नाव आय विल कम टू द वेरियस थिंग्स दॅट गोवा निड्स. लायनमॅन ट्रेनिंग, आय थिंक हांव हेज्या पयलो वयलोलो. हे लायनमॅन आमगेले जायते पयले रिक्रूट जाल्ले, ऑलमोस्ट 45 years ओल्ड एज आहा तेंगेली मॅक्सिमम जे लायनमॅन आहाय, आनी तेमकां सेफ्टी गियर देखून दिले जाल्यार ते घालपाक सोदनाय, कित्याक तेंका ती हॅबीट ना, तेंका ते ट्रेनिंग ना. सो म्हाका दिसता मॅन्डेटरी सेफ्टी गियर घालपाकूच जाय आनी घालपाकूच जाय, तेजें मॉनिटरींग करूंकूच जाय, बिकॉज दीस इज ओनली गोइंग टू सेव हीज लायफ. एंड इफ हीज लायफ इज सेफ, आमकांय त्रास जावपा उणी जातले, कित्याक हाल चुकोन कोणूय लायनमॅन पडटा जाल्यार फर्स्ट थिंग इज we also get responsibility, आमगेली एक responsibility जाता तेक सेव करपाक. So he has to put mandatory safety shoes, safety gears, put a helmet. So you have to put a system in place. तितू आनी compromise ना, जोत घालून उंच वचपाक, helmet घालून उंच वचपाक. So you have to get this mandatory requirements of safety gears to be putting in place. Because solar village लागून म्हाका दिसता हे 3 वर्स कंटिन्यूस आम उलयताय एक धाकटी solar village आमकां approve करपाक, which will help the vision of being one of the solar villages in the whole of Goa. So Speaker sir, ये solar village demand परत आम घालता. तुक जायती विलेज आम करया, ल्हान विलेज आम जायते प्रपोज केलो आहाय, ओर्लीम केलो आहा प्रपोज आनी सुराल प्रपोज केलो आहा. हुंची जाल्यार एक विलेज तुमी सोलार विलेज म्हूण करून ग्रांट करपाक दिवची आमकां. स्पीकर सर, आमगे जे विजना प्रमाणे आमगेल्यो ज्यो लायटी वायर आहली, जे कंडक्टर आहले ते सारखे ब्रिटल जाल्ले. सो द फर्स्ट इमिजिएट 2022 येईल म्हणटरी शॉर्ट टर्म 7 years एक शॉर्ट टर्म विजन दवरलो की त्यो रिप्लेस करपाक. आता नेक्स्ट एपाट प्रपोजल घाता अंडरग्राउंड घालपाक. ते अंडरग्राउंड घालपाक फायल रेडी करया, बजेट रेडी करया, की तूं जाते हे बजेटा दी नाजाल्यार येते वर्सा बजेटा त्यो पास करपाक. सो दॅट त्यो पास जावन 2027-28 तेज वर्क ऑर्डर येवपाक आनी काम चालू जावन ते जाता म्हळ्यार 2030 म्हळ्यार प्लग इन जावपाक फ्रॉम अंडरग्राउंड केबलिंग. सो दॅट इज द प्लॅन दॅट वी वॉन्ट टू मूव अहेड. हे प्लॅनात तुवें आमकां मातशें तेंको दिवचो. बिकॉज तुम्ही जाणा की बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी 7 विलेज्यो आर वन ऑफ द टुरिझम बुस्टिंग विलेजीस. आमगे काबुलसिंग गांवचो आनी ते सुराले जे जितले गांव 7 गांव आहे आमगेले कार्मोना, ओर्लीम, वार्का, बाणाले, कोलवा आनी सेरावलीम, हे 7 विलेजीस आर अट्रॅक्टिंग अ लॉट ऑफ टुरिस्ट. आनी जेन्ना टुरिस्ट येता ते जाग्यांनी सेफ्टी लायट आसपा जाय, कंटिन्यूस लायट आसपा जाय. आनी ही कंटिन्यूस लायट आमकां मेळना, आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळना आनी आख्खे गोंयभर मेळना. आय कम फ्रॉम अ बॅकग्राउंड जी आमगेली आम आदमी पार्टी आहा. आमी हे पार्टीन घोडे आज ती उलटे भाशेन आमकां दिल्लीक मेळना परत, पूण आमी दिल्ली कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी पावर दिवपाचो आमी आमगे टर्मा केला. आमकां जो टायम लोकांनी दिल्लो दिल्लीन आमी थिंगा कंटिन्यूस पावर दिवपा लोकांक केल्लो. लोकांनी जनरेटर इकले दिल्लीन, आमी लोकांक कंपेन्सेट केला. जेन्ना आमी पावर दिवपाक शकनाय, आमी समज सोमना 10 वर दिवपाक शकनाय, 10 वर तांकां कंपेन्सेट केल्लो. सो दिस इज द बॅकग्राउंड एंड दिस इज आवर मेन कोर फोकस जे आम आदमीक दिवपा जाय. सो हे फोकसान आम हिंगाय हीच फिलॉसॉफी जाय. आम मागता स्पीकर सर कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी आमकां दिवची आनी कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी गोंयच्या लोकांक दिवपाक शकना जाल्यार गोंयच्या लोकांक कंपेन्सेट करचे. ते ओराक ते कंपेन्सेट करचे. आनी ही जी फिलॉसॉफी ही समजनाका की आम आदमी गेली फिलॉसॉफी म्हूण, ही तुगेली फिलॉसॉफी म्हूण तुवें एडॉप्ट करची. घोडे आमकां थिंगा हरयलाय दिल्लीन आनी पंजाबा आज अजून पसून आमगे ही फिलॉसॉफी चलता. पूण ही फिलॉसॉफी तुवें जर गोंय इम्प्लिमेंट केली ही तुगे फिलॉसॉफी म्हूण जातली. ही तुज्यान म्हणपाक जायना आम आदमी पार्टी पॉलिसी तूं हिंग हाड म्हूण. हांव घोडे म्हणीत, पूण तुवें कोण दाखोवपाक जाय 24 hours कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी तुवें गोंयकारांक प्रोवायड करची. आनी प्रोवायड करपाक जायना जाल्यार तुवें गोंयकारांक कंपेन्सेट करचें. स्पीकर सर, आज जायते कडेन आमी गेले जाल्यार आमी फकत एकूच चोयताय की बील म्हारग जालो हांवें बिलां. आनी आमी हेजे बील म्हारग आसतना, लायटी बील म्हारग आसतना म्हणटाय आमी स्मार्ट मिटर घातले आनी तेजे बील आनी म्हारग जातले. सो हेजे म्हाका दिसता थरर नियाळ करपाची गरज आहा. सेंट्रल गव्हर्मेंट पयशे दित म्हूण स्मार्ट मिटर घालून आमगे लोकांक होणां घालून फायदो ना. आमगे जे गव्हर्मेंटागे बिल्डिंग जाय, गव्हर्मेंटागे इन्स्टिट्यूट जाय, गव्हर्मेंटागे प्रॉपर्टी जाय, तेजी लायटी बिलां पयलीं सद्या इतलो पे जा
तो म्हाका सद्या हारिकेल ना तो पयलीं सद्या अप्रोच करपाचो ते रिसीव करपाक ते इनकमींग घेवपाक तेजे भाशेन इंडस्ट्रीज कितलेशे पयशे आमकां लायटी दिवपा आहाय तेजी आमी लक्ष घालपाक जाय तो पयशे भितर घेवपाक आनी मागीर लास्टाक म्हाका सद्या वन्स गोवा इज रेडी विथ 24 hours continuous electricity supply without any power failures, then we have to take the secondary upgradation step if you want to change the meters. Because sir ना जाल्यार आमकां एवढं सांगिल्लें ते भाशेन आमकां लायट आसना जाल्यार सिग्नल आसना आनी सिग्नल आसना जाल्यार मिटर चलपाना आनी मिटर चलना जाल्यार घरा काळोख आसतलो आनी आमकां परत मागीर दिव घेवन भोंवप पडटलें स्पीकर सर. सो दिव घेवन भोंवपाची परिस्थिती आमकां हाडनाका. आमकां दिसता वी हॅव टू मेक शुअर दॅट वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव आतां रिन्युएबल एनर्जीचे उलयतां. स्पीकर सर रिन्युएबल एनर्जी आमी सगळ्यांनी जायत्यो गोश्ट्यो जायत्यो आयडियो जायते इम्प्लिमेंट केले बट आय एम ऑफ द ओपिनियन स्पीकर सर वी हॅव टू ट्राय आउट वेरियस मॉड्यूल्स जरी तरी ट्राय आउट करना. आमकां दोयरो आहा आमकां न्हंय आहा आमकां दोंगर आहाय आमकां जरी तरी ह्यो वेरियस सोलार पॅनल्स जाग्यांनी घालून जरी तरी एनर्जी आमच्यांनी करूं जायना जाल्यार वी वील नॉट एबल टू मीट अप टू आवर रिन्युएबल एनर्जी जो गोल आहा तो स्पीकर सर. गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स स्पीकर सर जावं ती पंचायत ऑफिसीस जावं ती म्युनिसिपालिटी सगळीं गव्हर्मेंट बिल्डिंग्सां हे बजेटार तुमी एश्युरन्स दिवची स्पीकर सर की ऑल गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स वील बी कमिंग अंडर सोलार. हे एश्युरन्स तुमी घेवचे स्पीकर सर आनी मागीर नेक्स्ट बजेटार तुमी सांगचे की हाऊ मच हॅव यू कवर्ड how much of government buildings have you covered 50% 70%. so म्हाका सदा हो मेजर फेलियर जावन आहा ह्या सरकारालो दॅट तुमगेली गव्हर्मेंट बिल्डिंगा पयलीं सद्या सोलारा अंडर हाडना आनी तुम टार्गेट दोनाय. सो ह्या वर्सा तुम टार्गेट धरची दॅट वी वील डू आवर बेस्ट टू achieve close to 100% and then next year you can give on the floor of the house during the same August house तुमी monsoon session सांगचे की तुमी कितली अचीव केले ते. तेच भाशेन स्पीकर सर स्ट्रीट लायट्स आमी स्ट्रीट लायट आतां LED घालताय आनी त्यो LED वयताय पोतोन रिपेरिंगा वयताय आमी हितून घुसलो आहाय स्पीकर सर. आज लायट खाता हाल मागीर थिंग लायट रिप्लेस जायना. सो आय थिंक वी हॅव टू गो फॉर सोलार स्ट्रीट लायट्स वेर एवर इट इज पॉसिबल. सो yeah so I think when it comes to solar street lights proposal घालून करपाचें काम म्हणटा तें हे चालू आसतलेंच but as a government I think you need to replace all street lights and step by step. तुवें जे भाशेन आतां सरकारान 100 कोटी आमदारां दिलो आहे 100 कोटी म्हणजे कितें कोणूय बस घाता जाल्यार ते 100 कोट्यान तूं हें कोणूय रस्तो कोता 100 कोट्यान दिले. आतां आमदार म्हणटालो की आपण टेंडर हाडला सो तो टेंडर वय आमी हाडटाय आमी पास कोताय हिंगा जावं ती कदंबा बस जावं ती रस्ते जावं आमी पास कोताय पूण कोणूय वचोन तेजी इनॉग्रेशन करता. तुकाय दूख लागत ते भाशेन आमकांय दूख लागता पूण जाता पॉलिटिक्सान कितें करूं जाता यू हॅव टू अलाव इट टू गो आनी कोताय तेंका कोण दिया म्हणपाक. बट येस वी डेफिनेटली पास इन दीस हावस जावं ती कदंबा बस जावं ती फिशरीजा जमीन जावं तो रस्तो जावं लायटी पोल जावं इन दीस हावस द बजेट इज पास्ड फॉर द MLA फॉर द कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 crore बजेट दिलो हा म्हणजे 100 crore स्पीकरागे कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी रस्ते बसो फिशरीजा कितें अपग्रेडेशन हे सगळे डिपार्टमेंटा कामां हितू दिलो आहाय. सो ते कामां तुवें घालचे एक 5 कोट्याचे सोलार स्ट्रीट लायट्स घालपाक बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी तुवें घालचे स्पीकर सर. चालू केला सोलर स्ट्रीट लायट आनी ज्या कडेन देवळां चर्चीज थंय आमी प्रामुख्यान घेवपाक लागल्या म्हणजे मुखार हें कशें वतलें आनी बरें मेळटलें काय वायट मेळटलें हें आमकां 6 म्हयन्यांनी कळटलें. ग्रावंड्स आसता त्या ग्रावंडाचेर जॉगर्स पार्क आसा त्या जॉगर्स पार्काचेर अशें सगळे कडेन आतां तें चालू केल्लें आसा. अनलेस वी हॅव सम एक्सपेरिमेंट म्हाका दिसना एकदम ते रस्त्यार घालप आनी फाल्यां सकाळीं रस्त्या वयले वचप ताचेर उडोवण्यापेक्षा लेट अस हॅव सम एक्सपेरिमेंट. हांव सिनियर मिनिस्टर म्हज्यान आनी कांय म्हणपा येना हांव फकत मान्य करता तो सांगत तें तूं जात तितू एक्सपेरिमेंट कर आनी जात जाल्यार 3 वर्सान तुवें खूंच एक्सपेरिमेंट केले आनी सक्सेसफूल जाले तेंय तुवें सांगचें. आज 3 वर्सांनी हांव हिंगा आसतना तुवें कितले एक्सपेरिमेंट केले आनी कितले सक्सेसफूल जाले मुखार एक्सपेरिमेंट मागीर सांग. तूं सद्या तुवें घालचे हावजाचेर आज एंड ऑफ द डे तुवें कितले एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुली केले ते वे रिन्युएबल एनर्जी इज कन्सर्न स्पीकर सर आम सोलाराचेरय अजून आम जालें नाय. देर आर लॉट ऑफ अदर मोड्स ऑफ रिन्युएबल एनर्जी. आय थिंक टर्बायन एनर्जी आहा वेव एनर्जी आहा हांवें रेन ड्रॉप एनर्जी म्हण एक पाट सांगलोलें म्हारग ती सगळ्यान म्हारग ती बट
There is so many modes of energy. So if we are going to head towards some kind of an achievement, then we have to be and implementing things. आमगेली गव्हर्मेंटाची बिल्डिंग अजून तुगे स्ट्रॅटेजी प्रमाणे तीच जाली नाही. सो म्हाका सद्या ती पयली घालपाची गरज आहा. हेर सगळें लेटर ऑन स्पीकर. So Speaker sir, I think introduction of solar power and giving deadlines, putting up a white paper of how you are going to do and how you are going to execute your present budget funds in which constituency. कित्याक आता प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 करोड दिल्ली आहे. तो 100 करोडांतले तुवें एक 5 ते 10 करोड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतल्यान एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दिवपाकूच जाय अशें. Because that is how the budget is going to move ahead. And Speaker sir, in the end, I would only want to say that aerial bunch cabling project was 145 crores. तुमगेलो सरकारान व्हडले नेटान सारको नेट मारलो 2023 27 तारखे ऑक्टोबराचे 2023 नेट मारलो सारको. पूण ते नेटा म्हाका सदां कितें जालें तें खबर ना. ते आतां पोतून आमकां मागीर ते चिप्स म्हणून पडटले. म्हाका सद्या फुस्कन भायर सत्याचो खबरो दिव आता. सो कमिटी तेज कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली आनी तेज मिटींग जालें ना, कांयच जालें ना. सो हेज आन्सर दिवचो वैतेशीचोय भितरच्यो बॉक्सांचोय आनी बरोवपालाय हांवें कितें सांगिल्लें. सो हे सांगून स्पीकर सर, I think electricity department overall is on the rise of doing things right, putting things in place. But हांव सांगता तुकाय खबर आहा, म्हाकाय खबर आहा, आमी सगळें करून जानेवारी काम चालू करताय आनी एप्रिलाक 30 तारखेर म्हळ्यार काम बंद करूं पडटा. 120 दीस मेळटाय. हे तुगे कॉन्ट्रॅक्टराकूय तुवें सांगो जाय, गोंयांत 120 दीस मेळटाय. तूं नोव्हेंबरा म्हयन्याक सगळो एपार हाड दवर, रेडी दवर, क्रिसमस न्यू इयर जाल म्हणटरी कोमेस कर आनी 30 तारखे बंद कर आनी मागीर 1 तारखेर बंद करपाक कोमेस कर. कित्याक ही तेगे रिस्पॉन्सिबिलिटी. तुज्यान म्हणपा जायना की आय एम डेव्हलपिंग गोवा बाय डुईंग अंडरग्राउंड केबलिंग एंड तूं मोटरसायकलीर पोडाय आनी मोरायक आमकां पोंड गेलो ना. आज गोश्ट जालो आहा ती. इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट रस्त्यार हंडपळो आहाय, मोटरसायकल पेडे जाले, लोकांक कुटां आयलो आहा, लोक मेलो आहा. फकत तुगे एक रॉंग येलो हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Shri Premin Sheth. स्पीकर सर, आजच्या डिमांड नंबर 76 आणि 86 या डिमांडाक सपोर्ट करपाक कट मोशनाक ओपोज करपाक वर आला. आज हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच माननीय वीज मंत्री श्री सुदीनजी ढवळीकर यांचे आभार मानपाक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या मतदारसंघात जी वेगवेगळी कामां केल्ली आसा त्यामुळे त्यांचे हांव खूप आभारी आसा स्पीकर सर. त्याच प्रमाणे या डिपार्टमेंटाचे सगळो स्टाफ म्हणजेच सीई, एसई, ई, एई, जेई आणि सगळो डाऊन द लाईन सगळो जो स्टाफ अप टू लाईन हेल्पर्स सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता, आभार मानता. कित्याक तेंच्यांनी जितले कोऑपरेटिव्ह काम केल्लें आसा त्यामुळे आमी हे सगळे लँडमार्क्स आमी अचीव करूंक शकले आहा. स्पीकर सर, मुख्य जे हेल्प केल्लें आसा आमच्या मतदारसंघात तेच हांव थोडक्यात उलयतलो. आज आमचे जे 7 पंचायती आसा भितरले 7 पंचायतीसून 5 पंचायती आहा ते ऑलरेडी हाय टेन्शन अंडरग्राउंड केबल कंप्लीट जाल्ले आहा. स्पीकर सर, रिक्वेस्ट आहा जी नार्वे आनी पिळगांव पंचायत आसा ह्या पंचायतीचे फायल पावोवन परत रिटर्न केल्ले आसा. माननीय मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष दिवचें आनी दोनूय फायली ज्यो आमच्यो पेंडींग आसा फॉर एसटी केबल, अंडरग्राउंड केबल हे करून दिवचे. स्पीकर सर, दुसरी इम्पॉर्टंट जे काम केल्लें ते म्हणजे अपग्रेडेशन इन ट्रान्सफॉर्मर्स. 12 जाग्याचेर आमच्या नवीन ट्रान्सफॉर्मर लायले. ज्या जाग्यार 100चे आसले थंय 200चे लायले आनी अशा जाग्यार ज्या जाग्यार खरोखरच आमच्या लोकांक हेजो त्रास जातालो, लायट कमी जाताली, ते अपग्रेडेशन केल्या नंतर आयज त्या लोकांक हेजो बरो इफेक्ट मेळ्ळो. स्पीकर सर, त्याच पद्दतीन ज्या जाग्यार स्ट्रीट लायट नसली अशे कितलेशेच किलोमिटर अशी लायन जी विदाउट स्ट्रीट लायट आसताली त्या जाग्याचेर स्ट्रीट लायट दिल्ली आसा. म्हणून जी आता इल्युमिनेशन जाल्लें आहा, जे नवीन जे सगळें काम जाल्लें आहा त्या बद्दल खरोखरच त्यांचे अभिनंदन करून दिसता. स्पीकर सर, आज जे काही जाग्याचेर थोडेशे उरलेले आसा काम ते बी कंप्लीट जातले अशी आशा बाळगता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक गोष्ट आसा की आमच्या कारापूर सरवण पंचायत क्षेत्रांत एकूच अशें एक जागा आसा जेका फणस कुणगांव मार्गदाड अशी एक जागा आसा आनी थंय 2 कुटुंबां रावता. एक म्हणजे
धनंजय मुळगांवकर हो स्पीकर सर हो डिझेबल भुरगो आणि दुसरी केरकर एक फॅमिली आसा. ह्या दोनूय फॅमिलींक अजून पासून लायट मेळयली ना. हांव मान्य मंत्र्यांकडे विनंती करता, आमचे सीई हांगा बसलेलो आहा तांकां विनंती करता की ह्या दोनूय घरांचे इन्स्पेक्शन करचें. ही साखळे बिचोले साखळे ह्या मेन रोडा पासून 3 किलोमीटर भितर आहा स्पीकर सर. ही घरां जी आहा हे पयलींची घरां, आतांची नवी न्हू. ही पयली ऑथरायज स्ट्रक्चर आहा सगळी, पण ही लायन एकदम रानान असल्या कारणान ह्या घरांक अजून पासून लायट मेळिल्ली ना. स्पीकर सर हांव मान्य मंत्र्याकडे मागता हांकां एकूच एकमेव घर आसतलें ते आमच्या मतदारसंघात की ज्या घराक आयज पासून लायट मेळोंक ना. आमी ताका सोलर लायट दिल्ली आहा त्या बद्दल हांव जशे डिपार्टमेंटाचे आभार मानलेलो आहा, तशेंच गेडाचे जितले सगळे अधिकारी आसा त्यांचे बी हांव सगळ्यांचे आभार मानूं इच्छिता. कित्याक तर तेंच्यांनी वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमकां सोलर लायट्स प्रोवायड केल्ल्या. आमच्या सप्तकोटेश्वर हे जे हिस्टॉरीक टेम्पल आसा ह्या जाग्याचेर खुबश्यो अश्यो लायटी प्रोवायड करून हे इल्युमिनेशन केल्लें आहा. व तेंचे बी गेडाच्या सगळ्या स्टाफाचे फ्रॉम टॉप टू बॉटम सगळ्या अधिकाऱ्यांचे हांव आभार मानूं सोदता. तशेंच 4 आर्म पिक्चर्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर दिल्ले आसा. जे सजेशन आमी मांडले ते केरकर फॅमिली आनी मुळगांवकर फॅमिली हेजे लक्षांत घेवन आमचे स्टाफान हेजे लक्षांत घेवचे स्पीकर सर. हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करपाक सोदता, आभार मानपाक सोदता. जे लायनमॅन गेल्या वर्सा दुर्दैवी ज्यांचा मृत्यू जालो एक्सिडंट जावन आनी त्यांच्या घरच्या कुटुंबातल्या लोकांक मेंबरांक जो जॉब दिले कॉम्पेन्सेटरी जॉब दिले हो सगळ्यात बरें काम आमच्या सरकारान केलें. आणि त्या बद्दल आमचे जे लायनमॅन माझ्या मतदारसंघाचे 2 लायनमॅन जे दगावले तांकां लागून तांकां जॉब दिले म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांचे तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आभार मानूंक सोदता. जे कॉम्पेन्सेशन जो अमावंट तेच्या बरोबर जॉब दिवप ही एक मोठी गोष्ट आसा स्पीकर सर. आमच्या मतदारसंघात स्पीकर सर चोडण हो एक भाग आसा आनी चोडणांक आमच्या मंत्र्यांक खबर आसतलें की खोर्ले साकून लायट येता आनी हेजो वारंवार इफेक्ट जेन्ना आतां पावशिल्ल्या दिसांनी जाता म्हणजे झाडां पडटा वादळ जाता आनी वायरी टच जातात. पण ही केबल जी आसा तिची खोल्लेसून येता त्यामुळे इंटरप्शन खूब जाता आनी चोडणाकारांक हेजो चड त्रास भोगचो पडटा. स्पीकर सर हांव मागता आमी एक प्रपोजल दिल्लो आसा की आतां जी थिवीसून बिचोले हाय टेन्शन लायन गेल्ली आहा 33 kVA लायन गेल्ली आसा आनी ती जाल्या नंतर आमच्या चोडणाच्या भागाक म्हणजे आमच्या बिचोले सब स्टेशनाक जोडटले. तर हे काम जोडपाचें जें काम आसा तें करपाक लागून प्रपोजल आमी मूव केल्लो आहा. तेजेरूय मान्य मंत्र्यांनी हेजेर व्यवस्थीतपणे लक्ष घालचें आनी हे जोडणी जी आमची बिचोले सबस्टेशना पासून ती तिखाजन मये हांगासर जो केबल घालपाक जाय त्या जाग्याचेर केबल हाय टेन्शन केबल घातलो जाल्यार आमकां चोडण जो भाग आहा तो सारको डायरेक्ट बिचोले कनेक्ट जातलो आनी हे जे खोल्ले पासून येणारी जी लायन आहा ती आमी सबस्टिट्यूट लायन म्हणून वापरूंक शकतले. आनी हे जर केलें जाल्यार आमच्या चोडण भागांतल्या सगळ्या नागरिकांक अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय मेळूंक शकता. म्हणून मागता स्पीकर सर की ऑनरेबल मंत्र्यांनी हेजेर लक्ष दिवचें. स्पीकर सर आमचे लायनमॅन स्टाफ जे आसात अशें नोटीस जाता की काही अशे लायन हेल्पर लायनमॅन ऑफिसांनीच काम करता म्हणून म्हाजें एक जे निदर्शनाक येयल्लें आसा की आमकां लायनीचेर स्टाफ कमी पडटा. म्हणून तुमी तुमच्या स्टाफाक डेप्यूट करून हे चेक करचें की खरोखरच लायनमॅन ऑफिसांनी आहा काय ते लायनीर आसता. कारण लायनमॅन हे किंवा लायन हेल्पर हांकां लायनीर काम करपाक लागून घेतलेलें आहा. पूण खुबश्या ऑफिसांनी अशें दिसता आतां की हे खंय तरी ऑफिसांनी काम करता. स्पीकर सर लायन हेल्पर्स किंवा लायनमॅन जे बरें काम करता तांकां रिवॉर्ड दिवपाक लागून तेंची प्रमोशनां बी बेगीन करची अशेंय बी हांव स्पीकर सर मागता. तांकां जी असुविधा जाता म्हणजे तेंचे जे रेनकोट्स म्हणा तेंचे गमबूट्स जातात हे सगळे जे तांकां जे सेफ्टी एप्लायन्सीस जे दिवपाक जाय ते टायमली दिले जाल्यार बरें जातलें स्पीकर सर. आज डिमांड नंबर 86 उलयता आसतना जी PM कुसुम योजना जी आसा ही
स्कीम स्पीकर सर आमच्या मयगावच्या शेतकऱ्यांक मेळना, कारण आमच्या 114 फॉर्माचेर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जे आसा तेका लागून ही स्कीम आमकां एप्लिकेबल जायना. हांव मागता मंत्र्यां कडेन की आमच्या शेतकऱ्या कडसून एक सादारणशे एफिडेविट घेवन, म्हणजे जागेचो जो मालकी हक्क आसा, आमी कल्टिवेटर म्हणून जे आसा ह्या लोकांच्या एक तेंच्या कडसून जर एफिडेविट घेतले जाल्यार ही PM कुसुम योजना जी आमकां बरे तरेन जे पंप घेवपाक लागून मेळटली हेची सुविधा करून दिवची अशी मागता स्पीकर सर. आज सेफ वर्किंग करता आसतना एकूच सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आमचे सगळे जो स्टाफ आहा, एकूच मिनीट जाता, जो स्टाफ आहा तो बरे अशें काम करता, पण एक डिसिप्लिनरी मेजर म्हणून जे आमचे लायन हेल्पर्स हे जे काम करता ते बऱ्या कंडिशनान काम करता. दुसऱ्या भितून कसलेच माल प्रॅक्टीस जावपाक जायना, म्हणजे ते खंयच्या दशेच्या आधाराचेर काम करूंक जायना. हे एक हांव सूचित करूंक सोदता. जे एक्सिडंट जाता, जे इलेक्ट्रिफिकेशन जाता, हे कित्याक तरी खंयसर तरी कोणाचे मेन एरर आसता आनी कोण तरी दुर्लक्षीत आसता किंवा शुद्धी सारखे नासता म्हणून हे एक्सिडंट जाता स्पीकर सर. म्हणून आमच्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांकडे मागता हेंचेर एक बरो वचक दवरचो आनी हे डिसिप्लिनीन हे काम करून घेवचें. स्पीकर सर, हांवें एक कॉलीग अटेन्शन हाडून हांगासर जे जेन्ना एक्सिडंट जाता किंवा थंयसर एक ब्रेकडावन आसता थंयसर परमीट सिस्टम यूज करा अशें म्हणून सूचित केल्लें आहा. तेजेर विचार करून स्पीकर सर हे जे एक्सिडंट जाता हे एक्सिडंट प्रिवेंट करपाक हे परमीट सिस्टम जर वापरली जाल्यार बरें जातलें अशें सांगपाक सोदता स्पीकर सर. तशेंच आनी एक सूचना करूंक सोदता स्पीकर सर की आमचे जे LT कंडक्टर्स आहा ते खूब तेंपाचे आसा, ते रिप्लेस करपाक जाय स्पीकर सर. इतलेंच सांगता आनी परत एकदा सगळ्या डिपार्टमेंटाचे म्हणजे मंत्री आनी सगळ्या स्टाफांचे आभार मानता. थँक्यू स्पीकर सर. Viresh Bhargava. Speaker sir, I stand to support the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, आता आमी सकाळी जे उलयले ते म्हणजे टॅरिफ हायकाचेर. आता ऑलमोस्ट 6% टॅरिफ हायक जातली हे डिपार्टमेंटान सांगलेले आसा आनी हे फुडें करचें न्ही म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता. कारण कितें आसा की आयज म्हारगाय इतली वाडलेली आसा, हो शॉक जो आसा हो कॉमन जो गोंयकार आसा हांकां दिवचो न्हू ही आमची डिमांड एक आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की कितलेशे आउटस्टँडींग पेमेंट जो पेंडींग उरला, जावं तो डॉमेस्टीक 93.54 crores, कमर्शियल 137.49 crores, इंडस्ट्रियल 252.25 crores आनी गव्हर्मेंट जो आसा ड्यूज तो 123.07 crores म्हटल्यार ऑलमोस्ट 606 crores जो आसा तो पेंडींग उरला. आता स्पीकर सर हो शॉकिंगली गव्हर्मेंटाची पासून डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटान पासून अजून तो पेमेंट केल्लो ना. सो हे कित्याक लागून जाता हे आमकां खबर ना. तुम्ही पळयता कितलीशी डिपार्टमेंटां ते टायमली पेमेंट करिना. स्पीकर सर हो तुमच्या खांद्यावयलो जो हो जे आसा पळय ते आमचेर दिवचे न्हू, ह्या सामान्य गोंयकाराचेर दिवचे न्हू इतलीच मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की आतां सद्याक जो अनयुटिलायज कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा, आतां हो जो ह्या डिपार्टमेंटाचो बजेटान आसलो तो आमी मुद्दम पळोवया. 2021-22 तो अनस्पेंड जो आसा जो कॅपिटल एक्सपेंडिचर 435 crores आसा. 2022-23 176 crores आसा. 2023-24 276 crores आसा. 2024-25 15.99 crores आसा. 2025-26 till date 638.47 crores आसा. तो इतलो अनस्पेंड हेच्या पयलू उरलेलो आसा. सो गेल ते फावट मातसो इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा, पूण हे फावट परत त्याच पद्दतीन आसा. सो हे अनस्पेंड जो आसा तो उरचो न्हू हेजेर काम करपाची गरज आसा आनी हे कंप्लीट करचें. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की जे मिटर रिडर्स आसा, आतां मिटर रिडर्साची एक प्रॉब्लेम आसा. म्हाका दिसता मिनिस्टराकूय हे मेमोरेंडम पावला आसतलें. कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर की सद्याक जे रेग्युलायज मिटर रिडर आसा ते 317 इतले आसा आनी पयलू तांकां घेतलेले म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेतलेले 233 मिटर रिडर घेतलेले. तांकां अपॉइंटमेंट दिल्लें ऑक्टोबर 2014 आनी तितूंतले 131 जो मिटर रिडर आसा तांकां रेग्युलायज केले.
डिपार्टमेंटान कितें केल्लें आसा कारण खुबशे जाण जे आसा ते 11 वर्सां प्लस जाल्ले आसा थोड्यांक 10 वर्सां प्लस जाले सो सुप्रीम कोर्टाची जी जजमेंट येयला रिसंट जजमेंट येयला त्या प्रमाणे तांकां रेग्युलायज करपाक जाय सो आमची मागणी आसा की हांकां जाता तितले बेगीन ह्या मिटर रिडरांक रेग्युलायज करचे स्पीकर सर आनीक जो डिमांड हांवें हेच्या पयलींय घातलेलो तो म्हणजे मिटर रिडरांचो की जो मिटर रिडर आसा तांकां टीए आनी डीए जे स्टॉप केल्ले 2021 तांकां बंद केल्ले ते परत चालू करचे म्हणून ते 8 किलोमिटराच्या अबाव 8 किलोमिटर्स कोण वयता तांकां टीए आनी डीए अलावन्स आसता सो तो अलावन्स जो आसा तो बंद केला तो परत एप्लिकेबल करचो गेले ते फावट मिनिस्टरान सांगले आमी हेजेर विचार करता आनी काम करून घेतले बट अजून पर्यंत जाल्ले ना स्पीकर सर तशेंच जो डिव्हिजन 10 आसा मिटर रिडर टीए आनी डीए त्यांचो टीए डीए पेंडींग आसा 2015तल्यान ऑलमोस्ट आता 10 वर्सां जाली त्यांची सगळी बिलां बी सगळी सबमीट केल्या हे गेले ते फावटी गेले ते वर्सांय घातलेलो आता परत एकदा घालता पण केन्ना क्लियर करतलो आयज हेजे उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरा कडल्यान जाय तशेंच ही जी बिलां आसा आतां कितें जाता ही पेंडींग दवरपाची न्हय विथीन 60 डेज हे क्लियर जावपाक जाय हे कित्याक डिले जाता हे म्हाका खबर ना पण हे मिनिस्टरान हेजेर जाप दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच आतां आमी पळोवया की स्ट्रीट लायट्स आतां स्ट्रीट लायट्स ह्यो खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक स्ट्रीट लायट्स बंद पडल्यो नाल्यार एक्सिडेंट घडटा आमी पळयता कदंबा प्लॅटोचेर आतां काल पळयलो आनी थंय स्ट्रीट लायट टोटल बंद आसा सो ह्यो स्ट्रीट लायट स्पीकर सर आसा तेंचो आतां कशें काम चल्लां हांव टोटल जो अमावंट डेव्हलपमेंट ऑफ स्ट्रीट लायट्साक आसा तो टोटल गेले ते फायनान्शियल इयराक 23-24 46.44 करोड जाल्लो आनी फायनान्शियल इयर 24-25 एका 28.24 करोड स्पेंड केला हो स्ट्रीट लायटाक आतां स्पीकर सर आमी पळयता की स्ट्रीट लायट जो घालता तितून जो बजेटरी एलोकेशन आमी स्ट्रीट लायटीक सेपरेट हे करता आनी तो यूजूय करता पूण स्पीकर सर आतां अशें जाल्लें आसा की टायमार जे आमचे स्ट्रीट लायट सारखे करपाक लागून आमचे स्टाफ जे आसा ते टायमार पावना आतां आमच्या मतदारसंघानूच घेया स्पीकर सर कितें जाता तांकां डोमेस्टीक जे आसा जावं कमर्शियल कितें आसा तांकां फॉल्ट येयली नाल्यार थंय धांवचें पडटा आनी स्ट्रीट लायट कवर करपाक मेळना सो स्पीकर सर हितून खंय ना खंय हें घालपाची गरज आसा की स्ट्रीट लायटीक लागून सेपरेट स्टाफ एलोकेट करपाक जाय कित्याक आतां आमच्या बिलान तुमी पळयता आसतलो पब्लीक जो लायटींग आसा तितून आमच्या बिलान स्ट्रीट लायटीक लागून स्पेशल पयशे हे करता सो हे समज आमी पयशे घेता नाल्यार ती सर्विसूय फाट जावपाक जाय थंय 8-8 दीस 10-10 दीस ही स्ट्रीट लायट बंद उरपाक जायना त्यो रोखड्यो ताबडतोब 1 दीस ओके 2 दीस ओके पण 8-8 दीस लागता 10-10 दीस लागता स्ट्रीट लायट बंद उरता सो हेका लागून ती पॉलिसी स्ट्रक्चर जावं स्टाफ जो एलोकेशन आसा ते दवरपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की जो पब्लीक लायटींग ड्युटी आसा ती इतली फायनान्शियल इयर 23-24 अर्बन एरियेन जो आसा ती 15.47 करोड आसा आनी रुरल एरियेन 16.32 करोड आसा आनी फायनान्शियल इयर 24-25 अर्बन एरिया जो आसा तो 17.05 करोड आसा आनी रुरल एरिया 17.86 करोड आसा स्पीकर सर आतां खूब जाण हांगा सभागृहान उलयले ते म्हणजे बंच केबलाचे आतां बंच केबलाक लागून जो येदो व्हडलो मोठो घोटाळो जाल्लो आनी त्या घोटाळ्याक लागून म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून बंच केबलाक काडले ते यूजूच जावना आनी खूब त्रास जाले सो तेका लागून जी इन्क्वायरी कमिटी मिनिस्टरान बसयली आनी सगळ्यांचो डिमांड आसलो की इन्क्वायरी कमिटी बसयची आनी 145 करोड जो आसलो हो एक्सपेंडिचर जाल्लो हेजे बाबतींत कितें जातलें आनी कित्याक लागून अजून पर्यंत हेजेर निकाल येयल्लो ना हें म्हाका दिसता ते कमिटीन आउट करपाक जाय एज पर एलक्यू अजून पर्यंत हेज्यान कांयच करूंक ना ही कमिटी तशीच आसा आतां नांवा पुरती कमिटी आसा काय कितें तो कोण पयलींचो कितें आसलें कोण डिपार्टमेंटान कितें केलें कसो घोटाळो केलो हेजे आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाक जाय की बाबा हेजो क्लियरिफिकेशन कितें ती कमिटी बेश्टी नांवा पुरती म्हटल्यार आमच्या दोळ्यांक पानां लावपाक कमिटी केल्ली तेजे फुडें कांयच जावपाचें ना हो टॅक्स पेयराचो आमचो लोकांचो पयसो आसा ह्या लोकांच्या पयशांचो हिशोब हांगा दिवचो पडटलो स्पीकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की नॉन ऑपरेशनल जो स्ट्रेच आसा बंच केबलाचे आतां ते बंच केबल काडटले म्हूण सांगलेले आतां तुमकां सांगता जो आमचो डिव्हिजन आसा डिव्हिजन 1 पणजी हितून 6.8 किलोमिटर स्ट्रेच आसा हो नॉन ऑपरेशनल आसा आनी ते अजून पर्यंत काडलेलो ना आमचे हितूनचे थोडे काडल्या पण थोडी एरिया जी आसा ती अजून पर्यंत उरल्या सो हे केन्ना पर्यंत काडटले हे सांगपाक जाय आनी टोटल आख्खे गोंयभरान जो नॉन रिमूव काडूकूच ना तो 502 किलोमिटर्स आसा म्हटल्यार येदो व्हडलो स्ट्रेच स्पीकर जर तो काडटलो आनी हेका पयशे कोण फारीक करतले सो हे कमिटी कडल्यान समज पयशे येयले ना ते पयशे हांगा घालपाक शकतले कित्याक तेका परत टेंडरींग करचें पडटा आनी तेका परत पयसो घालचो पडटा काडपाक लागून सो स्पीकर सर आयज हेजोय म्हाका दिसता मिनिस्टरान हे दिवपाक जाय तशेंच सद्याक काम चालू आसा ते फक्त 30 किलोमिटराचें आसा न्हय तो टेंडर जाला बाकीचे सगळे उरला म्हटल्यार 500 करोडाचे जो वजें आसा हे वजें मिनिस्टराचे तकलेर आसा ते कशें क्लियर जातले हे सांगपाची गरज आसा स्पीकर सर
तशेंच आमी पळयता की आयज गोंयभरांत हो एक नंबर आउट केला 1912 ह्या नंबर अंतर्गत फोन मारपाचे आनी कंप्लेन दिवची म्हणून. आतां कितें जाता स्पीकर सर, कंप्लेनी दिता, कंप्लेन एक एकदां फोनूय घेयना, एक एकदां फोन टायमार पावना आनी खूबसो डिले जाता. सो स्पीकर सर, ह्या फोन कॉल जे येता तेजेर ट्रॅकिंग रिपोर्ट्स कित्याक लागून सारके जायना? आयज लोकांची खूब जाण म्हणजे आमकां पासून खूब जाण कंप्लेन करता की बाबा सारकें आन्सर जायना, सारको टायपिंग जायना. हेका लागून स्पेशल स्टाफ डिप्लॉय करपाची गरज आसा. थंय कितें जाता स्पीकर सर की तेच स्टाफ जेन्ना लायनमॅन हेल्पर आसा तांकांच हँडल करचें पडटा. हें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेका लागून तो सेपरेट स्टाफ एलोकेट करपाचो. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इतल्यो ज्यो इनकरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिल जी येयल्ली आसा, इन्फ्लेटेड ऑर इनकरेक्ट, जानेवारी 2024 टील मे 2025, ही टोटल जो कंप्लेन्स ज्यो घातल्यो ह्या बिलांच्यो तो ऑलमोस्ट 2314. म्हटल्यार इतले लोकांक आयज जे बील आसा ते वाडलेले आसा जावं मदींच वाड जाल्ली आसा. सो हे कित्याक लागून जाला? जो डिजिटल मिटर घातला तेजी फ्लक्च्युएशन कितें जाला, हे चॅक कित्याक लागून जाला? सो इतल्यो कंप्लेन जावपाक जायनासल्यो. सो हेका ट्रॅकिंग करपाक लागून सिस्टम कितें आसा हो सिस्टम एक्सप्लेन करपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच नंबर ऑफ पावर आउटरेजीस रिपोर्टेड फ्रॉम जानेवारी 24 टू मे 25. हे स्पीकर सर हांगा एक मोठ्या प्रमाणात जो पावर आउटरेजीस आमकां मेळटा, कंप्लेनी मेळटा, तो ऑलमोस्ट 19,119 रुरल आनी अर्बन एरियाज. आतां इतल्यो ज्यो कंप्लेनी येता ह्यो कित्याक लागून घडल्या? कित्याक इतल्यो पावर फ्लक्च्युएशन जाता, परत परत लोक फोन मारता, कंप्लेन करता आनी कितलेशे जाणांची कंप्लेनी येयना, जो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्टानूय आसना. सो हेका लागून हेका ट्रॅकिंग सिस्टम कितें आसतलो डिपार्टमेंटाचो हेंय सांगपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच आतांच प्रेमेन बाबान म्हटलें की एक्सिडेंट जाले आनी थोड्यांची मृत्यू जाली. आयज आमचे जे स्टाफ आसा ते ना, तितून आमी पळयता की 9 जाण पिड्ड्यार जाल्ले आसा आनी ऑलमोस्ट 50 इंजरीज जाल्ल्यो आसा. गेले ते फावट हेच्या बाबतींत आमी खूब उलयले, पण हांव एक डिमांड करपाक सोदता, हेच्या पयलूय केल्लो. तो म्हणजे हे जे स्टाफ आसा, जे लायनमॅन हेल्पर आसा, लायनमॅन आसा, हेंकां इन्शुरन्स पॉलिसी करची. कारण कितें आसा, कित्याक आयज ते थंय कितें जालें तांकां, मागीर कितें पडलें मोडलें कितें जालें, 20,000 इंजरीक लागून 20,000 दिले म्हणटा. मोठे कितें इंजरी जाले पासून जाल्यार 20,000 गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटा, पण इन्शुरन्स केले जाल्यार तांकां आनीक क्लेम मेळटलो. सो हो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हे जावपाक जाय, कित्याक हाय टेन्शन लायनी सामकें रिस्क आसा, कितेंय जावपाची शक्यता आसता. सो हे म्हाजे हिसपान मिनिस्टरान घेवचें सजेशन आनी हें पुटअप करचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की जनवरां जीं आसा ती जनवरां ऑलमोस्ट 40 जाणां मेल्लीं आसा. आतां हितून आमकां सांगता की ड्यू टू लिकेज इन एलटी कंडक्टर. आतां हें कित्याक एलटी कंडक्टर लिकेज जाता, ही फॉल्ट्स कशी येता, हेजेरूय म्हाका दिसता लक्ष वेधीत करचें पडटलें मिनिस्टरान. कारण ऑलमोस्ट 40 तितून गोरवां आसा, तितून बफेलो म्हणजे डिफरंट वरायटी हें आसा. सो हेज्या बाबतींतूय म्हाका दिसता लक्ष दवरचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इन्फ्रास्ट्रक्चर सद्याक जो जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इलेक्ट्रिसिटीचो, तो सायक्लोन जावं स्टॉर्म्स जे येयले जावं फ्लड जाल्ले आसा, तितून खुबसो म्हणल्यार तेन्ना मोडटा कितें पिड्ड्यार जाता, तितून खूब असो पयसो जो आसा तो लास्ट 5 वर्सांनी ह्या हेका यूज केल्लो आसा. म्हटल्यार हांव तुमकां सांगपाक सोदता, फायनान्शियल इयर 2020-21 हांगा 5.15 crores हो फक्त जेन्ना मोडले बिडले तेन्नाच यूज जाला. तसो फायनान्शियल इयर 21-22 6.83 crores, financial year 22-23 3.87 crores, financial year 23-24 4.99 crores and financial year 24-25 until date तो 5.43 crores. सो हो कसो कमी करपाचो हेजे म्हाका दिसता मिनिस्टरान काम करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इंटरस्टेट तो डिस्ट्रिब्युशन लॉस आसा, तो इंटरस्टेट ट्रान्समिशन आनी डिस्ट्रिब्युशन लॉस आसा, हेजोय जो आंकडो आसा हो आंकडो खूब आसा. कारण कितें आसा, 2022-23 जो आसा तितून 7.41% जो डिस्ट्रिब्युशन लॉस जाला, 2022-23 8.18% लॉस जाला, 2024-25 7.47% लॉस जाल्लो आसा स्पीकर सर. सो हे लॉसाचो म्हणजे कसो कॅल्क्युलेशन जातलो आनी कितें जातलें हेजें उत्तर आमकां मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी येवया जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर्स जे आसा. आतां लास्ट 10 वर्सां जालीं जो कंप्लीट केल्ले, जो लायनमॅन ऑलमोस्ट 10 वर्सां कंप्लीट जाल्ले 16 जाण आसा, मिटर रिडर 15 जाण आसा, 51 जाण आसा, आनी अशे बाकीचे खुबशे जे लिस्टूच आसा म्हाजे, हांव जाय ती लिस्ट टेबल करता, तुमचे कडेन आसतली. सो इतले खुबशी वर्सां पेंडींग उरल्या तांकां. सो तांकां केन्ना रेग्युलायज करतले हेजो प्रश्न ते खूब जाण विचारीत आसता, मिनिस्टरा कडेन वयता, सीएमा कडेन वयता, सगळ्यां कडेन वयता. सो हांकां रेग्युलायज करपाची गरज आसा. सो हें केन्ना पर्यंत जातलें हेजी जबाब जो आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की वेकंट पोस्ट जे आसा, आतां
गोंय मीन्स इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खूप गरजेचें आमच्या मतदारसंघात पासून आमकां स्टाफाची कमी पडटा आमी एवरी टायम डिमांड करता की आमकां स्टाफ जाय स्टाफ जाय स्टाफ जाय पण तो स्टाफ मेळत ना पयलीं थोडे आमकां स्टाफ दिले पण त्या पासून अजून पावना सो स्पीकर सर जो वेकंट पोस्ट आसा डायरेक्ट जो रिक्रूट जावपाक जाय ते 539 आसा आनी प्रमोशनल जे आसा ते 148 आसा आनी एबोलिश जाले ते 24 आसा सो हे केन्ना पर्यंत जातले हेजो निकाल आमकां केन्ना पर्यंत मेळटलो कारण आयज खूब आमकां प्रॉब्लेम जाता आमकां परत परत फोन मारचे पडटा ते म्हणटा आमचे स्टाफ ना स्टाफ कमी आसल्या कारणान ते फॉल्ट जे आसा ते टायमार घेयना 2 कडेन वयचे पडटा 3 कडेन 4 कडेन सो हेजो क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय आनी प्रमोशनल आतां एक रिसंटली जो स्टाफ गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान आउट केल्ले आसा ते म्हणजे लायनमॅन आनी वायरमॅनाचे जे हे आसा ते स्टेशन ऑपरेटर सो आतां स्टेशन ऑपरेटर जे आसा ते एक्झिस्टींग तुमचे आसा हितून ऑलरेडी म्हाका दिसता 21 वर्सांचे ओल्ड पासून स्टेशन हे आसा लायनमॅन हेल्पर आसा तांकां प्रमोशन करपाची खरंच गरज आसा पूण ऑलरेडी तुमी आउट केल्ले आसा जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान सो हांकां पयलू प्रमोशन दिवचे हे जितले पोस्ट पेंडींग उरले प्रमोशनाचे ऑलमोस्ट 148 पोस्ट पेंडींग उरल्या प्रमोशन दिवपाचे सो कोण ह्या रोस्टरान आसा कोणाक पयले आसा ते प्रिफरन्स वायज दिवचे जो सिनियरिटी वायज तांकां पयलूच प्रमोशन दिवचे ना की पयलू न्यू रोखडेच हाडले नाल्यार हेंचेर अन्याय जातलो जे ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसा तेंचेर स्पीकर सर 21 वर्सां पासून पेंडींग 2004 पेंडींग आसा थोडे सो तांकां केन्ना क्लियर करतले ते तुमी सांगचे स्पीकर सर आता आमी पळोवया की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात जो इलेक्ट्रिसिटीचे काम केल्लें आसा हांव पयलू म्हणजे एप्रिशिएट करपाक सोदता मिनिस्टराक जावं आमचो सीई जावं आमचो एई सीई स्टिफन जावं एई प्रभू बाकीचे स्टाफ जेई जावं बाकीचे सगळे स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक कारण आमच्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट 99% एसटी अंडरग्राउंड केबलिंग जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा आनी अशीच म्हटल्यार आमी फुडलो जो स्टेप घातलेलो आसा तो LT लायनीर घातलेलो आसा आतां LT लायनीचेर आमी प्रोसेस करीत आसा तितून आमी शिरगांव पालेम ही जी एसटी विलेज आसा ही एसटी विलेजीन पयलो स्टेप घेतला दुसरो जो आसा तो कुर्का जी एरिया आसा कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत तेजे अंतर्गत घातलेलो आसा हो एस्टिमेट फायलिंग आसा हे बेगीन जावचें ही आमी मागणी करता तशेंच आमचे सेंट मॅथ्यूज चर्च आसा तेज्या इन एंड अराउंड जो आमी इन्स्टॉलेशन ऑफ स्ट्रीट लायट्स एक प्रोजेक्ट घातलेलो आसा सो हेजोय आमी ऑलरेडी प्रपोजल गेल्लो आसा फुडें तोय बेगीन पास जावन येवचो तशेंच आमी स्ट्रीट लायट न्यू इन्स्टॉलेशन ऑफ न्यू स्ट्रीट लायट्स आनी रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड स्ट्रीट लायट्स सो अशे कितलेशे प्रपोजल्स आनंद्रे मतदारसंघान आसा आमी कितल्योश्यो चेंज केल्ले आसा पण थोडे उरल्या सो तेय बेगीन जावचे ही मागणी करता स्पीकर सर आनी तशें आमी पळयता की सानंद्रे जालें आनी रिन्युएबल एनर्जी उरला 5 मिनटां दी सानंद्रे मतदारसंघात स्पीकर सर आमचे थोडे ट्रान्सफॉर्मर आमी गेले ते फावटी डिमांड घातलेलो हे ट्रान्सफॉर्मराचे सगळे जाला अजून पर्यंत मात ते इन्स्टॉल जाल्ले ना सो हे ट्रान्सफॉर्मर म्हाका मातशें मिनिस्टरान लक्ष गेले ते फावटी सांगलेले गेले ते विधानसभेन सांगलेले हेजेर लक्ष दिवचे आनी हे इन्स्टॉल करून बेगांचे बेगीन घेवचे ही मागणी करता स्पीकर सर स्पीकर सर आतां आमी या न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीन आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात आमी प्रपोजल घातले आतां मिनिस्टरान सांगले की सोलार स्ट्रीट लायट्स आसा तेजेर तुमी घालचे म्हणून आमी वेरियस लोकेशन जसो प्रपोजल आमचो ऑलरेडी गेल्लो आसा एका प्रायोरिटीच्या रितीन हे प्रपोजल तुमी क्लियर करचो आनी बेगांच्या बेगीन आमकां ह्यो स्ट्रीट लायट्स प्रोवायड करून दिवच्यो तशेंच आमचो शिरगांव बीच आसा थंयूय आमी सोलार स्ट्रीट लायट्स घातलेले आसा ऑलरेडी आमी नावशी ह्या बिचाचेर सोलार स्ट्रीट लायट घातलेला अंडर फिशरीज सो होय आमी प्रपोजल घातला सोलार स्ट्रीट लायटीचो तोय जो आमच्या नुस्तेकार भावांक जी विजिबिलिटी रातची मेळना तांकां हेल्प जाता सो हें जावचें स्पीकर जर तसोच आमचो एक सोलार पॅनल रूफटॉप सोलार हो जो आसा तो गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंडर फंडाच्या अंडर आमी हो घातला तो म्हणजे गोवा वेल्या आनी आजुसीम मंडूर विलेज पंचायती अंडर पण अजून पर्यंत तेजो मुवमेंट सारको जावना हांवें फॉलोअप केल्लो पण तो फुडें वचोंक ना सो हेजेर मातशें मिनिस्टरान लक्ष दिवचें आनी हें करचें कारण जेन्ना म्हणटा की सोलार आमी इम्प्लिमेंट करपाक सोदता आनी सगळे गव्हर्मेंट जावं बाकीचे आसा तितून सगळ्यांक घालचो हो पयले फेजार दिला आनी बाकीचे आमी जितले उरल्या ते आमी सगळे तुमकां प्रपोजल ह्या फुडल्या 1 म्हयन्या भितर आमी तुमकां क्लियर करून दिता स्पीकर सर तशेंच आमची क्रिमोटोरियम दोंगरी आसा हांगाय आमी सोलार प्रपोज केल्ले आसा सोलार इंटरनल लायटींग प्रपोज केल्ले आसा सो होय प्रपोजल तुमी करून घेवचो स्पीकर सर आमी गोंयान आतां सोलाराच्या बाबतींतूच उलयता आसतना आमी गोंयान पळयता की आमचो पोटेन्शियल खूब आसा आनी सोलार आमी खूब बिल्ड करपाक शकता पण हो जो रिपोर्ट आसा
जो रिन्युएबल एनर्जी स्टॅटिस्टीक 2023-24 ह्या रिपोर्टाच्या अंतर्गत जो आमचो मिन्स गोंय हे सगळ्यांकून कमी हे आसा म्हटल्यार 880 मेगावॉट्साचो इतलोच आमचो सोलार हे जाल्लो आसा. सो हो ग्रोथ खूब कमी आसा, सगळ्यांकून कमी म्हटल्यार स्टेटीच्या अंडर. सो हो एस्टिमेटेड पोटेन्शियल हो वाडोवपाची खूब गरज आसा आनी हेका लागून हांवें एलओक्यू पयले थोड्यो ऑलरेडी तुमी एक्झिस्टींग प्लॅन्स केल्ले आसा, पण ते फास्ट प्रोपोजल आनी फास्ट मुवमेंट जावपाक जाय. हांगा अशें जालां की आमचे व्हेरी स्लो जाता, आमी पासून जेन्ना फॉलोअप करता तो खूब डिले जाता. हे डिले जावपाक दिवं नाका. हे फास्ट केलें जाल्यार हो सोलार जो आमी म्हणटा की आमी गोंयांत सोलार जनरेट करतले, एनर्जी जनरेट करतले, तें बेगीन जातलें. स्पीकर सर, आमी पळयता की सोलाराचे रितीन जेन्ना बाकीचे स्टेट खूब फुडें पावल्या, गोंय मातशें फाटीं उरला. आनी मागीर म्हणटा आमी जो इलेक्ट्रिसिटी प्रायस जो आसा तो हायक करता, पावर जो हायक करता, सो हें जावपाक जायना. हेचेर लक्ष मातशें केंद्रीत करचें. स्पीकर सर, आनी एक गोश्ट जी आमकां खूब खटकली ती म्हणजे जो सेंट्रल मिनिस्टर, युनियन मिनिस्टर एकटो येयलो, जो मनोहर लाल खट्टर म्हणून, आनी तेणें एक स्टेटमेंट आउट केलो की गोंयांत एक न्युक्लियर प्लांट आमी हाडटले. आनी हो स्टेटमेंट खूब व्हायरल जालो. खूब लोक विचारपाक लागले, आमी तेजेर भाश्य केलें, आमी तांकां सांगलें की कशें हाडपाक शकता, कितें हाडपाक शकता. आतां स्पीकर जर हितून हांवें आमचो एक एलक्यू घातलो आनी एलक्यू घालून मुद्दम विचारलें की डिपार्टमेंटाक कितें तरी स्टडी केला रिगार्डींग दीस, फिजिबिलिटी रिपोर्ट आसा, स्टेट गव्हर्मेंटाक कितें येयल्लो प्रपोजल. सो डिपार्टमेंट सांगता क्लियर कट कांय ना म्हणून. तशेंच गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट घेतला तुमी काय, तोय विचारलो कित्याक गोंय इतलें ल्हान राज्य आसा, गोंय एक टुरिझम स्टेट आसा. सो इतलें बारीक राज्य आसून पासून तुमी सडनली येता न्युक्लियर पावर प्लांट हाडटा म्हणटा. ते सायडीन रत्नागिरी आसा, हे सायडीन कारवार, म्हटल्यार दोनूय सायडीक आसा. सो गोंयांत हाडटलो म्हणून हो एक स्टेटमेंट जो जालो तो खूब व्हायरल जालो आनी आयज गोंयकारांक इफेक्ट जालो. स्पीकर सर, अशें आयज सेंट्रल मिनिस्टर जे डबल इंजिनाचे मिनिस्टर जे गोंयांत येता, हांव विचारपाक सोदतां की आमच्या मिनिस्टराक हे स्टेटमेंट जो आसा तो करपाचो आसा म्हणून कांय खबर नासलें, जावं चीफ मिनिस्टराक खबर नासलें, कित्याक सायडीकूच चीफ मिनिस्टर आसलो ना. की आयज अशें जालां की बाबा ते मिनिस्टर येता, आवो जावो गोवा तुमारा जाला की कोणूय येता स्टेटमेंट दिता वयता. हांगा जो डिपार्टमेंटाचोच रिपोर्ट सांगता तेंचे कडेन कांयच ना म्हणून. मग मिनिस्टर स्पीकर सर येता, हांगा स्टेटमेंट दिता आनी तो वयता आनी फुडें म्हणटात मागीर क्लॅरिफिकेशन येता की कांय ना म्हणून. सो स्पीकर सर, आमचो पूर्ण विरोध आसा समज असो कितें प्रोजेक्ट येता गोंयांत, कित्याक गोंय जे राज्य आसा आमचे माणकुलेशें इल्लेशें राज्य आसा आनी हांगा जो आमी टुरिझम स्टेट आसल्या कारणान कितलेशे लोक हांगा पळयता आनी तो न्यूज आउट जाल्ल्या कारणान खूब जाण म्हणटाले की गोंयांत कित्याक येवपाक जाय जेन्ना न्युक्लियर प्लांट जातलो. सो हेजोय क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा आनी फुडें आमी कितेंय काम करतले नाल्यार कितें आसा ना सांगचें. परत एकदां देव बरें करूं. थँक्यू. Speaker, sir, I rise to support my cut motion and oppose the demand number 7686. Demand number 76, the favorite department electricity. Favorite कित्याक म्हणटा, जेन्ना हांव एसेंब्ली येयलो फर्स्ट टायम, एसेंब्लीक स्टार्ट जालें तेसा तेन्ना म्हाका क्वेश्चन विचारपाक मेळ्ळें आनी ते फर्स्ट क्वेश्चन हांवें विचारलो तें पावर. आमचे डिफिकल्टी बिल्डींग कॉन्स्टिट्युन्सी कितें आहाय त्यो तेच हांवें घायल्ले आनी कंटिन्युअस आमी एवरी एसेंब्ली सेशन जाता आमी ते घालीत आहाय. आनी हे पावर आमचे वेल्डी कॉन्स्टिट्युन्सी अजून पासून इम्प्रुवमेंट जालो ना. आनी कित्याक जालो ना, मिनिस्टर म्हणटा थिंगाचे केबल आहाय ते सारके पोन्नाले, ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेड जालो नाय ना म्हणून आतां न्यू एडिशनल ट्रान्सफॉर्मर चडूय जालो नाय आनी जायतीं घरांय जाल्लें आनी लोडूय वाडला आनी न्यू ट्रान्सफॉर्मर वाडपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, हें जाता जाल्यार सगळें जाता जाल्यार आमचे जेई आहाय, जेई 8 वर्सां आसताय, तें काम करपाक जाय न्हू. एकू प्लेसीर एकू कडेन आहाय पूण तेचें काम जायनाय. स्पीकर सर, आमचे लायनमॅन आहाय जे मरोन गेले, कोण रिटायर्ड जाले, ते अजून रिप्लेसूय जाले नाय. सो ते नाय जाल्यार ती काम कशी जातली आमची. स्पीकर सर, आमचो असिस्टंट इंजिनियर पासून आहा, ताका 2 कॉन्स्टिट्युन्सी दिल्ले आहाय. काम फास्ट जातलें जाल्यार बरें इम्प्रुवमेंट जातलो जाल्यार एटलीस्ट आमकां इंडिपेंडंट असिस्टंट इंजिनियर आसपाक जाय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचे ते एस्टिमेट जावपाकूय जाय फास्ट. आतां थोडी कामांय चलताय, ते कॉन्ट्रॅक्टरान गेल्याय ती कामांय फास्ट जावपा, स्लो कामां चलताय. स्पीकर सर, ही असली प्रॉब्लम आहाय म्हणून हांवें आमच्या चीफ इंजिनियराला स्टिफनाला हांवें मिटिंगेक गेल्लो. सामको एक्टीव इंजिनियर, चीफ इंजिनियर तो फास्ट डिसिजनींग घेता आनी काम करूनय घेवपाची ताका उमेद आहा. तेका लागून आमी 2 फावटी आमचे तेज्या ऑफिसांत मिटींग गेली, सगळ्या इंजिनियरांकूय आपयन आनी ताणें प्रॉमिसूय केलें एक दीस
खूब आमची कॉन्स्टिट्युन्सी येतलो सगळी टीम घेवन येतलो आनीक तो 17 जुनाचेर येयलो आख्खी टीम घेवनूय आनी टीम घेवन येवन एक विलेजीचेर आमचें डिस्कशन जालें एक विलेजीक कितें आहा तें आनी तेजेर एक्शन घेवपाचें तेंय आमचें डिस्कशन जालें आनी त्या दिसा आमी एक रिपोर्टूय केलो ते मिनिट्सूय आहा म्हज्या लागीं जे आमचे 11 KV ड्रामापूर फिडर आहा तो 35 इयर्स जालीं आनी तेजी थोडी चेंज जावपाक जाय तेजेर काम चलपाक जाय तेजेर कितें प्रॉब्लम आहा तेजेर एक्शन कितें घेवपाचें तेणें डिस्कस करून सगळें बरयन दिलें तेजे भाशेन आमचो 11 KV चिंचोली फिडर आहा तेजेय प्रॉब्लम प्लस तेजे एक्शन रिपोर्ट तेणें रेडी केला तेजे भाशेन आमी 11 KV बेतूल फिडर आहा तेजेय एक्शन प्लॅन रेडी केल्लो आहा ते आमचो 11 KV गोवा कार्बन फिडर आनी 11 KV बारोडा फिडर तेजे भाशेन आमची आनीकय प्रॉब्लम आसता हालीं ते गोंयचे बाट म्हणजे आमची बॉर्डर आहा कुंकोळ्ळी आनी वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सीची थिंगा केन्ना लायट घोडी वयता पूण लायट गेलो जाल्यार वेल्ली आमच्या सबस्टेशनाक फोन मारलो जाल्यार ते म्हणटा ते लागना ती आमची कुंकोळ्ळी पडटा सो ती आमची चेंज करून वेळेर घालपाक तेंय हाडलें तेजे भाशेन आमी त्याचा डिस्कशन करून जायते ट्रान्सफॉर्मरूय प्रपोज केल्ले आमचे पुळा मॉळे किंग स्कूल जंक्शना कडेन इगोर्जी वाडो रेनबो व्हॅली नायकाबाट जैन टेम्पल दामोदर गुडीर टिचर्स कॉलनी वयले मोड अन्या इन्स्टिट्यूट सोनू टाउनशीप राळवे लेन 4 आनी हेजे एस्टिमेटूय करपाक लायला कडेन आनी तेजे भाशेन ऑलमोस्ट 15 पॉयंट्स आमी डिस्कस केल्ले आनी हेजी कामां जावपाक जाय म्हणून ताणें आमी इंजिनियराक असिस्टंट इंजिनियर सुपरिटेंडंट इंजिनियर सगळ्यांक सांगली आनी ही कामां जावपाक जाय ती काम चालू केल्ली हांवें पण जाता तितली बेगीन जावपाक जाय सो हांव ही कॉपी आमच्या मिनिस्टराकूय दिता कित्याक हे डिमांड आमचे आहाय ते बेगीन जावचे म्हणून बिकॉज हे असेंब्ली सेशनाक आमचे स्टार्ट जालें ते दिसा 22 जुलय हांवें 0 आवर मेन्शन केल्लें आनी ते दिसा मागीर मिनिस्टर म्हणपाक लागलो आपल्याक ते काळजांचो लागलें आनी आमी बसया आनी रोखडेच प्रॉब्लम सॉल्व करया म्हणटा हांव साबासकी हांव थँक्यू म्हणटा तुका कित्याक तेच दिसा 4:30 वरांचेर तुवें आख्या तुगे डिपार्टमेंट इंजिनियरां आहा पळय तुगे ऑफिसांत तुवें मिटींग घेयली आनी जे प्रॉब्लम आहली ती आमच्या लागीं घेयली तुवें इंजिनियरा लागीं ते प्रपोजल आमचे एस्टिमेट तुजे बरें आहाय ते सगळें सांगलें त्या दिसा आमी 5 एस्टिमेट तुजे बराबर हाडून दिल्यात तुका आनी तुवें रोखडेच तेजेर म्हाका रोखडें काम कोत्ताय म्हणून आमकां प्रॉमीस दिल्लें आहा एक आहा तो आमचो फर्स्ट एस्टिमेट फॉर कन्वर्जन ऑफ ओवरहेड 11 KV चिंचोली फिडर and 11 KV Ramapur feeder fed from 33 11 KV Velni substation to underground cabling coming from the jurisdiction of sub-division 2 Chincholi division 16 Margaon. Second आमचो proposal estimate झाला ते estimate for conversion of overhead 11 KV Asolna feeder and 11 KV Kumbiabat feeder fed from 33 11 KV Velni substation to underground cabling coming under the jurisdiction of sub-division 2 Chincholi division 16 Margaon. तिसरा आमचो एक estimate आहा तो estimate for revamping and strengthening of overhead 33 KV Velli 1 and Velli 2 double circuit line from 220/33 KV Kunkoli substation to 33 11 KV Velli substation coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chincholi. हेच भाशेन आमचो एक चवथो estimate तुका आमी दिलो तो estimate for restructuring revamping of 2/6.3 MVA 33/11 KVA Velli substation and enhancing the capacity of substation from 2/6.3 MVA to 2/6.3 MVA 1/10 MVA coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chincholi. तेज भाशेन आनी एक estimate आमी तुका दिलो work of renovation and improvement of existing LT distribution network at various places of Asolna, Ambeli, Velli village, punctured under the jurisdiction of subdivision 2, Chincholi division 16 Margaon. Plus now, the proposal, the estimate, the discussion, I mean, engineer akil team bara gerwa, आणि improvement करपाक हांव तुका कॉपी दिता. Speaker sir, तेज भाशेन आमचे आनीक प्रॉब्लम आहे. आमी लास्ट टायम डिस्कस केलें लायनमॅन आमचे सांजे दियारेल चिंचिनी आनी वेल्ली आमचे लायनमॅन कोणी आहाय थिंगा
ते आमकां रिप्लेस करून दी. जे कोण मरण गेले कोण रिटायर्ड जाले ते आमकां रिप्लेस कर. कित्याक रातचे बी काम करतले जाल्यार आमची चिंचिणी जावं वेल्ली जावं ते दोग जाण आसल्यार दोन प्लेसीचेर वचपाक जायना म्हणजे आख्खी रातची ती लायट बंद उरता. कित्याक कावर आख्खी चिंचिणी आहा ती आख्खी चिंचिणी ड्रामापूर सालदार आख्खी एरिया कावर करता. भाजी आंबेली आहा ती हिंगा वेल्ली आहा ती आंबेली वेल्ली पार्ट ऑफ हिंगा म्हणजे कानागिनी ते सायडीनूय कावर करता. सो लास्ट टायमूय सांगलें जे मनीस आमकां एक्स्ट्रा दिवची म्हणून बिकॉज तेजे भाशेन स्ट्रीट लायट्सांचे आतां पावसाच्या दिसांनी सामकें प्रॉब्लम जाता. जे स्ट्रीट लायट दिसाच्यो पेट्टात रातच्यो पेटनाय आनी त्यो काडून वयल्याय त्यो परत्यो रिप्लेसूय जायनाय. लास्ट टायम तुवें सांगलें एक्चुअली तूं कायद्या प्रमाणे वता त्या दिसा ते रिप्लेस जावपा जाय पण ते जायना. आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो काडून वता ते म्हयन्या लागता. तेजे भाशेन टायम सेट केलो तो मातशें चॅक करचो सोंपटे कडेन कित्याक दिसाच्यो पॅटर्न आसता पूण रातच्यो पॅटर्न आसना. बिकॉज जे आतां अंडरग्रावंड केबलींग चलता आमचे न्हू ती पूण दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी वयता पण आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी सालजाराच्या काल व्हडलो एक्सिडेंट जालो थिंगा कित्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पीट मारलो तो बिस्तो वयल्यान कॉन्क्रीट गेल्यान दामलेलो. काल व्हडली लोडाची आमची सिमेंटा व्हडली लॉरी पडोन आख्खो दीस जाल्ली लोकांची बोवाड जाल्ली ते आख्खो रोड फोडलेलो. हे आतां कॉन्ट्रॅक्टरान तें काम करपाक जाय आनी आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक येता ते PWDचेर घाता PWD तेजेर घाता तें कामूच जायना. कोण सुपरवायज करचें कित्याक बिस्टें पुरयताय आनी वयल्यान माती घालता वयताय. सो हें काम मातशें बेगीन सारकें जावपाक जाय. बिकॉज तेजे भाशेन आमचें एक लास्ट टायम आमी घेतलें एक सबस्टेशन सालजारा एक आमकां सबस्टेशन न्यू सबस्टेशन जाय तें घेतलें जाल्यार जायते आमकां पावराचेर प्रॉब्लमूय सॉल्व जातली. बिकॉज तेजे भाशेन फाटीं आमी हेकाय घायल्लें झिरो नॅशनल हायवे आहा ती नाविल्ली टू बेनाली लायट पेटना तेजेर डिफिकल्टी जाता. बिकॉज हांव मागता फाटली हे डिमांड हांव घालीता आतां सगळें एस्टिमेट जालो सगळें रेडी जाल्लें आहा. हे आमचे हे सेशन आयज सगळें एश्युरन्स दिवचें म्हणून हांव मागता. सो हांव जाणा तुका कविता बरी लागता एक धाकटीशी कविता ज्या झिरो म्हणटा तेंच कोंकणींतल्यान म्हणटा हो मी कोंकणींतल्यान एक धाकटीशी म्हणटा कित्याक तुका पत उगडास येवपाक त्या दिसा तुका काळजाक लागलें ही म्हणून सगळीं कामां आमची जावची म्हणून मागता. भोंगो बाबडे ते आवयचे मेणाची वाट पेटून आपले रातचे जेवण रांदताली. वारें ना म्हूण पावस पूण स्वताचे पोरी ती भिजली आपा लिपा खेळटाली शिंकताली आपल्या वखद काळोखांत कशी घेतली कित्याक ती जाणटी आवय आपल्या घरांत एकलीच रावताली. भुरग्यांचे इस्कॉलांत परीक्षा चलता घरांत बिजलीची वेवस्था आसूनय रातची बिजली ना. बाबडी आमची तरणाटी भुरगीं टॉर्च फाटच्याची दिमी रोशनी घेवन कशी शिकली कशी परीक्षा पास जाली तो एकटोच देव जाणा. आपा लिपा बिजलीची नाटकां केन्ना सोंपतली काय. घरांत इलेक्ट्रॉनीक वस्तू पिड्यार जातात हाचो कोण जबाबदारी काय. बिजलीचे जबाबदारी मनीस खंय मांद्री घालून निंदलात काय. हो एक बिजलीचो मोठो प्रश्न दर एका वेल्लेच्या लोकांक एक आंबेलीच्या लोकांक एक असोलनाच्या लोकांक एक चिंचोणच्या लोकांक एक आमच्या ड्रामापूरच्या लोकांक एक आमच्या सालजारा लोकांक एक आमच्या दिगारपार्टी लोकांक. बिकॉज हो एक बिजलीचो मोठो प्रश्न दर एकल्या आमच्या संसदीय आलेल्या लोकांक. बिकॉज हेंचे सगळें चिंतून ही आमची मातशी कामां कर. थँक्यू. बरी आसता आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करूंक हांव उबो रावल्लो स्पीकर सर. स्पीकर सर पयलीं रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता तेन्ना हांव फक्त म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान आज उत्तर दिवपाक जाय. पयलीं मागलें तेणें दिवंक ना. रस्तो जो फोडला ताका रिपेर कित्याक करूं ना कॉन्ट्रॅक्टरान. PWD करतले मागीर तुजे कॉन्ट्रॅक्टरान परतून आहा तसो करपा जाय. आतां विजयान परतून प्रश्न काडलो तो हांव परतून 0 आवर केलो कितें केलो फ्रॉम तिरामोण ऑनवर्ड्स तो रस्तो केला पळय मदीं फोडला म्हाका खबर ना कित्याक तो. सो मातशें तेजेर एक पत्र. पूण एक गोश्ट लक्षांत रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता तेन्ना गोवा
विनामूल्यम योजना ही ऑनरेबल सीएमान डिक्लेअर केली. आजपासून एक कनेक्शन जाऊ ना, हे जे उत्तर जाय. दुसरं PM सूर्याघर जी मल्टी योजना, मुफ्त बिलची योजना हा पळय, तेजी कितली कनेक्शनां दिली ती तुम्ही सांगचे. माझे एक रिक्वेस्ट करता, ग्रीन सेस म्हणून तुम्ही कलेक्ट करता आणि हे बजेटाच्यान दाखयला की इनकम फ्रॉम ग्रीन सेस 500 कोटी कितें आसा म्हणून. आता म्हाका सांग 500 कोटी येयले जाल्यार हे ग्रीन सेस तुम्ही खंय युटिलायज करता? हे असले करपाक जाय स्पीकर सर. आता तुम्ही म्हाका सांगा स्पीकर सर, हे जर आमी यूज करना जाल्यार लोकांक कशें जातले स्पीकर सर? आज तुवें म्हटलं की आपण सीएमान बरें काम केलें, तेन्ना आमी आसतना फुडें वयल्यान तें चालू जालें 50% सबसिडी फॉर डॉमेस्टीक म्हणजे सबसिडी फॉर सोलर, ही बरी गोष्ट चालू आहा. EVची कितें सबसिडी बंद केली स्पीकर सर तुम्ही? पॉलिसी जेन्ना एन्फायसायज केली ती 5 वर्सांक आशिल्ली, 2 वर्सांनी बंद केली. आज ग्रीन सेस तुम्ही कलेक्ट करता, लोकांक फायदो जावचो तो तुम्ही करून घेवचे स्पीकर सर. कित्याक प्रॉब्लेम आसा करपाक? आणि हे तुम्ही जे सोलर स्ट्रीट लायट करता पळय प्रयोग, खूब फाटी खोरीन करून तो बंद जाला. तरी मेंटेन बॅटरी कोण करना आणि तुवें सोलर घातली म्हण दिसाची लायट चलपाक जाय कितें तुका? रातची चलपाक जाय न्ही? मागीर ताका बॅटरी घालपाक जाय. बॅटरी कोण मेंटेन करता? तुमची स्ट्रीट लायटी तुमचे मेंटेन जायना आनी ती बॅटरी कोण मेंटेन करतली तुमच्यो? नाका जाल्यार हाडनाका आनी वजन घालनाका स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज हे करता तेन्ना जे न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट जो आसा, हांव फक्त इतलें सांगता की ह्या डिपार्टमेंटाक करपाचें खूब आसा आनी तुमी जर लक्ष घातलें जाल्यार हे करूंक शकता. आनी करता तेन्ना एक लक्षांत हाडपाक जाय की हे जे सबसिडी हे बी सगळे आमी दिवपाचो प्रयत्न करता लोकांक, ते तेंचेच पयशांतले ग्रीन सेस कलेक्ट करता पळय तितले दिवचे. फुडें वयता स्पीकर सर उलयता तेन्ना जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर आज म्हाका खबर ना, हांवें रिपोर्ट तुजो वाचलो जो म्हजे कडेन आसा तो, तितूंत भितर तुवें बरयला विंड पावर ऑफ 100 मेगावॉट इज प्रोक्युअर्ड थ्रू SECI and around 10 million units and 7 million units per annum renewable power is purchased from solid waste treatment plant at Saligaon and Kuchera respectively. म्हाका स्पीकर सर, म्हाका खबर आसा की गव्हर्नमेंट जर 100 युनिट घेता जाल्यार 30 युनिट्स should be compulsory produced from renewable energy. It may be hydro energy, it may be solar energy, it may be any other energy, but not fossil fuel energy. आता हे करता तेन्ना हो ही स्कीम जी आमी केल्ली लोकां खातीर सोलर 50% सबसिडी करपाक, ही सरकारा कडेन जायना, पण एटलीस्ट लोकां कडेन दिले तेही काउंट जाता. सो हे तुजे डिपार्टमेंट दोन्ही इन्वॉल्व करून ग्रीन सेसांतले लोकांक जर पयशे दिले, तूं आतां फुकट सर्टिफिकेट घेता. आता घेतालो म्हाका खबर ना तूं घेता जाल्यार, कित्याक 30% जर तुजे पावर जर रिन्युएबलाची एनर्जी येना जाल्यार तुका बेश्टे सर्टिफिकेट घेवंक पडटा. आनी ह्यो तुका खबर हांव कितें म्हणटा तो. सो म्हाका सांग, हे सॉलिड वेस्ट ट्रिटमेंटाचे तुम्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन दिस इज नॉट कन्सिडर्ड एज रिन्युएबल एनर्जी, कित्याक तुवें चेंज करून घेवपाक जाय ते. दिस शुड बी ऑल्सो कन्सिडर्ड रिन्युएबल एनर्जी. आता म्हाका सांग, हांव आतां जो फोन मारून माझे आमचे कुचेऱ्या काकोडा गार्बेज प्लांट हांवें विचारले, दे प्रोड्यूस 434 megawatts ऑफ पॉवर इन 1 month. In that they use half of it and supply to you in a month of June 262 megawatts back to the grid. अशें लेखक ना काय ना. Whether this 464 मेगावॉट हांव दिता तुका डिटेल दिता. युनिट्स असतले मेगा युनिट्स असतले, मेगा युनिट्स असतले, युनिट्स असतले मेगा युनिट्स म्हणजे अराउंड 4000 युनिट्स असतले, सॉरी युनिट्स असतले. पण हेजेर जे आम्ही म्हणटा वेदर इट कम्स मेगावॉट युनिट्स करेक्ट केले युनिट्स. सो माझे इतलेच हांव तुका लक्ष हाडून दिता की हे कन्सिडर करून घेवपाक जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन एज रिन्युएबल एनर्जी. गार्बेज हे करून ते रिन्युएबल एनर्जी तुम्ही कन्सिडर करना, हे करून घेवचे. दुसरे स्पीकर सर, आज जेन्ना पॉवर परचेस जेन्ना तुम्ही करता पळयला की RPO deficit of RPO target in renewable power is purchased through bilateral short-term arrangement through Goa Green Term Aid Market on Exchange Platform. हे सर स्पीकर सर, ही 50% सबसिडी दिवपाचे सोलर रूफटॉप हीच कन्सर्न आशिल्ले. तुम्ही त्याच्याकडे कितले युनिट घेता स्पीकर सर? तुम्ही सेपरेट टॅरिफ दिता काय कितें? तू कित्याक सेपरेट टॅरिफ दिना स्पीकर सर? जे घरा कडेन सोलर दिता ताका 50 पैसे 1 रुपया कमी करा. जे तुझे हेजे करता कशें जातलें? तू एक सायडीन सबसिडी दिना, सगळें हें करना. सो म्हाका तुका रिक्वेस्ट आहा की जेन्ना हे GRC प्लॅना भितर तुवें बरोवपाक जाय की जे सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करता स्वताच्या घराक आनी यूज करता तांकां 50% कमी आसपाक जाय युनिट. अशें करून तूं करपाक जाय, नाल्यार कितें फायदो आनी कशें वाडटलें? तूं काय करू, तूं फक्त काणयो सांगता खंयच्या सरकाराचेर घालतलो हेजेर घालता, आयकता हांव कितलींच वर्सां, पूण तुमी हें घालूच ना. सो एटलीस्ट कोण लोक जर घालतात तांकां एनकरेज करपाक, तांकां 50 पैसे युनिट कमी करपाक जाय स्पीकर सर. आणि तुवें पळय स्पीकर सर, म्हाजीच केस सांगता,
एक वर्सांनी तुम्ही सबसिडी जे सोलर जे आसा यू गिव इट बॅक आफ्टर 1 year म्हणजे वॉट एवर एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड अँड गिवन बाय द इन द ग्रीड यू गिविंग देम बाय 1 year. This 1 year also you are not adjusting. It is still to be adjusted in the units of the or some people. You look into this matter. Why it is not happening? It should, if somebody has produced energy of solar and you have given in a grid, and if that every year you compute, you give the benefit. But if it is extra, you are supposed to pay them, which you are not paying. In a I'm talking about domestic section. So हे मातशें लक्ष घाल because तुम्ही कांयच लक्ष घालना दिसता म्हाका दिसता तूं सारकें रिलॅक्स लायफ करपाचें केला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कित्याक तुजो सी बरें काम करता आनी सगळे एसी बरें काम करता म्हणजे तूं रिलॅक्स जाता पूण अल्टिमेटली पॉलिसी डिसिजन तुज्या हातीन आसा हें तुवें करपाक जाय सी करूं शकना आनी कोण करूं शकना सो ही पॉलिसी मातशें लक्षांत घालून करच्यो कित्याक पयशे चड लागतात स्पीकर सर हे आज तुवें बरें काम केलां खुबशे गोश्टी हांव घडर उलयले तेन्ना मिटरिंगाचेर उलयतालो तुज्या स्टेटमेंटांनी बरयला की तूं 7.5 lakhs प्रीपेड स्मार्ट मिटर्स बसयतलो प्रीपेड म्हटलं तुझ्या स्टेटमेंट उडोवन दिल्लो तुवें प्रीपेड म्हणून नासलो तुवें स्मार्ट मिटर म्हणला पण स्पीकर सर प्रीपेड जे आसा बसय पूण कसो बसयतलो पयलीं जे डिफॉल्टर आसा पळय तांकां बसय न्ही तूं सगळ्यांक एक तागडीन झोकता 830 कोटी जे तुजे येवपाचे आहा तूं कशें रिकवर करता तेजेर तुजें उत्तर ना स्पीकर सर पूण एटलिस्ट तेंचेर ते लक्ष जे तुका पयशे दिवपाचे आहा तांकां प्रीपेड ऑफिसर बसून तेकडे पयलीं कंपल्सरी कर जे रेग्युलर तुजे कंज्युमर आसा हे तुका कित्याक तांकां तूं पनिशमेंट दिता सो स्पीकर सर हेजेर म्हाका तुमचे कडेन उत्तर जाय स्पीकर सर सिस्टम बरें आसा प्रीपेड QR कोड केल्या स्वॅप मशिनां केल्या सगळे बरें आसा स्पीकर सर पूण एक लक्षात हाडपाक जाय तुजें जे डिस्ट्रिब्युशन लॉस हांवें पयला स्वता तुमचे डिस्ट्रिब्युशन लॉस जे जाता इट इज बिकॉज ओवरहेड केबल आसा म्हणून आनी अंडरग्राउंड तुमी आतां 11 kVA यू हॅव मेड ऑलमोस्ट आय डोंट नो हाव मेनी पर्सेंटेज बट तुजे खुबशे हांवें पळयतालो लिस्ट सगळे साखळी बिचोली सगळे एरियाक तुवें आतां चालू केल्या सो बरें आसा स्पीकर सर करून घेवचें पूण म्हाका एक विनंती आहा तुजे कडेन स्पीकर सर की तुज्या डिपार्टमेंटान एनर्जी कन्जर्वेशन आनी एनर्जी एफिशियन्सी वीक म्हूण सेलिब्रेट करता आनी हे करता तेन्ना गेडाय तुज्या वांगडा आसा आनी तुमी आसा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर रिन्युएबल एनर्जी आमचो सरकाराचो आसा म्हणजे गोंयचो आसा तूं कितें बेनिफीट हाडलें तें म्हाका दाखयचें स्पीकर सर आनी हे रिन्युएबल एनर्जीचे भितर जे एनर्जी कन्वर्जन एनर्जी एफिशियन्सी जे लास्ट टायम म्हाका लक्षांत आसा की BLDC फॅन हे ते फॅन हे तुमी हाडून लोकांक दिवपाक जाय स्पीकर सर जे तुजे एक स्कीम करा कित्याक करूं शकना आनी तुवें ऑलरेडी हांवें सांगला सेस ग्रीन सेस म्हणून एकाच खातीर तुमी कलेक्ट करता खंय मोडटा म्हाका खबर ना स्पीकर सर सो हेजेर तुमी लक्ष घालचें अशी विनंती करता आज म्हजे मतदारसंघाचे उलयता तेन्ना 2-3 गोश्टी सांगता स्पीकर सर आतां JRC गायडलायन सांगता की म्हज्या जाग्यार म्हजो जागो म्हज्या नांवार आसा जाल्यार आनी कांयच नाका पंचायतीची NOC नाका आनी कांय नाका पळय सारके गायडलायन्स पळय म्हजो नांवार आसा जाल्यार तुका एप्लिकेशन केलें तुवें इलेक्ट्रीक कनेक्शन दिवपाक जाय पूण आज दिना कित्याक दिना तूं म्हणटा की हेजी NOC हाड तेजी NOC हाड तें मातशें लक्ष कर आज लोकांक जशें खूब जाणांनी सांगला हेचेर नंबर दिला तेन्ना दिना ते आनी कितें म्हणटा हेचेर तूं लक्ष घालपाचें पूण JRC गायडलायन्स क्लियर आसा की इफ द प्रॉपर्टी ओनर इज देर आनी इज आस्किंग फॉर हेअर कनेक्शन यू शूड बी गिवन स्पीकर सर म्हजें अंडरग्राउंड केबलिंग तुमी केल्लें आसा पूण हो जो हांवें आत्तां रिवणात भाग टू कोलंबा फुडें वयता तो भाग जो ट्रेंड जाला म्हणटा पळय हे फॉल्ट ऑफ तुजें हांव डायरेक्ट सांगता एलिगेशन करता तुजेर कित्याक तुवें जर ते HD केल्लें न्ही जाल्यार हें जायनाशिल्लें आनी HD तो कंपल्सरी हेका करपाक जाय तूं ओपन ट्रेंच केला आख्खे 11 kVA 33 kVA वयल्यान हांगा स्टेशन सो त्या स्टेशनार 33 kVA HD कित्याक करूं ना स्पीकर सर कोण फायनान्स डिपार्टमेंट कितें सांगता तुमी कितें आयकता सो HD केल्लें पीट करून ते फूल किलोमिटर टू किलोमिटर वचपाचें म्हाका समजना स्पीकर सर म्हजें म्हणणें कितें आसा आज जेन्ना 33 kVA अंडरग्राउंड घालता ते सबस्टेशन टू सबस्टेशन मागीर 11 kVA घालता ते फ्रॉम सबस्टेशन टू ट्रान्सफॉर्मर सो दॅट इज अ डिस्टन्स क्वायट अ डिस्टन्स ह्यो ओपन ट्रेंच गरज नाशिल्ली करपाक स्पीकर सर रस्तो पेड्या करून घेवपाक स्पीकर सर सो अशें तुवें लक्ष घालपाक जाय हांवें म्हजें उलोवप सारकें न्ही पूण म्हाका लक्षांत आसा की फाटल्या टायमार जरी तरी HD तुजे ओपन ट्रेंचिंगान काम घेतलेले कॉन्ट्रॅक्टराक फोर्स करून HD करून हांवें काम म्हणजे कोणी तरी कामां करून घेतलेली फाटीं सो अशें तुवें करून घेवपाक जाय स्पीकर सर तूं लक्ष घालना स्पीकर सर तुवें सोडून दिला डिपार्टमेंट दिसता म्हाका स्पीकर सर आज म्हजें एक लक्षांत तुजें हाडूंक सोदता की आज जे डिव्हिजन 7 सब डिव्हिजन 1 म्हज्या मतदारसंघान आसा आनी सब डिव्हिजन 2 केपें आसा स्पीकर सर सब डिव्हिजन 2चे भितर शेल्डे पंचायतीचे म्हजे 3 वॉर्ड सब डिव्हिजन 1 येता आनी 5, 6, 7 वॉर्ड सब केपें वयता ते मातशे
डिव्हिजन 1 हाडचें हांवें तुका पत्र बरयलां तेजेर तुवें उत्तरूय दिवं ना हांव तूं उत्तर पूण दितालो पयलीं आतां सारको उतरा भितर बंद केला दिवपाचें बुबेक मातशें सांग उत्तर दिवन म्हाका सो म्हजें रिक्वेस्ट आहा की 7 wards ऑफ विलेज पंचायत शेल्डे विच आर इन सब डिव्हिजन 2 ऑफ डिव्हिजन 7 should be brought along with the JE and the staff to division 1 so that एकूच कडेन सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते जावंक शकता हे प्रॉमिस तुवें म्हाका दिवपाक जाय तिसरें स्पीकर सर म्हजें एक तुजें 33/11 सबस्टेशन जे आमचे मतदारसंघान आसा 33/11 थंय ट्रान्सफॉर्मर हाडलेलो तो मागीर तुवें गरज पडटा म्हणून वयलो पूण तेजे बे करून मातशें ते एक स्टँड बाय ट्रान्सफॉर्मर थंय दवरचो तो तुम्ही गरज पडटा म्हणून वयलो तूं दिता म्हणला आनी दिला पूण तें फुडलें काम करूं ना तें मातशें तुमी करचें लास्ट हांव इतलेंच मागता की तुमचे चीफ इंजिनियर बरो आसा फाल्यां तुजे कडेन अडकता हो खडखड अडकता म्हाका खबर ना प्रमोशन जें आसा तें तुजो स्टाफ खूब आहा आनी स्टाफ खूब आसल्या कारणान प्रमोशन जें आसा एक खंय तरी करपाक जाय जशें हांव एक एग्जांपल दिता स्टेशन ऑपरेटर नेक्स्ट प्रमोशन जर क्वॉलिफायड आसा ताका जेई जाता आज तुजे कडेन कितले जाण आसा जे जेई जाता तुजे आतां 100 वेकन्सी जाल्ले आहा आतां हे तुवें पयर 61 कितें काडल्या वेकन्सी ते भरता म्हणून आनी 6-7 म्हयने लागतले तूं तेज्या पयलीं प्रमोशन जे स्टेशन ऑपरेटर टू जेई आसा पळय क्वॉलिफायड ताका करचें तुजे बाकीचे क्लार्क आसा ते हेड क्लार्क करपाचें प्रमोशन तुजें उरलेलें आसा खुबशे प्रमोशन तुजें लक्ष घालून करचें मातशें लक्ष घालून करचें स्पीकर सर आनी एक लक्षात हाडून दवरता की सबस्टेशनान म्हजें जे अंडरग्राउंड केबल करून 33 kV जो आमी केला 11 kV केला दुसरे कडेन खंय लायट ट्रीप जाता म्हजें लायन ऑफ करता तो सिस्टम तुमी तो करून घेवचो जे बाबा तेंचे लायन ट्रीप जाता जाल्यार तेका ऑफ करून 5 मिनटां 10 मिनटां ऑफ करता 33 kV हय तर कितें वता ताका सिस्टम करूं शकता मला हांव बसता तुजे कडेन करपाक एसेंब्ली जावन कशें करपाक म्हणजे मतदारसंघात सी घेवन यो सी बिजी जाता सी काय कितले वर जालें मातसो यो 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 म्हणटा तो अजूनय येना हालो कित्याक तो एक तर तूं वचनाका म्हणटा जाता ताका आनी कितें खबर ना म्हाका मातशें यो सी घेवन तूं यो आनी म्हजें करून घेवचें आनी लास्ट जे आज तूं प्रीपेड परतून मिनिस्टर साहेब सांगता की 5,000 मिटर लोकांचे तापनाका 11,000चे तर कितें आहा तें पळय एक तरी लोकांक विकते घेवपाक दी आनी तुज्या सिस्टमा भितर बसय लोक 5,000 घालून विकते ताका तितली कोणाक कॅपॅसिटी आसता घालतले जाका कोणाक ना ते मागीर कमी करून 113 रुपया एक 1 मिनट फिनिश 123 कितें सांगला 93 मंथ्स रिकवरी करतले हे मातशें करनाका स्पीकर सर दुसरी जे आसा जे हांव लाग सांगता कॉन्ट्रॅक्ट मिटर रिडर आसा कॉन्ट्रॅक्ट लायन हेल्पर आसा तुवें आतां वर्क चार्जाक घेतला पूण तुजे पयलींचे कोण आसा पळय तांकां मातशें सीएमान पयर सगळ्यांक बरें केलां म्हणजे लायनीन हेल्पर आशिल्ले हे आशिल्ले ते म्हणजे डेली वेजीस आहले NMR आहले तांकां खंय तरी टेम्पररी स्टेटस दिला तूं एक तर ताका सगळ्यांक कॉन्ट्रॅक्ट तुजे हितू हाडून घेवचें म्हणजे अंडर वर्क चार्ज तुवें क्रिएट केला ते सो हे मातशें करून तुका एकदां रिक्वेस्ट करता डिमांड्साक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता स्पीकर सर थँक्यू Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house today. It is demand number 76, electricity, demand number 86, new renewable energy, and support the demands. Speaker sir, in the power department, it is always said that you have to keep consumer as the focal point. Your main person who is to be concentrated has to be a consumer. So whatever benefits you try to do, whatever actions you try to do, you have to keep focus on the consumer. Fortunately or unfortunately, Goa doesn't have private companies. In many of the states, you have people have option of buying power. Whoever gives quality power, whoever gives uninterrupted power, and whoever gives cheap power, people go to that company and buy. In Goa, we have only government departments supplying power to others. So the responsibility is more on the electricity department to see that you try to supply good quality power, uninterrupted power. People won't mind paying you more. Now we discussed during the question hour about increase in the prices as per JERC guideline. People won't mind paying more. What people want is good service. Supposing in the night something goes wrong and your control room has to be efficient. I have experienced that many times. When I was the power minister, I myself had even visited the control rooms in the night. Now presently your control rooms work in shifts, but you don't have any shift in charge. You have to go there,
look out for the line helpers, linemen, or the junior engineer. Junior engineer, normally they don't come to the substation. But if you are doing in shifts, then I would suggest that you should put somebody shift in charge, where people can contact that shift in charge, and he will be able to take the responsibility and give guidance to the staff. Speaker sir, work charge, last time Minister said that he is going to create more post of line helpers on work charge basis. I do not know where it is lying, but I think you should go ahead as early as possible. There is tremendous shortage. आमच्याकडे जेई ना, जेईचे पैसे काय कितले 100 जेई ना काय मागे कितले जेई ना जेई नसताना डिपार्टमेंट चलयतले कशे एका जेई एका जेई कडेन दोन आता हांव मडगांव तांकां सांगता जेई पोस्ट कर फॉर स्ट्रीट लायट्स जेई ना म्हणटा 70 जेई 80 जेई वेकन्सी आहा म्हणटा हाऊ दे आर रनिंग द डिपार्टमेंट हाऊ दे कॅन रन द डिपार्टमेंट लायक दिस स्पीकर सर हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ताणें जाता इतले बेगीन स्टेप्स घेवन हे जेईचे पोस्ट भरचे पयर एक एडवर्टायजमेंट आयल्या जेईचे पोस्ट भरपाचे एडवर्टायजमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान काडल्या पूण ताजे बरोबर थंय म्हाका वागता आसतना लायनमॅन आनी मिटर रिडर हेय पोस्ट दिसले आय डोंट नो वाय मिटर रिडर्स एंड लायनमॅन पोस्ट शूड बी थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन त्या डिपार्टमेंटान भरपाचे म्हाका त्यापेक्षा तशें भरचे पेक्षा आय वूड सजेस्ट पुट देम ऑन वर्क चार्ज एंड गिव देम प्रमोशन वर्क चार्जाचेर घ्या मरे भुरग्यांक कामां तरी लागतले भुरगे तांकां मागीर प्रमोशन दिया लायनमॅन करा लायन हेल्पर घ्या लायनमॅन करा तुम्ही नाल्यार प्रमोशनात दिना कोणा डायरेक्ट लायनमॅन आनी अशें घेवचे पेक्षा स्पीकर सर आता हाणें सांगलें त्या भशेन की थंय थोडे अजून म्हाका दिसता मिटर रिडर्स पयलींचे घेतिल्ले कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसा कितले तेप जाले ते झगडटा हा कितले रावड जाय पयर चीफ मिनिस्टरान एक अत्यंत बरें डिसिजन घेतलें 12 वर्सां पयर चीफ मिनिस्टरान एक बरें डिसिजन घेतलें फर्स्ट टायम बरें म्हणजे बारीक लोकांक हेल्प करपाचो सारकें इतल्या वर्सांचो तांचो डिमांड नाशिल्लो एका हातूंत डिसिजनान जवळ जवळ 3000 भुरगे 3000 वर्कर्स 3000 फॅमिलीज दे हॅव गॉट ट्रिमेंडस रिलीफ तांकां सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतलें आनी इम्प्लिमेंटूय करपाक लागलें त्या भशेन तूं एक डिसिजन घे मरे चीफ मिनिस्टरा कडेन उलय फायनान्सा कडेन डिस्कस कर 12 वर्सां तुमी तांकां कशें कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरता सगळ्यांचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आसतले 12 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट आनी मागीर तुमी आतां काडटले आतां तुमी फाल्यां मिटर रिडराचे पोस्ट म्हाका दिसता स्टाफ सिलेक्शनान घेतल्या काडल्या आनी तूं म्हणटलो तांकां थंय कम्पीट करा म्हणून इतल्या वर्सां काम करतकीर तुमी तांकां थंय कम्पीट करा म्हणटा अशें जातलें तशें नाल्यार तांकां कितें करून सोल्युशन काडून तांकां कर आतां जशें 3000 आतां 3000 लोकांच्यो हें जालां तशें कितें सोल्युशन तुगेलें तें मिटर रिडर चड ना म्हाका दिसता कितें 30 40 50 कितले आसा व्हडलेशे पोस्ट ना ते स्पीकर सर आतांच उलयता आसतना सांगलें की सोलराचेर नाव द सेंट्रल गव्हर्मेंट इज गिवींग थर्स्ट ऑन सोलर हांव मिनिस्टराक सजेस्ट करता गोंयांत खुबसो ओपन स्पेस आसा जागो आसा गो फॉर ए सोलर फार्म आज सगळ्या राज्यांनी सोलर फार्म्स घालतात मोठे मोठे राज्य यू गो टू कोचीन यू लँड एट द एअरपोर्ट द एंटायर कोचीन एअरपोर्ट इज विथ सोलर वर्ल्ड ऑफ यू कॅन सी दॅट ह्यूज फार्म सोलर फार्म असे सगळे राजस्थान मध्य प्रदेश एव्हरीवेअर द ट्रेंड इज टू पुट सोलर फार्म अँड देन सेल इट टू द गव्हर्मेंट यू कॅन कॉल फॉर सम companies also ask them to put up a solar farm, buy the power from them, because now the thirst is on solar and the center is going to make compulsory for the state to generate solar power, certain percentage of solar power every year. नाले मागीर हो ती सर्टिफिकेट बाय करपाक भोंवतलो काबरालान नागलता स्पीकर सर म्हाका दिसता हो जो सोलराचो ट्रेंड आसा आतां एक सारकें की तुमी सोलर करता तें सोलर चलना बरें कंटिन्युअसली सोलर चलना सो यू हॅव टू थिंक ऑफ समथींग वीच लास्ट इन गोवा गोंयाक मातशें प्रॉब्लेम जाता पावस चड आसता गोंयांत ताका लागून खूब फावटी आमी पळयता की सोलर पावसा भितर थंड जाता आनी ते मागीर परत आनी उबें जायना खूब कडेन सोलर लायटींग केल्लें पळय ते एक वर्स आमचे पयलीं एकदम म्युनिसिपालिटीन केल्लें सोलर लायटींग म्हणून बोवाळ सोलर खंय सोलर 3 म्हयन्यांनी नाच लायट ना उजवाड ना काय ना तशें जायना का ते कोण कंपनी येता ते गिव रोजी पिक्चर
इतके सेव्हिंग जातले हें जातलें तें जातलें पयले दीस बरें दिसता 2 दीस बरें दिसता 8 दीस बरें दिसता 10 दीस सगळे एक लायट वचपा लागता पेटना जातले सोलर केन्ना का कृपया पूण गो फॉर फार्म्स सोलर फार्म्स इज द बेस्ट दीस आनी तुका आसा जागो खंय तरी जागो आसा जाल्यार पळय तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब जागो आसतलो मडकय हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें मळां खूब आहा थंय एक गार व्हडलो सोलर फार्म पयलीं ट्रायल बेसिसाचेर एक कर आनी पळय स्पीकर सर एक क्वेश्चन सगळ्या कडल्यान खूब फाटी रेज जाता अजुनूय तुज्या डिपार्टमेंटान एक्सिडेंटल डेथ जातात डेथ जावपा जायना कितलीं वर्सां जालीं आमी म्हाका याद आसा की हांव पावर मिनिस्टर आसतना तेन्ना खूब डेथ जाताले दॅट टायम दे वर नॉट इक्विप्ड नाशिल्ले तेन्ना आमी तांकां खूब कितें कितें इक्विपमेंट्स दिले हें दिले ते खूब दिले वी हेल्प देम ऑल्सो म्हणजे कोण एक्सिडेंट जाल्ले तांकां आमी हेल्पय केले तुज्या हातूंत आतां कशें जाता पळय सुद्दां एक डेथ जालो सी दॅट यू होल्ड पीपल अकाउंटेबल अंडर नो सर्कमस्टन्सीस नॉट ए सिंगल लायनमॅन शूड डाय इन एन एक्सिडेंट इन टुडेज सिच्युएशन अशें म्हाका दिसता फॉर दॅट यू शूड मेक द पीपल अकाउंटेबल कितें जावं म्हाका एकदां याद जाता की एकदां क्रिकेट मॅच चलता आसतना कोणे तरी ऑन मारलो लायनमॅन वयर आशिल्लो तो थंयच मेलो अशी परिस्थिती आय हॅव सीन वेन आय वॉज द पावर मिनिस्टर पण आतां सिच्युएशन बरें आसा न्ही आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जालां जाल्यार खुबशे हें जालां सो मेक इट ए पॉयंट टू सी दॅट नो लायन हेल्पर ऑर लायनमॅन डायज इन सच टायप ऑफ एन एक्सिडेंट थँक्यू Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां लास्ट असेंब्ली हातून मनसून हातून आमी मागणी केल्ली की आमचें फ्यूजकॉल ऑफिस जें आसा तें खूब वायट अवस्थेन आसा आनी तें बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचें म्हूण कित्याक थंय सगळें मेजर हें आशिल्लें आनी हालींच 15 दिसां फाटल्यान तें रेडी जालें आनी त्या खातीर हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करतां की एक बरें काम आमच्या वास्को भितर जालें बकेट क्रेना खातीरूय बकेट माउंटेड क्रेना खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की ताणें केलें उदोळ उलयता आसतना सगळ्यांनीच म्हणजे इवन ऑपोजिशन MLA सगळे हॅपी आशिल्ले की हांच्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर कामां जालीं म्हणून आमच्या रुलिंगान तर आशिल्लेच कोणें सांगलें 70 विरेशान तर सांगलें 100% आपलें काम कंप्लीट जालें म्हणून सो म्हाका दिसता असो पयलो मंत्री आसतलो जाका ऑपोजिशना कडल्यान पसून फूल इतली तुस्त मेळटा आनी रुलिंगा कडल्यान मेळटा म्हणजे दाखोवन दिता की आमचो खरोखरच सरकार जो आसा सो सगळ्यांक फुडें घेवन वता आनी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास जाचेर आमी काम करता ते खरें जाता म्हणून हें उलयता आसतना आतां वास्कोकारूच खंय तरी कमी पडले काय कितें अशें म्हाका एकदां प्रश्न पडटा कित्याक वास्को भितर अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरवात जालां पूण 2023 जे एक सिटी एरियाच तांणी हातान घेतिल्ली करपा खातीर ती 2 वर्सां कंप्लीट जावपा आयली तरी पूण तें कंप्लीट जायना LT लायनी अजून पर्यंत डेवलप जायना HT लायन तर तश्योच आसा अजून ताजो एस्टिमेट रेडी आसा तो एप्रूव कित्याक जायना तोय कळना पूण ह्यो ज्यो मेन म्हाका तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाले म्हणून म्हाका कसलेंच वायट दिसना पुणून वास्कोकारांकूय एक न्याय दिवचो आनी जे आमकां 30-40 वर्सां आमी फाटीं पडल्या ती भरपाई करपा एटलिस्ट थोडे तरी एक 30-40% तरी काम मंत्र्यान करून दिवचें म्हाका याद जाता पयलेच जेन्ना सिटींग आशिल्लें तेन्ना आश्वासन दिल्लें की वास्को भितरले पुराय अंडरग्रावंड केबलिंग आपूण तुका 5 वर्सांच्या अखेर करून दिता म्हणून आतां 1.5 वर्स उरलां आनी तरी सुद्दां म्हजो विश्वास तितलोच तांचेर आसा की ह्या 1.5 वर्सां भितर पसून जे मेजर आमची कामां आसा ते करून दितले म्हणून आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन विनंती करता ही जी आमची हर्बर स्टेशना वयल्यान म्हणजे आमचो मांगरातलो फिडर आनी सिटी फिडर आसा ते अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा कदंबा वयल्यान जे सिटी फिडर चर्च फिडर हांकां आनी न्यू वाडे फिडर हाका जे हे वतात तें बी अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा आनी तें जालें जाल्यार म्हाका दिसता मेजर 98% फ्लक्च्युएशन जाल्यार इलेक्ट्रिसिटीचे जे प्रॉब्लेम्स आसतले ते सॉल्व जावपाक शकता नाजाल्यार हे सपोज प्रायोरिटीचेर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ते प्रॉब्लेम परत पर्सिस्ट जातले सो मंत्र्यां कडेन विनंती करता तुमी प्रायोरिटायज करता आसतना ह्यो एरियाज पयल्यो प्रायोरिटायज करच्यो हें अंडरग्रावंड केबलिंग करपा खातीर पयलें घेवचें जेणे करून एटलिस्ट 1.5-2 वर्सां भितर हे पार्ट तरी कंप्लीट जावन वास्को भितर चड पावराचे प्रॉब्लेम्स आसपाना त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन डिमांड करता की हे तांणी प्रायोरिटीचेर घेवचें आनी हाजेर म्हाका एक उत्तरूय तांणी दिवचें की आमी खंयचें घेता नाजाल्यार ह्या 2 वर्सां भितर खंयचें प्रायोरिटायज करून आमी कंप्लीट करता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी एक मागणी आसा की 33 KV ची जी केबल येता वेर्णासून
मुर्मुगांव 1 आनी मुर्मुगांव 2 ही म्हाका दिसता एक स्पेअर केबल आमी करपाची गरज आसा कित्याक एका केबलाक खंय पंक्चर जालो जाल्यार म्हाका दिसता ते शिफ्टिंग करता सांकवाळसून पावर घे ते ट्रान्सफर कर हाका खूब टायम वता आनी हे कित्याक गरज पडला की जेन्ना कुट्टाळे ब्रिजाचें काम चलतालें तेन्ना त्या ब्रिजाचेर काम चलता आसतना खूब कडेन हो केबल जो आसा डॅमेज जाल्लो आसा पंक्चर जाल्लो आसा आनी परत परत जेन्ना हें जाता तेन्ना शिफ्टिंगाच्या टायमाक खूब टायम वता आनी त्या खातीर हांव तांचे कडेन मागता की आनी एक एस्टिमेट करून हो स्पेअर केबल जो आसा तो इमिडिएटली तो हें करचो पावर सप्लाय इम्प्रूव करपाच्या दृश्टीन हें खूब म्हत्वाचें आसा हांव चड व्हडलें हें दिना पूण हे 2 विशय जे आशिल्ले आमचे खूब म्हत्वाचे आशिल्ले आनी अंडरग्रावंड केबलिंग आज सगळ्याच कडेन जेन्ना जाता वास्कोकार आमकांय विचारता आमच्या हातून स्लो कित्याक सो मंत्र्यान ताजेर लक्ष दिवचें आनी एक आशिल्लें की तुमी केबल बरें वापरल्या तुमचें सगळें मटेरियल बरें आसा पूण वर्क एक्झिक्युशन जो कॉन्ट्रॅक्टर करता इज अ बीट फॉल्टी आनी म्हणजे ताका ताळतंत्र कांय ना हांवें आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन सर तांकांय हांवें व्हरून दाखयल्लें आसा थंय आनी ही ऑल्सो एडमिटेड दॅट येस कॉन्ट्रॅक्टर सारकें काम करना सो तांचेर मॉनिटरींग दवरपाचें कितें तरी एक तुमी येवजण करची जाणे करून जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात उदो कोण तरी सांगलें फोडून गेलो म्हूण जाल्यार तांचेर एक नियंत्रण दवरून तें काम सारकें करता अशें तुमी पळोवन घेवचें मिटर रिडरांचे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आशिल्ले सगळेच उलयले की तांकां घेवपाक जाय म्हणून फाटीं तुमी 130-140 लोकांक घेतले 100 जाण उरल्या 100 जाणांक टेम्पररी स्टेटस नाल्यार वर्क चार्जा अंडर घेवप खूब गरजेचें आसा कित्या खातीर तातूंतले थोडे जे 11 वर्सां बी काम केल्ले आसा दे हॅव क्रॉस द एज ऑफ 45 कोण 50चेर पावला सो आतां परत तांकां कोण नोकरी दितलो अशें आमकां तरी दिसना आनी त्या खातीर तांकां परत ह्या डिपार्टमेंटानूच एब्जॉर्ब करून तांकां वर्क चार्जा अंडर नाल्यार कित्याक मागीर तांकांय सेक्युरिटी एक आज तांकां सेक्युरिटी ना जाल्यार आज तांचें वातावरण भयाभीत जालां अशें म्हणजे आपलें काडत काय केन्ना कितें करत काय आनी पयरच्या निर्णया मागीर तर आनी तांकां हें जालां म्हणजे पयरचो ऑनरेबल सीएमान जो निर्णय घेतलो आनी म्युनिसिपल स्टाफ ताका हें केलो टेम्पररी स्टेटस दिलो ताच्या मागीर तांकांय दिसता की आमचेय भितर काम जावचें म्हणून आनी म्हाका मंत्र्या कडेन एक विनंती की एक सिंपथेटीक हाजेर तांकां घेवचें कित्याक खुबशे जाण 45 क्रॉस जाल्ले आसा तांकां परत खंयचो गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना नाल्यार प्रायवेटा कडेन बसून ते गेले जाल्यार तांकां तसो जॉब मेळूंक शकना सो तांची मागणी तुमी आयकची आनी ती घेवची अशें मागता आमकां स्टेशन ऑपरेटराची खूब शॉर्टेज आसा ते स्टेशन ऑपरेटर तुमी आमकां दिवचे आमचे ट्रान्सफॉर्मर्स खूब तुमी अपग्रेड केल्ले आसा ताच्या खातीर तुमचे धन्यवाद म्हणटा थोडे जे उरल्या ते बी इस्टिमेट करून जाता तितले बेगीन ताजे नवे घालचे नाल्यार अपग्रेड करचे अशें मागता आनी हाजेर रिन्युएबल एनर्जीचे उलयता आसतना लास्ट एसेंब्लीनूच आमी मांडिल्ले की आमची वास्को म्युनिसिपालिटीज नवीनूच जाल्या ताका तुमी पयलीं स्टार्ट करपाक दिले सगळ्यांनीच उलयले की आमच्यो गव्हर्मेंट बिल्डींग ज्यो आसा आमीच सुरवात करचें म्हणून तांकां हें करपा खातीर तेन्ना आमची म्युनिसिपल बिल्डींग जी आसा एक नवी जाल्ली आसा एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून तुमी म्युनिसिपालिटीचो जी बिल्डींग आसा ती घेवची अशें म्हणटा मागणें मागता आनी बसचे पयलीं मंत्र्या कडेन खरोखरच एक निवेदन करता सगळ्यांचे कामां तुमी करता ती पळोवन आमकांय खूब आशा जाल्या आनी त्या खातीर तुमी आमकांय फाटीं दवरचें न्ही वास्कोकारांक फाटीं दवरचें न्ही आनी वास्कोकारांकूय जाता तितले बेगीन ही सगळी कामां करून दिवची देव बरें करूं Leader of Opposition. Madam Speaker, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaking on electricity, 24-25 ह्या वर्साक बजेट आशिल्लें 3,999 crores जे इनक्रीज जाले ह्या वर्साक 4,131 कोटी रुपया. And that's because electricity, Madam Speaker, electricity is one of the largest allocation in the state budget. आणि एक डिमांड जाता प्रोपोर्शनल स्क्रुटनी आणि अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय 4,131 कोटी रुपया वन ऑफ द हायेस्ट बजेट्स इन द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. मॅडम स्पीकर, डिस्पाइट एक सबस्टेन्शियल एलोकेशन आज ह्या डिपार्टमेंटान क्वालिटी ऑफ पॉवर इन गोवा हे इरेटीक आसता आणि वोल्टेज फ्लक्च्युएशन आज अक्रॉस द स्टेट फ्रिक्वंट ब्लॅकआउट्स पावसाच्या दिसांनी poor response time हे अजून complaints of the common man. Madam Speaker, आज hinterland villages जरी तर गेल्यार urban peripheries आणि coastal belt हिंगाय हेच problem लायटीचे जाता.
जे transmission and distribution losses are very high. It is unacceptable in today's time. जे losses जातात. Madam Speaker, it points to inefficiencies in the aging grid infrastructure. आता तुवें गेल्या वर्सा डिक्लेअर केलें, भाऊसाहेब बांदोडकर हाडला, तुवें लायटी इन्फ्रास्ट्रक्चर हें करपाक तयार केलें इन द स्टेट. I agree to an extent, पण चोयल्यार तुझे हुणे मंत्री आले ते कितले हजारांनी कोटी म्हणले ते खंय घातले काय म्हाका खबर ना. बट यू हॅव टेकन एन इनिशिएटिव्ह. आता मॅडम स्पीकर, जे स्मार्ट ग्रीड ट्रान्सफॉर्मेशन प्लॅन आणि अंडरग्राउंड केबलिंग पड जाता, लॉट ऑफ पीपल हॅव स्पोकन. दे आर मुव्हिंग एट अ व्हेरी स्लो पेस, स्लगिश पेस. ज्या पद्धतीन अंडरग्राउंड केबलिंग आर गोइंग विदाउट PWD NOCs. एक उदाहरण म्हज्या मतदारसंघात they cut the entire industrial estate road that was built just 3-4 months before. आणि जेन्ना ते अटॅचमेंट जाले, मेशिनरी अटॅचमेंट जाली, आणि हे आज कॉन्ट्रॅक्टर जे पडाले आंबावलीम टू ITCR रस्त्याचेर नेलो केलो पाड घातलो. विदिन 3 months they cut the entire road and the machinery was seized. So हे कित्याक करपाक सोदता? No communication between PWD आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. मॅडम स्पीकर, आज कंझ्युमर जोरी तर चोयल्यार ऑनलायन बिलिंग एरर्स अजून जाते, लॅक ऑफ एक ग्रेवियन्स रेड्रेसल मेकॅनिझम. स्पीकर सर, जे डिलेड न्यू कनेक्शन आणि हॅरसमेंट ओवर लोड व्हेरिफिकेशन हे हुंय ना हुंय फास्ट जावपाक जाय, हे डिले जाता अजून डिपार्टमेंटान. आणि स्पीकर सर, जे एक डिजिटल इंटरफेस आसपाक जाय, पर्टिक्युलरली एक युजर फ्रेंडली, हे तुगेले डिजिटल इंटरफेस आज पासून आउटडेटेड आसा. सगळे जे इलेक्ट्रिसिटी आज गोंयांत कम्स फ्रॉम द नॅशनल ग्रीड मेजर. आणि स्पीकर सर, द स्टेट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो कम्स एज वी हॅव टू जनरेट रिन्युएबल एनर्जी जनरेशन. हे सारखे मिनिमल जालेले आसा इन द स्टेट. शॉर्टेज आसा ड्युरिंग पीक डिमांड आज. आता स्पीकर सर, एनर्जी ऑडिट आणि डिमांड फोरकास्टिंग जरी तर चोयल्यार ही मेकॅनिझम पळया ही अंडर युटिलायज्ड आसा. हेजे कारण पुअर लोड मॅनेजमेंट इन द स्टेट ऑफ गोवा जाता. स्पीकर सर, आज द सिच्युएशन जरी तर चोयल्यार क्लायमेट इंड्यूस स्ट्रेस जावं सायक्लोन, हीट वेव्स, हेजे दीज ऑल्सो आर थ्रेटनिंग युअर सिस्टम्स, ट्रान्सफॉर्मर्स एंड ऑल ओवर द स्टेट आणि सबस्टेशन. बट द डिपार्टमेंटा कडेन कितें प्लॅन आसा अबाउट दीस एनर्जी रेजिलियन्स? Clear cut plan now, Speaker sir. And no plan for distribution of power via solar, wind or biogas community at institutional levels. Ada, Speaker sir, ministry seems to be giving shock after shock. Hike in electricity tariff, एक shock zalo. That of linesmen or dusro shock zalo. आणि पॉवर आउटेजीस हो तिसरो शॉक. म्हणजे तीन शॉक तुम्ही कॉमन मनशाक दिवपाक सोदता. आज जेन्ना डिपार्टमेंटान 5.95% हायक प्रपोज केलेलो आसा सगळे ऑल कॅटेगरीज ऑफ कंझ्युमर्स, हे म्हाका दिसता फायनान्शियल इयर 25-26 तुवें प्रपोज 26-27 5.64% केला आणि 27-28 आणि एक 4.88%. दिस इज वॉट 3 hikes that you propose. हे हायक लागतले इलेक्शनात होणे तुम बंद उडयतले, हेजेर म्हाका दिसता तुम्ही आमकां जबाब दिवपाक जाय. स्पीकर सर, 0 to 100 युनिट्स 1.90 आशिल्ले 1.96 kilowatts केले. 101 to 200 युनिट जे आशिल्ले आज हेजे ₹2.80 आशिल्ले ते तुम्ही 2.91 केले. अशें करून सगळे रेटीन तुम्ही वाड घातलेली आसा. 400 युनिट्स जे पण आशिल्ले ते तुम्ही ₹5.80 आशिल्ले ते तुम्ही ₹6.15 केलेले आसा. स्पीकर सर, इन एडिशन टू दिस डिपार्टमेंट हाय टेन्शन डोमेस्टिक कॅटेगरी हेंका हायक, लो आणि हाय टेन्शन कमर्शियल कॅटेगरी हेंका हायक, लो and high tension industrial categories including hotel industries all have hiked there. Speaker sir, department has also further proposed into agricultural low high tension categories, you all have hiked there as well. Public lighting, you all have hiked there as well. Hoarding, signboards, सगळे कडे hike. कोणा सोडला सगळे hike करतले आसा. Speaker sir, म्हाका दिसता हे चोयल्यार 4 consecutive hikes when
Honorable Sudhin Bab Davlikar has become the power minister for 4 hikes from 22 onwards. Speaker sir, I would like to say that this department is ascending the tariffs. Tariffs वाढवत आसा आणि तुगे service देवत आसा. I do not want to comment on what Cabral Bab is saying, that you are one of the most, तुका जेन्ना उदका portfolio आलो, तुगे लक्ष आलो 24/7 उदो दिवपाक. मागीर शिफ्ट जाले, मागीर ते 4 or 8 or जाली, 4 or 8, 2 hour पासून मेळना, 20 मिनिटां पासून मेळना. आता हो पावर तुगेलो लक्ष 24/7 लोकांक दिवपाचो आहा काय कितें? कित्याक म्हाका दिसता सुरवातेक सांगला एक बरो एफिशियंट सी आहा, तेका काबराल बाबान हाडलो. अंबानी रिलायन्स सोडून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हाडलो, एफिशियंट आहा. आता आमगे तरी फोन काटा, म्हाका खबर ना काबराले फोन कित्याक काडा तो, बट आमगे फोन काटा आनी प्रॉब्लम रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. पूण हूंय ना हूंय म्हाका दिसता द सिस्टम टुडे हॅज फेल्ड. वाय इट हॅज फेल्ड, वॉट इज फेलिंग, म्हाका दिसता हेजेर तुवें आमकां आन्सर दिवपाक जाय. We see failures in controlling the loss of power transmission. We see failures in completion of underground cabling. आमगेले चांदोर, आता हे 3रे वरोस हांव सांगता तुका, चांदोर आनी गिरदोलीम ही फायल पयशे नाय म्हणून, फायनान्स ना म्हणून इट इज रिमेनिंग पेंडिंग. अप्रुवल दिन 20 रिमार्क माताय. 1.5 year to 2 years जाले आनी ही फायल मूव जाता. हे फायल तुवें ताबडतोब करचें, कित्याक म्हाका दिसता दिस इज वन थिंग दॅट आय हॅव आस्क्ड इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पीकर सर, एक पावर आउटेजेस हे वाढवत आसा, फेलियर टू कलेक्ट ह्यूज एरर्स. व्हेन आय से ह्यूज एरर्स आय विल कम टू इट इन डिटेल, स्पेशली इंडस्ट्रियल कन्झ्युमर्स. हे कित्याक हे रिकवरी तुमी करिनाय? कोर्टान आहा तो सोड, तेजी ते सब्जेक्टाचेर येता. स्पीकर सर, ऑलमोस्ट 600 crores टुडे आर पेंडिंग एज पर युअर आन्सर. आनी हे रिकवरी टायम बाउंड कित्याक जायना? वॉट इज द रिझन? वाय डज दीस नेवर हॅपन? आणि फिगर मुट्टो देवना, वाढवता आसा तुगेलो. आता तुगेले डिपार्टमेंट शुड इन्व्हेस्टिगेट की द रिझन्स बिहाइंड दीस रेव्हेन्यू गॅप. आणि जे पट तू हायक केला तुका जोड 200 कोटी रुपया मेळटले विथ गेटिंग इट फ्रॉम द कॉमन मॅन. हेच जरी तर तू श्रीमंत लोकांक जरी तर घातले टॅक्स जाल्यार तुका 100 कोटी मेळपाक शकता. सो मेनी गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स, इट्स अ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, वन ऑफ द हायेस्ट. This assembly, I don't know when was it that it paid the bill. I believe this is one of the highest. Speaker sir, म्हाका दिसता this has resulted into technical issues, unauthorized consumption, power thefts, transmission losses, आणि the list हे तुगेले हे fat list वाढवत आसा. One important factor, एक सारको important म्हणटा तो, in your tenure 5 lives have been lost in the year 2023. Highest of linesmen ever, and more than 50 incidents that have happened in the last 5 years. Speaker sir, 2018 च्यान आज जरी तर कंपेअर केल्या 14 लाईन हेल्पर मेलेले आसा. आणि पयर 70 म्हणले हिंगा बाब चंद्रू हिंगा हेजेर एक डिस्कशन जाले. आणि मंत्रीन जो उत्तर दिला की इलेक्ट्रिक्युशन मस्ट हॅव कॉज ड्यू टू बॅक करंट. आता मान्य मंत्री, तुवें जो बायल्या सांगले की बॅक करंट येयलो, आता तुवें नोटीस घातलो. हाऊ सेफ आर दीज लायन हेल्पर्स नाव? लोकांक तूं आयडेंटिफाय केला, हुंय इन्वर्टर आहाय, हुंय जनरेटर आहाय, हुंय कितें आहा तें तुमी आयडेंटिफाय केला काय कितें? हाऊस वायज तुमी सर्वे काढल्या, कितले कोडे आहाय, हे खूप गरजेचें जालां. आनी सेम इन्सिडंट कोण, बिकॉज पीपल टुडे आर नॉट सिरियस and innocent linemen are helping. I request you की सर्वे तुगेले जे पड मीटर रिडर येता त्या वेळार तेमी एक कॉलम घालपाचे, थिंगा जनरेटर आहा, इन्वर्टर आहा, जाल्यार म्हाका दिसता तुमी डिपार्टमेंटान नाजाल्यार नोटीस धाडपाची. यू कॅनॉट प्ले विथ द लाइव्स टुडे ऑफ द पीपल. स्पीकर सर, coming to your power failure complaints, as per the annexure answer on the number of complaints, on an average 778 complaints per day in 24-25. This comes to almost 2,84,000 complaints of power failures per year. 50 to 50,000 complaints related to billing. आता इतले हिंगा पावर मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हा तो रातचो भोंवतालो, म्हाका खबर आहा रातचो भोंवतालो, आले सिकेर आहलो त्या वेळार ते भोंवताले आनी तूं भोंवना म्हाका खबर आहा, बट ते हे मातशें सुदारप करपाक जाय. इतल्यो कंप्लेन आहाय. दिस इज एज पर युअर आन्सर. एंड हाऊ डू यू मेक शुअर दॅट दीस कंप्लेन्स गो डावन? म्हाका दिसता
तुवें this seems to be a deep rooted problem. आज electricity departmentan successive upgrades जे पटू करपाक केलाय this have failed to fix the problem. आता त्याच पद्धतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा पाड्डेच्या गांवांत आमचे जायत कंप्लेन येताले अंडरग्राउंड केबलिंग जेन्ना हे केले आनी तेजी लायन चार्ज केली टुडे द कंप्लेन्स आर लेस नाल्यार दिसा 2-3 कंप्लेन येताल्यो पूण गोवा सेंट्रीक जरी तर चोयल्यार इतल्यो लाखांनी कंप्लेन हाय म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय मेजर कॉज पड आहा तो 67% इज फ्युजिंग जे फ्यूज ब्लो आउट जाताय हो मेजर कॉज आसा मागीर स्नॅप्ड सर्वीस लायन्स हो दुसरो फॉल्ट इन डिस्ट्रीब्युशन लायन हो तिसरो अंडरग्राउंड केबलाचो फेलियर चौथो डिस्ट्रीब्युशन फेलियर पांचवो ट्रान्सफॉर्मर ब्रेकडावन सवो आनी ग्रीड फॉल्ट सातवो हे मेजर प्रॉब्लमान तुगेले डिपार्टमेंटाचे लक्ष कितें हेजेर म्हाका दिसता तुवें आमकां हेजेर जबाब दिवपाक जाय ऑनरेबल स्पीकर I further point out to the aging infrastructure that has not been sufficiently modernized. Minister प्रयत्न करपाक सोदता पण चोयल्यार म्हाका दिसता हुंय ना हुंय हे आनी फास्ट जावपाक जाय बजेट स्पीचान मुखेलमंत्रीन सांगला ERP इम्प्लिमेंटेशन दुसरे म्हणला की रिप्लेसमेंट ऑफ द ओल्ड डिस्ट्रीब्युशन ट्रान्सफॉर्मर्स हे सेंटर डिस्ट्रीब्यूट जातले ते चेंज जातले LT अंडरग्राउंड केबलिंग आता हजारांनी तुवें सांगला केंद्र सरकारान दिले म्हणून तर हेजेर आतां कितले इम्प्रुवमेंट जातले डिपार्टमेंटा मुगे पाड्डे गांवांत जे तुवें घाला जाला इम्प्रुवमेंट जाला कुंकोडे अजून लायन चार्ज केले नाही काम पेंडींग आसा तर 10 मेजर इश्यू तुगेले डिपार्टमेंटान एक अनरिलायबल पावर सप्लाय फ्लक्च्युएट जायत आसता पुअर ग्रीड मेंटेनन्स हे दुसरे तिसरे आउटडेटेड आनी ओवरलोडेड इन्फ्रास्ट्रक्चर old transformers, old cables, आणि हेजेर म्हाका दिसता जो डिमांड आहा the people cannot be met. चौथो आज peak load आसा between 700 to 800 megawatts peak load of the state of Goa आणि we are reaching its limits but delay in this underground cabling when will you see the works of this underground cabling finished in 2021 and announce केल्ले आज renewable energy तेजेर हांव मागीर येता बट जे पद्धतीन GED गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट टुडे इज कंटिन्यूइंग टू बी इन लॉसेस हेजेर म्हाका दिसता जे मेन रिजन इज ट्रान्समिशन आनी डिस्ट्रीब्युशन लॉस ऑलमोस्ट 20% पुअर रेव्हेन्यू कलेक्शन ग्रोईंग एरर्स ऑफ आउटस्टँडिंग दीज आर रिजन्स वाय GED इज गोईंग इन टू अ लॉस आता तुगेले मेन पॉवर आनी टेक्निकल डेफिशियन्सी आहे लायनमॅन शॉर्टेज आहे इंजिनियर शॉर्टेज आहे इमर्जन्सी क्रू शॉर्टेज आहे स्पेशली रिमोट एरियान हे खूप शॉर्टेज आसात आता स्मार्ट मिटराची आमी सगळ्यान उलयल्ले थोडेशे हांव तुका सांगपाक सोदता की जेन्ना 90.43% या टेंडर इज गॉन हाय नाव इज गिवन 890 crores इन 93 months सो 7,28,000 कंज्युमर आहाय प्रत्येक गोंयकाराचेर कितलो हेजो पर मंथ एका पडटले आता विरेश बाबिंगाना एमेझॉनाचेर तोच स्मार्ट मिटर मेळटा 3,200 रुपयाक आता Cabral Baban सांगले 5,000 मेळटा but the reason what you all have purchased is about 11,000 rupees. So in this the people will have to bear this cost because only as per your formula 70 crores today is borne by central government. 820 crores will fall on Goa government. So 820 crores divided by 8 years if 93 months जाल्यार प्रत्येक म्हयन्याक कितले कोटी रुपया divide by the number of consumers. हे चोयल्यार हे म्हाका दिसता तुवें आमकां सांगपाक जाय आनी खास करून हांव सांगता स्मार्ट मिटर घालप म्हणजे 7 दिसान मनीस तूं धाडपाक सोदता जे रिडर 39,000 तुमी तेजेर तुमी एक यू नीड टू रिव्यू दॅट डिसिजन ऑफ 39,000 कंज्युमर्स जो नोटीस तुवें धाडा टू शिफ्ट टू एन एक्सेसिबल लोकेशन you can still get it on your app sitting at home so that is opposite of you what you are trying to do and people on an average जरी तो शिफ्ट करपाक बारीकसो 7-8 हजार 10,000 येतले ते मागीर सगळे आमदारा बरे वयतले हे शिफ्ट कोण दिमू आपणा will you shift it at the department's cost will the department bear the consequences then it is okay जे existing meter गेले when was the last that it was changed ये change into an electronic device was changed few years ago from manual so that what will you do with that particular meters you cannot scrap it
हेजेर म्हाका तुवें दिसता लक्ष घालपाक कित्याक पीपल यू हॅव चार्ज फॉर दॅट मिटर ऑल्सो सो सून तूं म्हणटा गोंय आनी एक मिटर घालपाक सोदता स्पीकर सर आज म्हाका दिसता हे कमर्शियल आनी पब्लीक सेक्टराचे रिकवरी तूं बारीकशे ताबडतोब करपाक जाय why the government has failed to act on these defaulters. आणि 227 कोटी रुपया you are saying is stuck in litigant. ही केस माझे fast करा. 227 is stuck in the court of the dues. So why one particular person? What is that case? You please explain it to us. I explain करतो आमका. Speaker sir, LAQ 12B तो या 21 जुलैचे हांवें LAQ 12B घातलेलो आनी तुवें म्हाका 2 आन्सर दिले. स्टार्ट क्वेश्चनाक एक आन्सर दिला, अनस्टार्ट क्वेश्चनाक दुसरो आन्सर दिला. आता LAQ 12B dated 21st July हितून ओवरऑल डिमांड ऑफ कंज्युमर्स हांवें विचारलें कितले हाऊ मच विल इट ग्रो. यू से इट विल ग्रो एट 10 to 11% in 25-26 and by 29-30. आता तोच प्रश्न अनस्टार्ट जालो तितून तुवें म्हाका सांगला की द डिमांड LAQ नंबर 129 हो अनस्टार्ट द पीक डिमांड विल ग्रो एट ओनली 4%. सो एक सायडी तूं म्हणटा 11%, एक तोच उत्तर तूं दिता 4%. सो हो कितलो पर्सेंट वाडटलो? वॉट इज द ग्रोथ दॅट यू एक्सपेक्ट? बिकॉज it looks like there is a wide difference in the claim and the actuals. And is this a way for you to justify the high cost Indian Energy Exchange purchase? Is this why you are justifying it? I think why two different answers to in department asaun amka sangche. Ada Speaker sir, we are also told that you are planning to commission 1000 megawatts of energy storage capacity in the budget speech. Honorable Chief Minister, it is announced by the end of 29-30. Ada, Honorable Minister, what are the details with this 1000 megawatts? Yes, DPR kide zala, tender zala, location aha, budgetary provision aha, itle for 1000 megawatt storage. Mukhyamantri announced kela, पण हे कितें हेजेर म्हाका दिसता and Keslo made the house know the type of storage proposed. Nothing is not clear. हे टॅबलेट दिल्या दोतरान हे तुवें मुखार हेजे कितें केलां जाल्यार तुवें आमकां सांगचें. स्पीकर सर, आनीक DPR हो पब्लीश केला, डिस्क्लोज कित्याक केला आतां स्वामीन मायज जालें, अनाउन्स जालें. आतां येता हांव तनमार लायनाचेर. आय नो दॅट यू आर प्रो तनमार, but you had different views when you were in the opposition, but anyways you say no. Speaker sir, आज I do not know why this fascination for Tanmar. When I say that, Speaker sir, why do we have an infrastructure which is not just justified for demand for power? आता Speaker sir, जोरी तर आमी सरकाराचो मोटीव हा या तन्मार 4 kV डबल सर्किट प्रोजेक्ट हाडून गोंयांत एक मोटीव कितें, लॉजिक कितें आनी पब्लीक इंटरेस्ट हेजेर आहा काय कितें हांव तुका इन्फॉर्म. आतां स्पीकर सर, this is not infrastructure planning, it is infrastructure imposition. When I say infrastructure imposition, original justification तुगे आहलें की 2020 ह्या वर्साक गोंयची पीक डिमांड आसतली 1200 megawatts. This was the government's reply. In 2025, your own reply says that the peak load is not more than 850. Your own reply says 850. In 2020, government said it would be 1200. Other Speaker sir, when Goa's peak load is 850 megawatts, assumption was that 1200 megawatts would be by 2020. We are now in 2025. Still we are at 850 megawatts. Speaker sir, Goa is not power deficient. Number one. जे existing system हा त्या सिस्टमाचे एक robust transmission backbone of we are capable of getting 2000 megawatts today. Our requirement is 850. We are capable of getting 2000. आता which एजे हांव सांगता. कोल्हापूर कोलवाले 400 kV ची डबल सर्किट कितली जाले 800. आंबेवाडी आणि पोंडा 220 सर्किट सिंगल सर्किट 1000 झाले. आंबेवाडी आणि शेल्डे 220 सिंगल सर्किट कितली जाले 1400. मागीर तिलारी आमोणा 220 kV सिंगल सर्किट 1
110 kV that is defunct, so stand by दवरलो. हे डबल सर्किट लाइन ती 110 kV ची, हे सगळे चोयल्यार स्पीकर सर 2000 megawatts of power inflow, which is 2.5% more than the existing 850 megawatts the current system can take. Another speaker sir, Tanmar is a 400 kV double circuit, and you all are saying of trying to bring in 1,200 more. That means 2,000 plus 1,200, which is 3,200 megawatt. But here is what I am trying to catch. What I am trying to catch is Goa doesn't need this power as of now. Number two, there's no demand trend that you are trying to justify. Number three, itli zada, hazarani zada, you all will damage, especially forest lands. And the main importance, speaker sir, is that the Tanmar line is a fixed capacity contract. Fixed capacity. What I mean by fixed capacity, speaker sir, is that whether Goa uses the power or not, tomorrow the government must pay the project proponent for the installed transmission capacity. Munche tejer, even including annual maintenance, government has to pay. Capital recovery charge, government has to pay. एक single unit pasun jori to teje gella, you still have to pay. You will still end up paying. So when there is already a setup of 2,000, you are trying to get another 1,200, that makes it 3,200. And Tanmar projects, because in other words, is installed capacity equals guaranteed payment. म्हणजे तेम ती capacity घातली, you have to guarantee the payment. When the need in the state doesn't arise, I would like to make an appeal to the government की तुम्ही एजेर actual peak load आणि requirement आचेर म्हाका दिसता तुम्ही एजेर आणि एक पुसा you need to relook at this. It looks as if these are fabricated forecasts. Speaker sir, this is nothing but wasteful public spending. I am at a loss to understand whose interest will Tanmar serve. आता speaker sir, एता पोस्टाचेर 550 vacancy सगळे उलयले 4 ऑगस्ट 2025 मंत्री बाब हे 550 vacancy are vacant. This is very disturbing. This is shocking. And you have a chief engineer. He's been brought from the Reliance to here. He's performing. But if you look at your other staff, direct to get 539 are vacant posts. 87 JEs, 43 ST operators, LDC 34, meter reader 45, lineman, wireman 48, stone clerk 13, driver 21, assistant lineman, wireman 121, line helper 42 आणि प्यून 31. हे जाले डायरेक्ट तुगेले रिक्रूट करपा जाय. आता तुगेले प्रमोशना पडे हाय 148 काबराल बाब सांगत ते भाशी. AE 26, LDC 13, lineman 39 आणि assistant lineman, wireman 52. These are waiting for promotion. आता total vacancy आहे 539. तू म्हणतलो की तुझी स्टाफ सिलेक्शनात धाडलो. स्टाफ सिलेक्शनाचे तुगे लिस्ट काढा. त्या लिस्टाचेर you have intimated staff selection only of 255. आणि to be intimated are 53. and balance पडे हाय 231. हे तू केन्ना फिल कोतलो? ह्या टर्मार फिल कोतलो ओ नेक्स्ट टर्मार फिल कोतलो? ओ तुगेलो आन्सर आमका 166 हेजेर दिलेलो आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता that looking at the way the electricity department is functioning, as legislators it is our duty to also demand during demand, and it's time that we legislate. So I demand, Speaker sir, that the department sets up a district level control room, and in this control room you should have 24/7 helplines, a transparency dashboard. Speaker sir, we need to expand. जे लाइटी प्रॉब्लेम पडा आसता राती ना जाल्यार फोन माताय. I have not called you after 10 o'clock, but I don't know if people call you. काबराल कॉल मालो जाल्यार काणा जाल्यार राती एका पोतून फोन मातालो, दिगंबर बाबूय मातालो, पोतून रिटर्न कोतालो. But maybe people are also troubling you. So एक 24/7 एक हेल्पलाइन आसपाक जाय for this particular factor. दुसरें, cabling in cyclone prone coastal आणि urban areas. हे
म्हाका दिसता फॉर बेटर डिझास्टर रेजिलियन्स हें खूब खूब गरजेचें. तिसरें, एक फीडर वायज एनर्जी ऑडिट केलेलें आसा काय कितें डिपार्टमेंटान. आय डिमांड दॅट यू डू इट. You publish the monthly T&D loss and data online. Online, what is your T&D losses? Speaker sir, I demand ki ek time-bound response protocol for transformer breakdown jenna jata hai, power restoration हे जावपाक जाय. Staff पयली घेवपा जाय ते extra. Speaker sir, एक net meter of rooftop solar जायते लोकांले हे problem जाता. They have installed rooftop solar thing but तुगेले net meter हे गायलेले ना. हांवें कुंकोळेचें उदाहरण दिलें. तिसरें वर्स 3rd anniversary जातली थिंग तो म्युनिसिपल हॉला एक ती सेटअप केल्लो. ती म्हणजे तुज्या होण जालो तो थिंग गोयराव जावन आनी पडपा जाला. थिंग गेले ते वर्सा जालो तो गोयराव तरी येता. थिंग आतां जले वचने ते पडपा जाला सारकेंच. थिंग कोण येयला. तिसऱ्या पुसा सांगो तुका ते बीज गायला थिंगा बीज नेम से कनेक्टू केला. ते मातशें तुगे मनशां मातशें धाड चेक करपाक म्युनिसिपल हॉला वयर. स्पीकर सर, एक लोकल एनर्जी प्लॅनिंग सेल खूब गरजेचें एव्हरी तालुकांत टू मॅप द डिमांड सप्लाय आनी बॅकअप. एक मोबायल ॲप सगळ्यांत मोबायल ॲपाचेर जाता. वाय डोंट यू डिझायन एन ॲप फॉर लायव्ह आउटेज ट्रॅकिंग, फॉर पॉवर कट्स, फॉर वोल्टेज डिप्स, फॉर रेस्टोरेशन अलर्ट. खूब गरजेचें इन टुडेज एव्हरीवन इज युजींग फोन्स, स्मार्टफोन आनी तूं स्मार्ट मिटर हाडा. वाय डोंट यू गेट दीस पर्टिक्युलर थिंग. स्मार्ट मिटरान हे ॲप गरजेचें पयलें हाड लोकां मदें हाड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता दी ऑनरेबल मिनिस्टर नीड्स, ही सेज दॅट ही हॅज बीन डुईंग वर्क आफ्टर भाऊसाहेब बांदोडकर कोणान केलें ना म्हणटा. इट इज युअर स्टेटमेंट. आनी सो यू टेबल युअर मास्टर प्लॅन इन द लास्ट 3 years what you have done and you let the house know, let the people of Goa know what was the status before, what you have done now. एक climate adaptation of financing the grid improvement projects. You can use a lot of funds, Kempa funds, right? Because as I conclude, ki on the electricity department, म्हाका दिसता as a literate state, 100% literacy rate आमगेली गोंयांत. आज मुखेलमंत्री सांगता ते गोंयकाराचे एस्पिरेशन वाडलेले आसा. एक 24/7 क्लीन, अकाउंटेबल आणि अफोर्डेबल इलेक्ट्रिसिटी. नॉट जस्ट ग्रँड अनाउन्समेंट आम आयकिला 1000 हेजी हांवें सांगिल्ले ते म्हाजे स्टोरेजाचे तेजेर तुवें सांगचें एक तरी फायल मुखार गेले जाल्यार. पावर टुडे इज नॉट जस्ट बिकॉज अ युटिलिटी, इट इज द बॅकबोन of livelihoods, of education in the healthcare sector and digital governance. Others because new renewable energy je uletna because Goa's today Nilesh Bab has pointed out, I'll be a little more in detail. Given Goa's acute dependence today on power purchases from the outside states, most we purchase from the outside states, exposes us to price volatility. We are forced to buy power. आता here म्हाका दिसता एक urgent transformation तुज्यान ह्या डिपार्टमेंटाक हाडपाची गरज आसा. खास करून ज्या पद्धतीन Goa being such a small state, it has immense solar potential. A lot of solar potential. Number 2, we have a coastline with wind viability. The department is not using anything to do with this. Number 3, we should consider the organic and wet waste for biogas generation. He goyan zaina. Chouthe, म्हाका दिसता renewable energy chair, the progress is slow, fragmented, and mostly scheme driven. तुवें ट्रान्सफॉर्मेशन हाडपाची गरज आसा पण तुगेले फक्त हे स्किमीचेर लक्ष आसा ह्या डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, देर इज नो क्लियर कट एन्युअल capacity addition target. आता every year how much is the state contributing? What is the target given to you? Speaker sir, एक road map na for this net zero emission, especially in which year will Goa be a fully new and renewable energy centric state? When is your लक्ष्य केन्ना या स्टेटीचो? Because sir, केसलेच आज एक अटेम्प्ट केलेलो ना
when I say attempt to integrate renewable energy to agriculture sector, to the tourism sector, to the industry sector, to the domestic sector at large scale. We don't see that transformation. Why is it not happening? It's because पब्लीक डोमेनान लोकांक आज बेसिक डेटा खबर ना, इन्स्टॉल्ड कॅपॅसिटी कितली गोंयची, ग्रीड इंजेक्शनान कितें जाता, रियल टायम परफॉर्मन्स कितें जाता, हे म्हाका दिसता तुवें अवेरनेस क्रिएट करपाक जाय. आज गेडा गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी जाल्यार देडा न्हिदलो आहा, ही गेडा न्हिदलो आहा तुगेली, गेडा जाल्यार देडा, हे remains they are technically underpowered today. Number 2, they are underfunded. And number 3, they are under publicized. ये तुगेले यहाँ ओजा लोका पासून खबर ना. आज स्पीकर सर जे पायलट प्रोजेक्ट जे पट्टू घेता, इट इज जस्ट पार्ट ऑफ टोकनिझम. म्हणजे टोकनिझम तो इंजमाम उल हक आल्लो बॅट्समॅन पाकिस्तानाचो, केन्ना टाका टाका बिस्तो हेटालो. हे तुगे डिपार्टमेंट आज फक्त बीस बॅटिंग करूं जाय, बॅट घेवन रावता. हे मार तूं मातसो 6 or 4 बीर मारूं जाय तुवें हे डिपार्टमेंटान. दिस इज द फ्युचर डिपार्टमेंट वेरियस अदर बीस. तूं हो टेस्ट पासून तो ते बीस बॉल हे करपाक पावता, कांय जायना हे डिपार्टमेंटान. म्हाका दिसता आज अर्बन एरियांत, रुरल एरियांत दे आर अनअवेअर ऑफ द सबसिडीज. नंबर 2, प्रोसिजर्स, लॉंग टर्म सेविंग्स, potential of this renewables loka khabar na. You need to make them aware. How will you make them aware? Number 2, there is no significant progress today that is made on waste to energy. What is this done to convert waste to energy? Where have you done? You tell us. Tidal energy, nothing has been moved by the department. Community solar cooperatives, to pap Digambar sangta to solar farm, we don't have it in the state of Goa. Solar pumps for farmers today are delayed. कितले शेतकारांक ते पंप दिले. Government building today remain without panels. आणि floating solar is still on paper. Speaker sir, 60 crores मुख्यमंत्रीन सांगला स्वयंपूर्णाचे बजेट. हितून model solar village. Which is the solar village you intend to take? 60 crores is the allocation with regards to. Is this going to happen with central government scheme support or district mineral fund or the state fund? To extend the duration of sitting of the house by another 1 year, 1 hour. 1 hour. The motion is before the house. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the house is extended by 1 hour. Because sir, अनेक मंत्रीन सांगला की operationalize a 5 megawatt ground mounted, roof mounted solar panel at Goa Engineering College. So what is the status on that? Speaker sir, म्हाका दिसता last year you all had announced free solar pumps for irrigation purpose, installation of rooftop plants for STSC, 25% subsidy, solar street lights in all SC. म्हाका दिसता तुवें हेजेरूय आमकां what is the progress on this? You please tell us. Honorable Speaker, आज म्हाका दिसता whether the solar pumps are given, whether solar lights are given, हांवें सांगलोलें की हेज मेंटेनन्स कोण कोतलो, who is doing the maintenance. जेन्ना प्रधानमंत्रीचें लक्ष्य आसा 150 megawatts from the state of Goa contribution by 2030, आज कितले जालेले आसा? What is it increasing? Are we going to reach at 2030? Are we going to reach at 150 megawatts? Speaker sir, एक मोठो याच डिपार्टमेंटान म्हणटा ते broken net metering system. Bab Cabral pointed it out. जे complaints are received from individuals, from institutions who installed this rooftop solar but are unable to. They are unable to connect to the grid. Number 2, they receive credits for excess generation. Number 3, DISCOM for approval zada, it takes months to get these approvals. Electricity department आणि तुगेले director of new and renewable energy, they फक्त एकमुका blame करतात. Both you have the department, you are the nodal agency, you should rectify this. म्हाका दिसता it has to be like a single window system. Further stagnation
of this basically will लोक मागीर कित्याक घेतले ते when they are not getting the benefits. All the states are getting the benefits. You have to make sure that they are connected. Why will someone adopt? Why will you adopt if you are not getting the benefit in the first place? So म्हाका दिसता it is very very important. आता सबसिडीज आणि तुगेले इन्सेंटिव्ह डिले जाता खास करून जे सेंट्रल आणि स्टेट सबसिडीज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एनआरई आणि गोवा सोलर पॉलिसी दे आर ऑफन डिलेड sometimes not dispersed. This is very discouraging. Look, their residents, industries, absolutely they get irritated. Why is this happening? This is something that is a failure in this department. आज PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana, हेजेर कितले लोकांक ही आउटरीच स्कीम लास्ट टाइम केली की 300 लोकांक दिल्ली हिंगा सर्टिफिकेट एप्लिकेशन कितल्यो आहल्यो हजारांनी दिले कितली पर्सेंटेज ते सांगचे कितले एप्लिकेशन आलो ते सांगचे आज स्पीकर सर आणि एक नॉन फंक्शनल और पुअरली मेंटेन्ड इंस्टॉलेशन्स hundreds of the solar streets बाप दिगंबर सावंत 3 महिन्यान गेल म्हणतो पिक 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 जायता कित्याक गेले वॉटर हिटर पयलींचे home systems they are not function जायने the main reason is because of maintenance contracts AMC सारखे नाही दुसरे poor quality installation तिसरे जे मॉनिटरिंग जावपाक जाय बिटवीन डायरेक्टर न्यू रिन्युएबल एनर्जी आणि गेडा हांवें सांगितले गेडा जाला देडा न्हिदलो हा हे कोऑर्डिनेशन मातशें कोर स्पीकर सर आज जरी तर चोयल्यार पब्लीक कित्याक public participate जाणे because industrial and lack of public participation. The main reason is effective program, effective awareness, effective facilitation programs are not done by DNRE. Number two, industry is hesitant today to basically get this because of renewable energy due to, first of all, there is unclear policies. Number two, approval delays and cashless time bound manner mechanism na. Speaker sir, आता इंतून duplication of roles जाता, duplication of roles between DNRE, between GEDA and the power department. इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, too many cooks spoil the soup. हे जाता, चड cook जाले. कुका मातशे रेस्पेदान सारके तूं मास्टर मरे रेस्पेदान सारके तांकां सांगपाक कितें सांगपाक ते घाल मातशे जाग्यार घाल. Speaker sir, आज most of these files end up file delays, lost subsidy application and delayed grid connection. This is the complaint in the department. No major innovation or pilot projects taken up. Goa has not explored the wind potential despite we having coastal. You can tie up tourism minister, tie up with him. He is tech savvy sarko. And he department tech savvy aspa te आता सारखे देवता ग्राफ देवता मातशें हें वाडोवपा जाय तें अर्बन सोलर फार्म्स हे पार्किंग लॉटाक जायना पब्लीक बिल्डिंगीक जायना EV चार्जिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर इंटग्रेटेड विथ सोलर हें जायना स्पीकर सर तुजो टार्गेट जो प्रधानमंत्री तुका इंचातलो 27 होणे तूं मेळो वयतो तेका इलेक्शना होणे तेका तुका इंचातो तो कितले रे 150 मेगावॉट सांगलेले दिवपाक कितले हाडला सांगपाक आमकां हें म्हाका दिसता तुवें आन्सर हेजेर दवरपा जाय आनी वेदर यू वील रीच 150 मेगावॉट्स स्पीकर सर आज रेजिडेंशियल आणि इन्स्टॉलेशन हांव रूफटॉप हेजेर उलयलां हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय जे बाब निलेश काब्रालान सांगला रिन्युएबल पावर ऑब्लिगेशन that is of every state. Today your compliance is met by buying renewable energy certificates. You are only buying it. This obligation has to be done by the state by generating in the state. When will we able to see that by the term end? When will you generate as per what is your renewable power obligation? This norm is a big question mark. Speaker sir, म्हाका दिसता आज the focus of yours should shift into state renewable generation. Battery, electricity department to Stephen चलयता, तुका त्रास दिना तो, सगळे तो, तू एक उतर जाल्यार सगळे कोण दिता. But म्हाका दिसता हेजेर शिफ्ट मातशें कर तूं, तुगे एक्सपिरियन्स आहा, ह्या एक्सपिरियन्स कोणा पावर दिवपाचो पावर काडपाक तूं जाणा, ह्या न्यू रिन्युएबल एनर्जी मातशें लक्ष घाल. स्पीकर सर, बॅटरी स्टोरेज, rooftop integration, the department is lacking. As the main question is EV battery waste. This EV battery waste, Speaker sir,
28-29 ह्या वर्साक वी विल hit a toxic crisis जातले गोंयांत lithium ion battery waste unless we put systems now in place. मंत्री रेव्हेन्यू मिनिस्टर स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी घेवन येत म्हणटालो कांयच खबर ना केन्ना ही स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी इम्प्लिमेंट जातली खंयचो जागो काय ना तुवें ताबडतोब करचें. वी हॅव नो कॉम्प्रिहेन्सिव पॉलिसी टुडे when it comes to or roadmap to handle the battery waste. What plans do you have? Where is this waste going? म्हाका दिसता हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय. Speaker sir, we need to create a state level EV battery disposal plan. And jenna EV battery disposal plan, it should have your new renewable energy director, transport director, pollution control board. Sit together, set up a battery collection center. Set up a battery collection center, it could be at RTOs, the petrol pumps, e-vehicle dealership. This is very, very important. फक्त त्यो EV गाडी आयल्यामू हे ना. हेजे मुखार हेजे लोड येतलो. म्हाका दिसता जे स्टार्टअप्स आनी रिसायकलर्स आहाय गोंयांत open certified plants. Do we have certified plants in Goa? I think this is a big scope for you. You need to look into this. Because sir, आज mandatory म्हाका दिसता मंत्रीन आनी डिपार्टमेंटान एक बॅटरी रिसायकलिंग फी ही mandatory करपाक जाय on charge at the time of our EV sale. It is not day to day. आणि ते मागीर तुवें रिफंड करपाक शकता on returnable basis. Because sir, आज जरी तर चोयल्यार public awareness campaign on battery safety, on disposal, and extended producer responsibility. This is the new term for every ministry. Extended producer responsibility. Ye tracking aspak. It is not there. And that's because sir, jenna NRH उलयतना सेसाचे तरी उलोवपाकूच जाय. तो सेसाचे बारीकशें उलयता. तुवें दिसतू पयले दिसा क्वेश्चन येयल्लें तें तुवें फायनान्स डिपार्टमेंटा धाडलें आनी तें म्हाका 5.86 GB चो डेटा दिलो 4 दीस लागले 3 और लक्ष घातालो लॅपटॉपाचेर चोवपाक कितें मेळटा तें म्हाका मेळटा हांव तुका बारीकशें सांगता आनी तुवें हें कलेक्ट करपाक जाय 4 वरां 4 दीस हें घेवन बसलो हांव. स्पीकर सर, if we look, you try to divert the question to the finance department, but I stay firm कि jenna आज जरी तो I am showing you something, an order of assessment. This is of Vedanta for the year 1st March 14 to 31st March 2015. This is given in your answer. And the balance due to determined value are about 500 crores. 2% calculate kela sesacho 186 crores. Magi 1.86 crores by 0.5 add kela. आणि yet कोण तेंका cess paid at the rate of 2.5%, 5 crore 31 lakhs demand dala. कितलो dala? 5 crore 31. And that's because the point is very simple. Manor Parrikar had put this from 2013. How many companies, for example Jindal, from 2013 till now has not paid a single rupee towards cess? You don't tell me that it was sub judice. You had the opportunity. The High Court had disposed of this petition. You all slept over it for more than 6 months. When they went to Supreme Court Speaker sir asked them that you all pay 50% upfront of the total due. आज Speaker sir आता हे चार्ट केलें, चार्ट हे एक्सेल शीट हांव तुका दिता. हे चार्टाचेर Speaker sir 2014-15 import जाल्लो of coal and coke of 0.9 million. 15-16 जाल्लो 1.22 million म्हणजे 12 लाख million metric ton. 16-17 जाल्लो 12 लाख 70,000 million metric ton. 17-18 जाल्लो आनी एक 10 लाख. 18-19 जालो 8 लाख 20,000. 19-20 जालो 0.95 million, almost close to 1 million. लास्ट सांगता तुका म्हणजे 21-22 तेच फिगरान सांगला. लास्ट 23-24 जालो 1.06 million. आता the average price of coal, average price of that particular year, if you take in 14-15 was 16,000 rupees. In 15-16 was 13,000 rupees. In 16-17 was 10,000 rupees. This is as per double engine figures. And हे पट तुका पयली सांगला, हे तुका डेटा ना म्हणटू, हे MPT वेबसायटीचेर आहा.
कस्टमाक हांवें क्लॅरिफाय केला आनी कॅप्टन विराटोले क्वेश्चन आहा हुंय पार्लिमेंटान दिस इज एज पर ऑल द फिगर्स आर मॅचिंग टुडे द एवरेज प्रायस कोण आहलो 16,000 10,000 24,000 आज हा 38,000 रुपीज आज सो हे एवरेज गेल्यार तुगेले 14-15 जाताय 302 कोटी रुपया विदाउट इंटरेस्ट हा दिस इज ओनली सेस रेव्हेन्यू 15-16 जाताय 326 कोटी रुपया 16-17 जाताय 270 कोटी रुपया 19-20 जाताय 339 मागीर 20-21 जाताय 606 21-22 जाताय 792 हे सगळे केल्यार 4,500 कोटी रुपया 4,500 कोटी रुपया ग्रीन सेसा अंडर एज पर योर वर्किंग डन yours म्हणजे फायनान्स डिपार्टमेंट दिस इज व्हॉट इज प्रोवायडेड देव चार्ज एट 2.5 12% सिंपल इंटरेस्ट सोडून दी वाय जेन्ना तुवें हांव वेदांता म्हाका सांगले स्पीकर सर की हांवें कितले मिलियन मेट्रीक टन हाडले हांवें हाडले धर तूं 4 लाख हांव दाखयता हांवें हाडलो फक्त 1 लाख there is no counter mechanism this is the biggest fraud that is happening in the state of Goa today biggest and everyone is not speaking you are saying you are going to get 500 you are going to get more than 4,500 crores but you have to act when I raised this issue because last time no one acted no one took it seriously this is a serious issue and they have been selectively been given because आज मुख्यमंत्री म्हणता की रिकवर केल्या कितले रिकवर केल्या तुम्ही 137 crores correct 137 crores the department has recovered out of which 94 crores comes from petroleum products not from coal that means 43 crores is your recovery from coal where is 43 and where is 4,000 जे पट रिकवर केला चार्टान 94 crores is from petroleum products, Indian oil, all these. So why have you left this? When will you recover this? Because I can, let us sit together. I will show you the figures. This is a loss to the state exchequer. आज वास्कोकारांनी गोंयकारांनी कोळसो खावप काळे सारे कोळसो खावप आणि why are you leaving them? Adani, JSW, Vedanta, such big sharks. हे मनोहर पर्रीकरान कित्याक गायिल्ले कित्याक आमचे गोंयांत लोकांक त्रास जाता म्हणून सो when will you recover this will you look into it last time you told me त्यानंतर कांयच जालें ना you didn't you said you would write to it but the figures of recovery speaker is still the same आज म्हाका दिसता हेजेर तुवें म्हाका उत्तर दिचें लक्ष घालतलो मो हे आख्खे चार्ट केला मातशें तूं हेजेर लक्ष घाल सारको हेजेर हे 4,000 मेळा तुका इतले कोटी मेळटले घालपाक 4,000 कोटी म्हळ्यार कितले जाले हे तुवें चिंतचे स्पीकर सर टू वाइंड अप एज आय लुक इनटू द अफेअर्स ऑफ द न्यू रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट I demand that you set a legally blinding renewable energy target and a target with at least 25% of Goa's total electricity from clean energy by 2030. Number 2, Speaker sir, I demand a state renewable energy mission into quarterly milestones, district-wise targets, तशेंच एक real-time dashboard. This is what is lacking in the department. तिसरे, Speaker sir, you need to look into floating solar power plant. आमचे कडेन जे reservoir आहे, सेलावली, मंजुने, हे तुवें use करपाक जाय. Whether the department has any, I demand that you launch a biogas generation scheme. And into you link this to cattle farms, to markets, to municipal wet waste streams. Speaker sir, खूप गरजेचे solar powered EV charging stations. ये solar power EV charging stations introduce करपाक जाय, battery swapping hubs statewide हे आसपाक जाय. Speaker sir, community solar parks जे बाब दिगंबरान सांगला तेच भाशेन this needs to have, you need to have this as a cooperative model and land leasing. तिसरे Speaker sir, जे आमचे भुरगे आहे तांकां बारीकशे training with certification program, certification in green energy installation, repair, in entrepreneurship. Speaker sir, एक green energy zone गोंयांत जावपाची खूप गरज आसा with regards to tourism,
इंडस्ट्री आणि स्मार्ट विलेजेस. एक एन्युअल गोवा ग्रीन एनर्जी अवॉर्ड we need to incentivize whoever is using this green energy. You need to go in schools, panchayat, buildings. Tanga tuye maga dista. You have to acknowledge what they are doing. At the end, because as I conclude, I sangpak sotta that the future will not wait for us. Anik the global energy transition today all across the world, all across the states is underway. Anik Goa must not remain hesitant or an underperforming player. The state today has the resources, it has the intellect, it has the urgency to lead, but it is only if this department rises to its above inertia. Thank you, Speaker. Honorable Minister. स्वाती महाशय, आज जे डिमांड आसा 76 and 78 ताका आन्सर दिवपाक आनी सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनां ओपोज करपाक हांव उबो आसा. सगळ्यांत पयलीं जो डिमांड इलेक्ट्रिसिटीचो आसा तो हांव मागीर घेता, पूण ताजे पयलीं जे काम करतना इलेक्ट्रीक करंट येवन आमचे जे स्टाफ गेले तांकां श्रद्धांजली ओतता आसतना तांकां कुटुंबाक हें दुख्ख पावोवपाचें आनी दुख्ख सांबाळपाचें हें देवान दिवचें अशें मागता आनी तांच्या दुख्खांत सहभागी जाता. पयलीं जो डिमांड घेता तो डिपार्टमेंट ऑफ न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी, कारण ताणें आतांच उलयलो तो आनी उलयता आसतना खुबश्यो गोश्टी उलयला आनी त्या खातीर हो डिपार्टमेंट आमी टार्गेट दवरला 150 मेगावॅट सादारण 2030. But I am firm that we are completing this 150 megawatt by 2027. I am firm. 100%. येता मदीं मदीं डिस्टर्ब करनाका. स्वाती मातशें सगळ्यांत पयलीं घेता प्रायम मिनिस्टर सूर्यघर मुफ्ती बिजली योजना. ही जी रिवाइज्ड स्कीम for promotion of grid connected solar rooftop system with net, group net and virtual net metering 2023-26 for providing enhanced subsidy to the residential consumers. And this subsidy for residential consumers is 50% for the first 10 kWp and 10% behind 10 kW and 30 kW up to 30 kW. The subsidy for commercial, industrial and other establishments is 20% up to 90 kW of sanction load. The subsidy is over and above the central financial assistance provided by the Government of India to the eligible consumers. As a result of this subsidy scheme, over 1,355 numbers households have taken benefits of the same, with a total approximate installed capacity of 49.922 megawatt. तुमकां 23 कोणी तरी 23 मेगावॅट म्हटलं. 23 मेगावॅट खंयचे फिगर तुमकां मेळ्ळे आय डोंट नो. ना तुवें म्हणना तें, some people have said. The subsidy disbursed till date is 15.07 crores. Then solar energy generation in the state. Total number of solar connection in the state of Goa as on 30/6/2025 is 2,157 and total solar capacity installed 76.99 megawatt. आणि आमचे टार्गेट कितले आसा बाय 2030 150 आणि हांव तुका सांगता वी आर डुईंग अँड कंप्लिटींग द टार्गेट बाय 2027.
Total solar generation in the state is 72.5 million units for 2024-25 and 22.81 million units for 25 till date 36/2025. Total solar surplus settlement amount paid to solar consumers for 2022-23 is rupees 43.84 lakhs for 432 beneficiaries and 2023-24 57.34 lakhs and 578 beneficiaries. फक्त 24-25चे बेनिफिशरीज उरल्या कोणी म्हटलं 3 वर्सां आम्ही पेमेंट करना म्हणून वी हॅव नॉट डन ओनली फॉर 1 year पेमेंट. PM Suryaghar Mufti Bijli Yojana announced by Honorable Prime Minister of India. The program with an outlay of almost say about 75,021 crores aims to light up 1 crore households by providing up to 300 units of electricity through rooftop solar every month. Under this scheme, the 3 kW with a ceiling of rupees 78,000, which is 3 kW जो kilowatt load असा तो 78,000 पर्यंत सबसिडी ताका मेळटा. The national portal is integrated with Goa Solar Portal for easy and speeding up of the processing of application and release of subsidy. The PM Suryaghar mobile app is also available to facilitate consumers. त्याशिवाय state government has already implemented an automatic technical feasibility study waiver in respect of rooftop solar PV application up to 10 kW capacity. State government has also allowed for providing single-phase inverter instead of 3-phase inverter for installation with inverter capacity of 5 kW or below in case of 3-phase prosumers for grid-connected rooftop solar PV system. The state government is also in the process of according automatic load enhancement up to 10 kW for RTS installation. आज बसून सो ह्यातूंत आमी प्रोग्रेस केला. टोटल एप्लिकेशन युरिबाब तुवें सांगिल्ली 5,000 एप्लिकेशन आयले म्हणून. फिजिबिलिटी अप्रूव्ड इज 5,048. टोटल नंबर installed not 5%. It is more than 10%. 739 we have installed with a total capacity 6.47 megawatt. कमी करूं ना ते. आणि स्टेट सबसिडी रिलीज जी केल्या आमी तातूंत 8.45 crores. सेंट्रल सबसिडी रिलीज इज 5.32 lakhs. PM Kusum scheme component 8. Component A, B and C अशे 3 component आसा. B is for pump. A, the scheme is setting up of decentralized ground-mounted grid-connected solar power plant for individual plant size of 500 kW to 2 megawatt. The target for Goa is 50 megawatt. The 30 numbers of farmers applied for the scheme in Goa for an estimated capacity of 40.67 megawatt per petition for determination of levelized tariff for purchase of power under the PM Kusum scheme. Component A was filed with Honorable JERC. The Honorable JERC approved the tariff of ₹4.08 per unit while order dated 23/8/2003. Meetings were held with the farmer to discuss the technical and financial issues related to setting up of solar plant. The power purchase rate has been communicated to all applicants. The power purchase agreement PPA for 4 megawatt is signed and installation work is in progress. So we have already started Kusum A component A. Component B target installation was 900 of solar powered agriculture pump set up to 7.5 capacity for state of Goa till March 2000. तुका एक गजाल सांगा तुमच्या हेचेर उलयलो किंवा इतर Goa is the only state where we supply this
100% सबसिडी कोणी करू ना, फक्त गोवा गव्हर्मेंटान दिल्या. आणि तूं जे म्हणटा पळय अजून बसून कांयच करू ना, म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता. आमकां दुसरें जे सँक्शन मेळ्ळें तें मातशें लेट मेळ्ळें आमकां, पूण जे पयलें सँक्शन मेळिल्लें ताजे भायर वचून आमी काम केलां. आनी ताजे भायर वचून काम करून आमी जवळ जवळ 154 नंबर ऑफ पंप्स आर इन्स्टॉल अंडर दीस स्कीम. कमी करू ना. 500 एप्लिकेशन आयल्या, पूण ते सँक्शन आमकां MNR कडच्यान आयलां तें लेट आयलें. आनी त्या खातीर आतां जे टेंडर काडला आमी 700 पंपाचे, 200 पंपां आमी पयलींच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या. आनी 700 पंपाचें आतां आमचें टेंडर आसा. काल काय आज आशिल्लें, आय डोंट नो हू वेर द लोएस्ट. आनी तें टेंडर कितें जालें तेंय म्हाका खबर ना. कंपोनंट C जो आसा तो MNRE has approved solarization of feeders for the state of Goa in lieu of individual solarization of 11,000 number of agriculture pumps. आमकां 11,000 पंप जाय की ना हें आमी अजून पसून पळोवना. CESL installed a commission of 1 megawatt ground mounted solar plant as substation of Kukari. तुज्या भागांत केला आमी. तुका खबर आसा जाल्यार हांव नको. इनॉग्रेशनूय करूना. कळ्ळें. 25 जानेवारी 2021 CESL also set up ground mounted solar plant of 0.7 megawatt capacity at Waipai substation. बाब निलेश काबरान आसतना जाला. मेसेज ना काम हांवें कंप्लीट केलां, काम तो आसतना चालू जालें. CESL failed to install the additional solar plant. The MOU was terminated with the approval of the government. जो वाळपयचो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो तांचे कडेन जायना जालो, तो आमी टर्मिनेट केलो. Now, as per the energy consumption data of agriculture pumps available with EDG, a cumulative capacity of 13.6 megawatt is required to be installed to offset the unit consumed by 11,000 pumps. 11,000 pump जेन्ना बसयतले पळय तेन्ना आमकां 13.6 megawatt जाय. आमकां ताची गरज आसा तेन्ना ती स्टडी आमची चल्ल्या. करंटली GEDA NRE has prepared a scheme for installation of remaining capacity of substation of electricity department for which government sanction is approved and a DPR has been prepared. GEDA is in the process of getting approval from the government for floating the tender, which is expected to be floated by end of October 2025. List of rooftop solar PV plants installed on government and government aided buildings. एक कोणी तरी हांगा म्हाका उलयला आनी तुजें कटमोशनातूय आसा. GEDA has installed rooftop solar power system on 54 numbers of government building, educational institution, panchayat, municipal building, etc. with a total capacity of 2.56 megawatt. GEDA has also signed an MOU with Mr. Mahatma Phule Renewable Energy and Infrastructure Technology on 8/2/24 for the implementation of 30 megawatt rooftop PV project through RESCO mode on 383 numbers of identified government buildings, government aided institutional building, autonomous corporation building in the state. After the finalization of feed-in tariff, Electricity Department has signed a power purchase agreement with Mahapreet for the purchase of solar power for the period of 25 years. 40 TPD biomass briquetting plant, 40 TPD biomass briquetting manufacturing facility is established at Saligaon, Baldet, Goa on design, build, operate, finance and transfer basis. Plant operation has started in the month of June. त्यानंतर सोलर वॉटर हिटिंग सिस्टीम ही आमची सिस्टीम चालू आसा. मागीर कन्सेंट्रीक सोलर थर्मल टेक्नॉलॉजी through Honorable Prime Minister's Clean Cooking Movement, GEDA is installed CST at 2 places, Goa Medical College, Bambolim and Tapovmi, Pune. It is an innovative solar boiler for community cooking and process heating application. Scheme for promotion of 1 to 10 cubic meter biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. The state provides subsidies for installation of biogas plant under the scheme biogas plant based on kitchen organic waste. The agency is fully committed to encourage setting up of a
gas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. GEDA's total biogas plant installed capacity is 60 cubic meter, resulting in carbon emission reduction of 1,459.5 tons per year. The total number of beneficiaries under the schemes are 35 numbers. Almost say about 4,14,000 amount of subsidy is already dispersed. EV charging infrastructure in the state of Goa. आजपासून ही जी चार्जिंग स्टेशन्स आसा ती जवळजवळ 49 चार्जिंग स्टेशन्स आमी चालू केल्या आणि ती चार्जिंग स्टेशन इन प्रायव्हेट लोकेशनूय आसा. सगळे जर वाचलो जाल्यार आनी 5 मिनटां वतली त्या खातीर हांव ती चड घेवन बसना कारण प्रत्येक नाव जे आसा तें हांगा आसा तुका जाय जाल्यार हांव दिता हें सेसाचेर येता चार्जिंग स्टेशन एट प्रायव्हेट लोकेशन इन द अवेरनेस आनी आउटरीच एक्टिविटीज तूं म्हणटालो अवेरनेस प्रोग्राम करूना म्हणून अवेरनेस आमी करीत आसा. एज ऑन टुडे कितलेशेच अवेरनेस प्रत्येक कडेन घेतले आनी आतां 19 तारखेक हांव सावथ गोवा एज पर द CM's एडवायस सावथ गोवा आमी अवेरनेस प्रोग्राम करता. सगळे सरपंच पंच म्युनिसिपालिटी तुमकां सगळे आपोवपाक त्या दिसा आमी तयारी केल्या. इफ ही एप्रूव्ह द हे सबंद सावथ गोवचे जे सालसेत तालुक्यांतले जे सरपंच पंच आमदार तांकां आमी थंय आपयतले आनी ते बहुतेक मडगांव जातले आनी ते 19 तारीख म्हज्या हांवें 19 तारीख फिक्स केल्या. ओन्ली CM हॅज टू एप्रूव्ह द डेट. CMन एप्रूव्ह केल्यार तुमी सालसेतांतले जितले आमदार आसा तांणी ते लक्षांत घेवचें. GEDA is in process of signing MOU with Swaniti Initiative Social Enterprises that provides development solution to improve the delivery of public service for climate scheme and ensure inclusion of policy making for the most marginalized section of the society. It leverages research, data and experience in the public service delivery to create an impact on the lives of the beneficiaries. SI support clean energy and renewable work. Our focus is on promoting a sustainable economy by identifying crucial sectors and industries while promoting adoption of renewable technologies. Swaniti Initiative will extend support to the GEDA as a technical partner, non-financially, in the areas of technical consultant to support overall rooftop solarization and other solar-related work in devising a gap assessment study to identify consumer-based challenges towards the uptake of PM Surya Ghar and PM Kusum, conduct a situation assessment through an on-field survey and support in analyzing and streamlining data received from the concerned stakeholders, and devise a comprehensive implementation work focusing community awareness to increase enrollment for the scheme mentioned. GEDA is also in process of integrating with National Institute of Entrepreneurship and Small Business Development for implementing entrepreneurship development program in the state of Goa. The project aims to create, foster and promote the spirit of solar entrepreneurship among the target group through capacity building, mentoring and hand-holding support. PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana is a significant initiative by the Government of India aimed at promoting solar energy adoption at a household level. The scheme's primary focus is to encourage the installation of rooftop solar photovoltaic system which can significantly reduce electric bill for consumers and contribute to a greener, more sustainable energy mix for the country. This initiative will endeavor to create new avenues of employment for unemployed youth, females, Buddha, and existing entrepreneurs in the field of solar entrepreneurship and help them enhance their livelihood. याच्याशिवाय विशेष कार्यक्रम जे आम्ही घेवपाचे ठरला अवेरनेस प्रोग्राम ते एवरी तालुका भायर वी विल हॅव अ अवेरनेस प्रोग्राम अलॉंग विथ ऑल अदर MLAs म्हणजे आमचे MLAs आसा जिल्हा आसा सरपंच पंच आणि ते म्युनिसिपालिटीतले इतर नगरसेवक हांकांय आमी घेवन हें काम करता. एज फार एज युअर
तुवें जो ग्रीन सेस विशीं हेचेर उलयला ताचे विशीं उलयता हो इश्यू इज हँडल्ड बाय फायनान्स डिपार्टमेंट. एवरीथींग इज वीथ फायनान्स डिपार्टमेंट. तूं जो आतां जो डिमांड तुवें हांगा मांडलो अलॉंग वीथ जें तुवें हाडलां तें टेबल कर. I will definitely discuss with this with finance minister आणि जर 4,500 कोटी जर गोवा सरकाराक त्या बाद हातूंत मेळटा आसत जाल्यार म्हाका तातूंत आनंदच आसतलो. आणि simple formula, only that I didn't disturb you, Tejas. Anta, you have collected only 40 crores today, as of today, from coal firms. 40 crores. Of the balance that has been paid by petroleum, Indian Oil and them. 40 crores, एक वर्सा 1 million metric ton coal गोंयांत येता. तेजेर 0.5% कितली कोटी जाताय? आणि तुवें ते नोटीस पडटाले. See, it is a complete chaos. Purposely you all are not taking. It comes under you. Finance department is secondary. Yours, it comes under you. It is your duty to collect it. I assure in the house. ताणी तें जें टेबल हाडला ताणी तें प्लेस करचें. जें कितें म्हजे कडच्यान ह्या हेतूंत करपाक जाय तें जातलें. ना तूं म्हाका एक सादे प्रश्न सांग म्हाका. येदो व्हडलो अमावंट जर गोवा गव्हर्नमेंटाक मेळटा आसत सादो प्रश्न एकूच. You have totally that you have recovered is 137 crores towards green cess, out of which 94 crores are from petroleum products and 43 crores is from coal companies. So from 2013 to 2025, on an average 1 million metric ton into, on an average if you take the cost, is about 18,000 rupees of average cost of coal. 10,000, 16,000. I can understand what you say. Last time also you told me you will look into it. I personally. Actually, तुझे एकूच आहे. तुझे मॅथ्सूय कळना म्हाका, अरिथमॅटिकूय कळना. तुवें कितें हाडलां तें यू टेबल. Last time we had a meeting along with CM, along with these all MPT officers, then customs, everybody was present there. Everybody was present with the chief minister's cabinet. How much you collected? Only 40 crores? Last time, आम्ही सगळे. It is not the duty of MPT. MPT, it is not, the duty is, No, you didn't understand. Figures are on the website. Along with finance people, आमचे, along with finance secretary, सगळे थंय present आशिल्ले. आणि त्या दिसा आमचे discussion जालें. It is, I agree to an extent that it is not only yours, finance also comes into play. But the question is that 40 crores is what you all get? For 13 years you all are collecting only 40 crores? Is at, and these are simple interest. Speaker sir, when I was transport minister, that is separate. I know. That is not काही कळून येयलें तुका 38 millions आमकां कॅप आशिल्ले. ह्या मायनिंग जे आशिल्ले तांणी 62 millions केले. आणि आमकां स्पीकर सर तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आला तेन्ना हा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आम्ही रिकवर केले. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर you see this is a serious thing. You have to ask for an inquiry whether finance department is sitting or whoever. You just place that on the table of the house. Whatever. साधे मरे MPT चे टर्नओव्हर झाला. You table it on the house. I will make an inquiry. ये टेबल ऑफ द हाऊस घाता. इथे 5 कोटी रुपया तुवें वेदांता धाडल्या 1 वर्साची. 1 वर्साची. हे भाशेन every year घे. That also you place on the table of the house. So I will start inquiry. That also what you have brought. जुगलेकर बाबा को भी सारखे उदय हो तो भट हा ते खबर हा ते. किती हा भट असो नाजाल्यार आनी कोणी असो तो म्हाका लागला. हांव इतलें फायनान्साचो. तुम्ही आता पळय एक मिस्टेक तुजी सांगता हांव तुजी मिस्टेक सांगता. हांव काडचो नाशिल्लो. आतां तूं तशें उलयता म्हणून तुम्ही कितें सांगलें म्हाका एडिंग वोल्टेजीस ज्यो आमच्यो लायनी आयल्या त्या सगळे वोल्टेज आता 2000 मेगावॅट आम्ही करंट ह्या हाडू शकता म्हणटा तूं. कितें हाडू शकता? उदळ. ना हे सेसा जालें खबर. सेसाक आनी तेजे कितें गेलें? अरे तुका ते प्लेस कर म्हणून सांगलें म्हाका दिला. तुवें एकूच केलां वेदांताचें दुसरें प्लेस कर मरे तें. कितें हाडलें तें सारकें जावं न्ही मरे तरी. अरे
सगळे हांडी ओपो तू ती पळय रे. हे कर मागीर आपण आपण हांव तो कशी तू दवर तरी तू उलयला हांगा मरे दी मरे बिकॉज सर क्लियर कट फिगर आसा फिगर तुका वर्सां जाय 0.9 million in 14-15, 1.2 million in 15-16, 1.27 million in 17. हे फिगर्स क्लियर कट कळटा मागीर ते फिगराचे तू कॅल्क्युलेशन मास्टर मरे ती मास्टर इझी तुवें काडूं जाय ती भाशा म्हाका दिसता ही कोर्ट केस आशिल्ल्या कारणान सुप्रीम कोर्टान डेफिनेटली सुप्रीम कोर्टान सांगला तांकां 50% बोरमो डेफिनेटली आणि हायकोर्ट युरी आलेमानान जे प्लेस केला त्याच्या विशीं चौकशी ही जातली त्या कोर्ट ती चौकशी कोर्ट. टेबल ऑन द हाऊस आता तुम्ही जी कट मोशन मारल्या आय हॅव कवर्ड ऑल मोस्ट ऑफ द कट मोशन खंयचीच त्या म्हज्या हातून रिन्युएबल एनर्जी फक्त एकूच ती जी योजना काडिल्ली ती 400 युनिट्सां आशिल्ली आनी प्रायम मिनिस्टर्सची योजना ही 3 युनिट्सां आशिल्ली आनी त्या खातीर ती डबल हें जाता म्हणून ती बाजूक दवरल्या सवादी मातशें एकूच हांगा जी टोटल सबसिडी रिलीज फॉर इलेक्ट्रीक व्हेकल्स ही 2 व्हिलरां 3,44,10,000 त्यानंतर 3 व्हिलरां 1,56,00,000 आणि 4 व्हिलरां 5,86,00,000 रुपया आम्ही रिलीज केला कोणी तरी हो प्रश्न काढला सो होताला आणि ही जी स्कीम आसा 5,86,00,000 500 ना कशें जाता ते तुवें 4 व्हिलराक चड पयशे दिले आयकाय पेंडींग एप्लिकेशनाक 2 व्हिलराची चड आहा आयकय ना एप्लिकेशन अप्रूव्ड फॉर 2 व्हिलर इज 2,294 हय रे आनी पेंडींग आहा 4,600 पेंडींग आसा ताचे फेल्युअर काही गोष्टी त्यांनी दिवपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो दिवना म्हणून उरल्या ना रे अशी इतली हजारांनी कशी उरतली 31 डिसेंबर 2024 ही स्कीम स्टॉप जाल्या त्याच्या नंतर आयिल्ली what I was trying to point out is that the common man rides a scooter the rich man drives a car the rich man has been given attention by you not the common man जी एप्लिकेशन उरल्या ती एप्लिकेशन फुडें व्हरपाचें काम आमचें आसा आमी तें करता आनी तांचो पेमेंटूय जाता तितले बेगीन आमी करतले सो ती मातशें दुसरी गोश्ट हातून सांगल्या ती म्हणजे आनी एक इश्यू तांणी काडिल्लो failure of the government to make use of central government funds and scheme renewable energy leading to underutilization of available resource. The central finance assistance was available for rooftop solar program, information and public awareness program and PM Kusum. The CFA under solar rooftop and PM Suryaghar is directly deposited to the beneficiary account by MNRE. So, Government of India, the total amount of CFA received and utilized is as follows. PM Kusum 43 lakhs released on 9/6/2025. CFA utilized under utilization, information and public awareness is 33.75 lakhs, 26.57 lakhs utilized. Failure to commission waste to energy and large-scale biogas plants in key sector. Goa Waste Management Corporation has already entered the task of setting up of waste to energy plant with solid waste as a feed. GWMC has prepared assessment report and detailed project report at Bangini and Venla. GADA has facilitated in obtaining the subsidy of 3 crores for the waste to energy plant at Saligaon. The process of obtaining the subsidy at Kakoda plant is also in progress. Failure to fill
की सँक्शन पोस्ट इन द गव्हर्मेंट हें बरोबर आसा. गव्हर्मेंटाचे जे आमचे डायरेक्टर ऑफ एनआरई आसा ते नवे डिपार्टमेंट आसा आनी त्या नव्या डिपार्टमेंटाचे पोस्ट आमी आतां सँक्शनाक घातल्या. फेल्युअर ऑफ द गव्हर्मेंट टू एस्टाब्लीश अ सिंगल window system to facilitate easy approvals and cleanness for individuals. GADA has rolled out Goa Solar Portal, which has integrated with PM Surya Ghar portal of Ministry of New and Renewable Energy, Government of India, which will facilitate the approvals and has succeeded in streaming approval permission. हे सगळे गोष्टी तुमच्या मुखार आयल्या. म्हाका दिसता एनआरईचे gross value of weight, I can't answer that. 24,500 crore. Green set demand जो केला ते 509 कोटी. Green set paid received 325. Green set receivable is 184.9. Green set receivable is not 4,500 as told by LOP. हे म्हाका आन्सर आहे आता. पूण तरी आसतना तूं जें कितें सांगता ताचे इन्क्वायरी हांव करतां. स्पीकर सर, म्हाका दिसता विथ दीस न्यू रिन्युएबल एनर्जीचे डिमांडाक तांणी सपोर्ट करचें. मेजर जो डिमांड आसा तो गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आणि आमच्या विजन डॉक्युमेंटान आमी सांगला दोन गोष्टी. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज शॉर्ट टर्म, मिड टर्म आणि लॉंग टर्म. आणि त्या दृश्टींतल्यान सगळो डिपार्टमेंट काम करता. वेरियस इनिशिएटिव्स इम्प्लिमेंटेड बाय द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट has resulted in one very important. आज पर्यंत आमची जी कॅटेगरी आशिल्ली ती B+1 आशिल्ली आणि ही B+ कॅटेगरी आमी A कॅटेगरीन गेल्या. आतां आमकां एकूच कॅटेगरी उरल्या A+. आणि वी आर ओनली 7 स्टेट म्हणजे दिसता A कॅटेगरीन आयल्या ते. तर 13 annual integrated rating banking by Ministry of Power, Government of India. In this rating, the utilities are ranked based on parameters such as AT&C losses, ACS, ARR gap, billing and collection efficiency, tariff cycle, regulatory asset, etc. Though Goa has also been awarded second prize at the State Energy Efficiency Performance Award 3 sector by Bureau of Energy Efficiency, Ministry of Power, Government of India. The award is in recognition to the state's commitment in the field of energy efficiency and conservation. The aggregate technical and commercial AT&C loss has reduced substantially over the last few years from 10.06 to 9.32 in 2023-24. The reduction in AT&C losses indicate that the department has achieved higher billing and collection efficiency and lower technical losses. The gap between average cost of supply and average revenue realized has reduced from 0.89 to 0.51, is expected to reduce further, indicating reduction in budgetary support provided by the government to the department. Average daily hours supply in urban and rural areas has also improved. Rural area, जवळजवळ 23.72 hours in 21-22 आशिल्लो, तो 23.90 hours in 23-24 जालो. Average hours of supply जो अर्बन आशिल्लो तो 23.8 hours जालो आशिल्लो, तो 23.92 hours in 2023-24 जालो. That is an improvement. So तू जे म्हणटा पळय AT&T losses, Goa is the only state where it has come in a single digit. कोण ना आनी कार्ड आनी पळय. The pending areas related to government and private consumers have also reduced to 24-25 to only 112.8 crores and rupees 44 crores respectively for active consumers.
The department has been able to reduce power purchase cost 2024-25 in comparison with 2023-24. Even though the power purchase units have increased by approximately 4%, 23-24 आणि 24-25 compare केल्या, power purchase cost is almost about 23-24 and आमकां कितलो आशिल्लो 2516 कोटी. तो अंदू 2024-25 2496 कोटी जालो. म्हणजे इट इज रिड्यूस. पावर चड जाली पण कॉस्ट इज रिड्यूस. डेट तुवें जो पॉयंट मारिल्लो पळय, आमी वयली पावर घेता हें करता, तशें कांय ना. The department has been successfully in maintaining low intrastate transmission and distribution TD losses over the year. The losses for the year was 7.67 as against the approved losses of 7.95. The losses for 23-24 was 8.18%. Increase in peak demand. Also increase in peak demand आशिल्लो तो सुद्धा आमी मेंटेन करून आमचो 2022 815 आशिल्लो तो 2024-25 an increase of 12.1%. The average increase of load is about 6% per year. तुका तो 11% खंय मेळ्ळो पण I will check that because two answer in one is not allowed. जर ते कितें तूं एकातले प्रिंटींग मिस्टेकूय जावं शकता ती, कारण ही सुद्दां पळय 6 point हें दिला 6%. It is 6% per year. So during 11, you only said that it is 11%. हय म्हणजे हे सारको आसा न्ही, 7% दिलो तो सारको आसा. 11% तुवें कितें वाचलां आय डोंट नो. आमी काय पळोवना 11%. I kept money. Department has been successful in meeting with the increasing demand of the state by introducing a new power infrastructure and also upgrading the existing infrastructure within the state. The peak demand कसो आशिल्लो आमचो 21-22 704 मेगावॅट आशिल्लो, 22-23 726 जालो, 23-24 781 जालो आणि 24-25 815 जालो. हांव एनर्जी डिमांड्सान उलयना तें in meeting short-term goal of the department has undertaken several projects across the Goa. आता हे करता आसतना आमी overhead system underground केली. Almost conversion about 45.8% of its overhead network to underground cabling. Overhead network जे आशिल्लें 33 kV आणि 11 kV 3736 kilometer. Underground केलें आमी 3686. ABC जे तुम्ही म्हणटा 617 kilometer. Total is 8039 kilometer. Under revamped distribution sector scheme, the Ministry of Power, Government of India works related to loss reduction work were carried out under 10 packages across various locations in Goa at a cost of about 292 crores. Work related to 9 of 10 packages have been completed well before the time set by the scheme. सगळे RDSS स्कीमची जी कामां आमकां 292 कोटीची आशिल्ली तितले आमी कंप्लीट केले आणि 11 kV LT network underground cabling installation of new 11 kV RMUs etc. The new state of art 2x20 MVA 33 kV substation at Tuye is commissioned to cater the industrial load of Tuye Industrial Estate and surrounding area in well advance. The electricity department has also carried major works for strengthening of transmission network in Goa. The work includes 220 kV double circuit from 400 to 220 kV Dharmandara substation to 220 kV Shalde substation has been successfully charged along with commission of the 220 kV new Bay at Shalde substation. The 220 kV received from Western Grid at 440 by 220 kV Kolwari substation can now be routed to Shalde substation, thereby enhancing its power availability and reliability. A new 63 MVA 220 33 kV power transformer along with fully digital outdoor 220 GIS and 33 kV AIS switchgear has been commissioned at the
Thivim substation at the projected cost of 66 crores. Work for upgradation of new 220, 110, 33 kV, 63 MVA transformer at Ponda substation, total cost of project is 57 has been commissioned. Oh, पयर केला आमी कमिशन. आमी त्याचे इनॉग्रेशन सुद्धा करू ना कित्याक लोकां खातीर आमी तो केलो. फोंडेचो आमचो वॉटर मिनिस्टर सदांच सांगतालो तो कंप्लीट कर आनी कमिशन कर म्हणून. आनी त्या प्रमाणे तो सुद्धा कमिशन केलो. आनी आमकां जाय सुदारणा. Work is also in progress for replacement of age-old 30 MVA, 130, 10, 33 kV power transformer at Ponda substation with new 40 MVA transformer at a project cost of ₹14 crores. The upgradation the upgradation of 220 kV PXL line from 220 kV Ponda substation to 220 kV Shelde substation at a cost of about ₹46 crores is completed, and this will improve flow of power between two main receiving substations in Goa, that is Ponda substation connected to western grid at Shelde substation connected to southern grid. Naturally, South Goaचो जो power improvement असो पळय तो हे कंप्लीट जाले बरोबर तुमचो जातलो. The work of 363 MVA to 33 kV state-of-art GIS substation at Saligaon, along with 220 kV double circuit line from Saligaon is in progress and is expected to complete by the year end. The cost of ₹370 crores, जे आमच्या Saligaon MLA आता उरयता आसतना सांगिल्लें. In line with the medium and long-term goals of the electricity department to achieve digitization and automation, the department has initiated the following steps. The work order has been placed for replacement of 7.5 lakhs prepaid smart meters across the state of Goa to include consumer meters, substation meters, and distribution transformers. The meters will be replaced in phases starting from government installation, substation, distribution transformer, industrial consumers, followed by commercial domestic consumers. The consumers will have convenience of knowing its real-time consumption through app that will also provide other information such as energy consumed day-wise, weekly, monthly payment option, etc. The new 220 substation at Saligaon is a state-of-art GIS substation to include SCADA to remote monitoring and control of substation. Substation automation system has been introduced in the upgrade 220 kV substation at Ponda and 110 kV substation upgrade at Verna and Thivim. Digitization in substation has been introduced in Ponda, making it in the first digital substation in Goa. Speaker sir, Sudhim, just a minute. Speaker sir, under Rule 16 clause 1, I move a motion to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Electricity Department is working on implementation of battery energy storage system project that will assist the state in demand side management by storing low cost power during a daytime and using it during the peak hour. The Electricity Department also plans to implement SCADA across the state of Goa with control room in Altino Pandi under phase 2 of RDF scheme. The department also placed order for implementation of ERP for the department under RDSS. The implementation will commence by September 2025. The current version of SAP, that is ECC, will be upgraded to rise with SAP S/4HANA, wherein all the users will be able to work with easy. SAP S/4HANA offers significant advancement over the older SAP ECC, including faster data processing through the in-memory SAP HANA database, simplified data model, enhanced user experience with SAP Fiori, and improved analytical and predictive tools. In a consumer-centric approach, the Electricity Department has been committed for transforming people's issues to solutions. Department has initiated a number of steps under easy of doing business and otherwise to develop a consumer-friendly approach. This includes
online application service for ST new connection has been introduced at the department website and on the Goa online portal of Government of Goa. The number of mandatory documents required for availing new connection has been reduced to 2. Electricity Department has aligned timeless for release of new connection to urban and rural consumers as per the guidelines issued by MOP. The monthly bills issued to the consumers are simplified as per the direction of MOP. The translation in the local language is available in the website. Electricity Department has implemented grievances redressal portal on the website in order to enable the consumer to lodge their grievances related to new connection, payment method, theft of power, power interruption, etc. Operation and maintenance, including troubleshooting activities, are very critical to ensure reliability in supply and enhancing the life of the equipment. Besides carrying out routine maintenance activities, department has initiated additional steps for ease of maintenance to ensure quick detection of fault and faster restoration of the supply. Electricity Department has procured single-phase fully automatic van-mounted underground cable fault locator along with 10 delta and partial discharge for location fault on low, medium, high voltage power up to 33 kV cable network and also checking the healthiness of the laid underground cable. The van-mounted cable fault locator will assist in faster detection of underground cable fault, resulting in faster restoration of power supply to the consumer. Locator has determined over 380 cable faults in last 1 year. Department plans to purchase another cable fault locating van in the following year. The Electricity Department has hired 12 numbers of crane-mounted trucks of 15.7 tons capacity and 38 numbers of sky lifter with insulated bucket of capacity 250 kgs. One crane-mounted truck will be provided for each division for repair and maintenance work, whereas one number sky lifter will be provided for each subdivision for replacement of street light. 108 numbers of vehicles for restoring of faults and another 213 numbers of vehicles are provided to the staff for carrying out various other activities related to O&M and project. The electricity, पयलीं तुम्ही सायकलीन भोंवता म्हणटाले ते आतां सायकलीनाचे त्या खातीर तांकां गाडयोच दिल्या चडशे लोकांक गाडयो दिल्या लायनमॅनाक तांकां हें दिल्या. The Electricity Department carries out the maintenance of the street lights and also install new street lights in the state of Goa. Presently, there are about 2,70,178 numbers of LED fixtures of various rating and 6,800 numbers of CCMS panels, which are maintained by the department. The total number of fixtures installed by 24-25 is 15,205 numbers at new location. ह्या खातीर आमचो सेंट्रलाइज स्ट्रीट लायट सेल आमी चालू केला अंडर द ट्रेनिंग ऑफ द स्टाफ. The public street lights that are handed over to the electricity department by other government department corporation as per guidelines laid down in the street light policy are also maintained by this department. Department levies duty to its consumers for the maintenance of the street light under the Goa Public Lighting Duty Act 2021. The total amount collected from the consumers under the Act is rupees 32.4 crores during the last year. The Electricity Department have been issuing notice in the local newspaper for relocation of meters for easy of access. As per Regulation 5.125 of Joint Electricity Regulatory Commission, Supply Code 2018, it is essential that the electricity meter located at the consumer premises is easily accessible to the meter reader for recording the energy meter reading. The consumers are given sufficient time till 28 November 2025 for shifting of the meters, and they are also reminded through monthly advertisement in the local newspaper. The department cares about its staff and ensures that all is done for their well-being whilst working in the department and otherwise.
The Electricity Department launched the Goa Electricity Department Compensation Scheme for the line staff of Electricity Department, Government of Goa, for payment of compensation to the nominee of the staff for accidental death caused whilst on duty, and also for payment of compensation to the staff suffering grievous injuries due to the accident caused whilst performing their duty. The insured amount is rupees 20 lakhs in case of death or total disablement, and rupees 11.25 lakhs for partial disablement. 15 numbers of employees have lost their lives whilst in service from 2018 till date. Besides providing compensation, the government has provided jobs to 13 employees on compensation ground. The line staff are provided with personal protection equipment and safety kit such as safety shoes, helmets, safety belts whilst working at site, discharge rods, steel rope, FRP ladder, tool kits, etc. Department ensures that all line staff are trained on all safety, including safety practice and utilization of safety gears along with first aid at its training center at Ponda. There is a training center also. After Naka, is the dude. The department has conducted numerous technical safety and behavioral training. The department has conducted numerous technical safety and behavior training for all its staff at the revamped training center of GED and has also nominated its staff for various training sessions held across the country. The training sessions are conducted across the level of staff, both technical and clerical. आजपासून सेफ्टी टोटल ह्या वर्सा 2024-25 सेफ्टीक 1730 भुरग्यांक ट्रेन केले, टेक्निकल 604, सायबर सिक्युरिटी 13, मॅनेजरियल 102 आणि एडमिनिस्ट्रेटिव्ह 200. सो तुमचें कितें उलयता जाल्यार पळया की आमचें ट्रेनींग सेंटर ना, आमी करना. हांव उलोवना कित्याक तुका डिस्टर्ब जातलें म्हणून. वी आर डुईंग दॅट आनी इट इज एट एवरी month we do that. State Design Agency of the Electricity Department is actively involved in ensuring energy conservation and energy efficiency within the state of Goa. State Energy Efficiency Action Plan has been launched for state of Goa, wherein various avenues of energy conservation and energy efficiency identified for all government departments of the state, and action plan identified to achieve it. Revenue and expenditure. Revenue collection for FY 24-25 has increased to 3,521 crores from 3,159 crores during the previous financial year, an increase of 11.5%. How पहिला असतो 11.5% increase of revenue. So, and department has utilized 97.35% of budget allocated to it during 24-25. Videsh forecast आमी budget allocation utilization करना म्हणून. The answer, we have utilized 97.35% capital expenditure. Imagine budget planning. विविध स्कीमी आसा आमच्यो, शेड्यूल कास्ट डेव्हलपमेंट स्कीम, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट थ्रू इलेक्ट्रिसिटी, नॉर्मल डेव्हलपमेंट स्कीम, सिस्टम डेव्हलपमेंट इम्प्रूवमेंट स्कीम, स्ट्रेंथनिंग ऑफ 220 kV transmission network, underground cabling scheme, provision of 14,500 lakhs have been made for work of conversion of existing overhead network ground cabling, Shelday Wade feeder, 11 kV Sange feeder, 30 kV double circuit Shelday Pondemont and single circuit Shelday Savade feeder, 11 kV Kurtorim feeder, 11 kV Mandopa feeder, 11 kV MBS feeder, 11 kV Navilim feeder, 11 kV
केरी feeder, 11 kV city feeder, 11 kV नागझर feeder and 11 kV दारगड feeder 145 कोटी रुपया आम्ही दिले. 30 कोटी रुपया स्काडा आणि ऑटोमेशनाक दिल्या. चालू आसा काम SCADA everywhere we are putting SCADA meters. Sub-transmission and distribution improvement scheme, system strengthening work and revamped distribution sector 97 crores. And provision, sub-transmission distribution improvement scheme 65 crores. Prepaid for smart meter installation project, आम्ही फक्त 15 कोटी RDS स्कीमीतल्यान सध्या मोडटा. Infrastructure for public street lighting 25 koti motta. The electricity ban is deemed transmission and distribution licenses for Goa state of Goa. The major allocation of power is from central sector generating status of NTPC Limited, MPCI. The long-term power purchase agreement have been executed. The present total allocated share with the effect of 1st June 2025. Inclusive of that from unallocated capacities of the central sector generating station is 650 megawatt. JERC has issued a green energy tariff order on 8th July 2024 for the state of ते अंडरग्राउंड केबलिंग आहा थिंगा ते लिस्टा गिरदोली चांद्रा आहा असा दिलं माझं तुका दित आहे मग दिता मागीर ओ तो चीफ आहा थिंगा माचे कोरपालाय बेगीन JERC has issued tariff of 0.89 unit for consumers opting for it. This tariff is an additional charge on the existing electricity tariff for consumer opting for green energy, thereby contributing to an additional revenue for the department. Electricity Department of Goa ED has complied over 100% of the RPO target specified by JERC for FY 24-25 by purchase of physical power and renewable energy certificates. As far as staff is concerned, सगळ्यांनी म्हटलं जो कमी स्टाफ आसा सगळे इंजिनियर्स आमी भरता. इंजिनियर आमचे ऑलरेडी ती नोटीस पब्लीश जाल्या. बाकीचे जो बारीक स्टाफ जाय तो वर्कचार्ज एस्टाब्लिशमेंटांतल्यान भरता. उरलो तो मिटर रिडराचो जो इश्यू आसा जो बाब विरेश बोरकारान काडिल्लो तो इश्यू हो फक्त तुजे पुरतो मर्यादीत ना. हे मिटर रिडर जे घेतल्या पळय तुवें ते 2014 घेवना ते 2012 पयलीं घेतल्या आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमीचेर घेतल्या. तेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम चलता ना 2012 पयलीं घेतल्या. सांगला तुमकां 2012 पयलीं घेतल्या ते म्हजे म्हायती प्रमाणे. एनिवे रेग्युलायज करपाची रेग्युलरायज करपा खातीर सीएमान एक स्कीम केल्या, दुसरी स्कीम करता म्हणून आमकांच कॅबिनेटा एश्युरन्स दिला. आनी दुसरी स्कीम जी येतली ते कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर जे आसा ते सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्सांक तो संबंध गोंयांत दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे जे आसा तातूंत सुद्दां लक्ष घातलां आनी तातूंतल्यान ते जातले अशें ताणें नमूद केलें. त्या शिवाय वर्कचार्ज एस्टाब्लिशमेंटांतल्यान जे कितले आमी तातूंत घेवंक शकता पूण थंय परत एग्जाम दिवची पडटली. एग्जाम दिवन थंय कोण स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान थोडे पोस्ट काडल्या एक्झिस्टिंगाक रेग्युलायज करूं ना. स्टाफ सिलेक्शन ह्याने काडल्या तातूंत ते फिट जातले की ना हें म्हाका खबर ना कारण तांणी थंय एग्जाम दिवपाक जाय. वर्कचार्ज एस्टाब्लिशमेंटान जे कोण फिट जावंक शकता तातूंत आमी घेता आनी अपार्ट फ्रॉम जी स्कीम मुख्यमंत्री काडटलो आतां त्या सेशनाक काडटलो काय ना आतां काडटलो इमिजिएट काडटलो. तशें म्युन्सिपालिटीची केली तशेंच बाकीची केली आमच्या डेली वेजीस आशिल्ले ते तांची केली तशीच ही स्कीम ताणें करता म्हणून सांगल्या. ते एश्युरन्स आमकां ऑलरेडी इन द हावस हांव दिता. ह्या सेशनाक येतली काय डेफिनेटली आतां येतली ती केन्नाय येवंक शकता 2 म्हयन्यांत केन्नाय येवंक शकता. आनी ह्या सेशनाक ती येतली हें सांगूंक शकना कारण ह्या सेशनाक 4च दीस उरल्या. ह्या सेशनात ती येवपाची गरज ना. ते कॅबिनेट डिसिजन आसा. खंयच्याच सेशनात येवपाची गरज ना. कॅबिनेटान ते पास करून ते घेवचें पडटलें आनी ते जर कॅबिनेट एप्रुवल जालें जाल्यार ते एज लिमीट सुद्दां जातलें. त्या बद्दल दुमत ना. आनी डिव्हिजन 10 तो इश्यू काडलेलो पळय TNDA तो मातसो क्लियर करून उडय कित्याक लास्ट टायमूय आमी इश्यू घेतलेलो. डिव्हिजन 10 TNDA तांकां अलावन्स मेळना
जो 2015च्यान पेंडींग उरला 2021 पर्यंत मागीर तुम्ही बंद केलो पळयता सो तो सॉल्व कर मातसो तांचो. माननीय आमदार निलेश काब्रालान म्हजो एक नॉर्मल डिजिटल मिटर कॅन बी कन्वर्टेड म्हाका आन्सर दिवपाकूच जाय. नॉर्मल डिजिटल मिटर कॅन बी कन्वर्टेड इंटू स्मार्ट मिटर बाय इन्स्टॉलेशन ऑफ कम्युनिकेशन मॉड्यूल अशें म्हटलें. दिस इज नॉट करेक्ट एज पर माय इंजिनियर्स. दिस इज अ smart meter has two main features: two-way communication and two is connect disconnect feature. Both the above features are not possible with the digital meter. Even we install a communication model to a digital meter. Besides this, smart meter has many more features such as real-time communication, TOD time of day features, and which are programmable. Additional parameters and theft detection feature which can easily detect a theft is possible in the smart meter. Data analytics is easily possible with smart meter, thereby optimizing the power cost. So, ह्यो गोष्टी प्रीपेड स्मार्ट मिटर आसा त्यो तुका डिजिटल मिटरान ना. दुसरी तुवें एक गजाल सांगली की जे लायनी येता तातूंतल्यान आमी अमके मेगावॅट 2000 मेगावॅट म्हणटात. तुवें ते सगळे जे वोल्टेज आसा ती एड केल्या आनी आमकां दाखयल्या. मेगावॅट न्हय ते. तुवें वोल्टेज जी येता 11 kV 220 kV ते सगळे डबल केले आनी आसा ते सिंगल आसा ते सिंगल केले आनी ते हांगा उलयला. हांव ते तुका डिस्टर्ब करपाक म्हाका नाका आशिल्लें. पूण तूं सद्या तुगेली हांव उलोवना कित्याक तुका म्हणलें वायट दिसतालें. हांव स्पीकर सर मंत्रीन आमकां सांगचें सद्या कितली आहा तुगेली 850. सी आमकां जितली जाय त्याचो हें आमी सादारण ना सद्या कितली आहा ते सांग तूं म्हाका. 850 आमकां इजिली येता. आनी आतां हेज्या टोटल कॅपॅसिटी कितली आहा आमकां इन फ्युचर नाका सद्या हाऊ मच यू कॅन गेट आतां आमी 750 पर्यंत हाडूं शकता. कितले 750 ते 850. ना तेच्या मायज आहा मायज आहा पळय खंयचेय कितले 750 घेवपा जाता आनी तितले आहा तितली आहा आतां मायज हाडूं जाता जर डबल हाडूं जाता. एक लायन तुगे डिफंक्ट आहा चलना ती सिंगल फेज. डिफंक्ट आसा ती पयलीं तुमी दवरिल्ली. तूं आहलो मरे इशी सांगले तुमी दवरली तूं ऑल द पॉइंट्स तांचे जर कितें आनी उरल्या गिरदोली फिडर आणि बाकीच्यांनी जे कितें ST लायन मागल्या अंडरग्राउंड केबलिंग मातशें बेगीन करपाचो मनोदय सभागृहांत व्यक्त करता. प्रत्येक मनशान चीफ मुख्यमंत्र्याचे आनी म्हजें अभिनंदन घ्यावा. हांव उलटा खुशे. Yes. स्पीकर सर एकूच आनी कांय नाका हेर सगळें सारकें एकूच एश्युरन्स जाय की लायट गेली जाल्यार कंज्युमराक तुम हारी कोतले कंपेन्सेट एक दी हेर सगळे तुका जाय ते हॉर्न जाय ते कोर जाय तू दीस लायट दिनाका पूण कंज्युमराक कंपेन्सेशन दी एक एश्युरन्स दी आनी सगळे हुशार. आमची जी कॅपॅसिटी आसा ती 870 मेगावॅट आसा. आयका आमकां 870 मेगावॅट हें घेवं शकता. आतां तनमार आयिल्ल्यान आमकां आनी 1200 मेळूंक शकता वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान. दुसरी बाजू बाब विन्सी सांगता पळय ते कितलेंय करपा जाता पूण ताणें त्याच प्रमाणे ताणें सांगचें की बाकीची कनेक्शन तें करता जाल्यार सगळ्यांची कनेक्शनां काडची पडटलीं आमकां जे पयशे पे करना जाल्यार. तांचें कितें करपाचें तें ठरया आनी मागीर या म्हजे कडेन. कितें घुसपायत तूं आतां? हांव घुसपायना हांव खरें उलयतां. कितें म्हणटा तुगे संस्कृत 3 म्हयन्याचे जर पयशे भरून आहा जाल्यार ताची कनेक्शनां काडची पडटलीं म्हाका. एक वर्स कनेक्शन वाड्या लोकां जरी तर लायट ना तेजे पयशे म्हाजे कितल्यो इंडस्ट्री आसा आमकां टायमार पेमेंट करना आमी ताका 3 इंडस्ट्रीचे उलयता आमी कॉम्पेन्सेशन तुगे गांवांत लायट ना तेंगे पयशे काडनाका. सगळ्यांनी सारकी बिलां जे कोण पे करता
तांकां कितें हेल्प करूं शकता ते आमी करता हेल्प नाका पूण जे मनीस बिना पे करना थंय आमी लाईट गेले पैसे लाईट वचतात ते वाड्या लाईट गेली जाल्यार ते वाड्या लोकांक तेजी बिल येवपाची तेज भाशेन आमकां कांयच लागू एश्युरन्स जाय कांयच नाका सगळे प्रश्न आमी आन्सर केल्या प्रत्येकान लोकांचे आमचे अभिनंदन केला प्रत्येकान हे जे एश्युरन्स आसा आनी मातशें चड काम केलें तर हे एश्युरन्स दिवया. येस आता जिल्ल्या वळेप्रमाणे 8 A B C D E F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 फुडें कपास सुटणे सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. कपास सुटोवण्यो नामंजूर जाले. आता वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. मागणी क्रमांक 76 आनी 86 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयकां. The Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Conditions of Services Bill 2025. आता तांच्यो मंत्र्यात श्रम आणि रोजगार मंत्र्यान सभागृहात The Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Yes. I request for leave to move the motion to introduce Bill number 36 of 2025, the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Conditions of Service Bill 2025. प्रश्न असो आसा the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. The Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 सभागृहात मांडला. आता श्री आतंचो मंत्रात मान्य महसूल मंत्र्यान सभागृहात द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 39 of 2025, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचे म्हणणे विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मांडचें. Yes, sir, I introduce the bill. The Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 सभागृहात मांडला. The Go आता श्री अंतर्गत मंत्र्यान श्री वसूल मंत्र्यान the Goa Regulation of Unauthorized Construction Amendment Bill 2025 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 40 of 2025, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2025. प्रश्न असा आसा the Goa Regulation of Unauthorized Construction Amendment Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आनी मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa Regulation of Unauthorized Construction Amendment Bill 2025 सभागृहात मांडला.
माननीय श्री विश्वजित राणे शहर आणि नगर विकास मंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 32 of 2025, the Goa Tax and Infrastructure Amendment Bill 2025 to be taken into consideration. प्रश्न आसा तो विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Can you explain? Yes. Let him explain. Because this is only subsection 5 of section 3 of the above act, basically the infrastructure tax. 50%. Infrastructure tax that used to be paid initially is now, 50% is taken now. We are promising in budget. It was assurance given by Honorable Chief Minister in the budget. क्रेडाचे कायदो इंडिव्हिज्युअली कोणाक ना क्रेडाचे रिप्रेझेंटेशन आशिल्ले क्रेडाचे रिप्रेझेंटेशन आशिल्ले आनी त्यांनी रिक्वेस्ट केल्ले that you instead of taking 100% you take 50% initially and 50% before occupancy. Ease of doing the business. हीज कसो जालो स्पीकर सर दोन इशू आहा. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणटा कित्याक हाडिल्लो? इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स हाडिल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड करपाक. आतां हे कितें करतात? इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतात मागीर तुजो ट्रान्सफॉर्मर तूं हाड म्हणटा आनी कितें तूं हाड. हे सगळें तुमी एक्स्ट्रा लोड घालीत आहा. मागीर सगळ्या कडेन तुमची हे आहा स्लॅब आहा. ते स्लॅब बी सगळें पळोवन तांकां ते क्रेडाक नाका जाता ते म्हणटा अर्द आतां दिता अर्द मागीर दिता कंप्लीट जातकच. अशें सारांश असो तो. Because the explanation it's basically to divide the infrastructure tax into two parts, before occupancy and initially when it's taken. So will there be any change in the assessment of the rate? Determination will be the same? ना तो फक्त दोन इन्स्टॉलमेंट One installment. Same. Nothing. We need two No installments. exemption, no. 50-50. तुमची मरे माझी स्पीकर सर म्हाका दिसता हांची रेट चड जाल्या. स्पीडरान अशें केन्ना मागूंकूच नासलें. आतां कित्याक मागलें? हांव एक एग्जांपल मांडपाचो दिता. स्पीकर सर हांव एक एग्जांपल मांडपाचो दिता. फॉर एग्जांपल DLF ज्या इन रेस मागोस they got the technical clearance in 1996 and infrastructure and paid infrastructure tax in 1996 1 lakh rupee. Those cars are now sold for 50 crores. Where is going individual case? Why I'm telling you? ना ही जी रेट तुम्हाला फिक्स करताय 15 वर्सांनी ते कंप्लीट जातले. स्पीकर सर How are we going to give a justification? How are we going to give justification? I think point मांडपा म्हाका let me talk. You all can always say that it is valid or not valid. I think give me a chance to talk. Private university and biodegradable bill. Just one clarification. I just want one clarification. By making 50% in two installments, 50 and 50, how does that benefit the government? Because right now the government is getting full amount, 100%. How does it benefit? मागीर तू आन्सर. स्पीकर सर हे पळय बिल हाडलां हे म्हज्या खात्यान दीस हेल्प्स द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री which employs largest number of people in the state of Goa. आज साधारण एक मनीस घर बांदपाक गेलो जाग्याचेर पिकास मारचे पयलीं ताका सगळे पयशे भरचे पडटा. तूं PDA वच PDAचें लायसन्स डेव्हलपमेंट फी, इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्युनिसिपालिटी वच पंचायती वच तांच्यो फी भर, कन्वर्जनाक वच कन्वर्जन फी भर, लेबर आसा तें भर आनी मागीर पिकास मार. म्हणजे कितले पयशे भरचे पडटा. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स पळय आहा हो सपोज तेन्ना जो पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लायलो दॅट टायम आय वॉज ऑल्सो द पार्ट ऑफ दीस हाऊस. इंटेन्शन वॉज that infrastructure will be made available to the people who construct. ते मागीर जालेत ना. हांगा असेंब्लीक रिकॉर्डाचेर आसा. The then chief minister said that we'll prepare a scheme and try to help as provided in the act. Infrastructure taxaचो तो act आसा तुम्ही जर प्रोवाइड केल्ल्या. Anyway, this is a good step. Budgetak provide केल्लें आशिल्लें. आणि I think at least लोकांक रिलीफ मेळटली. 50% डेव्हलपमेंट परमिशन जालें 50% भरपाचे कंप्लीशन जातकीर 50%. पिकास मारचे पयलीं तुम्ही सगळे पयशे भरा म्हणटा. पिकास कसो मारप लोकांनी बांदप कशें करपास. आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. एक आम्ही एक प्रोविजन एक हे हाडिल्ले मदीं की गोंयकारांची घराक इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लावप ना इफ इट 500 मिटर हे आमी मदीं हाडिल्ले. ताजेर कितें तरी लॉ डिपार्टमेंटाक गेले आनी ते उरले.
आता हातून बिल्डरांक फायदो जाता नो डाऊट बिल्डरांक फायदो जाता कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज एम्प्लॉयमेंट आहा गोंयकार बिल्डर आहा तो इश्यू स्पीकर सर सगळ्यात व्हडले बिल्डर आहा ते भायले गोंयचे न्ही आनी ताचे पयशे भरपूर आहा ते बाब विजय सरदेसायन सांगलेले आसा मुख्यमंत्रीन जेन्ना एश्युरन्स हावजान दिले आनी हे नवो कायदो मुख्यमंत्री हाडपाचे जे गोंयकाराक तेजो फायदो जातलो आनी ह्या बिलाचे सांगना आमी नवीन हाडटा जो गावात घर बांदतलो पळय न्ही ताका सगळे इज करून गावात घर बांदपाक परमिशन ताका आमी दिता पंचायत एरियेन घर करून दिता इतले थोडामध्ये इतले न्ही करून दिता सर आमी एक हे हाडिल्ले लॉ डिपार्टमेंटा कडेन तुजें बिल गेला आसतलें हांव मंत्री आसतना हाडिल्लें की गोंयकार म्हणून जर तूं प्रूव करता म्हळ्यार ग्रँडफादर तो ओरिजीन म्हणटा पळय तें दाखयलें जाल्यार 500 मीटर प्लॉट आसलो आनी तुजें जर घर आहा सिंगल फॅमिली ड्वेलिंग तें तुका इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स झिरो आसतलो स्पीकर सर आत्ता आम्ही जे हाडला पळय न्ही 1972च्या पयलीं सनद दिली आणि 1972च्या पयलीं घर रेग्युलरायज म्हटलं आता आमची फुडली स्टेप जी आहा पळय न्हू ती तीच आसा तूं मोडून घर बांदतलो आसत किंवा गांवान घर बांदतलो आसत ताच्या खातीर जे आहा पळय न्हू तें नवीन बील जे आसा तेच वेगळें तें नवीन बील आमी हाडटा तें करता येस प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात शार नगर नियोजन मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो येस Bill, sir, I request to move the bill number 32 of 2025, the Goa Tax of Infrastructure Amendment Bill of 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा टॅक्स 1 इन्फ्रास्ट्रक्चर अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जाल्यात Yes. This next bill which is coming, I had requested you on Friday, keep it on Wednesday. I said Wednesday, okay म्हणला पण आज येयले ते स्पीकर सर अजून आमची बिलां पास जावपाची आहा ताच्या खातीर आमी आयज हाडला तू वय म्हणले त्या दिसा आमी काय वाचना न्ही तुम्ही शेनवार आणि आयतार 2 दीस सांगला रात ना म्हण आज तू वय म्हणले त्या दिसा बुधवार हाड की जाता आम्ही परत आता ऑलरेडी 2 बिलां पास करची पडटली आजचे तांकां टायम दिवया गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बिल 2025 डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री विधेयक प्रस्ताव म्हणतो सर आय रिक्वेस्ट टू मूव दॅट बिल नंबर 37 ऑफ 2025 द गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल garbage control amended bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असा था विधेयक सर आप बिल एक्सप्लेन कर अमेंडमेंट मूव कर अमेंडमेंट मूव कर ऑफिशियली दिला अमेंडमेंट स्पीकर सर यस अमेंडमेंट मूव करा correction speaker sir as part of the amendment correction in section 2AD after the phrase 50 kg add the phrase per day in clause number 2 and the amendment to section 6 in the section 5C at line 22 of page 5 the phrase concerned police of respective police station be deleted and replaced by the phrase police station concerned and at line 29 of page 5 substitute the phrase permanently suspended to the word cancelled in clause 6. Yes. आता विधेयकात कलम एक मिनिट विधेयक कलम सभागृहात सादर करता विधेयकात दुरुस्ती आसात निलेश काब्राल हांणी दुरुस्त्यो मांडल्यो दुरुस्त्यो सभागृहात मुखार आसात Because sir, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996 was enacted and published in the official gazette serial number 1, number 50, dated 19/3/1997. The Goa State Pollution Control Board is responsible for regulating the various types of waste, including recyclable, non-recyclable, and flammable materials generated from the industries and establishment. Numerous complaints of the illegal dumping and disposal are received. So, also the accidents are being reported in the scrapyard, collecting the industrial as well as other waste. The board grants a consent and authorizations under the various environmental laws and regulations, including under the provisions of the Water and Air Act. To enhance the regulations of the non-biodegradable waste and to monitor the and compliances, the board is being empowered by the proposed amendment to the Act
to establish an online platform where all the industries and establishment bulk waste generators generates 50 kg per day or more non-biodegradable waste as well as the waste collector, reusers, recyclers and waste disposing facilities will have to register on the said online portal for transportation, storage, reuse, recycling and disposal of the said waste. This digital platform will bring about a transparency and accountability with regards to handling non-biodegradable waste as well as ensure the safe storage of waste. The amendment in the Act provides for mandatory registration for the waste generator with the Goa State Pollution Control Board and provide power to Goa State Pollution Control Board to regulate and monitor the storage, transportations, recycling, reuse and disposal of waste. Second, empowers the Goa State Pollution Control Board to register generators, waste collectors, recyclers and co-processor of non-biodegradable waste. Third, during the last legislative assembly sessions and it was discussed to levy the penalty on the vehicle utilized for the unauthorized dumping of waste causing pollution of soil, contamination of the groundwater, surface water, soil and land. The amendment in the Act will give the power to the police official to impound the vehicle used for the legal dumping of waste with the suspension of license for 1 month and a fine of ₹25,000. 3 months of the second offence with a fine of 50,000 and 6 months of the third offence and a fine of 1 lakh. For offence thereafter, the license of the vehicle shall be cancelled. Amendment to the schedule of the Act, including the additional types of non-biodegradable waste and that are generated in the industry and establishment. Correction in the section 2 and includes the phase 50 kg per day, and in section 5C it is an substitutions of the phase. It is an concrete police station with the phrase of the police station concerned in the bill. Hence the amendment is the proposed and the amendment is the mentioned in the bill number 37 of the 2025. Because just one part, substitution of section 5 padega. In section 5 under subsection 2, it is provided that the bulk waste generator, waste collector, recycler, co-processor to register themselves on an online portal of Goa State Pollution Control Board for carrying out disposal of waste and will have the authorization of this board. Under the substitution guideline of section 5A, in this proposed 5A, only penalty has been retained. However, the punishment with imprisonment for the second offence provided earlier in the existing provision is dropped. Penalty imprisonment imprisonment, by this there is no deterrent effect on the offender. Call to me then. Imprisonment imprisonment is the main deterrent, no? Binay mo ite 5,000 आहे ते 25,000 केला ite because in B5A there is increase of fine from 2,000 to Decriminalized. अरे काबराली एक्सप्लेन किती अरे हा मुगे काबार झाला काबार Under decriminalizationच्या अंडर काढला. इम्प्रिझनमेंट मोठे आजकाल डिक्रिमिनलायझेशनच्या अंडर इम्प्रिझनमेंट जो असा पयनी हे काढलेले असा सगळीकडे काढले सगळ्या बिलांचे इनोज Only one thing. Otherwise, in principle, this is good, even especially to penalize those who are throwing the bags and things in the drain. This is a very good thing. And we had also asked for that, we had demanded that. One thing which I want to just point out in 5C, that amendment which Nilesh Cabral has brought, 5C. Only I would suggest the shall be impounded by the concerned police. I think the word missed there was officer. It can't be by the concerned police station. Police station is a non-entity. Whoever the officer is, It should be police officer. Not a police station can't attach your vehicle. It's a police officer who can attach your vehicle. Then only that one, you just have to put police officer, nothing more. but it is
it is there. Police officer. That's it, only It's thing. okay. Now, okay, Police station को attach Police किया station होगा, कहाँ है, different होगा. Police station is an in charge, is a police inspector, is No, an no, in no, charge. no, Speaker, sir, I will read it out what the amendment is. The vehicle utilized for dumping of the waste shall be impounded by the concerned police. It's written there. Then I have added only that phrase, police station concerned. Why the questions are not come, Speaker, sir? It is very clear. By the concerned police of respective police station, I have added police station concerned. What is wrong in that? Police. Police is there in front of that. No. You must know that. Speaker, sir, I'll tell one thing. Let us look at section 207, I'll just give you, 207 of the Motor Vehicles Act says that any vehicle can be impounded by a police officer or a motor vehicle inspector, authorized officer under motor vehicle, not by the transport department. It's not like that. I'm only correcting, so your law is correct. The thing is by the concerned police officer. And I'll tell you one more thing, I've not said the PI, because in the police station you can have a PI, you can have a PSI, you can have an ASI, anybody. Police. Concerned police officer of, the word got missed while typing it, I feel. By concerned police, just in the word, insert the word officer of respective police station, remaining is the same. Because it is police is written on that. Officer आपल्याला काय आहे ना, Speaker, I'll add, not required, you can put, no problem, Speaker, sir. In my amendment only you can put, Speaker, sir. Police officer घालूया आता police officer with that police officer word we are passing. Police officer घालणार आहे, हा बरं police officer of concerned police station. No problem. Police officer. स्पीकर सर एक पॉइंट ऍड करू स्पीकर सर आता खूपशे पॉइंट बरे आसा पण मेन जो आसा स्क्रॅप यार्ड इन्क्लूड स्क्रॅप यार्ड ते घेवना स्क्रॅप यार्डाचेर एक्शन जातली म्हणून वेस्ट कलेक्टर बाकीचे तुम्ही मेन्शन केला पण स्पेसिफिकली स्क्रॅप यार्ड म्हणून घालू ना तुम्ही असा नाही रे. अरे भितर असं आता पळय द बल्क वेस्ट वेस्ट कलेक्टर इटसेल्फ इज अ स्क्रॅप यार्ड आणि तो वेस्ट कलेक्ट करता त्याला सेपरेट स्क्रॅप यार्ड घालपाची गरज ना आणि तितून इट कम्स अंडर द कॅटेगरी ऑफ द वेस्ट कलेक्टर. आता तितून ऍड करता डॅमेजिंग एनवायरमेंट जो आसा पळय तो तितून पॉइंट ऍड करू ना कित्याक आता कितले स्क्रॅप यार्ड तुम्ही पळयला शेतांनी बीन आसा नाही तो ऍड करून म्हणजे आम्ही त्याका पयली रजिस्टर करून घेता आणि ही वॉन्ट्स टू फॉलो द नॉर्म्स ऑफ द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. रजिस्टर जाले जाल्यार फाल्यां तो हे तर तुका सांगता हांव कारण तो जेन्ना गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन रजिस्टर्ड जाता तितून जे सगळे नॉर्म्स ही वॉन्ट्स टू फॉलो एज पर द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा पण तू शेता पिड्ड्यार उदक पिड्ड्यार ताका करूंक मेळचें ना. ओके वन मोर थिंग जो फ्लायिंग स्क्वॉड आता तुम्ही पळयता बाकीचे एका फ्लायिंग स्क्वॉड आसा जो कलेक्टरा कडल्यान सो एकाय इम्प्लिमेंट करपाचे फ्लायिंग स्क्वॉडाचे कित्याक हांवें तुमकां लास्ट टायम केस दाखयल्ली की कशे गार्बेज डंप करता पुलिसां कडेन तशेंच इश्यू आसता पण फ्लायिंग स्क्वॉड डिप्लॉय कॉल केलो आम्ही पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पावर दिल्या जे वेस्ट जनरेट करता वेस्ट कलेक्ट करता म्हणजे खंयच्याय इंडस्ट्रींतल्यान जेन्ना वेस्ट जनरेट जाता पळय न्ही तेकाच पयलो रजिस्टर जावपाक जाय. ना आम्ही हांव कितें म्हणटा फ्लायिंग स्क्वॉड कॉलिंग नंबर आम्ही दोन कडल्यान कंट्रोल करता एक थ्रू अवर वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आणि दुसरे थ्रू द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. आम्ही एम्पॅनलमेंट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान थंयसरूय केला सो दॅट म्युनिसिपालिटी पंचायती कमिंग अंडर देर. आता इंडस्ट्रीतले इन फ्युचर दोज हू आर द एम्पॅनल विथ द वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आणि विथ द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्या दोन्ही कडल्यान तांकां मॉनिटर जातले. हांगा वेगळो गरज ना म्हणजे एक सुद्धा इंडस्ट्री किंवा एक सुद्धा कॉन्ट्रॅक्टर एक सुद्धा कलेक्टर वो अनरजिस्टर्ड उरचो ना. So that we can monitor through both the organization, through the pollution control board and the waste management corporation. That is okay. But Yes. I would say flying squad should be included so that कितें call गेलो Flying squad वेगळी गरज ना. स्पीकर सर कितें जाता flying squad डायरेक्ट TCP जो flying squad तो TCP जो 100 नंबर मध्ये एका flying squad म्हणून 102 which Nilesh Cabral bought, I think that can be kept of cancelled instead of suspended. They cancel mulla instead of suspended, that can be accepted. Which you have seen that word, last word uttarash, vehicle shall be permanent. Page number? No, page 5, the last uttarahat hai, suspended, Nilesh Cabral suggested cancelled, that can be accepted. No, that has to be accepted. Yeah, it should be cancelled. Because sir, माझे अनेक आसा ऍक्च्युअली तेका दृष्टी ना बिलाक पण माझे लँग्वेज करेक्शन माझे ऑनरेबल चेअरमन स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन रिझन्सा भितर जे प्रोवाइड फॉर बदलले फक्त प्रोवाइड्स फॉर माझे ते इट इज नॉट इन द बिल
It is not for the part, it is for the कितें वाचता तेन्ना मातशें याद This आसुनी. part can be accepted, so I'm just pointing out that word can suspended should be substituted with the word cancelled, what he has said is provided. आनी एक रिक्वेस्ट आसली मेन रिक्वेस्ट आसली की पुलिसांक एक्शन घेवपाक जाय ते एवरी टायम कितें करता तांकां कोण तरी जाय विटनस जाय म्हणटा तेंच्यांनी कंप्लेन घालपाक सो पुलिसांक डायरेक्शन दिवपाची तेंच्यांनी एक्शन घेवची म्हणून एज पर आतां तुमी इन्क्लूड केल्लोच आसा सो ते इज Because हो अमेंडमेंट पास केल्या उपरांत आमी नोटिफिकेशन हेजो प्रोसिजर कसो यूज करपाचो पळय न्ही हो एकदा नोटिफिकेशन काडटा सो दॅट सगळ्या जाणांक पावर्स ज्यो आहा पळय तेंच्यो पावर्स कळटल्यो सो दिस बिल कॅन बी पास येस प्रश्न असो आसा कलम 2 दुरुस्त्यो सहित 3, 4, 5 आणि कलम 7 दुरुस्ते सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. कलम 2 कलम 3 कलम सहित कलम 3, 4, 5 कलम 6 दुरुस्ते सहित कलम 7 कलम अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. Sir, I request to move that bill number 37 of 2025, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचे का की नाही जाका पुढे येस With amended. विथ अमेंडेड. Speaker, sir, bill be passed with amended. With amendment. Proposed by Nilesh Kaplan. येस कलम 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो 7 विधेयकाचे भाग जाल्यात. येस एज अमेंडेड. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचे जाका मान्य आसात आणि हय म्हणचे हय जाका मान्य नात आणि ना म्हणचे हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें द गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बिल दुरुस्ती सहित मान्य जाला. द गोवा पब्लिक युनिव्हर्सिटी बिल 2025 डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्र्यान शिक्षण मंत्र्यान विधेयक पास करूया आता मागीर बिल आमकां एकूच बिल I explain. Sir, I request to move that bill number 34 of 2025, the Goa Public University Bill 2025 be taken into consideration. Speaker sir, our bill explain karta. Under National Education, reason for introducing and passing of the Goa Public University Bill 2025. Under National Education Policy NEP 2020, the UGC guideline for transforming the higher education institute into the multidisciplinary institution, September 2022, envisaged the following 3 options for the higher education institution as the affiliation system to university shall be discontinued by 2035. So that becoming the degree awarding multidisciplinary autonomous institution, becoming the constituent part of the Goa University and thorough collaboration through collaborations with the nearby colleges forming a cluster colleges. The bill seeks to provide the third option to the management of the existing government and government aided colleges in Goa to come to an agreement for the formation of cluster colleges, which will be established as a public university of a cluster of colleges existing in Goa through the Gazette notification. This bill seeks to be the umbrella legislation for such public universities. The bill seeks to implement the goal of the National Education Policy 2020, including the multidisciplinary education, imparting quality and industry-relevant world-class higher education, for transforming the higher education institutions into the multidisciplinary institutions. The object, powers, functions, officers, authorities and functioning of the public universities so established shall be in accordance with the UGC regulations. The bill seeks to ensure a smooth transition of the existing colleges from the college status to university status in terms of teaching and non-teaching staff, student assets and liabilities disaffiliations. The bill shall not impact the Goa University Act 1984 as a special law. Speaker sir, अशा पद्धतीच्यो क्लस्टर युनिव्हर्सिटीज आतापर्यंत महाराष्ट्र आसतले, जम्मू काश्मीर आसतले, श्रीनगर आसतले, अशा वेगवेगळे कडे अशा पद्धतीच्यो युनिव्हर्सिटीज ज्यो आसा ह्यो फॉर्म जाल्ल्यो आसा. जाल्यार हैदराबाद इन द नॅशनल कॉलेज युनिव्हर्सिटी,
Mumbai, Maharashtra, Dr. Homi Bhabha State University, Mumbai in Maharashtra, Cluster University, Kannur, Cluster University, Srinagar, Cluster University, Jammu, अशो वेगवेगळे कडल्यो अकॉर्डिंग टू द NEP हाका धरून ह्यो क्लस्टर युनिवर्सिटी फॉर्म जाल्ली आसा. आमकां NEP 2020 इम्प्लिमेंट जर करतले आसत जाल्यार त्यो युनिवर्सिटी फॉर्म करपाक हे बिल आतां पास करप गरजेचें आसा. कारण हातूंतल्यान म्हणजे गोंयांत we are thinking at least minimum 2 clusters should be formed, one in the north, one in the south, and nearby rest all the Goa University will be the remain as the university. आणि ताज्या उपरांत ह्यो ज्यो युनिवर्सिटी बाकीच्यो कॉलेजीस ज्यो आसा जेका ज्या कॉलेजी कडेन हांगासर कोणाकूच प्रेशरायज आसचेना, कोणूच फोर्सफुली आसचेना, जेका गोवा युनिवर्सिटीच्या एफिलिएशनाक रावपाचो आसा, ही should be remain at a Goa University. Those who want to combine together, the government will give them the fully support to form these clusters. त्या खातीर those who are coming in the north at one cluster, they will forming the one cluster. आणि आमकां आमी जे म्हणटा की नवीन इन फ्युचर म्हणजे इंडस्ट्री रेडी यूथ जावपा खातीर अशा पद्दतीच्या क्लस्टर युनिवर्सिटी अकॉर्डिंग टू म्हणजे टायम टू टायम आमी ज्या पद्दतीन डिग्रीज डिप्लोमा हे सगळे दिवपा खातीर ही नवीन पब्लीक गोवा पब्लीक युनिवर्सिटी बिल 2025 हे पास करप हे गरजेचें आसा. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जाल्यार विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव. स्पीकर सर, आता क्लस्टर म्हणटा तूं कितें? बेसिकली क्लस्टर नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा दोन क्लस्टर आसचे हाचे तुजे विचार. वॉट इज द फ्युचर ऑफ गोवा युनिवर्सिटी? हातून अशें जावंक शकता की गोवा युनिवर्सिटीक जे स्टुडंट्स अटॅच्ड आहा ते डिटॅच जातले. सो युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी जी आहा ती विकन जातली. ही विकन करपाक कितें फायदो आहा? म्हाका समजना वॉट इज द मिनींग ऑफ क्लस्टर, वॉट इज द क्लस्टर एक्चुअली, अँड वॉट इज द इंटेंशन बिहाइंड द क्लस्टर? स्पीकर सर, हांवें जशें सांगलां की न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी गोवा युनिवर्सिटी खंयसरूच विकत करिना. नवीन ज्या कॉलेजीक गोवा युनिवर्सिटी कडेन एफिलेटेड रावपाच्यो आसा त्यो गोवा युनिवर्सिटी कडेन एफिलेटेड रावतल्यो. स्पीकर सर, आता ऑटोनॉमस इन्स्टिट्यूशन्स फॉर्म जावपाक लागलेली आसा जेका ऑटोनॉमी मेळपाक लागलेली आसा. आणि इन फ्युचर म्हणजे अशा पद्दतीची जी इन्स्टिट्यूशन्स एकी कडेन आयली आणि जाल्यार हेंचे क्लस्टर्स जे आसा पळय न्ही हे क्लस्टर्स रेडी जातले. आमी जेन्ना म्हटलां की आत्ताच्या घडीक आमी जेका म्हणटा की फॉर एग्जाम्पल म्हणजे इंजिनियरिंग कॉलेजीस ऑल टुगेदर इफ दे कम एज अ क्लोजर, ह्याची पॉलिसीज टील नाव इट इज नॉट फायनलायज, पण हे बिल पास करून इन फ्युचर रेडी आमकां अशा पद्दतीचे क्लस्टर्स करपाक रेडी जाता. म्हणून हांवें म्हटलां की जेंका एफिलिएशन गोवा युनिवर्सिटी कडेन जेंचे आसा तांचे एफिलिएशन गोवा युनिवर्सिटी कडले कट जावचे ना, ते गोवा युनिवर्सिटी कडेन एफिलिएशनाचो इश्यू न्ही. एक सिमिलर कोर्स जर स्टार्ट केलो तोच बायोटेक्नॉलॉजी कोर्स गोवा युनिवर्सिटी कडेन आहा, नवी क्लस्टर फॉर्म जाता तोय बायोटेक्नॉलॉजी करता. गोवा युनिवर्सिटीन येवपाचे लोक कमी जातले, कमी जातले. स्पीकर सर, क्लस्टर युनिवर्सिटी सुरू करता आसतना व्हॉट इज द पर्पज? स्पीकर सर, क्लस्टर युनिवर्सिटी सुरू करता आसतना हातूंतल्यान नवीन कोर्सीस सुरू जावचे, दिस इज अ इंटेंशन. आसा ते कोर्सीस सुरू जावचे ना हाजेरूय बी ते घाल, तशें जाल्यार ते बिलान घाल की जे गोवा युनिवर्सिटीन कोर्स आहा ते तूं एलाव करचो ना म्हणून. स्पीकर सर, स्पेसिफाय दॅट. हे बिलांत घालपाची गरज ना. ना स्पीकर सर, आता ऑलरेडी तुम्ही प्रायव्हेट युनिवर्सिटी हाडल्यो, प्रायव्हेट युनिवर्सिटीनूय लोक वचून गोवा युनिवर्सिटीकूच एफेक्ट जातले. सो बेसिकली वी आर विकनिंग द प्रिन्सिपल युनिवर्सिटी 100% वी आर विकनिंग इट. ना जाल्यार what is the purpose of having so many educational institutions? No. Autonomy. See, autonomy is what? When Chogle started in Chogle College, autonomous thing. The idea was courses which are not there elsewhere. Here there is no specification. You will start the same course. स्पीकर सर, आम्ही तेका तेच सांगता आता जे इन फ्युचर म्हणजे आफ्टर 2035 जे ट्रेडिशनल कोर्सीस जे आसा पळय न्ही हे ट्रेडिशनल कोर्सीस उरचे ना. आता आमी पळयता BVOC सारकिलो नवीन कोर्स इंट्रोड्यूस जाल्लो आसा बॅचलर इन वोकेशनल, की हे कोर्सीस ह्या हातूंतल्यान ग्रॅज्युएशन स्ट्रीम भायर येवपाक लागले आसा. पयलीं BBA नाशिल्ली, आता BBA आयली. आता रिसेंटली इवन दो द डेम्पे कॉलेज हॅज स्टार्टेड विथ बीन आपल्या टुरिझम मॅनेजमेंट हॉस्पिटॅलिटी कोर्स, तांच्यांनी नवीन डिग्री कोर्स सुरवात केलो. सो अशा पद्दतीचे म्हणजे आता आमी जेका म्हणटा की फ्युचर खंयच्या कोर्सीसाक आसा, जॉब ओरिएंटेड खंयसर आसा,
किंवा वॉट इज द नेक्स्ट फ्युचर हेच्या खातीर इनोव्हेशन जायत आसा आनी त्या खातीर अशा पद्दतीचे कोर्सीस जे आसा ह्यो जेन्ना कॉलेजीस सुरू जातल्यो तेन्ना त्या अशा क्लस्टर युनिव्हर्सिटींतल्यान नवीन कोर्सीस सुरू जातले. अदरवायज आमी ट्रेडिशनली BA, BCom, BSc, MSc, MCom हेच ट्रेडिशनली चालू उरतले. त्या खातीरूच ह्या पब्लीक युनिव्हर्सिटीची गरज आसा. इन फ्युचर म्हणजे वेरियस इन्स्टिट्यूशन्स जी आसा एट प्रेझेंट एफिलेटेड आसलेली फॉर दे कॅन आफ्टर ऑल दे कॅन कंबायन हाजेर खंयसरूच बर्डन जो आसा एडिशनल बर्डन त्या कॉलेजींचेर येवचो ना. ना स्पीकर सर टार्गेट हा 2035. आज आम्ही अर्जंटली आता हे 11 वरांचेर रातची फास्ट स्पीड मारून आम्ही पास करतात टू क्रिएट मोर युनिव्हर्सिटीज इन गोवा. आता तातूंत स्पीकर सर फुडें हे पसून जर तुझे आमी एग्री जाले आनी तुमी बुलडोज पसून केलें जाल्यार फुडें पळय तुवें क्लॉज 18 तूं म्हणटा कितें की गव्हर्निंग बॉडी आसतली, एक्झिक्युटिव्ह कावन्सील आसतलें, एकेडमीक कावन्सील आसतलें आनी फायनान्स कमिटी आसतली. स्पीकर सर युनिव्हर्सिटीन हांव आशिल्लो एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाचो मेंबर बाय बींग इलेक्टेड एज अ चेअरमॅन ऑफ द स्टुडंट्स युनिव्हर्सिटी कावन्सील. स्पीकर सर एक्झिक्युटिव्ह कावन्सील आसतना गव्हर्निंग बॉडी कित्याक आसूंक जाय? Where is the need for governing body when there is an executive council? Clause 18. Chapter 4, Clause 18. स्पीकर सर हांव तेज्या पयलीं ताका एक सांगता. इन फ्युचर आमी जे म्हणटा पळय NEPन एफिलिएशन हो प्रकार जो आहा पळय न्ही एफिलिएशन प्रकार कॅन्सल जातलो. दे वील बी अदरवायज मर्ज्ड इनटू द गोवा युनिव्हर्सिटी. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी धरून चल डॉन बॉस्को कॉलेज आसा. आता डॉन बॉस्को कॉलेजीक इंडिपेंडंट तिची कॉलेज म्हणून स्टेटस आसा. ती आता एफिलेटेड टू द गोवा युनिव्हर्सिटी आसा. फाल्यां सकाळी तिचे एफिलिएशन जेन्ना कॅन्सल जाले इट वील बी डायरेक्टली द कॉलेज ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी. एफिलिएशनाचें न्ही कॉलेज ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी तिचे एफिलिएशन वयतले तांकां डायरेक्टली जो आहा पळय न्ही म्हणजे त्या आता मॅनेजमेंटाक स्कोप आसा की बाबा आमी सगळ्यो कॉलेजी एके कडेन येवन आमची एफिलेटेड युनिव्हर्सिटी करप. आता आमच्यो सगळ्यो कॉलेजी एफिलेटेड आसा. NEPच्या इन फ्युचर हातूंतल्यान एफिलिएशन उरचें ना. डायरेक्ट बेसिकली आता प्रमोद सावंत ग्रुप आहा रोहन खवट्यानीक आनी एक ग्रुप करचो भितरलो तातूंत अशें जाता तें एक जे आहा अम्ब्रेला तूं मोडून धाकटे ग्रुप करून दिता आनी ते आमचे फ्युचर रेडी. स्पीकर सर तो ते प्रमोद सावंत आनी रोहन ते सांगत स्पीकर सर जर एफिलिएशन गेले जाल्यार इट वील बी द कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी हो स्टेटस आता एफिलेटेड कॉलेज आसा. इट वील बी द कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज उरता. कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज आनी एफिलिएटेड म्हणजे एफिलिएटेड म्हणजे आता तो सगळे रायट्स जे आसा त्या कॉलेजीच्या मॅनेजमेंटा कडेन आसा आणि इन फ्युचर तांचे रायट्स जे आसा पळय न्ही हे फाल्यां सकाळी गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन उरूं शकता. म्हणजे हांगासर कशें उरतले? हांगासर स्पीकर सर जेन्ना आमी क्लस्टर कॉलेज करता तेन्ना ताजेर होल मॅनेजमेंट जे आसा पळय न्ही त्यांचे मॅनेजमेंटाचे सगळे मेंबर्स दे वील बी द आता आमी कित्याक म्हणटा मागीर त्या कोणाक तरी हांगातलो हाडून घातलो थंयसलो हाडून घातलो ते क्लस्टर कॉलेजींनी ते उरचे ना. 10 कॉलेजी चान्सेलर कोण आसतलो ते युनिव्हर्सिटी? स्पीकर सर ज्यो 10 कॉलेजी एकीकडे येता ओके सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता. स्पीकर सर ज्यो 10 कॉलेजी एकीकडे येता तांचे मेंबर्स इच कॉलेजीचो मॅनेजमेंट मेंबर त्या 10 कॉलेजीच्या म्हणजे युनिव्हर्सिटीच्या बोर्डाचेर येतले. 10 कॉलेजीची युनिव्हर्सिटी आसता. ऑफकोर्स 10 कॉलेजीची युनिव्हर्सिटी आसतली त्यांचं सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन आसतलें त्या क्लस्टर युनिव्हर्सिटीचेर आणि गव्हर्नर वील बी द चान्सलर. म्हणटकूच तो भायलो हाडून जातात तेजे. हांगासर स्पीकर सर तुवें एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलान 33 मेंबर घाल्या. सर हांगासर एक्झिक्युटिव्ह इतक्यो कॉलेजी आसा त्या प्रत्येक कॉलेजीचो मेंबर वील बी द एक्झिक्युटिव्ह मेंबर. 10 कॉलेज आसले 33 मेंबर कित्याक? स्पीकर सर आता त्यो आमी कन्सिडर करून की गोंयांतल्यो जर एकंदर कॉलेजी पळयल्यो जर 2 क्लस्टर स्पीकर सर हे आता चड पळय मुखेलमंत्री सारको आता इतलो एक्सपर्ट जाल्लो भशेन हांगा उलयता आमकां कळना हे कोणे तुका एडवायस केला हे कितें हे नवेच जाता स्पीकर सर आनी कोण एज्युकेशनिस्ट आहा हांगा एकेडमिक कोण आहा सडनली एक युनिव्हर्सिटी नवी करपाक आयिल्ले कित्या खातीर हे आनी कितें वॉट इज द हांव सांगता परत एकदा आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020च्या अंतर्गत आमकां जर ही पॉलिसी फुडें व्हरपाक जाय आनी हायर एड्युकेशनांतलो एक स्टेप फुडें वचूंक जाय आसत जाल्यार आमकां ही क्लस्टर भुरग्याच्या हातून तुमच्यान करूंक जावंक ना. खंय फुडें उडयो मारतात तुमी एट प्रायमरी लेवल तुमी फेल जाल्ले आहात स्पीकर सर ते आमी इतले उलयले. सर हांव परत एकदा सांगता आमकां NEP हायर एड्युकेशनान इम्प्लिमेंट करता आसतना इन फ्युचर
म्हणजे फुडल्या 2 वर्सांक पुराय जर जातले आसत जाल्यार हे बिल आतां पास करप कारण आतां खंयसरूच आमी डिसकंटिन्युएशन ऑफ द स्टुडंट फ्रॉम द गोवा युनिवर्सिटी करिना इन फ्युचर रेडी करतलो आसत जाल्यार तेजो आतां प्लॅटफॉर्म रेडी करप हे गरजेचें आसा म्हणून हे बिल जे आहा पळय न्ही आतां पास करप हे गरजेचें आसा स्पीकर सर लेट मी कंप्लीट स्पीकर सर आमी हे करता आसतना आमी बऱ्याचशा कॉलेजीक म्हणजे इट इज ऑलमोस्ट 99% कॉलेजी कडेन आमी कन्सल्ट केला इन्क्लुडिंग द मायनॉरिटी कॉलेजीस आसा पळय न्ही तांच्या कडेन आमी कन्सल्ट केला सो ऑल द प्रिन्सिपल स्पीकर सर आमी ऑल द मॅनेजमेंट एंड द प्रिन्सिपल ऑफ ऑल कॉलेजीस वी हॅव कन्सल्टेड They are saying they want to break out from Goa University. स्पीकर सर they are ready to form the cluster universities they are ready to form Speaker sir, एक बरो कॉम्प्लिकेटेड कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जाता हांगा आता 11 वरांचेर रातचो आनी आमकां सांगतात की सगळे अकॅडमिशियन सगळ्यांनी हे एग्री जालां आता आमी आमदार आहात आमी खंयच आयकूंक ना असो कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जाता म्हणून इतले लिपून हो इंट्रोड्यूस जाता कसो म्हाका कळना हे स्पीकर सर स्पीकर लिपोन करिना आमी लिपोन करिना इट इज एन ओपन जे एड्युकेशनिस्ट आहा ह्या सगळ्यां कडेन हे डिस्कशन केल्लें आसा आमकां लिपोन करपाचो प्रश्नच ना आनी हे बिल तर गोंयच्या एड्युकेशनाच्या इतिहासा खातीर आसा गोंयच्या एड्युकेशनात NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना हे बिल महत्वाचें आसा Honorable Speaker, this public universities bill is, as rightly pointed out, will be the death knell of Goa University. Goa University will be finished. Secondly, what will be the fate of the colleges? You have provided in section 12 that the principal of the college, of the cluster college, can be appointed by the respective management of the cluster college with the approval of the Vice Chancellor, as per the procedure prescribed by statute. But at the same time, you are providing in section 34 that the teaching staff of cluster colleges will be deemed to be the staff of public university. Today, staff of colleges which are affiliated to Goa University continue to be their private employees. They are not the employees of Goa University. But today you are transferring them and making them university employees. Please think of this. Then non-teaching staff of cluster colleges, 35. You are making them also deemed to be staff of public university. So the questions which arise now is, what is the extent of management which is left in the hands of the private institutions? Only to appoint a principal? What about the appointment of staff and non-teaching staff? We have not kept this anything in their hands. If everything is transferred in the hands of the public university, then it will be only the public university which will appoint, remove, dismiss, except those who are appointed by these people earlier. That's what your provision is there. Provided that the terms and conditions in force at the time of commencement of the act relating to the teaching staff, including superannuation, removal or termination salaries and pension, except career advancement or promotion, shall continue to be in effect with matters, shall continue to be with the management of the colleges. That is all what is happening. So what about the new appointments? Can they make new appointments? There is no provision for it. Once it vests in the university, everything will be in the hands of the university. And finally, I will ask one thing. Two more things I have got. What about the rights of minorities? Because minorities have the right to select person of their choice. So how will that be protected? And finally, you make a statement that they have agreed to join the cluster. Yes, many institutes might have said, colleges might have said, we'll have a cluster. We are agreeable. But I don't know whether they were conveyed with this, anything in writing about a public university. Please understand the difference. At the time when NEP was being brought, there was supposed to be a consultation, but we know what a consultation was. Officers of the education department just went and gave lectures over there. Nobody was asked consent, nothing, and they came back and said everything is fine. So this, what kind of consent? Was this made, a paper was there made in public domain? No, even we are in a state of shock to see this bill. Speaker sir, आमी क्लस्टर युनिवर्सिटी जी फॉर्म करता आमी कोणाकूच हांगासर इम्पोज करिना. If they want to maintain with the Goa University in future, they can be with the Goa University at all. Those who are interested to join under the cluster, they can come and to which we are forming the cluster. It is under cluster. Speaker sir, दुसरी गजाल आत्ताच्या सिस्टमान म्हणजे मायनॉरिटीचे राइट्स
आणि मायनॉरिटीचे सिलेक्शन प्रोसेस त्या कॉलेजीन स्टाफ घेवपाचो हे प्रत्येक त्यांच्याच कडेन उरतले. जरी क्लस्टर युनिव्हर्सिटी फॉर्म जाली आसत जाल्यार क्लस्टर युनिव्हर्सिटी खातीर एडिशनली सपोर्ट जो दिवपाक जाय which will be the government is giving. Rest all those who are coming to form that cluster हे तांचे अपॉइंटमेंट्स त्यांचे राइट्स हे सगळे त्यांच्याच कडेन उरतले. स्पीकर सर हे इन डिटेलान हे लेजिस्लेचर तयार फॉर्म करच्या पयलीं हे तांकां सगळ्या जाणांक विश्वासान घेतला आणि त्यांच्या सगळ्यांकडे डिस्कस केला आणि हे तांकां सगळ्या जाणांक स्पीकर सर खबर आसा. म्हणूनच हांव म्हणटा की आमी खंयच्याच काही गडबडीन करूं ना. फाटले 2 महिने हे कंटिन्युअसली त्यांच्या बरोबर डिस्कशन आसतले. त्या खातीर वयल्यान हे मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूट्स जी आसा पळय न्ही मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूटांक सुद्दां म्हणजे सांगलेले आसा इन डिटेलान त्यांच्या बरोबर केला. ओके आमी इवन दो म्हणजे ज्यांच्यो कॉलेजीस आसात त्या मॅनेजमेंटा कडेन इवन दो MLAs पैकी ज्यांच्यो कॉलेजीस आसात तांच्याय मॅनेजमेंटा कडेन हे डिस्कस जाला की हाजी कितली आनी कशी गरज आहा ती. त्या खातीर आमी जे म्हणटा की आमकां इन फ्युचर हाजो जो म्हणजे एज अ गव्हर्मेंट कंट्रोल घेवतना उलट म्हाजें तर म्हणणें की क्लस्टर युनिव्हर्सिटी फॉर्म्स जाल्या उपरांत तांकां इंडिपेंडंटनेस जो आहा नवीन कोर्सीस सुरू करपाच्या बाबतीत किंवा इंडस्ट्री कडेन टायप करपाच्या बाबतीत तांकां आनीक रायट्स मेळटले आनीक चड. वयल्यान तांकां आमी चड इंडिपेंडन्स जो आहा ह्या क्लस्टर युनिव्हर्सिटीच्या थ्रू हे तांकां डिटेलान मेळटले हाजी हांव खात्री करता. I think Honorable Chief Minister may consider not rushing this bill through. We can go to a select committee and we can have a thorough discussion. Because there are all the issues, all the hurry, not watching the main committee done educational temple of education. ते तुम्ही मातशे स्टडी करपा जाय आमकां. स्टडी कोण दी सिलेक्ट In कमिटी principle, there is no opposition, only modalities we have to work We on. want to understand it न्ही अशें ताकतिकेन कित्याक करप. कितें जालें काबराल स्टार्ट करता युनिव्हर्सिटी स्पीकर सर हे पळय इन फ्युचर तांकां जर ह्या बिलान कितें इन फ्युचर अमेंडमेंट सजेस्ट Now, I will let the good इन फ्युचर हेजे रूलूय करपाचे आसा तेन्नाय बी आमी तू शिकून पास जालो तुका आनी कॉलेज वचपा नाका. See, it is an important thing. डिटेलान एक्सप्लेन केला बिल हे बिल पास करप ही गरज By the time you are implementing it, it takes time. Next assembly can bring it. Next assembly can bring it. See, there's no urgency in that. It's like not immediate you have to do it. Next assembly can bring the bill, no problem. Yes. Don't rush with it. Yeah, see, it's an, bring it next assembly hard. Next assembly. सोडलो जाल्यार कोणाकूच कांय धोको ना. एकलोच जाणा 2 जाणां ते भितर बसले ते जाणा आनी कोण काबराल जाणा कित्याक ही युनिव्हर्सिटी फोडटा ती आनी काबराल जाणा दिसता. काबराल एक आहा एजंट आनी कोण नको कोणा एकले समजूंक ना. It is एक चीफ मिनिस्टर एक काबराल आनी हे भितर बसले ते बरोवन धाडटा ते आनी कोणाक कांय समजूंक ना. अरे फॉरेन युनिव्हर्सिटी केली फ्रायडे म्हणटालो हे पळय आमकां ह्या बिलाचेर हांव परत एक सांगता आमकां ह्या बिलाचेर खंयसरूच म्हणजे वाद जाल्लो नाका. शिकूंक जाय न्ही. एक मिनिट सामकी ताकतिकेन एक मिनिट हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता दिस इज अ एड्युकेशन बिल हे कितें खंयच्या इंटरेस्टाचें बिल त्या खातीर तुका सांगलां. परत तुमकां जर म्हणजे आतां तूं फ्रायडे म्हणटालो म्हणून म्हणटा तुका पण आमकां हे बिल ह्या सेशनान पास करपाक Now, by next session, whatever it is. जाय. नेक्स्ट सेशन नाका चडांत दादा बाबूश तूं उलो नाका मदीं. तुमचे एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन भायर काडचें पडटलें. युनिव्हर्सिटीचे 2 कुडके वता तुमकां कितें क्वॉलिफिकेशन आहा कोण हे स्पीकर सर तुम्ही उरपाक परत एकदा विजय परत एकदा let's discuss on this at least on, if not select committee, let's on Friday. Friday. we will discuss. We want this to be in public. माझे काही आमकां एक्सपर्ट सांगपी तुमकां
माझी काय तयारी ना म्हाका माझे म्हणणे आसा एक मिनिट स्पीकर सर आम्ही फ्रायडे डिस्कशनाक तयार आहा बट वी वॉन्ट टू इन दिस सेशन वी आर रेडी टू डिस्कशन फ्रायडे घेऊया फ्रायडे घेऊया अशें जावचें ना परत फ्रायडे ते तुका दितात पळय तसले आमी घेवन I think it looks like Cabral is the author of the bill. I don't आम्ही फ्रायडे घेऊया काय हरकत वी आर रेडी या बिल्लाचे फ्रायडे डिटेल डिस्कशन जातले सभागृह आमकां आज कामकाज काट नाशिल्लो सभागृह मंगळार 5 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.